आम गोंया हें करूं जाता विदाउट फॉर प्लेस बिकॉज सिक्कीम हॅज गिवन अ मॅन्डेट दॅट ऑल टुरिस्ट व्हेकल्स मस्ट कॅरी गार्बेज बॅग्स टू एंटर द स्टेट. सो गोंयांत आमच्यान हें करूं जाता. इट गिव्स अ पॉझिटीव वायब. पयलीं सर की वी आर वर्किंग टुवर्ड्स कीपिंग गोवा क्लीन. स्पीकर सर, आय थिंक दिस इज अ पॉयंट टू कन्सिडर. स्पीकर सर, आमगेलो जो टुरिजम कल्चर आहा इज हायली एडॅप्टेबल and connected to taxi drivers, to shack owners, small medium hoteliers, water sports, local vendors, असो रिंगताय ते. सो हेंक सगळ्यांक एक सिंगल विंडो सिस्टम करपा जाय. स्पीकर सर, दुसरें स्पीकर सर, हे जावन आहाय आमगेले काडीज हॉटेल टॅक्सी ड्रायव्हर्स जे आहाय शॅक ओनर्स आहाय, दे आर द हार्ट ऑफ आवर टुरिजम. हे काळीज आमगेले आनी आमगे काळजा जोरी तरी आमी जे ऑक्सिजन सप्लाय जाता तेका जोरी तरी आमी वीक दवरले स्पीकर सर, जाल्यार हें आख्खें घोगडेतोलें. स्पीकर सर, हें आमकां घोगड्यापा उगत लागपाना. स्पीकर सर, आमी आमगेले टॅक्सी ड्रायव्हरांगेलो जो कल्चर आहा स्पीकर सर, बोगोन आय कम फ्रॉम दी कोस्टल बेल्ट, आमगेले हॉटलांक स्टँड आहाय स्पीकर सर, ते हॉटलां स्टँडांकूच आहा ती भाशेनू करूं जाय. स्पीकर सर, हाव दे आर फॉलोइंग, दॅट इज what is the business which we have done. Speaker sir, and ते business hotel stand आणि hotel ते भाशेन हे टॅक्सी प्रमोशन कंटिन्यू करपा जाय. रेस्ट द होल ऑफ गोवा इज फ्री फॉर ऑल अदर एग्रिगेटर्स. सो हें आम प्रोटेक्ट करपा जाय, हो दोन दाम प्रोटेक्ट करपा जाय. स्पीकर सर, एज वी गो अहेड आय वूड लायक टू गिव अ ब्रीफ ऑन द टुरिजम बिल. स्पीकर सर, हे टुरिजम बिलाचेर हे पार्ट आणनाय, बट स्पीकर सर गरजेचें TTAG आमकां कोस्टल MLAs आनी सगळे स्टेक होल्डर्सां बराबर घेवन, कित्याक हे टुरिजमा बिलाचेर भरपूर प्रॉब्लम्स आहाय, भरपूर इश्यूज आहाय. हांवें सगळे इश्यूजांचे हांवें बरोवन दिलो. स्पीकर सर, होम स्टेयाचे क्लॅरिटी ना. स्पीकर सर, तेजे करेक्शन जावपा जाय. प्रोमोटर म्हणलो कोण? स्पीकर सर, प्रोमोटर म्हणलो एन इंडिविज्युअल हू इज ड्युली ऑथरायज्ड टू एक्ट ऑन बिहाफ ऑफ द ओनर थ्रू अ वॅलीड पावर ऑफ अटर्नी. आनी होमस्टे डेफिनेशन कितें सांगता स्पीकर सर, होमस्टे म्हणजे घरा ओनर रावपा जावो, सकयल राव या वयर राव, तेच घरां रावपा जावो, आनी तेन्ना तुज्यान तें होम स्टे करपा जाता. स्पीकर सर, हितू सगळें मिक्स जालें. स्पीकर सर, आनी हितू कितें जाता, कोणूय कोणा कडेन प्रोमोटर म्हूण चाय दिता आनी होम स्टे अंदर कॅटेगरी अंदर आपल्याक फ्लॅट दिता, रूम दिता. स्पीकर सर, आमकां जेन्युनली बिजनस वाडोवपा जाय. स्पीकर सर, मिनिस्टर हॅज बीन व्हेरी कायंड टू स्टार्ट दीज पॉलिसीज, बट हुंय काय आम घुसपोट जालो, कित्याक जो मनीस चोरी करूं सोदिता तो हुंच्यानूच कोता. स्पीकर सर, सो आमी आडावपा जाय. हे होम स्टेया जे होम स्टे करूं सोदताय तीच कॅटेगरी सारकी आमी प्रोटेक्ट करपा जाय, सो दॅट इट इज नॉट मिसयूज. स्पीकर सर, सो let us not misuse the policy. Speaker sir, and if the policy has not to be misused, आम सगळे स्टेक होल्डरांक बराबर घेवन आमी सगळ्यांनी उलोवन हे बिलाचे डिस्कशन करपाचें. स्पीकर सर, स्वदेश दर्शन स्कीम आतां म्हाका सद्दां आमगेलो मायकल बाब उलयल्लो. स्पीकर सर, ह्यो स्कीम हाडपाक गरजेच्यो. हो कॅपिटल आवटले इन्वेस्टमेंट हाडटो कोण? प्रोजेक्ट कोण दिर मूल. स्पीकर सर, हांव रेडी आहा. स्पीकर सर, प्रोजेक्ट कोण दिवपाक सदां म्हजी फकाण केले, हांव पायलट प्रोजेक्ट मागत म्हूण. स्पीकर सर, हांव रेडी आहा, टुरिजम मिनिस्टरा बरो हांव हेल्प कोता, पूण प्रोजेक्ट हाड बांदाल्यांत हांव दितां प्रोजेक्ट. स्पीकर सर, टुरिजम डिपार्टमेंट चोयलें जाल्यार स्पीकर सर आमी इव्हेंट कोण पयशे मोडटाय. रेव्हेन्यू रेसीट जोडपाक कितें केलां? स्पीकर सर, वॉट हॅव वी डन इन द लास्ट 5 years टू अर्न रेव्हेन्यू रेसीट्स? हें आमकां सांगचें स्पीकर सर मिनिस्टरान. आनी नेक्स्ट 10 years पयशे येवपाक टुरिजमांतल्यान तूं कितें करतलो हें गोंयांक चोवपा जाय. बिकॉज यू हॅव गॉट दॅट कॅपेबिलिटी. स्पीकर सर, आमगे मिनिस्टरा कडेन ती कॅपेसिटी आहा आनी तांकां लागून आमकां आनी चड उमेद येता की हो आसतना कॅपेसिटी आसतना कित्याक जायना ही कामां. सो म्हाका सदां गरज पडली जाल्यार दिल्ली वचपा जाय, दिल्ली या. स्पीकर सर, पूण कॅपिटल आवटले इन्वेस्टमेंट्स जावपा जाय. स्पीकर सर, हांव 2-3 प्रोजेक्ट प्रपोज करता. आय एम रेडी टू प्रिपेर वॉट एवर DPR यू वॉन्ट. वन इज केबल स्टे. स्पीकर सर, from our Orlim village, धाकटी village, revenue earning ना. So cable stay Orlim some commerce करपाचो. स्पीकर सर, right up to Mobor व्हरपाचो. Mobor is a beautiful intersection of Arabian Sea and River Sal. नॉस्ट्यार म्हणटाय थिंगा. स्पीकर सर, एसवानी व्यू हुंय मेळना केबल स्टेयाचे सन. ड्रोन घेवन तुमी चोयले जाल्यार स्पीकर सर ब्युटिफूल व्यू. सो ओर्लीम तुवें केबल स्टेयाचेर चडलो, वयल्यानसून गेलो मोबरार तुका दिसती पडलो. तेसोन एल्टनागे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेकाय फायट. स्पीकर सर, आनी थिंगसोन मागीर क्रुजागे कॉन्स्टिट्युएन्सी बाराडे खुरिसा सारको उंच दोंगरार थिंग गेलो. बाराडे हुर्साको पांय पडलो
आनी तूं मागीर देंवोन येयलो स्पीकर सर. आय थिंक दीस इज कॉल्ड कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंट स्पीकर सर. आय वूड वॉन्ट ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर टू प्लीज टेक दीस अप. लेट अस वर्क ऑन दीस प्रोजेक्ट. This will bring revenue for Goa. This will bring revenue for our villages of Orlim, Mobor, ते आटीन बेतूल आणि मागीर ते आटीन बाराडे हुस्ताकोर स्पीकर सर. A second is स्पीकर सर, let's do a floating market स्पीकर सर. बँकॉक थायलंड फ्लोटींग मार्केट आहे. आमगेले हारे बांदार ही पहिले दिगंबर बी जायत पाट सांगता आणि आल्बुकेर टायल्स नोडे वताले बोट घेवन वताले. चचिलूय जायत पाट सांगता स्पीकर सर. सो तेगेले एक विजन आहा, चचिलाले विजन आहा, आमगेले विजन आहा, दोगांगे विजन हे पार्टी मेळोन काम करया स्पीकर सर. सच अ सिनियर ऑपोजीट सायडी रिवर्स आला ऑपोजीट सायडी खारेबांदा कडेन दिगंबर कामत श्री दिगंबर कामतागे कॉन्स्टिट्युएन्सी दोगांयची काम करपाक जाय स्पीकर सर. आय वील टेक द इनिशिएटीव टू प्रिपेर द DPR. लेट अस प्रिपेर अ फ्लोटींग मार्केट. फ्लोटींग मार्केट करपाक थिंगा काम करया स्पीकर सर. वय वय लँड आहा सगळें आहा. WRD सोन PK पांडे RK पांडेन थिंग सांगलो आहा की रिटेनिंग वॉल बांदून सारकें करपा जाय. सो WRD सोन रिटेनिंग वॉल बांदया स्पीकर सर आनी टुरिजमा अंडर थिंग साफ दवरया आनी लेट अस पुट अप अ फ्लोटींग मार्केट स्पीकर सर. लेट अस गिव अ डेडलायन. हांव आसतना असेंब्लींत लेट अस पुट दीस प्रोजेक्ट स्पीकर सर. And this should be named as River Salkway speaker sir. This is what is I think going to be the vision to earn revenue receipts speaker sir. Speaker sir, Warka Peda Bridge मोडलो आहा. हांवें हेच सेशनान वार्का आनी एक धाकटी फूट ओवर ब्रिज मोडटो म्हूण सांगलोलें. हांव सांगोन 2 दिसान ब्रिज मोडली आनी ती व्हॉलीबॉल फेस्टिवल जितान हाडलो म्हूण आमकां ती ब्रिज करूं मेळ्ळी. आतां आनी एक ब्रिज आहा हांवें सांगल्या 2 वरां जालीं स्पीकर सर. माय ओनली रिक्वेस्ट नाव टू ऑनरेबल मिनिस्टर स्पीकर सर, ग्लास ब्रिज करची. लेट इट बी अ टुरिजम ब्रिज. तसली ग्लास ब्रिज तुगेली राजगीर बिहार गुगल केलें जाल्यार ग्लास ब्रिज आहा. ही 40 मिटरां ब्रिज पेडार वार्का म्हणटाय थिंगा. ब्रिज इज गॉन बॅड. सगलो बोर्ड माता लोक बिकॉज इट्स नॉट सेफ. लेट अस प्रपोज दीस ग्लास ब्रिज एट वार्का पेडार. इट विल ब्रिंग इन टुरिस्ट. इट विल क्रिएट अ रेवेन्यू फॉर द विलेज ऑफ वार्का एज वेल एज इट विल कम ऑन द टुरिजम स्पॉट ऑफ द कंट्री स्पीकर सर. स्पीकर सर, 14 एंट्रन्सीज आहे. 14 एंट्रन्सीज इन द बेनॉलिम कॉन्स्टिट्युएन्सी. 14 एक्सेसीस टू द बीच. सेल्फी पॉइंट्स इज द क्रेज स्पीकर सर. 14 एंट्रन्सीसाचे 14 सेल्फी पॉइंट्स दिवपाक पयशे दिवपाक जायना स्पीकर सर. म्हाका ह्या वर्साक ह्या बजेटान कितू पयशे पडले स्पीकर सर. एक म्हाका दिसना स्वदेश दर्शना गरज आहा. एक गोंयच्या दर्शनाचेर पुरो आमकां स्पीकर सर. 14 सेल्फी पॉइंट्स एट 14 लोकेशन्स ऑफ माय 14 एंट्रन्सीज टू द बीचीज ऑफ बेनॉलिम कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर. स्पीकर सर, सगळीं उलयलो हांवें. चेंजींग रूम्स जाय, शावर्स जाय एट एवरी बीच, वॉशरूम्स जाय, मागीर डिसेबल फ्रेंडली बीचीस जाय. म्हणजे टायल्स कितें घालपा जाय, लादी घालपा जायो ताकी आमच्यांनी एक व्हीलचेअर व्हरपा जाता. CCTV कॅमेराज जाय. वाडेर बिचार कितुल्यो पात लासोल्यो. कास्यान म्हणटाय तेगे पात लासोली, मिंगेल म्हणटाय तेगे पात लासोली. ते फिशरीज मिनिस्टराक पयशे दिवपा जायना पातींचे इन्शुरन्साची दुसरी गजाल. पूण CCTV कॅमेराचे कोण लाशिल्ली ती पात ती पूण सांबाळपा जावपा जाय. कितू तेम जाल स्पीकर सर. आमी फॉलो अप करीताय. वाय आर दीस CCTV कॅमेराज आर नॉट मेड ऑपरेशनल स्पीकर सर. स्पीकर सर, अ थर्ड एंड व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग इज फिशींग विलेज स्पीकर सर. केरला तूं पुवार म्हणटाय थिंग गेल जाल्यार फिशींग विलेज इज अर्निंग रेवेन्यू स्पीकर सर. आनी आमगे फिशींग विलेजी मोडू मोवनाय स्पीकर सर. कोलवा आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी फिशींग विलेज आहा. हुंपी आहाय, पात दोताय थिंगा, नेट शिंवताय, हारी सुकोवंक घाताय स्पीकर सर. आमगे मेल्टन, फिलीप, थॉमास एसो जायत जावं फिशरमॅन आहाय स्पीकर सर. बाणाल्या आमगे हिप्री आहा स्पीकर सर, फ्रँको आहा स्पीकर सर. हे सगळ्या स्पीकर सर हो नुस्त्याचो धंदो करपाक. पूण आमी हे टुरिजम कन्वर्ट कोनाय स्पीकर सर. पुवार जरी तर गेल जाल्यार केरला स्पीकर सर, इट इज एन आयडल मॉडल ऑफ रेवेन्यू अर्निंग थ्रू अ फिशींग विलेज. तेच भाशेन फ्लोटींग फिशींग विलेजीस आहाय स्पीकर सर. आमकोडे न्हंय आहा, आमकोडे दोयरो आहा, आमगे सगल्यो बोट पणजे चलय जाल्यार तुवें सगल्यो दोयरे आहाय. सो फ्लोटींग फिशींग विलेज ऑल्सो इज अ कॉन्सेप्ट स्पीकर सर वे टुरिस्ट कम टू सी. आनी धांजाय फ्लोटींग फिशींग विलेज म्हणली. लिंगशुई in Hainan province of China. You can Google and you can see amazing concepts because we should adopt this and I would want our Kolwa जे आमगे लोंगिनोको जाग आहा तेका फिशींग विलेज म्हणून प्रमोट करपाक. हांवें लायटी कनेक्शना लागून मागील स्पीकर सर डिपार्टमेंटाक हांव मागता आमको कॉपरेट करया, तांकां लायट दिया. देर इज पावर थेफ्ट हॅपनिंग ओवर देर. टू स्टॉप दीस पावर थेफ्ट, गिविंग देम a temporary electricity connection is a must.
NOC मागना काय NOC नासतना हें करया टेम्पररी कनेक्शन. आतां जुलया म्हयन्यात सुंगट पडपा आहाय, सोलार सुंगटां म्हणटाय ती, ते सोलार सुंगटां आतां पटलीं 18 तारीख सावन दोयरो आतां राफ आहा. सो आजसून ते मार्चा 31 आमकां गरज आसा स्पीकर सर. हें तुवें दिवचें, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा हातीन क्लियरन्स आहा आमकां, तुगे NOC गरज ना म्हूण क्लियरन्स दिवचें. सो तांकां तें टेम्पररी. सो पावर थेफ्टूय बंद जातलें स्पीकर सर, रेव्हेन्यू जनरेशनूय जातलें, आनी वी आर सपोर्टींग आवर फिशींग विलेजीस म्हूण ही मेसेजी वयतली स्पीकर सर. स्पीकर सर, टुरिजम ट्रॅव्हल मार्ट हें एक कॉन्सेप्ट गरजेचें. आमी आतां सगल्यांक भोंवोन धाडटाय. हांवें चोयल्लें आमगेलो कलीग एडवोकेट कालूस म्हणटालो की OSDन 1 कोटी मोडली. वय गरज आहा जाण जावपाक, कित्याक मोडली कितें तें मिनिस्टर आन्सर दितो तेका. पूण आम सगळे कडेन केलो परस वाय नॉट इनवायट एवरीबडी टू आवर डेस्टिनेशन हियर. वाय डोंट वी इनवायट ऑल दी इव्हेंट promoters, country tourism promoters to Goa and give them an access to all our small medium enterprise, small medium hotelers. धाकटीं जीं हॉटेलां आहाय, धाकटे रूम्स घराको आहाय, तांकां आमी एक्सेस दिवपा जाय हेंचे बरें. सो तांकां येवपा हिंगा. वाय डोंट वी डू दीस टुरिजम ट्रॅव्हल मार्ट स्पीकर सर. वी आर विलिंग इन Benaulim to host this travel tourism mart speaker sir. We in Benaulim are ready to host the tourism travel mart if the honorable minister is ready to get a tourism travel mart speaker sir. Speaker sir, tourism departmentan सांगलोलें की beaches clean दवरतलो, आनी हे beaches clean दवरपाक ऑलरेडी बिचां क्लीन करपाचो टेंडर चालू आसा स्पीकर सर. हो टेंडर जाता रिन्यू कोत म्हणून खबर ना स्पीकर सर. बीच डेड एंड आहे, डेड एंडाचेर साफ करपाची गरज आहा. बीच डेड एंड म्हणटाय ते कॉन्सेप्ट ऑफ क्लिनींग फर्स्ट टायम आय हॅड ब्रॉट इट इन दीस असेंब्ली स्पीकर सर इन 2022. हांव निवडून येयलो तेन्ना. कित्याक आमगे कोलवा डेड एंड आहा, बाणाल डेड एंड आहा, वाडेर डेड एंड आहा, कावेलोसीम डेड एंड आहा. एवरीवेअर वी हॅव डेड एंड्स अँड देर इज अ डिस्प्यूट हू वील क्लीन. सो आमकां एश्युरन्स दिल्ली की हें जातो म्हूण. आनी एज वॉट आय अंडरस्टँड गायलोलें, पूण तें खूंय पावलो स्पीकर सर. कित्याक जायना? आनी गायल जाल्यार ऑलरेडी न्यू टेंडर आउट जालें जाल्यार दे हॅव टू स्टार्ट. आनी टेंडर आउट जालें ना जाल्यार देखून एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टराक सांगो जाय स्पीकर सर. एंड एन एश्युरन्स दॅट एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्टर वील स्टार्ट क्लिनींग फ्रॉम नाव, इररेलेवंट whether the contract is renewed or no. कित्याक आतां 2 वर्सां आमकां जालीं स्पीकर सर. वी आर टॉकिंग अबाउट दीस, आनी दीस इज क्रिएटिंग अ बॅड इमेज अबाउट गोवा स्पीकर सर. सो आय थिंक we need to ensure that all our dead end roads are clean speaker sir, and we make sure that cleanliness is the key to our tourism. आमगे जर तर सगल्यो बिच्यो क्लीन आहाय, I think half the battle is done speaker sir. Speaker sir, the last thing is what I want to say is we are talking about lifeguards speaker sir. Lifeguards हांव जेन्ना चोयतालो तेंगे जे equipment आहाय, ते equipment design केल्ले म्हाका सदां speaker sir थोडी वर्स पयलीं. There is latest technology speaker sir. I think all these lifeguards needs to get adapted to the latest technology. They should have a radar with them at their life station to understand what is happening. They should have these equipments where now latest technology is to get a life buoy. Life buoy is come with remote control. These life buoys should be given to everybody. They should be trained speaker sir. And immediately if somebody is getting drowned, then immediate. And I मुल्लोले ki let us take a target of 0 deaths by drowning. Whether you go to take a selfie and drown or to जीव दिवपा drown करपाक, 0 deaths suppose. So 0 deaths can be achieved by putting these kind of remote control automated life buoys in place, because immediate it will go towards the survivor, to the victim who is getting drowned speaker sir. Speaker sir, saying on this I would like to go to demand number 20, printing and stationery speaker sir. Speaker sir, printing and stationery चोयल जाला speaker sir. आम डे टू डे बेसिसांक व्हडलें अशें गरज पडना, पूण स्पीकर सर डायरी एक दिताय आमकां डायरी, आनी आमकां कॅलेंडर दिताय. पूण ते डायरी वर्सा टायमार येनाय. त्यो टायमार येवपा जाता जाल्यार तुमी प्रयत्न करचें, कित्याक ओरोस जानेवारी कॉमेस जाता, ओरोस एप्रिला म्हयन्या कॉमेस जायना, हें सगळें खबर आहा. सो त्या वर्साच्यो डायऱ्यो ह्या वर्सा डिसेंबरान दिच्यो. आनी जेन्ना जेन्ना डिपार्टमेंटात चेंजीस जाताय त्यो डायरेक एक एटॅचमेंट कितें करून दिवचो आमकां, बिकॉज अदरवायज द नंबर्स कीप ऑन चेंजींग. Same way telephone directory speaker sir. ते telephone directory is another very important thing. Telephone directory also आमकां जी मेळटा ती आतां म्हाका सदां 23ची आसली telephone directory, 24 आमकां मेळना, काडल्याय जाल्यार खबर ना. सो ह्यो काडपा जायो आनी टायमली आमकां मेळपा जायो स्पीकर सर. स्पीकर सर, प्रोवायडींग टेक्स्ट
टेक्स्ट बुक्स जरी तरी आमगेली प्रिंटींग एंड स्टेशनरी ज्यो टेक्स्ट बुक्स प्रिंट करता ते टेक्स्ट बुक्सूय टायमार मेळना स्पीकर. आनी समवन शूड बी हेल्ड अकाउंटेबल. पयर एक मराठी बुक म्हूण काडलो आनी तेजे ते मराठी स्पेलिंगूय रॉंग आहलें, ते प्रिंट करून इतुले प्रिंट आवट येयल्ले. हू इज रिस्पॉन्सिबल दॅट ते जावपा जाय स्पीकर. समवन हॅज टू बी पॉयंटेड आउट पॉयंट ब्लँक की this is the issue here and this person is responsible. How could that book get circulated speaker sir? That means he फकाण जाली speaker sir. सरकार becomes a joke here. तुम बुक रिलीज केलो आनी सीएमा हातींतल्यान फोटो येयलो आनी फोटो येयलो म्हणटरी इंगसोन पॉयंट आउट केले स्पीकर सर. दिस इज प्रिंटींग एंड दॅट टू ऑन द फर्स्ट पेज. फर्स्ट पेजीचे मिस्टेक जात जाल्यार भितर कितल्यो मिस्टेक आसतल्यो तेचोय स्पीकर सर. लास्ट पॉयंट ऑन डिमांड नंबर 82 वॉज स्पीकर सर एप्रिशिएटिंग दी मिनिस्टर. तेणें आपल्यागेले कॉन्स्टिट्युएन्सी पोरवोरींत लास्ट टायम रोबोटिक्साचे एक कॅम्प केल्लें. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, रोबोटिक्स, ड्रोन टॅक्नॉलॉजी. आनी ताका मागलोलें लास्ट टायम म्हाकाय मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी कोर रे म्हूण. पयशे नाय म्हणपा लागलो स्पीकर सर. हे पाटी सीएमा कडेन मागता स्पीकर सर ताका पयशे दियाय. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीक तेसो कॅम्प जाय. आमगेले न्हू सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी तेसो कॅम्प दिवपा पयशे दियाय स्पीकर सर. सो हे सांगून आय वूड लायक टू क्लोज ऑन माय डिमांड स्पीकर सर. थँक्यू. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 78, tourism. Speaker sir, first of all, I would like to congratulate our Honorable Chief Minister and our Minister for Tourism, Sri Rohan Kote, for Minister for Tourism, being honored with the designation of the Year Award at Patwa Travels Award held at ITB Berlin 2024, and also for receiving the Tourism Minister of the Year Award, celebrating his effort in fostering sustainable tourism and contribution to Goa's development. It is a pride for us, Speaker sir, and we are all proud, and Goa is also proud for receiving this prestigious 2 awards for the Tourism Minister. Speaker sir, speaking regarding my constituency and especially on my Baina beach, our minister is very much aware that there are a lot of now new tourists coming at Baina beach, especially the domestic and international. And I am very thankful to our government for creating a lot of infrastructure at Baina beach and promoting our Baina beach. Speaker sir, also there are a lot of water sports activities carried at Baina beach and a lot of tourists are coming over there. But it is very sad, and I had requested our Honorable Minister and I reminded him, so I would request our Honorable Minister to have the facility of toilet facility at Baina beach, changing room facility, restroom facility, because there are no such facility. And इतले टुरिस्ट थंयसर वाडलेले आसा आनी ते खूब म्हणल्यार खूब त्रास जावपाक. आनी थंयसर आतां कितें जाला, प्रायवेट ऑपरेटर स्टार्ट जाल्लेले आसा आनी ते थंयसर चेंजींग रूम, टॉयलेट फॅसिलिटी हे दिवपाक लागलेले आनी ताका जाय तितले ते एमावंट चार्ज करपाक लागलेले आसा ह्या टुरिस्टा कडसून. सो आमचे एवरी बिचीचेर आख्ख्या गोंया भितर म्हाका दिसता हे सगळे कडेन आसा, बट हांगा बायणा बिचाचेर अजून पर्यंत उरलेले आसा. हांवें खुबदां आमचे चेअरमॅनाकूय सांगलेलें आसा बेगीनच्या बेगीन ही जावची. त्याच प्रमाणे हांव सांगपाक सोदता स्पीकर सर, ही बायणा बीच अजुनूय खूब कडेन फाटीं पडलेली आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन थंयसर कितें तरी लोकांक आमी एट्रॅक्ट करपाक लागून, कित्याक थंयसर ओवर स्टे फॅसिलिटी ना. सो हांव मागता जो बायणा बीच आसा थंयसर जर आमकां टुरिजमाच्या सायडीकसून या प्रायवेट सेक्टरा कडसून कोणाक थंयसर रेंटाक दिवन जर आमी कॉटेज आनी हट सिस्टम जर थंयसर घातले बायणा बिचाचेर, म्हाका दिसता थंयसर टुरिस्टूय खूब एट्रॅक्ट जातले आनी थंय रावपाकूय येवपाक लागतले. आनी तेज्या लागून आमकां एम्प्लॉयमेंटूय आसा ते आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीनूय वाडटले. सो हांव मागता हेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर, speaking on our lot of other tourism related projects are pending with the department, for which the inspection have been already carried out, such as main म्हणटा तो आमचो ब्युटिफिकेशन ऑफ सर्वीस रोड ऑन द बेंच फ्रंट बिलो फ्लायओवर फ्रॉम देस्तेरो टू बायणा. जो आमचो फ्लायओवर आसा तेच्या पोनाक जो रस्तो आसा
फ्रॉम देस्तेलो टू बायणा म्हण तेच्या मदीं फूल स्ट्रेच बायणा बिचाचो फूल स्ट्रेच आसा पळय थंय टोटल ब्युटिफिकेशन करपाक इतलो सुंदर जागो आसा. थंयसर लोकांक कितल्या जाणांक थंयसर यूज करपाक मेळटलें. वॉकिंग ट्रॅक जावंक शकता. हे आसा म्हाका दिसता हेजें ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालचें. त्याच प्रमाणे जे आयज पर्यंत खंयसरूच ना जो विवींग गॅलरी विवर्स गॅलरी म्हणटा जो आमचो बायणाचो फ्लायओवर जाल्लो आसा आनी हो फ्लायओवर इतलो सुंदर फ्लायओवर आसा. थंयसून तुका सनसेट दोनी आयलँडां आमची इतली ब्युटिफुली दिसता आनी सगळ्यांचो थंय डिमांड आसा आनी एक ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन प्लेस जातलो. थंयसर जर आमकां विवर्स गॅलरी थंयसर मेळ्ळे आनी म्हाका दिसता ऑन प्रायोरिटी आमचे मिनिस्टर हे घेतले. त्याच प्रमाणे फर्स्ट ऑफ इज कायंड इन प्रोजेक्ट इन गोवा कित्याक गोंयान असो प्रोजेक्टूच ना आनी हो जर फर्स्ट जर आमी इंट्रोड्यूस करूंक शकता जाल्यार तो आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन स्टार्ट करूंक शकता आनी तो म्हटल्यार सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज हो सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज आसा तो बाकीच्या स्टेटीन आमी पळयता बट आमच्या गोंयान आजून पर्यंत ना आनी आमच्या थंयसर सड्याचेर एक ब्युटिफूल प्लेस आसा थंयसर हो आमी सस्पेन्शन ग्लास ब्रीज स्टार्ट करूंक शकता. त्याच प्रमाणे ब्युटिफिकेशन ऑफ लक्ष्मी नारायण टेम्पल एट हेडलँड सडा हेजो प्रपोजल आमी दिल्लो आसा. मागता मिनिस्टरा कडेन हे बेगीनच्या बेगीन करून घेवचे. आय रिक्वेस्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली एक्सपिटायट दीस प्रोजेक्ट टू मेक इट अ रियलिटी सुनेस्ट. स्पीकर सर, बायणा बिचाचेर उलयतना तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें बायणा बीच हो असो एकूच बीच आसा थंयसर आमकां 2 ब्युटिफूल आयलँड आसा. एक आयलँड म्हणटा ते ऑलरेडी नेवीचे थंयसर काम चलता नेवीन टेक ओवर केल्लेलें आसा. बट एक आयलँड जे आसा जेका आमी बॅट आयलँड म्हणटा आनी कितें म्हणटा ते आयलँड आमकां हो ट्युरिस्ट स्पॉटाक लागून एक ब्युटिफूल जागो आसा. थंयसर आमकां जाय जाल्यार ट्युरिजम मिनिस्टरान जर इनिशिएटीव घेतली जाल्यार चॉपर सर्विसीस आमी दिवंक शकता कित्याक इतलो बरो आयलँड आसा थंयसर. रोपवे आमकां घालपाक मेळटा थंयसर आमच्या आयलँडा वरसून आमच्या बिचा कडेन पर्यंत. त्याच प्रमाणे थंयसर जाय जाल्यार आमकां कित्याक तो आयलँड अनयुटिलायज आसा तेज्या लागून आमी थंयसर जे आमी हट्स घालूंक शकता ट्रीज घालूंक शकता कॉटेजीस घालूंक शकता. हे जर टुरिजमान घातले जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे ट्युरिस्ट एट्रॅक्शन जातले आनी लोक थंयसर येवप वचप जातले. सो हांव मागता कितें आमकां थंयसर खूब फॅसिलिटी आसा आनी हो खरेंच ब्युटिफूल आयलँड आसा तेज्या लागून तेजेर एकोमोडेशन स्टार्ट करचें आमकां आनी लोकांक ही बिजनस आयलँड आमच्या बायणा बिचाच्या ऑपोजीट आसा ती 2 आयलँड बॅट आयलँड म्हणटा हेका आमी बॅट आयलँड. एक आयलँड आसा ते नेवीन घेतलेले आसा. सो हो आसा आनी कित्याक आतां कितें आसा आमचें आतां मुर्मगांव गोवान आतां आमचो येदो व्हडलो इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल आतां न्यू इनॉग्रेट जावपाचो आसा बाय नेक्स्ट इयर जानेवारी म्हटल्यार. आनी इतले इंटरनॅशनल पॅसेंजर येतले आमचे जे ट्युरिस्ट येतले आनी जर असली फॅसिलिटी जर आमच्या मुर्मगांव गोवान मेळ्ळे विवींग गॅलरी मागीर सस्पेन्शन ग्लास गॅलरी आनी प्लस हे आयलँडाचेर जर जाल्यार म्हाका दिसता हे मॅक्सिमम ट्युरिस्ट थंयसर येवपाक लागतले. सो मागता कितें आमकां हेजेर खंय तरी आमकां थंयसर आयलँडाचेर एकोमोडेशनाची फॅसिलिटी टुरिजमाच्या अंडर जालेले इवन इट वील बूस्ट मी हेल्प मी फॉर एम्प्लॉयमेंट पर्पज इन माय मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी. त्याच प्रमाणे हांव मुद्दम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता स्पीकर सर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सड्याचेर एक जॅपनीज गार्डन म्हणून आसा. हे जॅपनीज गार्डन आमचे पयलीं एमपीटीन स्टार्ट केलेलें आतां इट इज अंडर नाव विथ MPA. आतां ते जॅपनीज गार्डनाची परिस्थिती खूब वायट आसा. इतले लोक थंय येताले पयलीं नाव इट हॅज लॉस्ट इज ग्लोरी. सो हांव मागता कितें हे खंय तरी आतां न्ही MPA इज रेडी टू हँड ओवर टू अदर पार्टीज. सो आज जर आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान समज ते घेतले आनी थंय एक ब्युटिफूल टुरिजम स्पॉट जावंक शकता कित्याक खरोच बेस्ट गार्डन आसा ते जॅपनीज वीथ द टोटल व्यू ऑफ द अरेबियन सी कित्याक खरोच बरो आसा. सो हांव मागता कितें मुद्दाम आमच्या टुरिजमाच्या अंडर घेतलो आनी मेंटेन केले जाल्यार म्हाका दिसता हेजो चडांत चड फायदो आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीक जातलो. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 82 इन्फॉर्मेशन एंड टेक्नॉलॉजी to activate free Wi-Fi hotspot at strategic location in Murbagaon Goa constituency at the earliest, for which the proposal has already placed before the IT department. म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट करतलो आमचो मंत्री हेजेर म्हाका विश्वास आसा. त्याच प्रमाणे इन्स्टॉलेशन ऑफ CCTV security system in association with the Home Department at various strategic location in Murbagaon Goa constituency like Baina Beach, Headland Sada Junction, Bogda, and also near school, temple, churches, mosque and etc. Speaker sir, स्पीकिंग ऑन ड्रोन कित्याक आयज आमकां खबर आसा ही ड्रोन टॅक्नॉलॉजी जी आसा पळय ती आयज सद्याक गरजेची आसा आनी ड्रोन टॅक्नॉलॉजी इज द नीड ऑफ दी आर्स. आयज जे जगान आयज चल्ला इतले फास्ट म्हाका दिसता ड्रोन एड्युकेशन टॅक्नॉलॉजी प्लेस अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. सो तेज्या लागून हांव मुद्दम सांगपाक सोदता आमच्या IT मिनिस्टराक ड्रोन ट्रेनिंग एंड ड्रोन हँडलिंग टॅक्नॉलॉजी आमी ताका एकेडमी म्हणूंक शकता.
कित्याक ड्रोन इज नाव मोस्टली रिक्वायर्ड गॅजेट वीच इज मोस्टली यूज बाय पुलीस डिपार्टमेंट, टुरिझम डिपार्टमेंट, लँड अँड सर्वे रिकॉर्ड्स फॉर मॅपिंग पर्पज, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ऑर बाय फार्मर्स एक्सेट्रा. कित्याक ही ड्रोन जर अकॅडमी आमच्या मिनिस्टरान जर हेचेर विचार केलो आनी ही जर स्टार्ट करपाची आसा, आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर फॉर इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजी टू स्टार्ट न्यू एड्युकेशन अँड ड्रोन लायसनिंग ऑथॉरिटी इन अवर स्टेट. आनी हेजे लागून जो जागो आसा तो आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मा गोवा सगळ्यांक पयलीं खबर आसली मुर्मा गोवा साड्याचेर सब जेल आसलेली, सब जेल एट हेड साड्याचेर. आयज ती वेकंट आसा कित्याक आयज ती जेल कोलवाळे शिफ्ट जाल्लेली आसा. बरो जागो आसा, व्हडलो जागो आसा. ही जेल जर सब जेल जर आमी एकाडेमीक घालपाक जर आमी प्रोत्साहन दिलें ड्रोन एकाडेमीक, म्हाका दिसता हेजेर मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या लोकांक जातलो, आख्ख्या गोंयांक जातले, तशेंच आख्खे देशाचे लोक हांगा ट्रेनिंगेक घेवन येवंक शकता. आनी इट वील बी म्हाका दिसता फर्स्ट स्टेट कित्याक आमची ड्रोन लायसनिंग ऑथॉरिटी आमच्या गोंयांत स्टार्ट जावंक शकता. सो हेजेर मातशें ड्रोन एकाडेमी घालपाचेर लक्ष दिवचें आनी जागो आमचो थंयसर एवेलेबल आसा म्हणून आमकां चड त्रास जावपा ना. स्पिकर सर, स्पिकींग लास्ट 2 पॉयंटाचेर कित्याक आयच्या न्यू जनरेशनाक जशें हांवें उलयलें ड्रोन इज इम्पॉर्टंट, तशेंच आमचे न्यू कॉन्सेप्ट ऑफ रोबोटीक अँड कोडिंग आर इन्स्पायरींग अवर यूथ टू ड्रायव्ह innovation and promoting of science and technology. I request the Honorable Minister to give more focus in the field of introducing the same at school level, organizing workshop, etc. Speaker, हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतालो कित्याक आमच्या IT डिपार्टमेंटांतसून सायबर एज स्कीम स्टार्ट जाल्लेली जेचेर आमी लॅपटॉप दिताले. आयज गरज आसा बिकॉज द रोबोटीक एंड कोडिंग हेच्या भितर हांव मागता IT मिनिस्टरा कडेन की सेम जे आमी पयलीं सायबर हेजेच्या अंडर लॅपटॉप दिताले तशेंच आमी एवरी स्कुलांत जे रोबोटीक किट्स दिवपाचे स्टार्ट करपाचे आसा. हे रोबोटीक किट दिवपाक चड पयशे पडपाना कित्याक स्टार्टींग फ्रॉम 2000 to 4000 भितर हे रोबोटीक किट्स येता. आनी हे किट्स स्टार्ट करपी आतां गोंयान ऑलरेडी मॅन्युफॅक्चरींग स्टार्ट जाल्लेलें आसा. आनी आमचो गोंयचोच भुरगो बाय नेम मिस्टर म्हाजो फ्रेंड वास्कोचो योगेश केरकर हेताणें स्टार्ट केल्लेलें आसा. एंड इन द नेम ऑफ क्युरियस मायंड, हे क्युरियस मायंडाच्या नांवान तेणें स्टार्ट केल्लेलें आसा. आनी म्हाका दिसता तेजे कडेन हे सगळे किट एवेलेबल आसा. हे तेणें खुबशे इनिशिएटीव घेवन हे रोबोटीक एड्युकेशन फुडें व्हरपाक लागून प्रयत्न चालू केल्लो आसा. आमचो लास्ट टायम आमच्या बरोबर आयज ना बड्डे बॉय जो IT चेअरमॅन आसा तेणेंय 2-3दा फंक्शनाक येयलेलो. आमचो मिनिस्टराकूय हांवें लास्ट टायम आपयलेलो बट मिनिस्टर वॉज आउट ऑफ स्टेशन, ही कूड नॉट कम. बट हे फंक्शन हांवें अटेंड केलें एकदम बरें आनी भुरगे इतले एन्जॉय करता. आनी तेचं कॉस्टींग 2 ते 4 हजार आसा. म्हाका दिसता एवरी स्टुडंट्साक आमी स्कुलान जर हे किट दिले, रोबोटीक किट दिले, म्हाका दिसता हेजो चडांत चड फायदो आमच्या भुरग्यांक जातलो, स्टुडंट्सांक जातलो. तशेंच लास्ट इयर जेन्ना दुबय रोबोटीक एंड कोडिंगाचे कॉम्पिटिशन जालें तेन्ना आमचे वेदांत कामत आनी उमा कुमायत हे दोगी जाण थंयसर पार्टिसिपेट जालो. हो उमा कुमायत म्हणटा तो एक टायल फिटराचो चेडो, टायल फिटराचो जो टायल फिटर तेजे कडेन पयशे नासले तेजे लागून गोंयच्या लोकांनी सगळ्यांनी मेळोन पयशे एकठांय केले, 1.5 लाख रुपया एकठांय केलो आनी ताका दुबय धाडलो हे कॉम्पिटिशनाक. आनी थंयसर हे दोगांयनी वेदांत कामतान आनी उमा कुमायतान दोगांयनी गोल्ड मॅडल घेतले. इट वॉज अ प्राऊड मुमेंट. तेजे लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन, आमचे IT मिनिस्टरा कडेन, गोवोरमेंट शूड इंट्रोड्यूस फायनान्शियल असिस्टन्स स्कीम फॉर डिजर्विंग गोवन टॅलंट इन रोबोटीक एंड कोडिंग. सो हेजेर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसता. आनी म्हाका दिसता आमचो ऑनरेबल IT मिनिस्टर जो एक डायनॅमीक मिनिस्टर आसा, यंग आसा आनी ताका टुरिझम IT बद्दल खूब आवड असल्या कारणान म्हाका दिसता हे सगळे डिमांड्स आमचे फुलफील करतलो. आनी लास्ट एंड करतना हांव एकूच मिनिस्टराक सांगपाक सोदता, मिनिस्टर बाब हांवूय तुजो कलीग फ्रॉम मुर्मा गोवा, जसो केदार तुजो कलीग तसो हांवूय कलीग. हांव 2 वर्सां जालीं तुजे कडेन डे एवरी टायम मागता. जसो तुवें गोवन हेरिटेज फेस्टिवल जो सालिगांव करता तो इतलो फेमस, तो एक तसलोच एक धाकटोसो फेस्टिवल म्हाका बायणा बिचाचेर दिवचो. ह्या वर्सा तरी प्लीज म्हाका दिवचो. 2 वर्सां जालीं हांव तुजे कडेन रिक्वेस्ट करता. खरोच कितें 2 वर्सां जालो हांव गोवन हेरिटेज फेस्टिवल पळयता. इट इज वन ऑफ द बेस्ट फेस्टिवल हांवें आयज पर्यंत पळयला आनी वेरी वेल ऑर्गनायज्ड बाय टुरिझम. आय एप्रिशिएट यू ऑल फॉर ऑर्गनायझिंग सच अ ब्युटिफूल गोवन हेरिटेज फेस्टिवल एट सालिगांव. ह्या फावटी मात म्हाका आमच्या बायणा बिचाचेर दिवचो प्लीज. तो ट्रान्सफर करनाका हेरिटेज फेस्टिवल. थँक्यू. केदार नायक. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in the House. Demand number 78, tourism. Speaker, sir, I would like to start by congratulating Honorable Tourism Minister Shri Rohan Kaute, as he was honored with the Tourism Minister of the Year at Patwa Travel Awards.
Speaker, sir, under the leadership of Honorable Tourism Minister, Goa tourism has been making rigorous efforts to ensure a coastal state becomes one of the most visited destinations in India. To recognize its efforts, a Goa state was been honored with the Destination of the Year award at Patwa Travel Award held at ITB Berlin 2024. Speaker, sir, I would also like to thank Honorable Tourism Minister for choosing Saligaon constituency as a venue for Goa Heritage Festival. Speaker, sir, this event was a great success. A large number of Indian and foreign tourists and also local Goans were present in large numbers for this event. The event allowed local Goans to participate and showcase their talent by putting Goan food, artisans, handloom, beverages, and many other stalls. Self-help groups were also given stalls. And each and every one who participated in this event benefited in a good way. I request Honorable Tourism Minister to make Saligaon a permanent venue for the Goa Heritage Festival. Speaker, sir, a ropeway at Race Magus will be a signature project in Goa and will put a lot of tourists to the state and pull a lot of tourists to the state of Goa. The project will generate employment and business opportunities for the locals. However, the same shall be executed at the earliest. Speaker, sir, a signature project आमच्या रेस मागुसान कित्येक वर्सां जाली आनी तो पेंडींग आशिल्लो पूण ऑनरेबल टुरिजमान वो प्रोजेक्ट फुडें व्हेल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो सिग्नेचर प्रोजेक्ट आमच्या गोंयांत येवपाची गरज आसा. आमी जर खंयच्या भायल्या स्टेटीन वचत खुबश्या स्टेटीन हे रोपवेज आसा आनी ज्या तरेन तो गोंयांत येवपाचो आसा फ्रॉम महावीर पार्क टू आमचे रेस मागस फोर्ट म्हाका दिसता असो सिग्नेचर हे इट इज क्रॉसींग द मांडोवी रिवर. So it will be a signature project and it will pull lot of tourists. So म्हाका दिसता ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान बरो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा फुडें व्हरपाक हो बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी स्पीड अप करचें आनी हो प्रोजेक्ट हाडपाक बेगीन बेगीन ट्राय करचो. A big number of tourists visit Coco Beach. Speaker sir, Coco Beach हो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता आनी a large number of Indian tourists, पयलीं foreign tourists येताले पण आफ्टर द बीच वॉज वॉश आउट आमचे लोकल टुरिस्ट थंय भरपूर लोक थंय विजीट करता. आनी स्पीकर सर, कोको बीच फामाद पूण बेजीक रिक्वायरमेंट्स लायक CCTV कॅमेराज, वायफाय, हॉटस्पॉट्स, इल्युमिनेशन, टॉयलेट, पार्किंग फॅसिलिटी, चेंजिंग रूम्स हे थंय कांयच अवेलेबल ना. ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराच्या हांवें नजरेक व्हेल्लें थंय एक बारीक इशू आसा ती कोमनिदाद लागता आनी कोमनिदादूय रेडी जालेली आसा थंय NOC दिवपाक. सो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टराक हांव रिक्वेस्ट करता की वन्स दॅट NOC इज गिवन हँडेड ओवर टू द डिपार्टमेंट ते बेगींतल्या बेगीन ह्यो बेजीक नेसेसिटी ज्यो आसा ह्यो आमी कंप्लीट करपाच्यो. आनी एक ऑनरेबल टुरिजम भायर वयच्या पयलीं एक हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदता की सामको एक इम्पॉर्टंट इशू ज्यो NOCs बोटींचे थोड्यो पेंडींग आसा त्यो जाता इतल्या बेगीन त्यो आमच्या बोटीकारांक दिवच्यो. स्पीकर सर, आमचे लोकल बोटीकार म्हणजे निल्ला गांवचे कोको बिचार थंय बोटी चलयतात तेंच्यांनी भरपूर लोन काडलेलो आसा आनी तेंच्यो बोटी आयडल आसा. सो हांव मनांतल्यान सारको रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन ह्यो NOCs ज्यो आसा ह्यो आमचे टुरिजम मिनिस्टरान त्या लोकांक दिवच्यो म्हणून. स्पीकर सर, रोड प्लेडिंग टू पर्रा एक फामाद रोड सालिगांवच्यान पर्रा वता आनी एक ब्युटिफूल स्ट्रेच वो आसा इन बिटवीन द फिल्ड्स. दोनी सायडीन बरी ग्रिनरी आतां जर गेलो जाल्यार आसा आनी ते मदच्यान रोड पास जाता आनी ह्या हो जो पार्ट आसा की हेजेर बऱ्यो दोनी सायडीन फुटपाथी आसा. हांगा लोकल्स सकाळीं मॉर्निंग वॉक, इवनिंग वॉकाक येता आनी सगळ्या तो स्ट्रेच जो आसा ह्या स्ट्रेचाक सगळे थंय बाग आमी कोंकणीन म्हणटा हे बाग बेंचीस थंय लायिल्ले आसा. म्हाका दिसता ताका खूब वर्सां जाल्या आनी हे सगळे बेंचीस जे आसा हेका मेंटेनन्स ना आसल्या कारण हे पिड्ड्यार जाल्या. सो हे म्हाका दिसता रेनोवेशन करपाची गरज आसा. खरोच एक ब्युटिफूल स्ट्रेच, खुबशे लोक हांगा येता इवनिंग बसपाक येता फॅमिलीजांक घेवन. हे जाता तितले बेगीन म्हाका दिसता आमकां ते मेंटेनन्स करपाचें आनी जे पिड्ड्यार जाला हे
रिप्लेस करपाची गरज आसा. ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगता की बेगींतल्या बेगीन हितून लक्ष घालचें आनी हें बेगीन कंप्लीट करचें. स्पीकर सर, सालिगांव सर्कल, सालिगांव जंक्शन जे आसा आमी म्हणटा, दिस जंक्शन इज अ गेटवे टू मेनी कोस्टल डेस्टिनेशन्स आनी बिचीज. आमच्या सालिगांवच्यान जो रोड फुडें वता वो कलांगूट, बागा, सगळे अंजुना हे सगळ्या बिचांक हांगच्यान पास जावचें पडटा. आनी जेन्ना खंयच्यान भायरच्यान कोणूय ट्युरिस्ट आमच्या गोंयांत येता आनी त्या एरियाच्यान पास जाता तेन्ना म्हाका दिसता हो वाठार जो आसा हो भरपूर सुंदर वाठार आसा. आनी काही वर्सां पयलीं थंय ब्युटिफिकेशन केल्लें. थंय एक बरो वॉटर फावंटन घातलेलो. दॅट होल एरिया वॉज इल्युमिनेटेड. पूण आतां ताका मेंटेनन्स ना. तो फावंटनूय पिड्ड्यार जाल्लो आसा. हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन की हो एक मेन जंक्शन आनी हांवें सांगलां तशें इट इज लायक अ गेटवे टू ऑल दी टुरिस्ट डेस्टिनेशन्स. सो हांगा बेगीन अर्जंट रिपेर, रेनोवेशन आनी ब्युटिफिकेशन करपाची गरज आसा. आनी हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन जर आमी हो परतो रिस्टोर केलो जाल्यार हेजो फायदो आमच्या गोंयाकूय, आमच्या ट्युरिजमाकूय भरपूर जातलो. स्पीकर सर, साल्बोना स्प्रिंग इज अ नॅचरल वंडर ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी, व्हेरी फेमस. आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरूय थंय भरपूर फावटी भुरगे आसतना न्हांवपाक बीन गेल्ले आसतले. स्पीकर सर, ही साल्बोना स्प्रिंग आतां एका मेंटेनन्स ना. द एक्सेस रोड, द अप्रोच रोड टू दीस स्प्रिंग, हांगा स्ट्रीट लायट ना, जावं तो रस्तो सामको अशीर आसा आनी सारको ना. सो म्हाका दिसता जर हो बऱ्या भशेन थंय इल्युमिनेट केलो, अप्रोच रोड जर ब्युटिफाय केलो जाल्यार आमची जी लॉस्ट ग्लोरी आसा ह्या हेजी साल्बोना स्प्रिंगाची ही परती येतली. आनी एक बरी स्प्रिंग म्हाका दिसता आमच्या ह्या नॉर्थ गोवान, आमच्या वाठारान एक बरी स्प्रिंग ही तयार जातली. there is a need to preserve the natural beauty of our state and I request honorable minister की बेगीतले बेगीन हेजेर थोडें लक्ष घालचें. Speaker sir, the most famous and true gem of Saligaon village is Maiti Deus Church. कोणी जर सालिगांव म्हटलो आनी जाल्यार पयलीं ताच्या दोळ्याच्या फुडल्यान माहिती देवस चर्च येता. A beautiful church which attracts large number of tourists. However, the church has noticed and demanded that tourist facilities should be provided. As currently there are no toilet facilities for visitors, causing inconvenience. What happens is, Speaker sir, tourists भरपूर येतात, थंय फोटो मारतात, थंय रावता, फॅमिलीज येता आनी हांगा टॉयलेट ना, टॉयलेट फॅसिलिटी कांयच ना. सो जेन्ना कोणाक एक बायल मनीस वॉशरूम जर यूज करूंक जाय जाल्यार ती चर्चीन वता आनी चर्चीन ताका भरपूर इनकन्विनियन्स जाता. म्हणजे दिसाक 100 लोक थंय भितर चर्चीचो वॉशरूम यूज करपाक वता. हांव ऑनरेबल ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागता की बेगींतले बेगीन एक आमी एक हेजेर उपाय काडचो आनी तेज्या चर्चीच्या भायर जो जागो आसा थंय एक टॉयलेट ब्लॉक घालचो. Just 2 more minutes. Speaker sir, we require lifeguards at Kegdavalim beach just for 2 months. एक आमचो केगदवलीम बीच आसा. ह्या बिचाचेर नॉर्मली एप्रील आनी मे म्हयन्यान आमचे भरपूर लोक थंय येतात. स्पेशली जे आमी मेडिसिनल आमी म्हणटा की खाऱ्या उदकाचे न्हाण एक सगळे आमचे सिनियर सिटीजन जे आसा ते वर्सान एकदां ह्या दर्यान न्हांवपाक वता. सो भरपूर फॅमिलीज ह्या वाठारान येता आनी एवरी इयर आमकां ट्युरिजम डिपार्टमेंट 2 लायफगार्ड हांगा दिता. सो एकदां कितें जाता, याद ना उरल्या कारणान हांगा ते आमचे लायफगार्ड्स लेट जाता आनी हांगा भरपूरश्यो कॅज्युअलिटीजूय जाल्ल्यो आसा. बुडून भरपूर भुरगे हांगा तांकां मरण आयिल्लें आसा. सो विदावट फेल म्हाका दिसता हांगा 2 लायफगार्ड जस्ट फॉर 2 months घालपाची गरज आसा. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा मिनिस्टरा, कित्याक एवरी टायम ताका आमी सांगलें काय तो 2 लायफगार्डांक घालता आनी हे 2 लायफगार्ड जे आसा हे भरपूर लायफ ह्या केगदवलीम बिचाचेर सेव करता. सो हे कंटिन्यू करचें आनी रेगुलरली आमकां ह्या वाठारान 2 लायफगार्ड दिवचे. Speaker sir, demand number 82, information technology. I would like to thank Honorable Minister for establishing a beneficiary scheme, Har Ghar Fiber, through which free Wi-Fi spots will be provided to the local people. I am grateful for the Wi-Fi spots in 5 villages of my Saligaon constituency, which Honorable Minister has provided. This will surely help needy people, especially students, as the internet has become a main source of education.
IT startup policy ensures every Goan student establishes a business and makes them successful in their career. This innovative approach not only foster entrepreneurship, but also creates a thriving ecosystem for technological advancement in Goa. Speaker, sir, with this, I would like to thank the Honorable Minister for his continuous support to develop my constituency. Thank you. Shri Anton Vas. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांगा उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, हांव पयलीं सुवातेर आमच्या टुरिजम मिनिस्टर सराक हांव काल जाता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी आमची केसरवाल स्प्रींग आसा, जी ब्युटिफिकेशन करपाक आमकां ताणें हो एक प्रोजेक्ट आमकां दिल्लो आसा. तशेंच हांव आमच्या सीएमाकूय देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमच्या गणेश गांवकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हो प्रोजेक्ट आमचो सेंटर जावन आसा, जो आमचो नॉर्थ ते सावथ हो आमचो सेंटर पडटा. आनी हाका जायते आमचे जे ट्युरिस्ट जे येता ते आमचे केसरवाल जे स्प्रींग पळोवपाक येता. आनी जरी तर हें स्प्रींग ब्युटिफिकेशन जालें जाल्यार म्हाका दिसता आख्खे वर्ल्डाचे देखून हांगासर येवपाक चान्सीस आसा. आनी आमकां आमचे जे लोकल आहा ताका एम्प्लॉयमेंटूय येवपाक आमकां चान्स आसा. आनीक हें हालींच आमच्या मिनिस्टरान सीएमान आमचो 29 डिसेंबराक एक फावंडेशन स्टोन घातलेलो आनी ताचें इनोग्रेशन केल्लें. आनी तेन्ना हांव मिनिस्टरा कडेन मागता जाता तितले बेगीन ताची ऑलरेडी टेंडर जाला, पूण वर्क ऑर्डर दिवंक ना. जाता तितले बेगीन ही वर्क ऑर्डर दिवन हो आमचें काम स्टार्ट जावपाक जाय. कित्याक नेक्स्ट इयर म्हणल्यार मागीर परत बर्थडे येता, बर्थडेचे पयलें काम स्टार्ट जालें जाल्यार म्हाका बरें जातलें. तशेंच हांव आमचे मिनिस्टरा लागीं मागता आमचे जे बिचीस आसा, जावं होलांत आसा, मागीर वेलसांव आसा, कांसावली बिचीस आसा, हांगासर आमकां जे हाय मास आसा तशेंच ह्यो लायट्यो बी सारक्यो पेटना. जाता तितले बेगीन ह्यो टुरिजमाचेर आमच्यो लायट्यो बी घालून दिवपाक. तशेंच आमचे जे बिचार आमकां टॉयलेट म्हणटा ते आमकां थंयसर ना. हांव जाणा तिका प्लेसूय ना. जाता जाल्यार आमचे जे प्रायवेट ज्यो आमच्यो प्रॉपर्टीज आसा थिंग एक्वायर करून आमच्या लोकांक आमचे जे ट्युरिस्ट येता तांकां टॉयलेट दिवपाक हांव मागतां. तशेंच आमचे जे बिचार जावं वेलसांव हांगासर फाटीं जे सेक्युरिटी ट्युरिस्ट सेक्युरिटी गार्ड हांगासर आमकां जाय. कित्याक लास्ट टायमी आमचे वेलसांव हांगासर एक मर्डर बी जाल्ली, ताका लागून आमकां ट्युरिस्ट सेक्युरिटी आमकां दवरपाक जाय. हें म्हजें एक मागणें आसा. तशेंच आमचे वेलसांव गांवान लास्ट टायम हांवें एसेंब्ली सेशनाकूय घातलेलें, जेन्ना एक प्लॅटफॉर्म आसा आनी हे प्लॅटफॉर्माक जे बँड स्टँड आसा, जें बँड स्टँड तें ब्रोक जाल्लें आसा, तें मोडलेलें आसा. तें जाता तितलें बेगीन तें मेंटेनन्स करून आमकां आमचे जे ट्युरिस्ट आसा तांकां बरें जातलें पळोवपाक. कित्याक तें स्टँड आसा तें बरें आसा. हांव मागतां मिनिस्टरा लागीं जाता तितलें बेगीन हें स्टँडूय आमकां सारकें करून दिवचें म्हणून. थँक्यू. Rajesh Valdesa. Speaker sir, first of all I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या चीफ मिनिस्टराचें मुख्यमंत्र्याचें तशेंच आमच्या टुरिजम मिनिस्टर बाब रोहन खंवटे हेजें अभिनंदन करता. कारण आमच्या गोंयांक टुरिजम माध्यमांतल्यान आमकां खुबशे बार्लिन म्हण खुबशे आमकां एवॉर्ड मेळ्ळ्या. तेच्या बद्दल तेंचें हांव खूब अभिनंदन करतां. खूब बरें दिसता जेन्ना आमकां अशें गोंय टुरिजमाक जेन्ना आमकां कितें कितें अशें एवॉर्ड मेळटा. आनी आमचो गोंय मिनिस्टर जो आसा सारको डॅशिंग आहा. कारण तुमी पळयलां आसतलें खुबशें तेजें विजन आहा, खूब बरें बरें कितें कितें करून दाखोवपाचें तेजें विजन आहा. ताका लागून तेजें अभिनंदन करता. कारण एक बरें काम करता आनी डॅशिंग आसलेल्या कारणान ताका तें इजी वयता आनी सगळ्याची म्हायती आहा, नॉलेजूय आसा. स्पिकर सर, पयलो म्हजो प्रश्न आसा स्पिकर सर डिमांड नंबर 78 टुरिजमाचेर. स्पिकर सर, आमचें मेन म्हणल्यार आतां गोंयचे साहेबाचें एक्सपोजिशन आसा, जें आसा आतां नोव्हेंबरान आमची नोयेनां सुरू जातलीं. लास्ट आमी मिनिस्टर त्या कमिटीन हांवूय आसा आमच्या चर्चीच्या. कारण जेन्ना ब्युटिफिकेशन आमी जेन्ना घेतलें, आमच्या प्रायम मिनिस्टरान मोदीजीन व्हर्च्युअल आमी फंक्शनूय केलें, बरें मोठ्या प्रमाणान फंक्शन जालें. आनी काम तें स्पिकर सर आयज पर्यंत सुरू जालें ना. कारण जवळ जवळ 17 करोड रुपया आमकां पास जाल्ले आसा. पण आतां आमची नोव्हेंबरान नोयेनां सुरू जाता आनी जवळ जवळ लाखांनी लोक थंय येतले आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन. पण आजून तें काम खंयच गेलें ना. हांवूय ते कमिटीन आसा आनी परत परत हांव तें फॉलोअप करीत आसता.
सो मिनिस्टरान म्हाका आयज म्हणजे एक सांगूंक जाय बाबा हें काम केन्ना सुरू जातलें आनी केन्ना कंप्लीट जालें, कारण आतां आमचे कडेन 3 म्हयने सुमार उरल्या आनी तें काम कितें ल्हान न्हू, हें मेजर काम आसा. तेका लागून हांव मिनिस्टरा कडेन मागता आमी चड इजी घेवपाक नाका, कारण आमकां तें गोंयचें एक्सपोजिशन म्हटल्यार आमचे लाखांनी करोडांनी लोक येतले. आमचे गोंयचे सोड बाकीचे आख्ख्या वर्ल्डांतले लोक थंय येतले. इवन आमचे इंटरनॅशनल सगळे म्हणजे फॉरेनर म्हण बाकीचे सगळे येतले. तेका लागून हें काम सामकें गरजेचें, हितून दुर्लक्ष करून फायदो ना आनी जाता तितले बेगीन हें काम फुडें व्हरपाची गरज आहा. आनी आमकां इतलेंच तेणी सांगूंक जाय बाबा केन्ना काम स्टार्ट जातलें, कारण ऑलरेडी पयशे बिशे सगळे सँक्शन जाल्ले आहा, पूण आमकां काम बाबा सुरू केन्ना जातलें हेजेर म्हाका तेणी स्पिकर आन्सर करूंक जाय. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमची दिवाळे चर्च आहा बरी सुंदर आनी थंयसर आमचो बरो टुरिजमाचो एक जागो आसा, बरें गार्डन आसा. त्या गार्डनाचेर ब्युटिफिकेशनाक लागून आमी कितले फावटी फायल घातलेली आहा, पण पास जाला पण अजून पर्यंत कामूच सुरू जायना. कित्याक लागून जायना हें म्हाका कळना, कारण थंयसरल्यान आमचो अटल सेतू आनी बाकीचो खूब व्यू दिसता. कारण आयज तुमी पळयला स्पिकर सर, आमचे दिवाडे म्हाजो मतदारसंघ 50% आयलंडान आसा. ट्युरिस्ट भरपूर येतात. दिवाडे म्हटले काय ना तांकां ते एक सारकें बरें दिसता, मजा येता. कित्याक सांग, उदकांतल्यान फेरेन वचप, थंयसर बरे बरे थंय प्लेसीस आहा ते पळोवपाक वचप म्हण तांकां खूब येता आनी ट्युरिस्ट दिसान दीस वाडटा. तेका लागून तें ब्युटिफिकेशन चड गरजेचें आसा, कारण तो एक असो व्यू मेळटा. हांव फाटल्या दिसांनी गेल्लो, तेज्या सायडीन आमी वॉटर टँकूय बांदलेली आसा बरी व्हडली. सो तें एक जर ब्युटिफिकेशन जर केलें आमचो फूल सपोर्ट आहा. आनी एवरी टायम आमी करतात म्हणटा, पण तें खंय तरी उरलां. कित्याक उरलां म्हाका खबर ना, पण फायल बी ऑलरेडी पास जाल्ली आसा. जाता तितलें बेगीन मातशें सुरू करपाचें स्पिकर सर. त्याच बरोबर स्पिकर सर, आमचे बोनेरां, आमचे दिवाडे तुमी जाणा आसतले, बोनेरां कितली फेमस ती, कितलीं वर्सांच जालीं. व्हडली बोनेरां म्हणून आनी धाकटी बोनेरां. स्पिकर सर, ती बोनेरांक, व्हडली बोनेरां आनी धाकटी बोनेरां, पूण जे पळय बोनेरांक, व्हडल्या बोनेरांक पळय लोक येता 20-25 हजार लोक, आनी आमचे ट्युरिजम किंवा आमच्या आर्ट एंड कल्चर मंत्री आमी फक्त 2 लाख 1 लाख येता खर्च आमकां जवळ जवळ 50 लाख. स्पिकर सर, बाकीच्या इव्हेंटांक करोड रुपया वयता. सो ह्याय जर एक इव्हेंटाक आमकां एक 50 लाख जर मेळ्ळे जाल्यार खरोखरच आमचो जो पळय बोनेरां म्हणून आसा, व्हडली बोनेरां आनी धाकटी बोनेरां, स्पिकर सर, जर तांकां जर मेळ्ळे जाल्यार खरोखरच तो आमचो एक सारको नंबर 1, कारण इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येता आनी मोर देन 25,000 आमचे दिवाडेन येता. आनी दिवाडेन एकूच अशें फेस्टिवल आहा ही व्हडली बोनेरां आनी धाकटी बोनेरां. हे खरोखरच पळोवपा सारकें आहा स्पिकर सर, कारण आतां नेक्स्ट मंथ तें फेस्टिवल आसा स्पिकर सर. तेका लागून आमकां ट्युरिजम मंत्र्यान ते 1 लाख 2 लाख बी दिवपाचें ना. आमकां जवळ जवळ ते बारीक चिल्लर आमकां ना. आमकां 50 लाखाचें तुमी खंयच्यान तरी एक बजेट करचें. हांव नोट जाल्यार तुका मारून पयलीं दितां स्पिकर सर. हेजेर मुद्दम, कारण दुसऱ्या इव्हेंटाचेर कोटींनी खर्च जाता, पण हेजेर एक मुद्दम करचो स्पिकर सर, कारण ही सादारण. त्याच बरोबर बोनेरांचें उलयतना हांव आमच्या सांगडाचेर येता. आमचो कुमारजुवा सांगोड येता. कुमारजुवा सांगडाकय अशेंच आमचे 20-25-30 हजार लोक येता. थंय आमकां स्पिकर सर अशेंच 1 लाख 1.5 लाख मागीर आमी मदत करता ती वेगळीच. आमी आनी कोणा कडल्यान सांगून आमी अरेंजमेंट, पूण येता खर्च आमकां कितलो. आतां बोनेरांकच म्हटलें की 50-50 लाख खर्च येता, कारण ते इंटरनॅशनल DJ बीजे बरे आसता, आमचे गोंयचे कलाकार आसता. त्याच बरोबर आमच्या सांगडाक सुद्दां हे मोठो प्रोग्राम हो सांगोड जो आसा, आख्ख्या गोंयभर आमचो हो सांगोड सारको फेमस. जो आमचो 7 दिसां कडेन सांगोड येता पळय तो सामको फेमस स्पिकर सर. तेकाय तुमी एक प्रोविजन करचें. हांव म्हणना 50 लाख रुपया दिया, एटलिस्ट एक 20-25 लाख आमकां थंय तरी दिया. बाकीची मदत आमी करपाक सदांच आमी रेडी आसता, पूण हें मातशें लक्षान घ्या, आमकां ह्या फाटी तरी दुखयनाका. कारण ना हांव म्हाजें सांगता स्पिकर सर, हें म्हाजें जें पळय कितें डिमांड आहा हें मातशें तुमी मातशें लक्षान धरपाचें स्पिकर सर. त्याच बरोबर स्पिकर सर, म्हाका 2 मिनटां दी उलोवपाक. स्पिकर सर, आतां आमचे दिवाडेन ट्युरिजम इतली वाडल्या, तेका लागून वॉटर स्पोर्ट्साचेर तरी कितें जर तुमी जर एक्टिविटीज केली जाल्यार खरोखरच आमचे जे भुरगे बेकार आहा, दिवाडकार भाव, तांकां कितें तरी जॉब मेळटलो. इतलो आमचे कडेन आयलंड आसा, 50% आयलंड आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा. जर तुमी जर वॉटर स्पोर्ट्स बी जर कितें जर केलें जाल्यार थंय आमकां खूब फायदो जातलो. भुरगे तरी एटलिस्ट 100-150 भुरगे कामाक तरी लागतले, म्हणजे जेणे करून त्रास जावचो ना आमकां स्पिकर सर. त्याच बरोबर अनेक इशू म्हणजे स्पिकर सर, गोवा मायल्स स्पिकर सर, आमचे कारंबोली रेल्वे स्टेशन आहा. त्या रेल्वे स्टेशनाचेर कितें जाता, ट्युरिजमाचो एक थंय रूम आसा. स्पिकर सर, म्हाजो कसल्या कारणाक म्हाका ओपोज ना, खंयचें हें येयलें म्हणटा गव्हर्मेंटाचो ते. स्पिकर सर, पयलींच त्या रेल्वे स्टेशनाचेर जेम थेंब रेल्वे थांबता.
जेम थेम म्हणल्यार कळ्ळें स्पिकर सर दिसाक 3 दिसांनी 4 दिसांनी तांकां भाडें मेळटा. थंय आतां टुरिजमान म्हाका दिसता आयज कोण तरी टुरिजम धाडपाक आसलेले की तो गोवा मायल्साचो कावंटर स्टार्ट कर म्हण. म्हाजी इतलेच रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर, पयलींच थंय रेल्वे थांबना आनी जे आमचे कारांबोलीचे भाव आसा जे आमच्या मतदारसंघाचे ते कितें करता, तांकां 3 दिसांनी भाडें मेळटा. हे येवन मागीर ते थंय जर जालें जाल्यार आमकां खूब प्रॉब्लेम जातलो. हेजेर मातसो तुमी विचार करपाची गरज आसा स्पिकर सर. ते मातशें तुमी करपाक मातशें घेयनाका स्पिकर सर. स्पिकर सर, लास्ट टायम मी सांजाव गेलो. हांव अभिनंदन करता आमच्या मिनिस्टराचें, मुख्यमंत्र्याचें, तशेंच ट्युरिजम मंत्र्याचें. कारण सांजाव सदां स्टार्ट जाता 4च्या उपरांत. स्पिकर सर, जेन्ना सांजाव 4च्या उपरांत स्टार्ट जाता तेन्ना आमचे 10-15 हजार लोक थंय रेडी जाता. पण मदींच कितें जालें, एकाक आमकां टायम मेळना कारणान तेन्ना आमकां पयलीं आमी एकाक सुमार इनॉग्रेशन केलें तेन्ना लोक कांय आसना. पण जेन्ना आमी ईच एंड एवरी फोटोज आनी व्हिडियोज आमी टुरिजम मिनिस्टराक धाडलेले आसा, तेंच्या डिपार्टमेंटाक मोर देन हांव तेजें अभिनंदन करता. ह्या फावटी लास्ट टायम तरी मातशें कमी आसलें, पण ह्या फावटी 10-15 हजार लोक आमकां केलो. तो फेस्टिवल दिल्ल्या बद्दल हांव तेजें अभिनंदन करता स्पिकर सर. फक्त इतलेंच स्पिकर सर, म्हाजें तेंच्यांनी लक्षांत धरचें की गोवा मायल्साचो जो पळय कावंटर आसा तो तुमी अलाव करनाका, कारण नाल्यार तेंचेर खूब एक म्हणजे त्रास जातले तांकां. इतलेंच म्हाजें रिक्वेस्ट आसा स्पिकर सर. थँक्यू. श्री एल्टन कोस्ता. वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, first tourism demand number 78. Speaker sir, tourism हो आमचो बॅकबोन आसा आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 40% सुमार जो इनडायरेक्टली ऑर डायरेक्टली टुरिजमाक कनेक्टेड आसा गोंयकार. आनी खंय ना खंय आमकां टुरिजम हो बूस्ट करपाक जाय, लोकांक मेरेन पावोवपाक जाय. इंटरनॅशनल आनी डॉमेस्टीक हे दोनूय टुरिस्टांक खंय ना खंय आमकां एट्रॅक्ट करपाक जाय आनी खंय आमचे गोंयचो जो टुरिजम सॅक्टर आसा हो बूस्ट करपाक जाय. आतां सद्याक स्पिकर जर अशें जाल्लें आसा की टुरिजम जो सॅक्टर आसा तो डिक्लायन जाल्लो आसा. आतां डिक्लायन म्हटल्यार कितें, जेन्ना 2019च्यान जो डिक्लायन चालू आसा तो आजून पर्यंत वयर सरोंक ना. आमी 2022 पळोवया, 22 जो फॉरेन टुरिस्ट आसा तो -81% जाल्लो आसा आनी 2023 जो -51% जाल्लो आसा. सो तो ऑन ट्रॅक येवपाचो, फॉरेन टुरिस्टचो ट्रॅक येवपाचो तो आजून पर्यंत जाल्लो ना. हेजी कारणां खूब आसा आनी कारणां हांव पयलू म्हणजे सांगूंक सोदतां. पयलू म्हणजे जे स्पिकर जर सेफ्टी जी आमची गोंयान सेफ्टी सेक्युरिटी जावं जे करप्शन लेवल आयज वाडलेलें आसा. तुमी पळयता आसतना सेफ्टी कितलेशे आयज मर्डर जाता, रेप जाता, थेफ्ट जाता, एब्यूज जाता आनी तुमी पळयता हो जो बॅड इम्पॅक्ट आसा हो ऑल ओवर द कंट्री, ऑल ओवर द वर्ल्ड हो आमचो पावल्लो आसा. आनी हे बॅड इम्पॅक्ट तुमी पळयता आसतना कितलेशे व्हिडियोज जे आसा, जावं ते युट्यूबर आसा, जावं ते मिडियाचेर जातात, हे खंय ना खंय भायर पावता. तुमी पळयता ड्रग्स कितलोसो वाडला आनी त्या ड्रग्साचेर नियंत्रण जें आसा हे सरकाराचेर आजून पर्यंत ना. आनी ताका लागून खंय ना खंय आमचे गोंयचे जे टुरिजम आसा ते देंवत चल्लेलें आसा. हेका लागून म्हाका दिसता स्पिकर सर, आमच्या सरकारान खंय ना खंय लक्षांत घेवपाक जाय की आमी समज हे कंट्रोलान धरिना, हे क्रिमिनल एक्टिविटीज कंट्रोलान दवरिना नाल्यार फुडल्या काळांत टुरिजम आनीक देंवतलें आनी जे फॉरेन टुरिस्ट आसा, मेनली फॉरेन टुरिस्ट हे एट्रॅक्ट जावपाक आनीक डिफिकल्ट जातलें. कारण तांकां दुसऱ्यो डेस्टिनेशन ह्यो इजिली अवेलेबल आसा आनी थंय तांकां चिपर जो प्रायस आसा त्या प्रमाणें तांकां मेळटा. स्पिकर सर, तशेंच जेन्ना आमी पळयता की आयज खुबशे स्पा, डान्स बार, नायट लायफ हे खुबशे कॉन्सेप्ट जे आसा हे आमच्या गोंयांत चल्लेले आसा आनी हांगा कितल्योशे इनलिगलिटीज चलता. आतां ह्यो इनलिगलिटीज कंट्रोल आनी ट्रॅकिंग दवरपाक आयज आमचे गोंयचे पुलीस जावं टुरिजम सॅक्टर हो नियंत्रण दवरपाक सामकें फेल जाल्लें आसा. आतां फेल कित्याक, आतां जेन्ना आमी पळयता की खुबशे युट्यूबर आसा, कोण लोकल टुरिस्ट जे आसा, टुरिस्ट येवन पळयता आनी व्हिडियो काडटा. एक व्हायरल व्हिडियो जाल्लो आनी त्या व्हायरल व्हिडियोन डायरेक्ट म्हणजे जेंकां डान्स बारान भितूर येले आनी ताका सारको मनीस काबार केलो, बॉल्सांचे आख्खे पयशे पासून काडून घेतले आनी हो तेणेन व्हिडियोन सांगलेलें आनी लोकलान ताका सपोर्ट केलो आनी ताका सांगलें की बाबा अशें जालां, आमी आसा तुमी सपोर्ट करपाक. पुलीस लोकलान ताका व्हरचो म्हणजे इतलो भियाल्लो तो पुलीस कंप्लेन पासून करपाक वचूंक नासलो. सो अशी परिस्थिती गोंयांत जाता आनी हे जो नेगेटीव इम्पॅक्ट आसा हो इंटरनॅशनली गोंयचेर पडटा. हेजेर खंय ना खंय टुरिजम डिपार्टमेंटान लक्षांत घेवपाक जाय आनी हेजो कंट्रोल नियंत्रण जो आसा तो टुरिजम सॅक्टरान दवरपाक जाय. स्पिकर सर, आमचे जे पुलीस आमी खूब फावटी गेले ते फावटी हांवें डिमांड केल्लो की टुरिजम सॅक्टराक लागून पुलीस डिप्लॉय जावपाक जाय, सारके डिप्लॉय जावपाक जाय. कित्याक कितलेशे मिन्स क्रावडेड बिचीस आसता
थंय टुरिस्ट बीच पुलीस आसा ते हॉटस्पॉट म्हणल्यार हॉटस्पॉट जावं एंट्री पॉयंट जे आसा थंय डिप्लॉय करपाक जाय आनी तांकां म्हणल्यार कोण वायलेशन करता कोण कितें करता कित्याक कोण खंय बिचार वयता पिता झगड्यो करता मारामारी करता सो हें जावपाक जायना सो ताका लागून ते कंट्रोल जो आसा तो पुलिसांनी घेवपाक जाय आनी म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान हें लक्षांत घेवन काम करूंक जाय स्पीकर सर आतां खूब आमी पळयता आसतले करप्शन जें चल्लां म्हणल्यार खूब करप्शन आयज चालूच आसा आनी टॉप टू बॉटम हें करप्शन वाडत चल्लेलें आसा आनी हेजें जें आसा नॅगेटीव इम्पॅक्ट जो आसा तो ट्युरिजमाचेर पडटा हेंवूय आमी लक्षांत घेवपाक जाय आनी सरकारान सीएमानूय तेजेर लक्ष घेवन हें काम करपाक जाय स्पीकर सर जेन्ना आमी शेक ओनरांचेर उलयता आतां शेक जे आसा शेक हे खूब इम्पॉर्टंट आनी आमचे जे ट्रेडिशनल शेक ओनर आसा हेंच्यांनी खुबशे जे काम आसा हेज्या पयलू केल्लें आनी आमचो जो ट्युरिजम आसा तो बूस्ट करपाक लागून शेक ओनरांचो खूब हातभार लागलेलो आसा आयज स्पीकर जर अशें जाल्लें आसा शेक ओनरांक टायम टू टायम जो तेंचो अलॉटमेंट आसा ते टायम टू टायम मेळना तांकां डिले जाता लायसनींग डिले जाता ताका लागून तांचे 1-2 म्हयने आसा ते अशें वयता आनी तांकां मागीर सेटअप करचें पडटा लायसनींग करचें पडटा बाकीची जी लायसनां आसा ती टायमार मेळना सो हेका लागून जो टायमली अलॉटमेंट टायमली तांकां लायसनींग हो प्रोसिजर फास्ट ट्रॅक जावपाक जाय आनी तांकां मेळपाक जाय स्पीकर सर तुमी पळयता आसतले जेन्ना इंटरनॅशनल बिचीस पळयतले तुमी इंटरनॅशनली बिचीसांचे हें पळयता मेंटेनन्स पळयतले जावं तेंची जी सायनबोर्ड्स आसता तशें आमच्या गोंयांत तरी सायनबोर्ड्स आमकां खंयच दिसना की खंय गार्बेज डंप करपाक जायना जावं खंय पोल्युशन करपाक जायना स्प्लिटींग करपाक जायना सो अशे सायनबोर्ड्स हे घालपाची खूब गरज आसा आमच्या बिचींचेर आनी डिपार्टमेंटान हे लक्षांत घेवपाक जाय आनी करून घेवपाक जाय स्पीकर सर आयज आनी एक जो मेजर कारण तो म्हणजे रोड्स आयज तुमी पळयता आसतले रोड्साची कंडिशन आयज पॉटहोल आसा सब स्टँडर्ड वर्क आसा खंय वयता थंय हे आमच्यो रिटेनिंग वॉल्स पडटा आनी लँडस्लायड जाता सो अशी जी परिस्थिती आसा गोंयांत आख्खे गोंयभरान पॉटहोल्स आसा आनी हे वाडत चल्लेले आसा आनी आतां खंय ना खंय आमकां हेजेरूय लक्षांत घेवपाक जाय की आतां पर्वरी टू म्हापसा हो फ्लायओवर जावपाचो आसा आनी थंय खंय ना खंय म्हाका दिसता 3-4 वर्सां तरी लागतलीच मिनिमम सो ही जेन्ना जातले तेन्ना कशें आमी डायवर्जन करतले कशें ट्रॅफिकाक फ्लो करतले कित्याक हो जो बार्देस बेल्ट आसा हांगा ट्युरिजम खूब फ्लो जाता सो हेज्या बाबतीनूय आमी काम करपाक जाय स्पीकर सर आमी पळयता पयर आमचें डिस्कशन जालें तें म्हणजे गार्बेज मॅनेजमेंटाचेर आनी गार्बेज मॅनेजमेंट म्हटल्यार कोणूय येता गार्बेज खंयूय उडयता कॉन्ट्रॅक्टर कोणूय एसायन करता गव्हर्मेंट एसायन करता तेकाय गार्बेज खंय उडयता सो ही गार्बेज उडयता हेजेर नियंत्रण कांय ना आतां बिचाच्या सायडीर पासून कितलीशी गार्बेज उडयता आनी कलेक्शन जें आसा हें कलेक्शन सारकें टायमली जायना आतां हितून जो ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसा लॅक करता कित्याक गार्बेज कलेक्शन आनी तो गार्बेज खंय ना खंय आमकां सारको सिस्टमॅटिकली सेग्रिगेट करून व्हरपाक जाय हें जायना स्पीकर सर आनी हेकाच लागून आयज इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट जावं ते फिनलँडाचे जर्मन ट्युरिस्ट अशे खुबशे युरोपियन ट्युरिस्ट पयलू येताले आयज ते डिक्लायन जाल्ले आसा कित्याक गार्बेज सगळे कडेन दिसता आतां बीच लायन आयज रुलींग पक्षाचे आमदार पासून उलयले की गार्बेज आमकां सगळे कडेन दिसता हेजो कंट्रोल जो आसा हो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान बिचांचेर तरी बीच सायडीन जावं ट्युरिजम हॉटस्पॉट्स आसा थंय तरी घेवपाक जाय स्पीकर सर तशेंच जें आमचें फूड आसा आतां आमचें जें ट्रेडिशनल फूड आसलें म्हटल्यार जेवण आसलें तें गोंयचें जेवण आसलें आनी ट्रेडिशनली आमी तें फॉलो करताले आयज कितलेशे आमचें गोंयचें जेवण जेवपाक लागून हांगा येताले आतां हांगा कितें जालां हांगा मिक्स भाजी जाल्या आतां कोणूय येता कसले जो फूड हायजीन आसा तो मेंटेन करिना कशें जेवण हें करता सो हितून ट्रॅपिंग जी आसा खूब कडेन जाता आनी हेजी टॅपिंग जी आसा ती ट्युरिजम डिपार्टमेंट अलॉंग वीथ FDA हेंच्यांनी दवरपाक जाय कित्याक हॉटेल लायन्स जी आसा खंय ना खंय हें फूड हायजीन मेंटेन करना आनी क्वॉलिटी मेंटेन करना म्हणून ते थंय डिक्लायन जाता स्पीकर सर वीक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आयज खंय ना खंय देंवला आतां तुमी आयकलां आसतलें की आमकां सारकें खूब कडेन टॉयलेट फेसिलिटी ना खूब कडेन बाथींग फेसिलिटी ना आमकां खूब कडेन जे पार्किंग आसा ती थोडे कडेन पार्किंग फेसिलिटी ना सो ही जी फेसिलिटी आसा ही इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटी फॉर ट्युरिजम स्टेट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ही जनरेट करतलो नाल्यार म्हाका दिसता रेवेन्यू जाय आनी तो रेवेन्यू जनरेट जातलो नाल्यार आमकां फ्लो जाय डिपार्टमेंटाकूय रेवेन्यू आनीक दिवपाक जाय सो म्हाका तरी दिसता की खंय खंय जशें टॉयलेट ना कित्याक खूब गरजेचें म्हणटा तें टॉयलेट पयलू आमकां टॉयलेट मेळपा आनी कितलेशे आजून पर्यंत बीच आसा ते आजून पर्यंत टॉयलेट जाल्ले ना आमी बार्देजाच्या बिचांचेर पळयता पण सावथाच्या बिचांचेर आजून पर्यंत खुबशे बिचांचेर टॉयलेट ना आमचे पासून हितून टॉयलेट आजून पर्यंत जाल्ले ना स्पीकर सर
जेन्ना आमी पळयता की टुरिजम आमी डेव्हलप करतले आतां इंटरलँड टुरिजमाचेर कॉन्सेप्टाचेर उलयता आनी इको टुरिजमाच्या कॉन्सेप्टाचेर उलयता. आतां हितून कितें आसा, हितून आमी खूब उलयल्ले आसा, डिपार्टमेंटूय खुबशे फावट उलयता, पण आजून पर्यंत ज्या पद्दतीन जें काम जावपाक जाय तें आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी जो कॉन्फिडन्स म्हटल्यार लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन, लोकलांक घेवन जे टुरिजम बुस्ट करपाक जाय, लायक गायड कशें म्हटल्यार लोकल गायड आसता. आमी पयलींच्या तेंपार जे लोकल गायडींग करताले, आमचे गांवचे लोकूच गायड करताले, हांगा कितें आसा थंय कितें आसा. सो लोकलांक कॉन्फिडन्सान घेवन हें टुरिजम आमी बुस्ट करपाची गरज आसा. ना की आयज कोणूय भायरसून येता आनी तो आयज तुमी पळयता आसतना पणजेन बसून म्हाका दिसता ते थंय विथआवट गायडींग कांय नासतना मोटरसायकल घेवन भोंवता, येता वयता आनी थंय गायडींग करता. सो अशें जावपाक जायना. आमकां आमचे जे गायड्स आसा तांकां बुस्ट करपाक जाय. आनी कोण टुरिस्ट गायड आसा तांकां मिनिमम क्वॉलिफिकेशन 12th स्टँडर्ड तरी आसपाक जाय. आनी तांकां बेजिकली म्हटल्यार ट्रेनींग आसपाक जाय, नॉलेज, गोंयची जी हिस्टॉरीक प्लेसीस आसा, आमची हेरिटेज आसा, हेजी नॉलेज आसपाक जाय. तेन्नाच खंय ना खंय आमचे टुरिस्ट गायड बुस्ट करपाक शकतले, जशें की पयलू आमच्या जे जाणटेल्यांनी बुस्ट केल्लें आसा तशें. स्पिकर सर, आमी तुमी पळयता आसतले आयज खुबशे उलोवप जाता आनी हेज्या रिसंटली जो आदलो मिनिस्टर आसा सुरेश प्रभू, हेणेनूय एक स्टेटमेंट केल्लो की गोंयची कॅरींग कॅपेसिटी ही कितली आसा हेजेर रिसर्च जावपाक. आयज म्हाका तरी दिसता की हे आमी कंटिन्युअसली सांगता आनी कंटिन्युअसली स्टेटमेंट करता की गोंयची कॅरींग कॅपेसिटी ही काबार जाता. आयज खंय ना खंय आमी नियंत्रण दवरपाक जाय. जें अर्बनायझेशन जाता, आयज कन्स्ट्रक्शन लेवल वाडटा आनी कित्याक इंटरलँड टुरिजम आमी प्रमोट करूंक सोदता आनी थंय बिल्डिंगो पळोवपाक कोण येवपाचें ना, हें चिंतपाक जाय. कित्याक व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता ते प्रोजेक्ट पळोवपाक येवचे ना. आयज तुमी पळयता आसतले गांवांनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता. हे प्रोजेक्ट खंय ना खंय आमी खंय ना खंय चिंतपाक जाय टुरिजम पर्सपेक्टिवान. समज आमकां टुरिजम बुस्ट करपाक जाय, लोक येतले आनी मागीर पळयतले की हांगा व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शन, इट इज सिमिलर लायक मेट्रो सिटीज, आनी मेट्रो सिटीजांत कोण वचपाचें ना कित्याक थंय टुरिस्ट बुस्ट जाय. थंयच्याच टुरिस्ट हांगा जी रुरल एरियाज आसा ती पळोवपाक येता. स्पिकर सर, आमी टुरिजम म्हणटा तें सी, सँड आनी सन हो जो कॉन्सेप्ट आसा हो ब्रँड गोवाक लागून लागता. तशेंच इको टुरिजम, इंटरलँड टुरिजम, हेल्थ टुरिजम हो आमचो गोंयचो सरकार प्रमोट करपाक फुडें सरला आनी एवरी नाव एंड देन ही स्टेटमेंटां करता. मात म्हाका तरी आजून पर्यंत ज्या लेवल म्हटल्यार हेल्थ टुरिजम जें आसा, हेल्थ टुरिजम एक खूब बरो कॉन्सेप्ट आसा आनी हो बुस्ट जावपाक शकता. मात ताका हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चरूय खूब गरजेचें आसा आनी तें आमी करतले. नाल्यार तेजो एक वायड पर्सपेक्टीव आमी पळोवपाक जाय की कसो आमी हेल्थ टुरिजम हें करतले. कित्याक आयज तुमी पळयता आसतले हेल्थ टुरिजमाक लागून सरकारान आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना आजून पर्यंत त्या बाबतींत चड कितें काम केल्लें आसा म्हणून, पण म्हाका दिसता फुडें येणाऱ्या काळान तें जावपाक जाय. स्पिकर सर, आमी जेन्ना अर्बनायझेशन पळयता, अर्बनायझेशन आयज तुमी पळयता कालांगूट, बागा ही जी एरिया आसा आयज ती कितली अर्बनायज जाल्ली आसा, ती ऑलमोस्ट सिटी टायप जाल्ली आसा. आनी ताका लागून ट्युरिस्ट जे डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट येता बट इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट थंयच्यान आउटस्कट मूव जाल्ले आसा. सो हें खंय ना खंय आमी कंट्रोल करपाक जाय. आनी तशेंच जे गेले ते फावट पासून आयज हॉकर्स जे आसा, हॉकर्स जावं टॉट्स आसा, हे खंय ना खंय कंटिन्युअसली वाडत चल्लेले आसा. हांवें मिनिस्टराक कितलेशे फावटी सांगलें आनी कितलेशे फावट कंप्लेनी पासून केल्यो, पण त्या टायमार वयता आनी मागीर परत कंटिन्युअसली आसता. सो हेजो नियंत्रण जो आसा हो टुरिजम डिपार्टमेंटान आजून पर्यंत जाल्लो ना आनी म्हाका खबर ना कित्याक लागून जायना तो. कित्याक हेज्या थ्रूच आमची गोंयची जी इमेज आसा ही काबार जाल्ली आसा. गोंयची इमेज सोंपता स्पिकर सर. कित्याक थंय वयता आनी ते एक्स्ट्रा चार्ज करता, डबल चार्ज करता, मसाज करता, बीच मसाज चालू आसा. सो हें जावपाक जायना. बीच मसाज म्हटल्यार कितें, कोणूय येता आतां मसाज झोन आसता आनी कितें झोन आसता, थंय अशें कांय ना. हांगा कोणूय खंयूय कितें करता. आतां तेंचोच आमदार सांगतालो की गोंयान कोणूय येता, ही घेवन गाडयो घेवन येता, खंय गॅस सिलिंडर घेता, रांदता आनी वयता. सो हें कंट्रोल जो आसा हो टुरिजम डिपार्टमेंटान अलॉंग विथ पुलीस उरपाक जाय. स्पिकर सर, आतां सद्याक तरी आमी पळयता आसतले जी आमचे नेबरींग स्टेट्स आसा तेंचो खुबसो जो चॅलेंज आसा हो गोंयचेर आसा आनी हो चॅलेंज आमी कशें आमी फेस करतले आनी कशें आमचे गोंयचे टुरिजम बुस्ट करतले हें डिपार्टमेंटाचेर आसा. आनी डिपार्टमेंटाक खुबशे आमी जे हें सांगता की वेस्टफूल एक्सपेंडिचर आयज खुबसो जाता. लायक फॉरन टूर्स, आयज फॉरन टुर्साचेर खुबसो एक्सपेंडिचर वेस्ट जाल्लो आसा. जावं रोड शोज केल्ले आसा, जावं एक्झिबिशन्स आनी खुबशे इव्हेंट्स जे जाल्या ते खंय ना खंय आमचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर बुस्टींग आसा, आमकां खंय मेंटेनन्स आसा ह्या हेजेर दवरपाक जाय आनी खंय ना खंय तो जो पयशे स्पेंडींग आसा हो कमी करपाक जाय. स्पिकर सर, हांगा खूब जाणांनी उलयलें की जे इनलिगल हॉटेल्स, आजून पर्यंत खुबशीं इनलिगल हॉटेल्सां चलता, इनलिगल होम स्टे चलता. आतां होम स्टे म्हटल्यार कितें, आतां खुबशे
होमस्टे म्हटल्यार ते रेगुलायज जाल्ले ना जावं तांकां अजून पर्यंत ट्युरिजम डिपार्टमेंटा थ्रू लायसन्स जाल्ले ना ते रेजिडेंटल घेता आनी कमर्शियलाक यूज करता आतां हें खंय ना खंय टॅपिंग करपाची गरज आसा ट्युरिजम डिपार्टमेंटाची कित्याक टॅपिंग करिना नाजाल्यार जो रेवेन्यू आसा तो रेवेन्यू आमकां येवपा ना आनी भायरसून आयज कितलेशे जाण येता आतां भायल्या स्टेटींचे कितलेशे जाण येवन हांगा होमस्टे कॉन्सेप्ट हो चालू केल्लो आसा कोण फ्लॅट घेता आनी तो होमस्टे म्हणून दिता आनी कोणाक खबरूच ना ते घातलो तेंच्यांनी सो हेजो टॅपिंग जो आसा गेले ते फावट मिनिस्टरान एक हें घातलेलो पण बरी गजाल पण अजून पर्यंत ते जाल्ले ना सो खंय ना खंय हेजेर लक्षान घेवन हेजेर काम करपाक जाय स्पीकर सर जो आमचो जो डेटा आसा आतां ट्युरिजम कंटिन्युअसली येता वयता सो हेका लागून खंय ना खंय ट्युरिजमाचो डेटा सेंटर हो क्रिएट करपाक जाय आनी डेटा सेंटर क्रिएट करून ते एनालायज जावपाक जाय की कितले ट्युरिस्ट येयले कितले गेले कितें नेगेटीव पॉयंट्स आसा कितें पॉझिटीव पॉयंट्स आसा आनी प्रमोशन त्याच भशेन तेजें प्रमोशन करपाक जाय एनालिटिक्स केलें नाल्यार खंय ना खंय आमकां गोंयाक लागून फायदेमंद ठरतलें आनी खंय ना खंय आमचो जो हें आसा तो बूस्ट जातलो स्पीकर सर आतां हांव आमच्या सानंद्रे मतदारसंघाचे जे ट्युरिजम डिमांड्स आसा हे सांगता स्पीकर सर आमी खुबशे फावट हे उलोवन सांगलेले आसा आमी डिपार्टमेंटाकूय सांगलेले आसा ते म्हणजे जो एक्सप्लोर करपाक आनी कन्जर्व करपाक जे हेरिटेज पॉयंट्स आसा जे हेरिटेज आमी पॉयंट्स खंय ना खंय ट्युरिजम सर्किटान बूस्ट करपाक शकता तो म्हणजे एक म्हणजे गोपाकापट्टणम पोर्ट आतां हो गोपाकापट्टणम पोर्ट हो इतलो हेरिटेज आसा स्पीकर सर आनी आजून पर्यंत तेजेर दुर्लक्ष केल्लें आसा आमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाकूय सांगलेलें आसा की तुमी येवन पळोवचें हेज्या पयलू तांकां बरयल्या लेटरूय बरयला पण आजून पर्यंत पावना सो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्षान घेवपाक जाय कित्याक हो सामको क्लोज विसिनिटी टू पेंजीम आसा सो हे बूस्ट समज आमी करतले जाल्यार सगळे डिपार्टमेंटांनी हो एक्शन प्लॅन हाडपाक जाय आनी म्हाका दिसता हितून ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो एक हें लागतलो कित्याक तुमी एक पॉयंट म्हणून दाखोवपाक जाय कित्याक तो थंयच्यान ताका राजबीद म्हणून आसली ही राजबीद समज आमी एक्सप्लोर करतले जाल्यार एक खूब बरें आमकां ट्युरिजम पॉयंट मेळटलो स्पीकर सर तशेंच आमी हेरिटेज जे आमी रिसंटली जे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक घेवन हेरिटेज 2 ब्रिजीस आसले आमचे ते दोनूय ब्रिजीस विजीट केल्ले आसा एक म्हणजे कुर्का भाटीम हो आनी एक शिरगांव गोवा वेल्या हे 2 हेरिटेज पुर्चुगीज एरा ब्रिजीस आसा हे दोनूय आमी एक्सप्लोर केले आतां थंय स्पीकर सर खंय ना खंय ट्युरिजम डिपार्टमेंटान इनवॉल्व जावपाक जाय कित्याक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट सांगता आमचे कडेन फंड ना म्हणून कित्याक तो रिनोवेट करपाक जाय जावं ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन जाता PWD वॉट एवर विच एवर डिपार्टमेंट बट हो फाल्यां आमी बूस्ट करपाक शकतले की हे हेरिटेज मोर दॅन 100 इयर्साचे म्हणून प्रमोट करूंक शकतले आनी एक पॉयंट म्हटल्यार ट्युरिजम पॉयंट म्हणून आमी दाखोवपाक शकतले आनी दाखयले जाल्यार ट्युरिस्टूय येतले कित्याक इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट येतले आनी ते पळोवपाक शकतले आनी थंयच्यान तुमी पळयता आसतल्यार मिन्स इन वॉटर जो फ्लो आसा तो आमी घेवपाक शकता सकयल्यान म्हणजे स्ट्रीट गोंयच्यान आमी सुरवात केली नाल्यार थंय सायडीन कुर्का पासून तो एंडलायन वॉटर भाटीम पर्यंत आमी तो इनलायन वॉटर घेवपाक शकता आनी थंय ट्युरिजम बोटींग एक्टिविटी प्रमोट करपाक शकता स्पीकर सर तशेंच आमकां कुर्का स्प्रींग ही एक फामाद स्प्रींग आसा आनी एक व्हेरी ओल्ड स्प्रींग ही खंय ना खंय आमी प्रमोट करपाक जाय आनी एक हॉटस्पॉट म्हणून आमी घेवपाक जाय ही म्हाका तरी दिसता कित्याक हो हॉटस्पॉट घेतलो ना ती इंटरकनेक्टेड आसा आनी खूब बरी स्प्रींग आसा स्पीकर सर तशेंच आमी शिरदंचे 2 केव्स आसा हे 2 केव्स ऑलरेडी आसा पण हेजे आमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाकूय बरयल्ले आसा की ते हॉटस्पॉट म्हणून घालचे म्हणून आनी तितून समज कनेक्ट केले नाल्यार तेवूय आमकां लागींच आसा क्लोज विसिनिटी आसा आनी ते आमकां पळोवपाक मेळटले स्पीकर सर तशेंच सोंदेकर पॅलेस आतां हो एक सोंदेकर पॅलेस म्हणटा एक फामाद पॅलेस आनी व्हेरी हेरिटेज स्पॉट आजून पर्यंत तो टॅप इन जाल्लो ना आतां आमच्या मतदारसंघात गोवाली मौला ह्या गांवांत हो सोंदेकर पॅलेस आसा हेज्या पयलूय आमी सांगलेलें आसा आनी एक हेरिटेज स्पॉट हेरिटेज प्लेस आसा स्पीकर सर हो स्पॉटूय म्हाका दिसता ट्युरिजम हितून प्लॅनान आमी घेवपाक जाय स्पीकर सर आतां आमी पळयता आसतना आमचे बॅक वॉटर्स स्टार्टींग फ्रॉम आमी नेवरा धरा दोंगरी धरा जावं आमचे हांगा गोवा वेल्या धरा अशे खुबशे एरियाज आसा बाटीम धरा खुबशे एरियेन आमी बॅक वॉटर्स यूज करता आतां कितलेशे आमी भायले स्टेटान केरळान तुमी वचून पळया बॅक वॉटर्स हो कॉन्सेप्ट खूब चलता आनी बॅक वॉटर्साक लागून लोक येता ट्युरिस्ट येता सो हो बॅक वॉटर्स कसो आमी बोटींग एक्टिविटी फ्लो करूं शकता कशें आमी ट्युरिजम वाडोवपाक शकता आनी लोकलांक एम्प्लॉयमेंट जनरेट करूं शकता होय कॉन्सेप्ट आमकां खंय ना खंय घेवपाक जाय स्पीकर सर आनी हो घेतलो जाल्यार आमकां फुडाराक बरें पडटलें स्पीकर सर आतां आमी बिचीसांचेर येतले आतां बिचीसांचेर येयले म्हणटा हांव पयलो सांगपाक सोदतां तो म्हणजे अनटच्ड बीच आतां अनटच्ड बीच खंयचो आसा आमचो आगासायम आतां कोण म्हणटलो आगासायम बीच आसा काय कितें
आतां थंय वचून पळयलें स्पिकर सर हांव जेन्ना आमचो आगासाम बिचार गेलो थंय आयज पोल्युटेड जाला म्हटल्यार थंय सगळें डंपींग जाता कित्याक थंय आजून पर्यंत डिपार्टमेंटाचो लक्षूच ना. सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की जो आगासाम बीच आसा तो एक्सप्लोर करचो आनी थंय ब्युटिफूल म्हणल्यार सारको टचिंग मिन्स ऑपोजीट सायडीन तुमकां सांकवाळे बीन एंटायर वास्को बीन दिसता. स्पिकर सर तशेंच आमचो शिरगांव बांबोलीम बीच आसा आनी ह्या बिचांचेर आमी खुबशे हे क्लिनींग एक्टिविटी आतां स्पेसिफिकली शिरगांव इन बिटवीन स्ट्रेच आसा थंय स्पिकर सर कितें जाता टायमली क्लिनींग जायना. क्लिनींग इन द सेन्स रोड सायड जो आसा थंय डंपींग खूब करता. सो ट्युरिजमान मातशें लक्ष दवरपाक जाय की थंय डंपींग जावपाक जायना म्हणून. तशेंच आतां एक शिरगांव एक प्रोजेक्ट येयल्लो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट. स्पिकर सर हांगा अशें जाल्लें आसा की हांव मागणी करता की मिनिस्टरा कडेन की जेन्ना असले प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमकांय कॉन्फिडन्सान घेवचे फुल्ली कॉन्फिडन्सान घेवचे जे करून आमी खंय ना खंय मिन्स लोकल म्हणजे थंय विरोध जालो लोकलांचो अपोज येयलो. सो विरोध जावचो न्हू खंय ना खंय आमी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन करपाक शकता. सो हें जावपाक जाय न्हू फुडें जितले प्रोजेक्ट येतले तेन्ना एक कॉन्फिडेंटली म्हटल्यार कितें प्लॅन आसा कसो आसा कितें आसा जें करून आमी लोकलांक सांगपाक शकतले. स्पिकर सर तशेंच आमी थोडे डिमांड घातलेले तो म्हणजे हायमासाचे डिमांड घातलेले. आतां वेन्जीन उदत म्हटलें की बेंचीसूच हर बेंचीसूच दिवन डिपार्टमेंट हें करता. सो बेंचीस न्हू तेजे फुडेंय पावपाक जाय. पयलू म्हणजे ताका हायमास जो आसा जावं फोर आर्म वॉट एवर इट इज कित्याक आतां सेंट फ्रांसीस झेवियराचें एक्सपोजिशन येवपाचें आसा आनी आमची क्लोज विसिनिटी आसा आनी हांगा आमी जे डिफरंट स्पॉट्स आसा ते स्पॉट्स आमी प्रपोज केल्या कित्याक क्लोज बाय विसिनिटी आसल्या कारणान ट्युरिस्टूय येतले. सो म्हाका डार्क स्पॉट अशें दिसपाक जायना. सो हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हे जे हॉटस्पॉट आसा ते आमचे फिलअप करून घेवचे. तशेंच आमी ट्युरिजम स्पॉट्स म्हणून डिक्लेअर करपाचे हितून आमचे कितलीशीं टेम्पल्स घातलेले आसा चर्चीस घातलेले आसा हे हॉटस्पॉट आमी धाडलेले आनी हेरिटेज प्लेसीस हेय घातलेले आसा. स्पिकर सर आनी खुबसो म्हणल्यार ट्युरिजमाच्या बाबतींत आनी खूब आसा पूण तें आनीक सांगिना कित्याक म्हाका फुडले डिमांड्स घेवपाक जाय. स्पिकर सर फुडलो जो डिमांड आसा तो प्रिंटींग एंड स्टेशनरी डिमांड नंबर 20. स्पिकर सर प्रिंटींग एंड स्टेशनरी हितून आतां कितें आसा गव्हर्मेंटान मॉडर्नायज जावपाची गरज आसा. आतां मॉडर्नायज म्हटल्यार कितें आमी खंय ना खंय फाटीं उरलेले आसा. आतां जेन्ना आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरीन वयता आसा तेंच मेळना. जेन्ना आमी रूल बूक मागता जावं एक्ट्स मागता खूब फावटी आमकां स्पिकर सर हांव पर्सनली गेलां एक्ट अवेलेबलूच आसना. परत एक म्हयन्या परत गेला परत अवेलेबल आसना. सो अशें जावपाक जायना. सगळो जो डॉक्युमेंटेशन आसा तें आसपाक जाय. ना नाल्यार एटलिस्ट तुमी तो लिंक तरी प्रोवायड करपाक जाय की हो लिंकार आमी दिवपाक शकता. मात तें स्पिकर सर अपडेटेड आसना आनी हें हांवें पळयलां पर्सनली आनी म्हाका दिसता दोतोरांनी हेंच सिमिलर पॉयंट मांडलेलो आसा. स्पिकर सर आमचे जे ऑफिशियल गॅजेट्स आसा ते ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणीन हितून आसपाक जाय आनी खुबशे ऑफिशियल गॅजेट्स आजून पर्यंत कोंकणी लँग्वेजीन ना. आनी हें खंय ना खंय ऑफिशियल लँग्वेज जावं बाकीचे डॉक्युमेंट्स हे कोंकणीन दिवपाची हे डिपार्टमेंटाची हें आसा. आनी हांव डिमांड करता की हें बेगांच्या बेगान जावचें आनी मिनिस्टरानूय बेगांच्या बेगान सांगचें की खुबशे उरल्या कित्याक मिनिस्टर हेच्या पयलूय कोंकणीक लागून खूब उलयतालो पूण आतां ते खंय ना खंय डिपार्टमेंटान दिसना. स्पिकर सर जो फुडलो आनी लास्ट म्हाजो एक लास्ट हें आसा तो म्हणजे इन्फॉर्मेशन एंड टॅक्नॉलॉजी डिमांड नंबर 82. स्पिकर सर आतां खूब जाण नॅटवर्काच्या बाबतींत उलयले आनी ही खरी गजाल आसा की आजून पर्यंत आतां आमच्या खुबशे एरियेन जो मोबायल नॅटवर्क आसा तो मोबायल नॅटवर्क त्या पद्दतीन ना कित्याक खुबसो कट ऑफ जाता. नॅटवर्क सगळे कडेन ना खूब कडेन नॅटवर्कूय पावल्लो ना. सो जेन्ना मिनिस्टरान एक इनिशिएटीव घेतलेलो आसा की हर घर फायबर. आतां हर घर फायबर हो इनिशिएटीव घरान पावना. हो जो कॉन्सेप्ट आसा ते भशेन हॉटस्पॉट खंय खंय क्रिएट करपाक. आतां हॉटस्पॉट क्रिएट करता तें एक बरी गजाल आसा पण आमकां खंय ना खंय जो खंय रुरल एरियेन खंय ना खंय नॅटवर्क पावना आजून पर्यंत नॅटवर्क मेळना ते एरियेन बूस्ट करपाक लागून खंय ना खंय एक हें करपाक जाय प्रपोजल्स करपाक जाय आनी ती कामां करपाक जाय. आतां अशें जाल्लें आसा की आसा थंयच एक्स्ट्रा घालता. सो आतां थंय एक्स्ट्रा घालून फायदो ना. खंय ना रुरल एरियेन थंय घालपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच जेन्ना ऑनलायन सर्विसीस जो आसा ती टायम बॉन्ड मॅनरान पावना. स्पिकर सर आतां गोवा ऑनलायन आसा गोवा ऑनलायन आमी अपडेट करता पण ते टायम बॉन्ड मॅनरान जी आमकां सर्वीस मेळपाक जाय ती आसना. स्पिकर सर हांव एक डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन की जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा जे क्लास 1 आसा क्लास 2 आसा तांकां ईमेल आयडी प्रोवायड करपाची कित्याक तांकां खूब फावटी कितें घातलां जाल्यार ते डॉक्युमेंटेड फॉर्मान उरना. आतां आनी डिजिटल म्हणटा आमी डिजिटल इंडिया म्हणटा. सो डिजिटल इंडिया प्रमाणे म्हाका तरी दिसता की ईमेल आयडी सगळ्यांक प्रोवायड करपाची आनी ते ईमेल आयडीचेर म्हटल्यार एटलिस्ट क्लास 1 आनी क्लास 2 जे एम्प्लॉईज आसा तांकां तर ईमेल आयडी आमी प्रोवायड केली नाल्यार आमकां तेजेर एटलिस्ट हें मेळटलो. स्पिकर सर
तशेंच आतां आमच्यो ज्यो गव्हर्मेंट वेबसायटी आसा आतां कितल्योश्यो गव्हर्मेंट वेबसायटी सारक्यो चलना, थोड्यो चलता थोड्यो चलना. आतां हांव मातसो पळयतालो जेन्ना आमी पळयता तेन्ना एड्युकेशन डिपार्टमेंटाची गोवा ऑनलायन एड्युकेशन डिपार्टमेंट मायनींग एंड ज्युवेलरी बाकीच्यो पळोवपाक मेळना, पण ह्यो आजून करंटली नॉट अवेलेबल म्हणून येता. सो तुमी चिंतूंक शकता एड्युकेशन डिपार्टमेंटान कोणाकूय रजिस्ट्रेशन करपाक जाय जाल्यार करंटली नॉट रजिस्टर्ड आसा. सो हेजी दखल मिनिस्टरान घेवपाक जाय. स्पिकर सर 2 पॉयंट हांव घेता लास्टूच, ते म्हणजे एक सिवील सप्लाय ऑनलायन एप्लिकेशन जें आसा फॉर सेपरेट रेशन कार्ड. आतां स्पिकर सर हांगा कितें जाता, हांगा डिले जाता. हें व्हेरी इम्पॉर्टंट. मिनिस्टरान मातशें आयकोपाचें. मिनिस्टर प्लीज सिवील सप्लायान जें हें आसा जो ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करता तेका डिले जाता रेशन कार्ड रजिस्ट्रेशन हें करता तेन्ना. सो खंय ना खंय मिनिस्टरान दखल घेवन हेजो जो प्रोसेस आसा तो इजियर करपाचो. तशेंच आमी एप्लिकेशन फॉर पुलीस क्लियरन्स, आतां पुलीस क्लियरन्साकूय सेम जाता. तो जो हें आसा ताका सेवींग मोड ना, पुलीस क्लियरन्साक सेवींग मोड ना. सो हो सेवींग मोड घालचो आनी तो ड्राफ्टान उरतो कसो घालचो, कित्याक तेन्ना घालता तेन्ना तें क्लियर जाता, वॉश ऑफ जाता. सो हें करून आमी खंय ना खंय आमची जी ऑनलायन सर्विसीस आसा, गव्हर्मेंटाची वेबसायट्स आसा, बाकीची आसा, ह्यो सर्विसीस स्ट्रीमलायन करून आमकां गोंयकारांक खंय ना खंय बरी फॅसिलिटीज प्रोवायड करपाक शकतले आनी जो डिपार्टमेंट आसा हेजी जी हें आसा ती वाडोवपाक शकतली. आनी लास्ट म्हणजे आतां आमी IT सॅक्टर म्हणटा, IT सॅक्टरान आमचे कितलेशे भुरगे आयज शिकता आनी पास आवट जाता. आयज खंय ना खंय तांकां एम्प्लॉयमेंट हांगा ना आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक दुसरे स्टेटीन वयचें पडटा. आनी खंय ना खंय म्हाका दिसता मिनिस्टर लेवलाचेर, मिनिस्ट्री लेवलाचेर हेजेर दखल घेवपाक जाय आनी आमी इंडस्ट्रीज ज्यो आसा, ज्यो IT सॅक्टराची इंडस्ट्रीज ज्यो आनीक हाडपाक जाय, जे करून आमच्या लोकलांक म्हणजे गोंयकारांक खंय ना खंय कामां मेळटले. कित्याक कितलेशे भुरगे म्हाकाच खबर आसा, आमचेच कितले फ्रेंड जे आसा ते आयज दुसरे स्टेटीन, दुसरे कंट्रीन आसा, कित्याक हांगा जो IT सॅक्टरान जो लायव्हलीहूड क्रिएट जाता तो जाल्लो ना. सो थँक्यू स्पिकर सर. एल्टन कॉस्ता. Speaker sir, I stand to speak on the demands. Speaker sir, demand number 78. Speaker sir, when Rohan Bab took over as Minister for Tourism, I had high expectation. आणि अशें ना की पयलींचे मिनिस्टर बरो नाशिल्ले म्हूण, बट बाब रोहन जेन्ना ट्युरिजम मिनिस्टर जाल्लो, सिन्स आय एम इनटू द इन हॉटेल इंडस्ट्री, हांव जायत जाण म्हगे फ्रेंडाक सांगतालो बाब रोहन ट्युरिजम मिनिस्टर जाला, ताका हॉटेल आहा, ही इज रोम्ड अरावंड द वर्ल्ड, संवसार भोंवला, भरपूर नॉलेज आहा. आनी ही अपेक्षा आशिल्ली. हांव म्हणा सकयल गेल म्हूण, बट देर आर लॉट ऑफ थिंग्स वीच आय वील स्पीक इन पर्टिक्युलर इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. Speaker sir, when we say tourism in Goa, everyone thinks that sun, sea and sand. But Speaker sir, we should go beyond this. Anik म्हाका दिसता म्हगेल्या ज्या मतदारसंघाक there is a large scope of hinterland and spiritual tourism. Speaker sir, clarity काय ना. Government wants to promote hinterland tourism, but clarity, guidance काय ना. So Speaker sir, म्हगे एक म्हणणें की let us all work together. आमदारांकूय मातशें घे. आम ऑपोजिशनाक चड कांय ना, 7 जाणां आहाय. सो आमकांय घे. कित्याक म्हगे केपेंच्या मतदारसंघाक जायते दोंगर, रानां, भाटां, शेतां आहाय. सो वी वॉन्ट ट्युरिजम, नॉट डिस्ट्रॅक्टींग द, म्हणजे डिस्ट्रॅक्शन करूं नाका एनवायरमेंट, बट एक बरो ट्युरिजम जायो वेच वी कॅन प्रमोट हिंटरलँड ट्युरिजम. मोरपिल्ला म्हणटा आमगे एक सिरामुडी म्हणटा एक जागा, इट इज रायट ऑन द टॉप, सारकें हिलार. आनी उंच तरी तूं गेलो थिंगा एक बारीकशें टेंपल पयलीं एक जागा आसलो. आतां हांव आमदार जाल्यार आमचें एक टेंपल स्लॅब घालून लोकांचे आदार घेवन सगळ्यांनी बांदिलां. बट तूं तरी उंच तरी थिंग गेलो न्हू, यू वील सी ऑलमोस्ट आख्खें आमगे स्पिकर ना. रमेश सरा गेले, स्पिकर आयले टील सांगे आनी आख्खें दिसली पडटा. इट इज ऑन दॅट टॉप सारको पॉयंट आहा. सो हें ट्युरिजम समज इवन दॅट टायप ऑफ ट्युरिजम इफ यू प्रमोट, म्हाका दिसता आमगे गांवच्या म्हणजे युथाक एम्प्लॉयमेंट मेळटलें. स्पिकर सर, एक मुद्दो काडा. वेन आय हॅव गॉट अ आन्सर टू माय आन्सर्ड क्वेश्चन. म्हगे ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाक कितले पोस्ट वेकंट आहाय काय म्हूण येयल्ले. वॉट आन्सर आय हॅव गॉट इज दॅट डेप्युटी जनरल मॅनेजर 1 पोस्ट, सिनियर मॅनेजर 2 पोस्ट, सिनियर मॅनेजर PS टू MD 1 पोस्ट, मॅनेजराचे आनी 4 पोस्ट, अकाउंटंट 1 पोस्ट, असिस्टंट मॅनेजर UDC हाऊसकीपर 4 पोस्ट. स्पिकर सर, हे सांगपाक इतलो हेतू म्हळ्यार इतली तरी पोस्ट वेकंट आयला. हाऊ वील द डिपार्टमेंट वर्क? म्हाका सदां मिनिस्टरान हे जे आज लोकांक जॉब जाय, लोक सोदताय, गोंयकार शिकलो मनीस आहाय आनी इतली जॉब समज तरी वेकंट आहाय. आय डोंट नो वॉट इज द रिजन बिहायंड इट, बट दीस थिंग्स हॅव टू बी टेकन इन टू अकाउंट. आनी हे वस्तू जावपा जायो. स्पिकर सर, वेन वी टॉक अबाउट
हांव स्पीकर सर आमगेल्या ऑनरेबल मिनिस्टरान बरें केलें तें सांगता. आमगे फातोरपिया श्री शांतादुर्गा फातोरपिकारीण टेम्पलाक एक ऑलमोस्ट 5 करोडांचें तुवें काम सँक्शन करून कामूय चालू आहा. सो तुका देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें देवळाचें काम चालू आहा आनी इट इज नीड आहलोलें. सो देव बरें कर तुका बिकॉज ऑफ दीस वर्क वॉट यू हॅव गिवन अस. स्पीकर सर तेच भाशेन आंबावली आमकां एक थोड्या काळो मुट्टी हांव ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी बाब स्टिफनाकूय कित्याक ताबडतोब जेन्ना प्रपोजल गेलो एक थोड्या कडेन लॉंग स्ट्रेच आहा आनी पिपल कम देर मॉर्निंग वयता येताय वॉकिंगाक बट तें थोडें ब्युटिफिकेशन करपा सारकें गरजेचें. सो मुद्दम हो एक उगडास दवरपाचो या ट्युरिजमांतल्यान आमकां तशें थोड्या कडेन आंबावली इट इज इन केपें कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव सांगता फांड कितली जाय तें सांग पयशां कमी ना पयशे भरपूर आहाय आमचे कडेन सरकारा कडेन. आमगे नितीन गडकरी बाब सांगता पैसो गे कमी नाही आहे. सो थिंगाय जाल्यार हिंगाय आसतलें गोंय सरकारा कडेन. सो म्हाका दिसता पयशे मेळटो तुका हांव सांगतलो चीफ मिनिस्टराक. बट हे आंबावली केपें हो जागो ब्युटिफाय करपाक गरज आहा बिकॉज केप्यांक आनी ट्युरिजम थिंगा कांय ना. सो एटलिस्ट पीपल कॅन कम दे सीट रिलॅक्स जाणटे लोक येत थिंगा आतां इतू वर्सांनी स्ट्रीट लायट घायली थिंगा. सो नाव वी हॅव अ फुटपाथ वी कॅन डेवलप दॅट. सो म्हाका दिसता हें मातशें तुवें नोंद उगडास दवरपाक गरज आहा. आय वील रिमांड यू आय वील पुट पेपर्स अक्रॉस. स्पीकर सर रिगार्डींग रोड शोज एंड आय नो बिकॉज आय एम इंटू हॉटेल इंडस्ट्री आय cater to charter आमगेली राशन्स आय हॅव लॉट ऑफ राशन गेस्ट कमिंग इन माय हॉटेल. स्पीकर सर मुद्दम एक सांगता आतां राशन वी आर डिपेंडंट गोवा आय थिंक सो इज मोस्टली 80% डिपेंडंट ऑन राशन चार्टर्स राशन गेस्ट वा कमिंग. आनीक तुका हांव थोडेशे डेटा सांगता 19 20 राशनाचे उलयता 90,000 गेस्ट येयल्ले 22 23 ते 60 जाले 21 22 नासले बिकॉज ऑफ कोवीड ते 60,000 जाले 23 24 ते देंवन आनी 30,000 जाले. आनीक एवरी इयर हे रिड्यूस जायत आहाय. वन मेन रिजन स्पीकर सर इज बिकॉज ऑफ दॅट विजा प्रॉब्लम. तांकां ई विजा फॅसिलिटी ना. आनीक म्हाका दिसता सरकारान पयलें ग्रूप लँडींग परमीट पयलें आहलें इट हॅज स्टॉप सिन्स 2014. ग्रूप लँडींग जी विजा परमिशन आहलें तें देंवलां तें बंद केलो तें आजून स्टार्ट केलें ना. आनी ही ई विजा फॅसिलिटी तुम आजून कित्याक दिनाय. You can keep a 48 hours cut-off period once the agents, whoever, they do all the required documentation. सगळे आमगे हिंगा तेंगे ट्रॅव्हल एजंट आहाय ते कोताय. सो वाय नॉट स्पीकर सर म्हाका दिसता ट्युरिजम मिनिस्टर इतलो एफिशियंट आहा आनी यू शूड स्पीक टू युअर डायरेक्टर्स एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज आनी ई विजा फॅसिलिटी आम दियाय बिकॉज वी आर ओनली डिपेंड ऑन आतां सद्या राशन मार्केट आहा म्हूण चार्टर्स आमगे येता आनी म्हाका दिसता हुंचे दुसरे चार्टर बाकीच्या सगळे चडशे कंपनी बंद जाले. I am talking about one particular airline, Air Azur. Air Azur is ready to come to Goa. India तांकां येवपाचें परमिशन आहा Air Azurak. But तुका if visa लागून तांकां problem आना. So make it and if Air Azur comes, we will see that it comes in Daboli. कित्याक बाकीचें एरोफ्लोटूय तुम आतां मोपा धाडे. आतां Air Azur is ready to come in Daboli and I met those companies who are doing their work in Goa. So Air Azur, because of e-visa problem, Air Azur is stuck up. So Maksada, Honorable Minister, please take note of this. Air Azur wants, they have a permission. Zaitana ban from Russia because of the conflict. But Air Azur has a permission. So you please take up this issue and give them that 48 hours, whatever cut-off period for e-visas and get it done. Speaker sir, road show आमी जायतसान कोताय थिंगा foreign वचपाचेच. बट खूंय करपा जाय आनी कितें करपाचें गरज आहा. हांव म्हणा तो रोड कोण पयशे वेस्ट जाताय कितें जाताय म्हूण बट तेजो बेनिफीट आउटकम कितें मेळटा तें चोवपा जाय. राशा बीन हे सातेर कोताय तुमी बट इट हॅज टू बी मोर बिकॉज दे आर दीस पीपल हू कम दे हॅव गॉट अदर डेस्टिनेशन दे गो टू थायलँड आनी कोणें जायत कोण वयता ते गोवा दे लव गोवा एंड आय हॅव रिपीट गेस्ट इन लास्ट 15 years almost 13-12 times the same guests have come from Russia. So but how to promote, give them better perks, कितकोन करपाचें charter companies that depends upon you. Speaker sir म्हाका दिसता हें तुवें सारकें गंभीरपणान घेवपा जाय अदरवायज आमी गोंयांक काबार जातले. स्पीकर सर मेन इम्पॉर्टंट थिंग स्पीकर सर आमगेलो ट्युरिजम मिनिस्टर आख्खो गांव संवसार भोंवला. आमगेले बारीक प्लेसीस हे डोमेस्टीक जे ट्युरिस्ट जे आमगे गोंय येताय ते तांकां तूं मडगांव मुगे मडगांव हॉटेला कडेन कदंबा कडेन मुगे क्लोज हॉटेल आहा तांकां बाबड्या कांय खबरूच आसना जाय जाण हॉटेलाक वयता न्हिदताय. बट एवरी बस स्टॉप लायक मारगांव पेंजीम यू हॅव अ ट्युरिस्ट सेंटर आहा एक आहा ना.
So just make it sarko compulsory as soon as possible. All these prime major bus stops like Margaon, Panjim, Perne, Vasco, Ponda, Kankon लोग पालोलें बताए. But guidance दिपा कौन ना? We go out of the country anywhere you go. You see you have a tourist place giving the information. मडको कदंबा को येले किती हा? पहिले बोलो दिसता ना ते झाडाई मला आणि ते सारखे वगत दिसता काही खबर ना तिंगा किती जाल ते कोणा काय दिसते पण सो मेक दॅट कंपल्सरी घाल तिंगा एक टुरिस्ट सेंटर घाल एक जाग घे आणि एक बारीक एक लहान प्लेस लयत घ्यायला जस्ट टू गेट द इन्फॉर्मेशन दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर वेन यू टॉक अबाउट बीच क्लिनिंग आमगेले आय हॅव टू मेजर बीचीस मुगेल्यो कानांगिनी खोला हे बीच क्लिनिंग म्हणटा आमगे ते जाग्यार जायना member. Because under Rule 16, I would like to move the motion to the extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The motion, the duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, when we talk about beach cleaning, I just want to bring to your notice, Honorable Ministeraच्या की कानांगिनी खोला हे बीच क्लिनिंगाचेर मातशें नदर घाल तुगे कोण एजन्सी आहा तांकां सांग हिंग ते पावताय ना पावताय ते सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर देर आर मेनी प्लेसीस लायक हॉटेल्स आय मीन टू से इन माय कॉन्स्टिट्युन्सी विदाउट प्रॉपर फॅसिलिटीज नाय तांकां विदाउट प्रॉपर लायसन्स CRZ नॉर्म्स तेमी मोळ्याय सारके इवन नाव ड्युरींग रेनी सीजन दे आर ऑपरेटींग आनीक तितूंतले 95% गोंयकार न्हू भायले आय एम नॉट सेईंग गोंयकार इलिगल करपाक दी म्हूण बट हे भायले जाण मनीस येवन आमगे गोंयकारांक ते लोकल पंच मेंबरांक लोकल्सांक शापोत सांगताय आनी इलिगल आजून चलयताय यू मेक अ सरप्रायज विजीट चॅक कर हे आय डोंट वॉन्ट टू नेम बट आय वील टेल यू द नेम्स वीच आर दीस प्लेसीस 5 प्लेसीस इन खोला वेर दे आर ऑपरेटींग सो प्लीज टेक नोट ऑफ दीस हें ताबडतोब बंद जावपा जाय तांकां प्रॉपर सॅनिटेशन ना सोकपीट ना सेप्टीक टँक ना उदक सगळें आख्खें वेस्ट आख्खें वयता तूं कळटे आनी आनी सांगना सो सी इफ दे हॅव दीस कित्याक गोंय आमगे पेडे जाता तेंगे कांय ना ते हिंग जोडपा येयले ते पयशे म्हणटा कोतले वयतले आमगेले झाड मारले तेमी रॉक्स फोळ्याय काबार केला सम हॉटेल्स डोंट हॅव एक्सेस ऑल्सो बट परमिशन्स आर गिवन सो सी दॅट इट इज नॉट डन आमगे गोंयकारांक कोणें केल्यार तुमी लोकले दोतले आनी गोंयकारांक ह्या तितली नोता बीन म्हळ्यार ती म्हाका चडशी गोंयकारांक म्हळें हे सावथाक कोण चोयता आनी आमगे गोंयकार न्हू सगळे भायले सो गोंयकारां पासो न्हू भायल्यां पासो तूं प्लीज सी टू दीस स्पीकर सर काबू दरम फोर्टा आमगेलो आनी सारको फामाद हांवें पयलीं उल्लेख केल्लो हे फोर्टांक जायते लोक ट्युरिस्ट येताय देर आर लेडीज कमींग दादूल म्हणटा सोड खूंय तरी उबो रावपा जाता बट बायलांक देर इज नो टॉयलेट चेंजींग रूम नाय एक रेस्ट रूम ना कांयच ना थिंगा जाग येताय म्हाका सुद्दां आफ्टर दॅट आमगेल्या मिनिस्टरान लास्ट टायम हांवें केन्ना तेन्ना सेक्युरिटी गार्ड्स तरी दवरले थिंगा बट देर इज नो फॅसिलिटी इन दीस फोर्ट सो म्हाका सुद्दां ऑनरेबल मिनिस्टरान हेजेर नोंद घेवन हें करपा जाय स्पीकर सर तेच भाशेन बेतूल फोर्ट आहा ऑनरेबल सुभाष सराव मिनिस्टरा कडेन उलयला आमी छत्रपती शिवाजी महाराजाचे दिसाक येताय बरें एक फंक्शन करताय वयताय मागीर कांय ना ते थोडो जाग आहा तो कस्टम्साको आहा तो जागो टेक ओवर कोराय डू समथींग फॉर दॅट प्लेस एटलीस्ट द लोकल्स वील लर्न समथींग एक ट्युरिस्टीक प्लेसूय जातली मेंटेन जातलो तो फोर्ट सो तेवूय केलें ना स्पीकर सर लास्ट टायम हांवें उगडास केल्लो आतांय उगडास करता हें मातशें जावपा जाय स्पीकर सर वॉट द लँड वॉट वी हॅव इन IDC 8 लाख आनी 4 लाख स्क्वेअर मिटर आहे आज बोवाळ जाल्या सानबानाचेर आनी केपें हो जागा आहा म्हणटरी जाय जाण म्हाकाय जाताय म्हाकाय फोन कोताय आमगेलें इतलें म्हणणें जे लोकां नाका लोकां दिसता इट इज बॅड एंड इट हॅज प्रूव टू बी बॅड आय एम नॉट सेईंग बेस वाऱ्यार उलयना इट इज प्रूव टू बी देर आर लॉट ऑफ डेथ्स हॅपन ड्युरींग सानबन ड्रग हें जाता लॉट ऑफ ड्रग्स यूज ड्युरींग दोज फेस्टिवल्स देर आर आनी फेस्टिवल करपा जाय थिंग कोराय बट आमगेल्या केपेंच्या मतदारसंघाक आय एम टेलिंग वी डोंट वॉन्ट टू हॅव इट इन दॅट प्लेटो आमगेले बेतूल प्लेटो वी डोंट वॉन्ट सनबर्न इन द सिमिलर वे देर इज अन लास्ट टायम आय हॅड पूट दीस प्रपोजल आनी म्हाका सुद्दां ऑनरेबल मिनिस्टरान तेजेर चोयत म्हणलें फॉर ड्रोन्स
आनीक थिंगा एक एयर स्ट्रीप करपाक. And if that airstrip can be used for skydiving, that is the best place. Speaker sir, just 15 days back, one of my friend had gone to Dubai only for to gele eka air skating gelne. But and she got this date after almost 7-8 days. Anik she had gone at 7 o'clock and teka 12 skydiving teka appointment mela. That also almost 15,000 per person. Anik तितूंक आहलो तिनी 80% are Indians. Very surprising for that skydiving, 80% in Dubai, it was Indians. So आमगे समज तरी हिंग तरी असो हे skydiving जाता, why we people have to go to Dubai? So कोण पयसा तो वयतलो, ते पयसा आम तरी 5-6 हजारांक केले जाल्यार हिंग म्हाका स्वता अरे madam, speaker, just give me 5 more minutes. So that can be promoted here. You use this land for better this, not for other things which amge goinkara nakde. So mak dista one more proposal of yours was there, Parshuram Bore and Aero iconic structure. I think this proposal was there. Mak sada honorable chief minister na sangpa jaye ye proposal ye which is non distraction kaina, and this can be taken into account. We are ready as a MLA, as the panchayat, local body, we will support you all. आम बरे असो जाग्यार 4 लाख स्क्वेअर मिटर 8 लाखाचे आनी कितें बरें व्हड करुया, बट हे 4 लाखाचेर हे एयर स्ट्रीप बीन हाडली, स्काय डायविंग केलें न्हू, देर लॉट ऑफ स्कोप, जायत एम्प्लॉयमेंट जातलें, थिंगा प्लेसूय डेव्हलप जातली. स्पीकर सर, when I talk about आमगेले demand on this आमगेले IT. Speaker sir, there was a scheme for ST, SC, and many students had applied for free computer course, IT department. And the IT has not renewed, department has not renewed this scheme, and applications tesi pending ahe. The government for the last 4 months scheme is kept on hold. Maksada ikitya keल्या ते म्हाका खबर ना होल्डार दवरली ते आमगेले जायते ST, SC भाव आहे, ST चडशी भुरगीं आहाय, तांकां ही स्किमीची फायदो जातालो, हो अजून पासून तुवें ती स्कीम होल्डार दवरला, दॅट हॅज टू बी डन. आनी एक तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा स्पीकर सर आमगेल्या मिनिस्टराक, कित्याक मोरपिल्ला ह्या जाग्यार तुवें आमकां टावर दिलो. आफ्टर सो मेनी इयर्स पीपल नेटवर्क थिंगा भुरग्यांक मेळनासलो, सो दॅट वर्क इज ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट. देव बरें करूं. देर आर 3 more places in बारशें, आमगे खोला, those 2 places I need BSNL towers, that has to be taken account. So speaker sir, with all this, तितूंतले आनीक स्पीकर सर इसरो लावन टुरिजमाक तुवें आमकां बाब गणेश गांवकार देव बरें करूं म्हणटा बेंचूज दिताय म्हणटा, म्हाका सदां बेंचच्या बारार म्हाका थोड्यो लायट्यो हाय मास प्रॉमीस केल्ले. I don't say it high, but mini, so with 5 arms or something. There are places where in Avelde, Datta Mandira kode आमगेले घालपा येता, आज दिता हालदीत कोण पयलीं आमगेले चेअरमॅना बरें गेल्लो, so then he has promised me, please give me this. आनीक एक देव बरें करूं म्हणटा, there are 4 hotspots, we have free Wi-Fi आमकां दिल्याय, which we are putting in Badli, Avelde, Kepe municipal area, sports complex. So whatever has been given, I thank you for that. And whatever issues what I have raised now, please see to it and satisfy us. Dev bare karo. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Tourism and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं हांव तूं राव मरे उलोवपाक जाय तूं कितें आनी स्पीकर सर एक स्पीकर सर सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरांक, कित्याक जेन्ना पासून तेंच्यांनी चार्ज घेतला त्या पासून टुरिजम डिपार्टमेंटाक खंय तरी ट्रॅकार हाडपाचो ते खूब प्रयत्न करतात. पूण हांव थोडे पॉयंट्स नोटिसान हाडून दिवंक सोदता तेंच्या डिमांड नंबर 78. स्पीकर सर, टुरिजम म्हणटात ते आमचे म्हणजे गोंया टुरिजमाचेर चलता आनी म्हाका दिसता टुरिजमाचेर मेजर फोकस करपाची गरज आहा. आनी म्हाका 2023 जो तेंच्यांनी आन्सर म्हाका दिला, हांवें जेन्ना LQ 17/7/2024
क्वेश्चन नंबर एलेक्यू नंबर 9A रिप्लाय तेंच्यांनी दिला की 2023 81 लाख डॉमेस्टीक टुरिस्ट येयल्यात आनी 4.5 लाख फॉरेन टुरिस्ट येयला. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हांगा डिपार्टमेंटान सिरियसली घेवची गरज आहा, कित्याक आमी कंप्लिटली फोकस करता बरें टुरिजम जावचें म्हणून. आनी बरें जर टुरिजम जावंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता इंटरनॅशनल लेवलीचे बरे टुरिस्ट हांगा क्वॉलिटी टुरिस्ट हांगा येवपाक जाय, जे हांगासर खंय तरी कमी जायत आहा, रिड्यूस जायत आहा. डॉमेस्टीक टुरिस्ट आमकां येतातूच. डॉमेस्टीक टुरिस्टांनी म्हाका दिसता ते म्हणजे खंयच्या प्रत्येक स्टेटींतल्यान गाडयो घेतात, बसतात, खंय स्टोव घेवन जेवण करतात. आमकां असले टुरिस्ट नाका, आमकां बरे टुरिस्ट जाय. ताका लागून आमकां प्रमोट करपाची गरज आहा. आनी ताका लागून टुरिजम डिपार्टमेंट वेरियस रोड शोज एक्झिबिशन करतात. आतां जेन्ना इंटरनॅशनल रोड शोज एक्झिबिशन करतात तेन्ना इतलेंच हांव नोटिसान हाडून दिवंक सोदता की ते एक्झिबिशन जे आहात ते मेजर एक्झिबिशन आहात ते तेंच्यांनी घेवचे ना न्हू. फॉर एग्जाम्पल WTM, ITB बर्लिन हे मेजर इव्हेंट्स, हे मेजर एक्झिबिशन जेणे करून थंयसर एंटायर वर्ल्ड थंयसर पार्टिसिपेट जाता आनी गोवा थंय टुरिजमाक बूस्ट करपाक आमकां बरें पडटा. म्हणजे डिपार्टमेंट ते थोडे एक्झिबिशनाक वचपाची गरज आहा. पूण म्हाका दिसता थोडे रोड शोज फॉर एग्जाम्पल पॅरिसाक जावं किंवा आनी इतर एरियांनी जाता ते कांय फायदो ना. ते उलयता मरे. सो ताका लागून कांय म्हणजे बेनिफीट कांय मेळना, कित्याक थंयसर जे एक्झिबिशन्स जातात फॉर एग्जाम्पल जे रोड शोज ते इंटरनॅशनल करतात थंय आमी रोड शो म्हटल्यार कितें, खूब जाणांक अजून पर्यंत कॉमन मनशांक आमकां रोड शो म्हटल्यार खबर ना. भायर वयतात आमी ट्रॅव्हल एजंटाक त्या कंट्रीचे आपयतात आनी थंयसर आमी एक हॉटेलान मिटींग घेतात, तांकां सांगतात आमी टुरिजम कशें आमचें गोंय टुरिजम कशें आहा, तुमी कित्याक येवपाचें हें आमी एक्सप्लेन करतात. सो 2-3 वरां खातीर आमी इतके स्पेंड करता. हांव ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर इतली रिक्वेस्ट करता की एक सजेशन, जे इतले पयशे आमी मोडटात 60 लाख 70 लाख जे रोड शो एक्झिबिशन मोडटात थंय आमी विज्युअल ब्रँडींग फॉर एग्जाम्पल दुबय जे येदे व्हडले टावर्स आहा थंयसर टावर्साचे विज्युअल ब्रँडींग जर आमचे गोवा टुरिजमाचें करीत ना, फॉर एग्जाम्पल सिंगापूर जावं किंवा UK जावं थंय जे सिटी बसीस चलतात त्या सिटी बसीर ब्रँडींग जर टुरिजमाची करीत जाल्यार म्हाका दिसता जे लोकल थंयसरले आहात जे म्हणजे जे टुरिस्ट जे भायर एब्रॉडाक भोंवपाक सोदतात फिरपाक सोदतात तांकां एक विज्युअलायज थंयसर दिसतलें बाबा हां गोवा. नाजाल्यार आमी कितें करता टुरिजम डिपार्टमेंट वयता एका हॉटेलान ट्रॅव्हल एजंटाकूच सांगता. सो ह्यो थंय फंड्स ना युटिलायज करता अशें ब्रँडिंगेक जर युटिलायज करीत म्हाका दिसता आमकां खूब बेनिफीट जातलो. आनी ह्यो जो रेशो आहा जो रिड्यूस जाला फॉरेन टुरिस्टांक तो खंय तरी वाडटलो आनी डॉमेस्टीक टुरिस्ट हे वाडत आहा ते खंय तरी कमी जावपाक जाय. कित्याक सांगता आतां डॉमेस्टीक जे एक्झिबिशन्स रोड शोज आहा हांव जाणा की ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर तांकांय खबर आहा की B कॅटेगरी केला. आतां इंटरनॅशनल रोड शोज आनी एक्झिबिशन हे A कॅटेगरीक मेळटा. A कॅटेगरी कोणाक इंटरनॅशनल जो एक इव्हेंट केल्लो आहा तोच तेतून म्हणजे सिलेक्ट जाता. आनी B कॅटेगरीन कोण आमी केल्ले एक्चुली कित्याक डिपार्टमेंटांनी केल्ले की B कॅटेगरीन बारीक सामान्य आमच्या गोंयकारांक खंय तरी काम करूंक जाय आनी तेंची क्रायटेरिया देंवयलेली. आनी आतां कितें जालां B कॅटेगरीन भायले म्हणजे गोंयच्या भायले पार्टिसिपेट जावंक लागल्यात. सो म्हाका दिसता की तूं गोवा म्हणजे इंडियेबल प्रमोशन करताय रोड शोज आनी एक्झिबिशन ते तुवें फक्त 2 मेजर एक्झिबिशन्स आहात. एक आहा साठे दिल्ली आनी OTM मुंबय हे मेजर एक्झिबिशन्स जे आख्खे इंडियेभर बरे म्हणजे सगळे स्टेट्स पार्टिसिपेट जातात थंयसर. सो हे 2 सोडले जाल्यार बाकीचे मध्य प्रदेश करतात, केरला करतात. म्हाका दिसता हे वेस्ट ऑफ मनी आनी वेस्ट ऑफ टायम. कित्याक जे डॉमेस्टीक आमी एक्झिबिशन रोड शो करतात ते खंय तरी आमी प्रमोट करपाक जाय. कोस्टल बेल्ट सोडून इंटिरियर जे टुरिजम आहा आमचे गोंयचे इंटिरियर चर्चीज जावं टेम्पल्स जावं किंवा आमचे नॅचरल जे सगळे विलेजीस आहात जे प्रमोट करपाक जाय हांगा फोकस करून हांगा कॉन्सन्ट्रेट करून हे डॉमेस्टीक हांव म्हणना की हांकां दिवं नाकात, हांकां दिया पूण B कॅटेगरीन दिया पूण दुसऱ्या भाशेन दिया जेणे करून आमचें एक्चुअल गोंय कितें तें दिसोंक जाय. स्पीकर सर एकूच उदाहरण दिता. हांव देहरादून गेल्लो म्हाज्या फ्रेंडागेर एक दीस विजिटाक गेल्लो तेन्ना तेची आवय म्हाका सांगता हे इम्पॉर्टन्स ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान आयकचें. हांव विजिटाक गेल्लो तेन्ना म्हाज्या फ्रेंडाच्या तेन्ना तेची आवय म्हाका सांगता हाँ गोवा कितना अच्छा है, बहुत अच्छा है, हमने 2 साल पहले प्लान किया था मेरे पति के साथ लेकिन हमारे बच्चों ने वो कैंसिल करने के लिए बोला है. क्यों?
क्योंकि गोवा इस उम्र में तुम गोवा जा रहे हो, गोवा जाने की ये उम्र नहीं है, यंगस्टर्स जाते हैं एन्जॉय मौज मस्ती करने के लिए. म्हणजे आमचे म्हणजे इंडियन टुरिस्ट जे येतात ते कितें चिंततात ते पळयात. म्हणजे गोवा म्हटल्यार कितें चिंततात हे तेंचे थॉट्स आहात, हे मायंडसेट आहा, ह्यो खंय तरी चेंज करपाक जाय. आनी म्हाका खबर आहा तूं केपेबल आहा आनी तूं करूं शकता हे म्हणून. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो तुवें आनी हे चेंजीस मातशे करून घेवचे. स्पीकरचो शेक म्हटल्यार खंय आमचे लोकल्सांचे पोट, म्हणजे टुरिजम म्हणजे कोस्टल बेल्टाक जे आहात तेंचे ते पोट, म्हणजे ते तेचेरूच सर्वायव जातात 6-7 महिने 8 महिने कितें तरी बिझनस करून. आनी म्हाका दिसता लास्ट टायम मातशें 1-2 महिने डिले जाली शेक दिवपाक, पूण हे खरेंच बरें एक बेगीन म्हणजे फर्स्ट टायम म्हाका दिसता टुरिजम डिपार्टमेंटान तुवें हें केलें की आतां ह्या फुडल्या म्हयन्याच्यान तेंचें रिन्यूवल आयच्यान रिन्यूवल स्टार्ट केलें. खरेंच कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी डिपार्टमेंटाकूय तेंच्या एंटायर स्टाफाक की फास्ट तेंच्यांनी प्रोसेस सुरवातूय केला. म्हणजे शेकांचेर करता आसतना इतलीच रिक्वेस्ट आहा, सिंगल विंडो क्लियरन्स हे इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक आयज तुमी तांकां शेक अलॉटमेंट दितात पूण मदींच खंय पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे वयतात, तेंचे ते टँक्स पळयतात, परत तांकां नोटिसीस काडतात. खंय तरी जेन्ना तुमी एलोकेट करतात तांकां जागो तेन्ना तुमी तेंचे कडल्यान पयशे घेतात. पयशे घेता आसतना सगळे विथ परमिशन तुमी दिवपाक जाय. कित्याक तुमी दिले जाल्यार खंय तरी तांकांय बरें दिसतलें बाबा आमकां खंय वचपाचें करा. नो डावट तुमी फीज वाडयल्या ती रिड्यूस करा आनी ते पर्टिक्युलर कितें लायसन्सीस आसा ते तुमी नॉमिनल चार्जीस करा, पूण तांकां सिंगल विंडो क्लियरन्स करा, जेणे करून आमच्या स्थानिकांक खंय तरी इजी बिझनस करपाक मेळटलो. स्पीकर सर, हांव लास्ट टायमूय असेंब्ली सेशनान सांगला, तेच्या पयलीं सांगला, सर्वेलन्स कॅमेराज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हांवें रिक्वेस्टूय केल्ली की जेन्ना सांगलें डिपार्टमेंटा कडेन हांव मिनिस्टर उलयला तेन्ना म्हाका तेंच्यांनी कितें सांगलें, जागो आयडेंटिफाय कर, जागो घालपाक. स्पीकर सर, जेन्ना शेक्स आमी दितात, गव्हर्मेंट शेक्स जेन्ना बिचांचेर दितात, त्याच शेकांचे 1-2 ओनरा कडेन उलोवन थंयसर आमी टुरिजम जेन्ना सिजन आसता तेन्ना थंयसरूच तेंच्याच शेकाचेर वयर बारीकसो एक टावर कसो घालून थंयसर सर्वेलन्स कॅमेरा घालूंक मेळटलो, जेणे करून जो क्रायम रेट आहा, क्रायम रेशो आहा जो कोस्टल बेल्टार जाता तो खंय तरी रिड्यूस जातलो. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. दुसरें स्पीकर सर, एनक्रोचमेंट आनी लास्ट टायमूय उलयलो, आतांय परत उलयता. तुका कितले कडेन रिक्वेस्ट केल्या त्या रिक्वेस्टाक तुवें डिमार्केशनूय केलें एनक्रोचमेंटाचें, पूण तेचेर फुडें एक्शन कांय जायना. आयज गोंयकार कोण एनक्रोचमेंट करनात, पूण हांगा भायले लोक येयले ते बिचाचेर दर्यार पावल्यात सगळे एनक्रोच करून. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सेम जाला, पूण तेंचेर टुरिजम प्रॉपर्टीन भितर सरल्यात. खंय तरी तांकां बंद करपाची गरज आसा. जाल्यार आयज एकटो गेला, फाल्यां 4 जाण वयतले. हांकां खंय तरी कंट्रोलान हाडपाची गरज आसा. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार कोस्टल बेल्टार त्या दिसा एनिमल हजबंड्रीचे डिमांड्स आसले आनी क्वेश्चन आसले तेन्नाय रेज केल्ले. कॅटल्स आनी स्ट्रे डॉग्स हे वाडलेले आहात, प्रत्येक बिचार वाडल्यात. आनी टुरिजम जेन्ना आमी बरे टुरिस्ट म्हणटात, बरे टुरिस्ट येवंक जाय जाल्यार गोरवां आनी कुत्रे जर बिचार भोंवंक लागले जाल्यार बरे कोण येवचे ना. आमचे हेच ओदो म्हळ्यार स्टोव घेवन बसतात पळय टुरिस्ट, तेच येतले. हे खंय तरी एनिमल हजबंड्री आनी तुमी बसोन कितें तरी वे आउट हेचेर काडपाक जाय. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार टुरिस्ट पुलीस. हांव जाणा तूं वर्कआउट करता तेचेर कितें तरी येतलो, पूण 2 वर्सां जालीं आमी आमदार जावन आनी आमी रिक्वेस्ट करीता. म्हाजे एंटायर कोस्टल बेल्टार 2 जाण, एका बिचार 2 जाण पुलीस, आनी ते फक्त सकाळचे असतात, 7 ते 7 असतात. त्या दिसा तुवें क्वेश्चन अर्जाक म्हटलें 7 ते 7 सकाळचे, पूण आमकां आयज गरज आहा. कित्याक सकाळ मेरेन पार्टेज करतात बिचाचेर पर्सनली बसून कोण एन्जॉय करूंक सोदतात, पूण थंय क्रायम रेट तेन्ना वाडटा तेन्ना टुरिस्ट पुलीस 24 आवर्स टुरिस्ट पुलीस जाय, स्पेशली मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सींत. कित्याक तुका खबर आसा आख्ख्या संवसारांतल्यान टुरिस्ट आहात ते मोरजी मांद्रे येवपाक सुरवात जाल्ले आनी आमकां क्रायम रेट ह्यो कंट्रोलान हाडपाक जाय. स्पीकर सर, इव्हेंट्स. स्पीकर सर, आयज आमी पळयतात कितलींशींच वर्सां टुरिजम डिपार्टमेंट इव्हेंट्स म्हणटात ते पणजेन, चडशे पणजेन करतात. पूण गेल्या वर्सा फूड फेस्टिवल म्हाका तेणी मोरजे दिल्लो आनी तो स्वता येयला, स्पोर्ट्स मिनिस्टर येयला, केदारूय येयला आमचो. तेणी पळयला क्रावड कसो आहलो तो, म्हणजे डबल द क्रावड ऑफ पेंजीम. म्हणजे आनी रिस्पॉन्स इतलो बरो आसलो. सो जर कोस्टल बेल्टाक खंयच्या हांव म्हणटा मांद्रेच दिया, कितलेशेच कोस्टल बेल्टा, हे कोस्टल बेल्टाक जर आमी इव्हेंट्स अशे करपाक दीत जाल्यार म्हाका दिसता टुरिस्ट जे आहात थंय एन्जॉय करतले, आमचे लोकलूय एन्जॉय करतले आनी तो एक्चुअली सक्सेसफूल जातलो इव्हेंट. कित्याक आमी फूड फेस्टिवल पणजेन जर केलो, पणजेन कोण येतले? पणजेन टुरिस्ट येयना, टुरिस्ट सगळे कोस्टल बेल्टाक आसतात. सो असले इव्हेंट आहा ते कोस्टल बेल्टाक जावंक जाय आनी प्रत्येक तालुक्यांनी डिफरंट प्रत्येक तालुक्याक एक कॅलेंडर करून प्रत्येक तालुक्याक एक बारीक बारीक इव्हेंट्स कसले दिवपाचे. स्पीकर सर, दुसरें म्हटल्यार GTDCचे प्रॉपर्टीज.
स्पीकर सर आयज आमी पळयतात कितलेशे GTDC प्रॉपर्टी अनमेंटेन्ड आहात आनी तेचेर कोणूच लक्ष दिना. उदाहरण हांव ताका दिवंक सोदतां. आशवे आमी पार्किंग एरिया बांदल्या GTDCन, ती तशीच पडलेली आहा. सांजच्या टायमार गोरवां थंय आसतात, ती बसतात, कोणूय हाडून गाडयो लायतात. थंय टॉयलेट एक बांदला, तो अनमेंटेन्ड आहा. थंयसर कोण टॉयलेट यूजूय करना, तो लॉक केल्लो आहा. थंय दुसरे STP घातल्या, थंयसर ते पंप बंद पडल्या. तूंय म्हाज्या वांगडा विजिटा केल्या, तुवेंनूय पळयल्या परिस्थिती. जर ते कोण तुमी जर तेचेर मेंटेनन्स करना ना, तुमकां जर त्रास जाता, तो कोणाक तरी प्रायवेट चलोवंक तरी दिया, स्थानिकाक चलोवंक दिया, भायल्याक पूण चलोवंक दिवं नाकात. लोकलांक कोणाक तरी चलोवंक दिया, रेस्टॉरंट घालून दी, नाल्यार आनी कितें करून जेणे करून तुमकांय रेव्हेन्यू येतले आनी आमचे स्थानीक खंय तरी 4 जाण कामाक लागतले. दुसरे आनी एक GTDC प्रॉपर्टी मालप्या रेल्वे स्टेशनाच्या ऑपोजीट कितलीशींच वर्सां जालीं लिजार दिली आनी आजून पर्यंत तेचेर कांयच जायना. तश्याक तशें कोणाक तरी अलॉट जाल्ली ती लिजाचेर, पूण ती फुडें कांयच जायना आनी तशी आयडल पडलेले भूत बंगला जाल्ले आहात ते. सो तेचेर लक्ष द्या. अशे कितलेशे GTDC प्रॉपर्टी अनमेंटेन म्हणजे अनटच, म्हणजे कोण पळयना तेंकां आनी कांय ना. तेचेर लक्ष दिवपाचें आयडेंटिफाय. हे 2 तुका पेडणे तालुक्यांतले हांवें सांगले, तेचेर मातशें इमिजिएटली तुवें लक्ष दिवचो. स्पीकर सर, आमी सदांच ब्रँडींग, आतां ओदो म्हणटाले इंटरनॅशनल आमकां ब्रँडींग जावंक जाय. म्हाका दिसता इंटरनॅशनल TV कॅम्पेनींग हे हांव नको, तुज्या टर्माक तरी ना, हेच्या पयलीं चलतालें, तेच्या मदीं खंय तरी बंद जाला. इंटरनॅशनल TV कॅम्पेनींग व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आमी थोडे कंट्रीज, इंटरनॅशनल कंट्रीज आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा, जेणे करून आमकां सिलेक्ट क्वॉलिटी टुरिस्ट येवंक जाय. आनी ते इंटरनॅशनल TV कॅम्पेनींग करतना बरे चॅनल्सांक, फॉर एग्जाम्पल BCC, CNN असले चॅनल्स जे आहात तांकां तुमी ही गोवा कितें ते प्रमोट करपाक तेंच्या चॅनलार दिवपाक सिलेक्टीव कंट्रीज, जेणे करून थंयसर आमकां टुरिजम येतलो. सो हे एक नोट डावन करून घेवचें तुवें, कित्याक हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, दुसरे लायफगार्ड. आयज लायफगार्ड म्हणटात ते बऱ्यापैकी काम करतात. त्या दिसा डिबेटूय जाला क्वेश्चनाचेर. म्हाजे 1-2 इन्सिडंट जाले, पूण आमी रातचे आतां म्हणटालो ट्युरिस्ट पुलीस जाय, कित्याक रातचे कितें इन्सिडंट जाता ताका कोण जबाबदार, हो क्वेश्चन मार्क पडटा. जेन्ना लायफगार्ड आसात, दृश्टीक तूं टेंडर दिल्लो आहा, तो काम करतात. लायफगार्डाचें काम बऱ्यापैकी करता, पूण मॉडर्न टॅक्नॉलॉजीज कितें आहात ते मॉडर्न टॅक्नॉलॉजीज इम्पॉर्टंट आहा. फॉर एग्जाम्पल रिमोट कंट्रोल लायफगार्ड बोट, सर्फिंग बोट हे लेटस्ट येयला. सो हे मातशें लक्षांत घेवचें. जर हे जाता, शक्य जाता जाल्यार गोंयान हे रिमोट कंट्रोल लायफगार्ड बोट, सर्फिंग बोट आसता, ती रिमोटाचेर चलता. सो लायफगार्ड इमिजिएटली कोण बुडटा जाल्यार तो रिमोटाचेर ती सर्फिंग बोट रिमोटाचेर तेचे कडेन धाडूं शकता आनी मागीर तो वचून ताका सेफ करूं शकता. हे लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी मातशें इम्प्लिमेंट करचे. स्पीकर सर, व्हेरी इम्पॉर्टंट फिशरमॅन्स आमचे. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कोस्टल बेल्टार फिशरमॅन्स आहात आनी टुरिजमूय चलतात. फॉर एग्जाम्पल आरांबोल हांगासर वॉटर स्पोर्ट्स करपाक स्थानीक दिना, लोकल दिना. कित्याक दिना? एंटायर तो बेल्ट आहा तो फिशरमॅन्साचो, पूण थंय टुरिजम चलता, शेक आहात, सगळे गोश्टी चलतात, पूण बोटींग करपाक दिनात. कित्याक? तेंच्यांनी आपूण प्रोटेक्ट केला. आनी अशे गोश्टी, अशे एरियाज आयडेंटिफाय टुरिजम डिपार्टमेंटान करचे आनी फिशरीज डिपार्टमेंट स्वता बसोन हे तांकां तेंची एरियाज आहा तेंची सेफगार्ड करपाची. नाल्यार आमी कितें करतात, कमर्शलायज जर सगळें करूंक वचत जाल्यार आमचे स्थानीक जे हेचेर पोट भरतात ते खंय तरी तेंच्या पोटा आड आमी येतले. ह्यो मातसो एक लक्षांत घेवचो. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 82 IT. स्पीकर सर, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान आमचे श्री नरेंद्र मोदीजीन तेंच्यांनी 2016 IT प्रोजेक्ट. How much time do you need? 2-3 minutes. IT प्रोजेक्ट हांगा तुया गांवांत हांगा EMC हांगासर हे सुरवात केल्ली, पूण आयज खंय तरी कितलींशींच वर्सां जालीं ती पेंडींग आहा. 8-9 वर्सां जालीं तशी पेंडींग आहा. हालींच आमी विजीट ऑनरेबल IT मिनिस्टरान आमी विजीट मारले, फुडें सरल्या. त्या दिसा पयर मिनिस्टर नासतना CMनूय आमच्या मिटींग घेतलेली आनी खंय तरी फुडें प्रोसेस आहा. पूण थंय जाता तितक्या बेगिनात बेगीन काम करपाक जाय. आमकां 6 लाख स्क्वेअर मिटर आमच्या स्थानिकाची गेल्ली आहा. तांकां खंय तरी जस्टीस जाय. हांव जाणा तांकां तूं ऑफिशियली काय करूं शकना, पूण खंय तरी आउट द वे तांकां खंय तरी जॉब्स किंवा थंयसर कितें कॅन्टीन किंवा कितें चलोवपाक थंयसर कितें तेंचें पोट भरता तशें कितें तरी एक प्रोविजन करचें आनी बेगिनात बेगीन हो प्रोजेक्ट स्टार्ट कर. कित्याक आमकां एश्युरन्स दिल्ले आमकां 5,000 तरी जॉब मेळटले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक. आयज आमी वाट पळयतात, आमचे सगळे भुरगे यंगस्टर्स जे अनएम्प्लॉयड आहात ते वाट पळयतात की 5,000 जॉब हे केन्ना मेळटले. हांव जाणा 25,000 तुमी म्हटल्यात, पूण आमकां 2,000 सुद्दां दिले जाल्यार बरें आहा. कित्याक लिंक रोड जो तुजो आहा तो आजून पर्यंत ना. तूं डायवर्जन केला, पूण ते स्पीडअप करून बेगिनात बेगीन ते काम सुरवात करून जे प्रोजेक्ट्स तुमचे जेंच्यांनी प्लॉट तुमी अलॉट केला ते प्रोजेक्ट बेगिनात बेगीन सुरवात करपाचो प्रयत्न करा. आनी
आय टी डिपार्टमेंटान जाता तितकें फास्ट हे कंप्लिशन करपाचें. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Member Shri Digambar Kamath ji. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this House today, especially demand number 78, tourism, demand number 82, information technology, and support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, tourismaचेर उलयता आसतना म्हाका एकच सजेशन करपाक जाय. एक बिल म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान ड्राफ्ट केला ऑन टुरिजम आनी त्या बिलाक लागून खुबश्यो चर्चा अस्वस्थता अशी तयार जाल्या. ते सगळ्या आमदारांक वचून मेळटा. माय रिक्वेस्ट टू द मिनिस्टर इज दॅट ही शूड टेक ऑल दोज स्टेक होल्डर्स इन टू कॉन्फिडन्स. ताणें एक प्रेजेंटेशन दवरिल्लें आमदारांक. अनफॉर्च्युनेटली इट वॉज आय थिंक पोस्टपोन. पूण तरी आसतना सगळे स्टेक होल्डर्सांक मेळून तांचे जे कितें डावट्स आसा त्या बिला समज ते डावट्स क्लियर करप अत्यंत गरजेचें आसा. नाल्यार बारीक हॉटेलवाले आनी दे हॅव सम एप्रिहेन्शन्स विथ रिस्पेक्ट टू सर्टन क्लॉजीस. हांव डिटेल वचून पळोवना, म्हाकाय मेळ्ळा तें बिल. बट स्टील आय फील दीस शूड सॉर्ट इट आउट बिफोर इट इज इंट्रोड्यूस इन द हावस. स्पीकर सर, आतां म्हजे कलिग्स बिचाचेर उलयले आनी इट इज अ रियलिटी. बीच क्लिनींग एजन्सी आसा. दे आर सपोज टू कीप द बिचीस क्लीन. पूण तांचे परफॉर्मन्स ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन जायना. आय वील रेफर ओनली टू सम बिचीस इन सावथ गोवा. थंय पळयलें जाल्यार तुका कळटा की जशें काम बीच क्लिनींग एजन्सी कडल्यान एक्सपेक्टेड आसा तशें काम थंय जायना. सो वी शूड हॉल अप दोज बीच क्लिनींग एजन्सीज किंवा ताजे कोणी ऑफिसर्स किंवा कोणाकी तरी कमिटी करून कितें करून दे शूड विजीट द बिचीस एंड सी कित्याक लागून प्रॉब्लेम जाता, कितें जाता तें. जाल्यार इम्प्रेशन गोस रॉंग. आय वूड रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू लूक इन टू दीस. दुसरें एक, आतां म्हज्या कलिग्सांनी सांगलें की शिगमो कार्निवाल फेस्टिवल जाता. शिगमो कार्निवाल फेस्टिवल गव्हर्मेंट आतां सगळे कडेन करपाक लागला. सगळे कडेन म्हणजे खंय सिटी सोडून पयलीं तो इट वॉज रिस्ट्रिक्टेड टू ओन्ली 3 or 5 cities. मडगांव, पणजी, म्हापसा, वास्को बी अशें. आतां तो सगळ्याक जाता. एज ए रिजल्ट प्रायज मनी जो आशिल्लो पयलीं that must have been split and given to all the people. So hardly you get any funds. Now they give funds to the municipal council or the Shigmotsav committee. शिगम्याक म्हाका दिसता ह्या वर्सा 11,000 काय कितें 11,000 अशें कितें दवरिल्लें. ह्या खेपे 15 केल्या. कार्निवालाक 20 लाख 20 लाख आनी 15 लाख अशें. पूण दीस अमावंट इज नथींग. आतां उदाहरण आमच्या कलिगांनी सांगलें की फ्लोट्स करता पळय, भुरगे ते फ्लोट्स करता. एक फ्लोट cost them 15 lakhs, 20 lakhs. And with prices like, तशे prices दवरलेले काय. So I would request the minister, तुम्ही करतले जाल्यार सारकें करा. समज पयशे चड ना जाल्यार मागीर रिस्ट्रिक्ट करा, पूण मोठ्या प्रमाणाचेर करा. 4-5 कडेन मेन सिटी आसा थंय करा. नाजाल्यार क्रावड सेम जाता. फॉर एग्जाम्पल आमी म्हाका दिसता केप्यां करतात, सांग्यार करतात, ह्या सायडीनी हांगा खंय म्हणजे 3-4 कडेन लागीं करता. क्रावडूय कमी आसता पळोवपाक. म्हणजे हें मातशें सरकारान लक्षांत दवरचें आनी प्रायज मनी वाडोवची. नाजाल्यार प्रत्येक खेपे खाजगी संस्था वी हॅव टू रेज द फंड्स फ्रॉम आवटसायड. म्युनिसिपालिटी हॅज टू रेज द फंड फ्रॉम आवटसायड. तशेंच जालां तें. परवरी मिनिस्टरा म्हणजे मिनिस्टरा परवरी करपाकच परवरी इज प्रायोरिटी. पणजी मागीर म्हणटलो. स्पीकर सर, मडगांव आमची साल रिवर पासीस थ्रू मडगांव. वेर्नाच्यान येता इट गोस अप टू कावेलोसी. आतां ते खूब फाटी डिसिल्टींग बी केल्ल्यान नाव यू कॅन एक्चुअली आतां पयर पावसांत तुका साल रिवर दिसती पडपाक लागली. फर्स्ट टायम आय हॅव सीन द सारकी क्लियर कट रिवर फ्लोईंग अशें दिसता. सो आय वूड रिक्वेस्ट मिनिस्टर टू एक्सप्लोर द पॉसिबिलिटी ऑफ थंय बोटींग बिटींग आसलें कितें करून एक टुरिजम स्पॉट करपाचो. थंय चवथी कडेन गणपतीचें हें जाता, विसर्जनूय जाता. थंय ती एरिया मातशी डेवलप करून एक जर बोटी बी कितें घालत एक सावथाक एक एडिशनल टुरिजम स्पॉट मेळटलो वेर ट्युरिस्ट कॅन. आतां ट्युरिस्टांक आनी कांयच ना न्ही. हॉटेलांनी आतां रावता एक बाबा पयलीं तें एक वेर्ना वयर एक हें आशिल्लें गो कार्टींग आनी दे वर डुईंग वेरी वेल. कोण ते सिंघानियास यूज टू ऑर्गनायज ट्वायस इन अ इयर go karting championship and thousands of people used to come. All the
people from 5-star hotel used to go to that Verna spot on the hill. Now that has also been discontinued. आमचे गोंयचे भुरगे खूब जाण बरे top हातून पाविले in go-karting competition. Now that has also been discontinued. I don't know for what. But now this minister should explore this possibility. I would request him. That is like you एक दीस पळोवपा जाता. Similarly, मडगांव एक spring आसा. Tolsanjor spring at Akem. It's not a very oldly spring, but आमी ते एक 10-15 वर्सां पयलीं we had done it. सारकी बरी. That water is very this for medicinal purpose and people come there. ती मातशी एक ब्युटिफाय करपाक जाय. ती एक ब्युटिफाय करून दिलें जाल्यार आमचो थंय मातशें बरें जातलें. प्रश्न सुट्टलो. Speaker sir, from there I will come to information technology. The department has a laptop scheme for SC and ST students, meritorious students of 10th standard. Why not minister thinks of extending it to other students also, OBC and general category? Extend it to them also. Ultimately, you are giving only to meritorious. So think of extending it to general category and OBC category also. दूसरा एक, my request is, now MP LED चे under camera बसयतात. Under MP LED scheme, they fix cameras in various municipal areas. आता camera 2 वर्सांनी ते गेले, काय अर्थ ना. You spend 2 crore, 3 crore, because there is nothing, nobody thinks of maintenance. Now since IT department is there, why don't you think of taking over this maintenance, making some provision? Because this will, तांकां कॅमेराचो लायफ खूब आसता, but it has to be maintained properly. And आमचे सगळे सिटीनी सगळे म्हाका दिसता all municipalities cameras were fixed under MP LED scheme. I am 100% sure that not a single cameras are working in any municipality. Because there is no maintenance. Maintenance ताचे municipality कडेन काय provision ना. ते म्हणटा MP LEDतल्यान बसयला. There is no provision under MP LED to maintain those cameras. So my request to the minister is think on finding out some solution and see if you can make some provision for maintenance and take over this maintenance work of the cameras. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Cruz Silva. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. I'd like to speak on demand number 207882. Speaker sir, demand number 20, printing and stationery. Speaker sir, I had asked one LEQ about the availability of all the acts and rules of government, and it was informed that the acts and rules are available for sale, but several sections of public and mainly advocates had said that many of these acts are not available in the stock in the press, and hence it is need to be reprinted. They must verify आमच्या MLA कालुसानी सेम नोट काढला, विरेशांनी काढलो आहा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78 टुरिझम. स्पीकर सर, तो ऑर्डर रेंजील बारार्डी ऑलरेडी होली क्रॉस ऑफ बारार्डी स्काय टॅक्सी उलयतालो, पूण ते आमच्या थोडी फायल घायलो आहा थिंगा. ब्युटिफिकेशन ऑफ होली क्रॉस ऑफ बारार्डी तेजें इन्स्पेक्शन जालो हांवें. म्हाका दिसता तेजो एस्टिमेटूय जाला, तेजो आतां टेंडर जावपाचो उरला आनी तेजें काम स्टार्ट जावपाक जाय. कित्याक एक प्लेस हिल जावपाक ते प्लेसीसान तुका टू वास्को पासून सोगटे तुका दिसता पाके सरावंडींग. सो ही फायल आमची मातशी बेगीन जावची म्हणून मागता. तेजे भाशेन सर अनेक फायल प्रोसेस इन्स्पेक्शन जालें, कन्सल्टंट घेवन गेला. क्रायस्ट द किंग आसोलनाचेर हो एक मॉन्युमेंट थिंग आहा, जाय तो 1927 हांव बांदलेलो. असलोच एक सिमिलर मॉन्युमेंट कराची आहा, अरावंड 54 फीट हायट आहा तेका. जे ट्युरिस्ट थिंगा पास जाता थिंगा रावल बावल कोण वचना मुखार. थिंगा फोटो काडले, थिंगा रावतले, थिंगा टायम आपलो थिंगा स्पेंड करतले, मागीर मुखार वयतले. सो हांव मागता ही फायल जे तेजे आतां थिंगा पयलीं मार्बल घातलेले ते सगळे पिड्यार जाल्ले आहाय, प्लस सरावंडींग कितें लॉन घालपाक जाय, काय पेवर्स घालपाक जाय, सगळें आमी आर्किटेक्टा कडेन डिस्कस केल्लें आहा. आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट तेजोय एस्टिमेट जाला आसतलो. ही फायल टेंडर घालून हेजें काम चालू जावपाक जाय. स्पीकर सर, तेजे भाशेन एक दिगाबांद एक ब्युटिफिकेशन प्रोपोज केल्लें आहा. थिंगाय मिटींग जाल्या. थिंगा कन्सल्टंट येवन एक थिंगा ऑलमोस्ट 200 मिटर्स लेंथ WRD
कॅनल आहा तेजे जाय स्पेस आहा WRD NOC दिता आनी थिंगा फाटली 2 वर्सां थिंगा कल्टिवेशन करतात पयलीं थिंगा शेत रोयना आहलो ऑलमोस्ट 7 लाख स्क्वेअर मिटर थिंगा कल्टिवेशन हें आहा सो तो एरिया आमकां ब्युटिफाय करपाक जाय आहली आनी तेजें इन्स्पेक्शन जालें हे आमचे 3 प्रोजेक्ट हे म्हाका दिसता एस्टिमेटूय जाल्ले आसतले हे आमचें काम बेगीन स्टार्ट करपाक जाय तेजे भाशेन स्पिकर सर आमचे जायते चर्च आहाय चॅपल आहाय टेम्पल्स आहाय थंय आमचे हाय मास नाय म्हाका जाय ते खंय नाय थिंगा म्हाका घालून दिवचें म्हणून स्पिकर सर आतांच कोणें टेंडर फ्लोटींग मार्केट रिवर सालां प्रपोज केला आनी कोण बोटींग रिवर सालां पूण जेन्ना हे प्रोजेक्ट कितेंय हिंगा हाडटा थिंगा ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय असल्यो वस्तू थिंगा हाडची न्हू पयलें ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक कन्सिडर करपाक जाय हांव मागतां कसलेच प्रोजेक्ट थिंगा हाडून आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय तेंची लायवलीहूड पिड्यार करचें न्हू म्हणून स्पिकर सर tourism is a mainstream of our economy. Goa is looked upon as heaven by both domestic and international tourists. But we need to now introspect. Today what we see today in the name of tourism that is promoted by government is not clear. Rising urbanization, modernization, and illegal conversion, Goa is fast losing its natural beauty and is negatively impacting the inflow of tourists. But we are busy promoting festivals and events that are giving bad publicity to the state. What we need is a sustainable tourism that is based on natural beauty of Goa, because that cannot be offered by other players. Speaker, sir, be it casino, sunburn, marina, all such unethical measures to promote tourism will boomerang on the state after some years, and hence we need to ensure that our Goa culture is preserved at any cost. Another issue is we too much focus on the tourist and hence neglect the rights and even simple demands of locals to have a peaceful life. Speaker, sir, जायते फावटी आमचे शेकांचे अलॉटमेंट डिले जाता ताका लागून ते शेक ओनर्सूय जायते फावटी लॉसां पडटा तें टायमार जायना म्हूण टुरिस्ट टॅक्सी ओनर्स आर फेसिंग प्रॉब्लम एंड their business has become unsustainable. The issue created by self-driven vehicles is well known and it needs to be controlled properly. Speaker, sir, organization and promotion of our cultural event to attract tourists also need to be rethought. Tourism department has the responsibility of organizing Carnival and Sigmo, which are the major festival of the state. Every year, the number of places that this festival organized is increasing and losing focus. These are basically our local festivals, and the way they are organized in villages and the way they are portrayed in the procession floats in the cities are different. I think we need to instead promote this festival at the places that are being held in their natural setting and impress upon tourists to visit these places to get an ethical feel of such festival. For example, department has to support the village groups to have their carnival and arrange the facilities for the tourists to go to villages to participate. Sigma also is organized in so many places, and many of the noteworthy places such as promoted by the department of Ponda, Maldol, Marcel, Shiroda, Dongri, Zambavli, Sangye, to name a few. Carnival at several places through birthdays, Taluk, Tiswadi, Salsets, Bandara and Diwar. Take tourists to places where they have been organized in their traditional form. This is not only the job of tourism department alone. We can have a coordination of departments and agencies like art and culture, information, publicity, tourism, archaeology. Speaker, sir, we have to concentrate on this type of event, but आमकी जाता focus करता जे controversial event. आता issues जाता तो आमचो South Goa sunburnaचो. Sunburn असले event आमकां South Goa नाकाय. आनी असलेच हेज्या पयलीं 10-15 वर्स पयलीं थिंगा लिला कॅसिनो हाडली तेन्ना आख्खो गांवचो लोक एकठांय जावन पयलीं आंबेली हाडली ती आंबेली सावन काडून तिका कुडबणां जेटीचेर व्हेली मागीर आख्खो सावथ गोवाचो लोक एकठांय थिंगाची कॅसिनो बोट थिंगा काडली आयज ती काडून पणजे वयला सगळे कॅसिनो थिंगा ना जाल्यार ते रिवर्स सालां आसताले ते पिड्यार एनीथींग रिगार्डींग ड्रग्स आनी असले गॅमलींग असले प्रोजेक्ट आमचे सावथ गोवा नाकाय सो हांव मागतां जशी कॅसिनो काडली तेज भाशेन कडेन हो सावथ गोवा आमचो लोक थिंगा सनबर्न जावपाक दिवपाना
तेजे भाशेन म्हाका दिसता आतां सानबंदाचो जे तांकां कांय परमिशनूय मेळना पूण बूक माय सायट चयलो जाल्यार तेंगे टिकेटींग सेल आहा आनी आतां मुखार सेल जावपाचें अशें तांचे दादागिरी अशी एक प्रेशर बिल्डअप करता ते गोवोरमेंटाचे तांकां दिवपाकूच जाय अशें म्हणून लास्ट टायम ते म्हणलें 23 तेंगे लास्ट म्हणून पूण आतां परत आयको येयलें आनी तेमी आख्ख्या सावथ गोवाचो पीस पिड्यार केला आतां लास्टाक खंय जातली ती खबर ना पूण ते असले इव्हेंट जे रिलेटेड टू ड्रग्स एब्यूज that links to overdose of drugs, traffic costs, loss of business to local sound, noise pollution, garbage issue, rise in criminal activities, असले इव्हेंट असले आमच्या गोंयांत नाकाय आनी स्पेशली सावथ गोवा जे आतां हाडूंक सोदता कित्याक सोगटे ग्रामसभान आतां रेजोल्युशन घेतलो हांवें सावथ गोवा हो इव्हेंट नाका म्हूण स्पीकर सर we don't need fast track tourism. Goa has lot to offer. I think we need to work on lot on our basic infrastructure for tourists such as educated rooms, affordable transport, food, proper showcase of quality local products and taste of Goa rich heritage. The proposal moved by the department to introduce Tourism Sustainability Act has become controversial. Speaker, sir, okay, clarifications from government. The blue flag status of Shiroda Beach, Tiswadi to LUQ Makimalte Bashin, there is no move modern. But paper and check is can move aham, chalu aham. A confusion Zaupa Sheripana. Speaker, sir, demand number 82, information technology. We are in the age of information and knowledge economy. Artificial intelligence is impacting every sphere of life. Hence, IT department's role is in ensuring that Goa remains on the forefront of the revolution that is happening now is critical. The department is playing a role of consultant and implementer of e-governance initiative of all the departments of government. So also has important role to ensure promotion of IT industry, that is hotbed of entrepreneurship and employment. Honorable Minister of IT has been trying his best to attract investment in the field and to promote local entrepreneurship and startups through various schemes. But Digital Goa initiative, the basic issue of connectivity has not been solved fully. Connectivity even to the panchayat at village level is facing a lot of problems. Whether it's a technical or administrative, it must stop up. However, fiber initiative have not reached the people. The state data center facility is not being used just because the contract has not been renewed or tender floated. In the age of IT, such lengthy disruption are unheard of. The continuity of digital initiative has to be kept in mind and better service provided. Most of the government websites are not updated regularly and are not having proper security certificates. The various schemes of department need to be made proactive and benefits should reach the IT companies and startups. Majority of the software hardware solutions for e-governance project are given to companies from outside Goa, and sometimes with a namesake local company represent outside state companies. Local talent should be promoted and clause that creates hurdle for such initiatives should be removed. Thank you, sir. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions moved by me and oppose the demands. Speaker sir, आयचे टुरिजमाचे डिमांड खूब महत्वाचे, especially for the future of our state. It's the backbone of our economy. Speaker sir, गोंय मॉरिशियस जावपाक शकतालें, पूण ह्या डबल इंजिन सरकारान गोंयाक एक हायब्रीड केलां between Pattaya and Somalia. The sleaze of Pattaya and the infrastructure of Somalia. So it's become a hybrid of this. Speaker sir, the minister is knowledgeable, he's well-traveled, and he's also a smart businessman. He'll not invest where he's going to make a loss. I don't think he has ever made a loss. He's a smart businessman. He comes from a businessman family. So I thought he would invest well and take tourism forward in Goa. Speaker sir, he has done a few things. Although I fought with him
a few days ago, I would be a hypocrite to not mention the good things which he may have done. And I want to say them first. Speaker sir, regenerative tourism म्हणून जें कितें हाडलां, जें 2024 जानेवारीन लॉन्च जालां, म्हाका दिसता to restore, rejuvenate and enhance the local environment, culture and economy, ensuring a positive legacy for future generations. Very nice. Something that should have happened long time ago. Speaker sir, he has also managed to lobby to get 100 crores for the Unity Mall, 16.66 crores for the Basilica of Bom Jesus under the Prasad scheme, 23.56 crores for Kolwa. Kolwa is an iconic beach. आमची साश्टीची तशें पळोवपाक गेलो जाल्यार it is the jewel in the crown. And 15.64 crores for Porvorim. आता स्वदेश दर्शन म्हणून जें कितें ताजेर ते पयशे मोडटात, हांवें आयकलां स्वदेश दर्शन घालतकर गेट येता म्हणून. दोनापावलचे लोक खूब पयलीं आमचे ते एक जनता दरबाराक आयिल्ले, ते म्हणटाले थंय गेट घालता म्हणून. दोनापावलाक एक हिस्टॉरीक इम्पॉर्टन्स आहा, आनी जे हे कोण भिंगटाकार येतात तांकां ते एक दुजे केल्येचें सीन ती जंय जीव दिता ती, थंय गेट घालप स्पिकर सर कशी जातली. सो आतां पोरवोरी जंय तूं 15.64 crore म्हणटा थंय गेट घालतलो, गेट घालूंक जायना. यू कॅनॉट पूट दीस गेट स्पिकर सर. स्पिकर सर, शेक अलॉटमेंटा खातीर एक्सपिडायट करपाक घेतलां इज व्हेरी गूड. हें शेक अलॉटमेंट म्हणटा तें सगळो प्रोसेस ऑगस्टान जावपाक जाय. स्पिकर सर, पूण दुसरें चड करून काणकोणच्या लोकांनी म्हाका सांगिल्लें आहा की तांचे म्युनिसिपालिटी ऑफिशियल फकत एप्लिकेशन घेता सप्टेंबरान, 1 सप्टेंबर. सो तूं कितलेंय फास्ट जर केलें, यू हॅव टू डू दीस इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन. ते सप्टेंबर 1 पळोवया म्हणटात थंय, आनी ते दितात ऑक्टोबर नोव्हेंबरान अशें. ताजे बरोबर हेल्थ येता, फायर येता, GCZMA येता. हे सगळे तांकां इतले लेट दितात परमिशनां, मिन्स दे आर फोर्स्ड टू डू इल्लिगल बिझनेस फॉर द होल इयर for no fault of theirs. So I have to appreciate you for accepting and saying that I'll do the check allotment initially only. But then you have to coordinate for the others also because they are stakeholders. If the shack owners only are not there, where is the tourism? Speaker sir, you have streamlined the process for tourism enterprises. बरें गेलां, 25 डॉक्युमेंट लागताले ते 3 डॉक्युमेंटाचेर हाडलां. रेजिस्ट्रेशनां वाडल्यां फ्रॉम 4,277 to 8,139. सो ईज ऑफ डुईंग बिझनेस म्हणटा तें टुरिजमान तुवें हाडलां आनी ताजे खातीर इट इज गूड. पुणून 50% ऑफ दीस इन्स्टिट्यूशन्स ऑर वॉट एवर हू हॅव रजिस्टर्ड आर नॉट बिलॉंगींग टू गोवन्स. यू हॅव टू फिगर आउट वाय. लोकल फेस्टिवलां चिकल कालो, सांजांव, दिपोत्सव, शिगमो करता, गूड. कल्चरल एक्सपिरियन्स म्हणटा तें टुरिस्टाक दिवंक जाय, बट समहाव टुरिस्ट थंय येवंक जाय. आमचेच लोकल जर एन्जॉय केल्यान गेले जाल्यार टुरिजमाचो रोल तातूंत कांय उरना. स्पिकर सर, स्पिकर सर, 1364 म्हणटा टुरिजम हेल्पलायन केल्या. ही हेल्पलायन बरी. हेल्पलायन हॅज टू बी सारकी सॉलीड पब्लिसायज्ड, मोर पब्लिसायज्ड दॅन द फोटो ऑफ युअर चीफ मिनिस्टर विच कॅन बी सीन एवरीवेर, एवरी होल्डिंग नाव एंड देन. स्पिकर सर, दृष्टी लायफ सेविंग अकॉर्डिंग टू मी इज डुईंग अ गुड जॉब. ऑल्दो आमचे नुस्तेकार खूबदां म्हणटा की आमी साल्वार केले आनी तांणी क्रेडीट घेतलें, बट आय डोंट से दीस. आय फील दॅट दे आर डुईंग अ गुड जॉब. पूण तांचे टावर्स बी आहा ते आर इन अ पॅथेटीक कंडिशन. म्हणजे दे आर नॉट वर्दी ऑफ बींग कॉल्ड इवन टावर्स. स्पिकर सर, मायकल लोबोनोदर सांगलें की प्रॉपर्टी घेतल्या 2016 अलॉट केल्ल्यो आनी त्यो प्रॉपर्टी तश्यो आहा तांणी वापरूंक ना म्हणून. आतां तूं कितें करतलो? त्यो प्रॉपर्टी परत्यो घेतलो काय तूं परत्यो ऑक्शन करतलो? कित्याक मायकलाचे बायलेन सांगला ते भशेन ना त्यो आमकां दवर म्हणून, गोंयकारांक दवर, थंयच्या गांवांक दवर म्हणून, टू ब्युटिफाय द प्लेस. सो स्पिकर सर, इट शूड नॉट बिकम अनदर रॅकेट. सो आय थिंक आय हॅव स्पेल्ड आउट द प्रोज. नाव स्पिकर सर, आय विल कम टू द कॉन्स. बेसिकली दाबोली एअरपोर्ट, ज्याच्या खातीर आमी एक फाल्यां कॉलिंग एटेन्शन मूव केलां. पूण म्हाका दिसता की एवरी इंटरनॅशनल एअरलायन इज मायग्रेटिंग फ्रॉम दाबोली टू मोपा. Tourism minister, when he has been asked, he has always tried to bring that thing of north versus south. But of late,
I think he's getting grounded. And it is dawning upon him that there is something which is very odd. Same like the Honorable MLA from and the Minister for Industries. He also used to give big talks. Now he's saying we have to go with a delegation to Honorable Prime Minister. Means this scenario of what the opposition leader had once called a ghost airport is, I think, getting revived and it's coming into your heads. Speaker sir, हें जर जालें जाल्यार major 5-star hotels जी South Goan आहा ती मोडटली. They'll become also ghost towns. And I think that will be a big loss of revenue. It will kill the brand Goa, and it is an issue of concern that we should be concerned about. Speaker sir, Form 11 म्हणून एक आहा. Form 11 म्हळ्यार कितें? Form 11 म्हणटा तो डेटा जो कोण येता, टुरिस्ट जो येता, ताजे GL Form 11 डेटा घेता. डेटा कितें घेता? आधार कार्ड दी, हें दी, तें दी. All these things, Speaker sir, also is a breach of their right to privacy. You don't require so much, but in any case, if you are getting that data, I think tourism promotion has to be done by using that data. हे गांवांत गेले, स्पेनाक गेले, स्पेनाच्यान कितले जाण आयले. आमकां इमिग्रेशन डेटा शेअर करना म्हणटा इज नॉट अ गुड आन्सर. And it is not expected from Rohan counter. You have to coordinate. You are calling yourself a double engine Sarkar. You might as well do it. Speaker sir, he had always stressed when in the opposition about touts. Even as a minister, he kept talking about touts. Today, Speaker sir, touts are everywhere. Michael Lobo is saying that touts are running the government. And Speaker sir, these touts are selling anything and everything. Where? On the roads, clubs, boats, drugs, women, सगळे कितें आसा तें, everything under the sun. And they are misinforming and harassing tourists. Speaker sir, म्हाका दिसता if he goes with Michael to his Michael's constituency in Baga, Kalangut, Kandoli, you will understand how touts are ruling the entire whole thing. Speaker sir, permission of fees jo ha, I am talking on behalf of the tourism lobby now. GCZMA, Panchayat, municipality, pollution, tourism, excise, FDA, environment, सगळे increase केला. अरे हे कित्याक increase केला? कित्याक industry is recovering. तें कितें revenge tourism, कितें तें vengeance, कितें म्हणटात ताका revenge, कितें revenge tourism. अरे revenge tourism म्हणून तुमी तांकां कातरूंक लागले. You compare it to other states or other countries where they are giving sops, and this will lead to loss of business to those stakeholders. In return, loss of revenue to you. And now corporate and wedding events are moving. They are going to Maharashtra, South Maharashtra, Karnataka. हें जावपाक लागिल्लें आहा, Speaker sir. So this is an issue of huge concern. Speaker sir, second is that music royalty license. तें non-ticketed event म्हणून जो आहा private setting, ताका 2.5 लाख रुपया जातात. So corporate MICE events will be affected. You have removed wedding out of it, but still that's not good enough. And हे कित्याक पयशे घेता तें कोणाक कळना. आनी कोण हे मनीस तें कळना. आनी 4 national bodies आहा which claim they are sharing it. अरे गोंय ब्रँड गोवा खातीर लोक हांगा येतात. हे पयशे घेतात कितें म्हणून म्हाका कळना. आनी सरकार तुमचो यू ऑल डोंट सीम टू बी हॅविंग कंट्रोल. स्पीकर सर, गार्बेज इज अ मेजर इशू. ते चार्टर ते मायकल म्हणटा पळय चार्टर येना म्हणून, ते चार्टर येना ताजे खातीर देर आर डायरेक्ट रिपोर्ट्स which is saying that you can see garbage everywhere. And that is why the Chief Minister is saying now that, I am going to standardize, bring waste management into garbage collection. Fine, but you got to do it because this is of bigger concern. There is no use selling Goa. जित ते भायर वचून गोंयान लोक ह्यो आनी म्हणून सांगनाका. हे पयलीं गार्बेज कार्ड लोक आपशीन जातले. पूण अशी गार्बेज घेवन तूं ताका कितें गार्बेज पळोवपाक आपयता? जायना हें, स्पीकर सर. प्रॉपर कनेक्टिविटी आतां तो म्हणटा तें बरें आहा. बियॉन्ड द बीचीस we have to go into the hinterland. सगळें बरें आहा, but where is the connectivity? What is the state of the roads? So I don't know, Speaker sir, हें कशें जातलें तें. आतां स्वदेश दर्शन स्किमान ते टुरिजम काउंटर्स आनी टॉयलेट्स घालूंक जाय म्हणटात. स्पीकर सर, खूब टुरिजम रिलेटेड प्रोजेक्ट्स व्हडले कॅपिटल एक्सपेंडिचर करून करतात. मागीर ताजें कांयच मेंटेनन्स जायना. मागीर ते डिलेपेटेड कंडिशन आनी इट इज मिनींग वेस्टेज ऑफ फंड्स. स्पीकर सर, वेस्टेज ऑफ फंड्स म्हणून तो इशू जाता. ताजेर आमची पयर केस्तांव जाल्ली. कितें तें
की हे ट्रॅव्हल मार्ट डोमेस्टीक ट्रेड फेर रिजल्ट कितें मेळटा. स्पिकर सर एक्स अमावंट जर मोडलो गोवा टुरिजमान, कनेक्शनां केलीं, मिटिंग्स केली, बिझनेसीस केले, एंड रिजल्ट कितें जालो? एंड रिजल्ट कितें जाता की बाबा कोण लोक थंयच्यान आयले, कितलो फायदो जालो, हें जर आमी कॉस्ट बेनिफीट पळयनात जाल्यार द एंटायर एक्सरसाइज इज युजलेस. इट्स अ वेस्ट ऑफ टायम एंड इट्स पिल्फरिंग द स्टेट एक्सचेकर. स्पिकर सर, तो बोर्ड जेन्ना डिसिजन घेता, एक बोर्डान डिसिजन घेवंक जाय, सगळे प्लॅन्स, प्रिपरेशन, एक्सपेंडिचर सगळें एक टुरिजम स्टेक होल्डरांक घेवप. आमी बसून जावचें ना, खंयच्या देशान आमी वचप तें. स्टेक होल्डर्स नो वेर टू गो एंड हू वील कम. सो हें म्हाका दिसता जावंक जाय. बट एज मच एज आय एप्रिशिएटेड हिम फॉर स्पेंडींग ऑन दीस फंक्शन्स लायक सांजाव एन ऑल, सांजाव शूड हॅव गॉन टू सिओली न्ही रे. ते कितें म्हणटा तें सांगोड, थंय करप न्ही तें. सांगोड कर, ताकाच पयशे दिवप. तूं आनी थंय पयशे म्हणनाका सेपरेट. हें तें सांजाव करपाक ओल्ड गोवा हेलिपॅडाचेर वचप ना, तुका फ्लॉप शो जालो तो पयर. सो स्पिकर सर, म्हाका दिसता टुरिजम तें ऑर्गनायज करूंक वचनाका. तुमी लोकल विलेजर करता, तांकां फेम दियात आनी तांकां पयशे दियात, ते तांकां करूं न्ही. सो स्पिकर सर, दीस इज लायक इन शॉर्ट, बट नाव आय एम कमिंग टू द मेन थिंग. एक स्पिकर सर हांवें म्हणलां, आतां मुखेलमंत्री आयला म्हणून परते सांगता की मॉरिशियसाक मुखेलमंत्र्यान आनी रोहन खंवट्यान बरोबर वचचें. मॉरिशियस, गोवा could be exactly Mauritius. Nice, everything would have been like that, and it's just possible, the same size and everything. Speaker sir, but you all have chosen to make it a hybrid of Pattaya and Somalia. Now, what is this? This is a man-made disaster. Tourism has become a man-made disaster. And what is the strength of Goa? It is the natural beauty, the hospitable people, liberal and progressive people. And it has to be a must-go destination. But now it has become a must-go destination for third-rate tourism. सगळ्यांत थर्ड-रेट टुरिजमाची मस्ट गो डेस्टिनेशन जाला स्पिकर सर. आनी कित्या खातीर जाता हें की तुमी पेंडलां घालतात, गार्बेज डिस्पोजल सारको आयना. गार्बेज डिस्पोजल मुखेलमंत्री म्हणटा की आतां आपूण सगळे कोस्टल आनी टुरिजम एरिया हॅज टू बी अंडर वन रूफ म्हणून. दॅट मिन्स तुमचें गार्बेज कलेक्शन जायना सारकें. स्पिकर सर, आनी कितें जाल्लें आहा, बजेट वाडयलां 264 crores, which is an 8% increase from last year's 247 crores. Speaker sir, let us look at the concrete thing. For a traditional festival, 42 crores is 68% increase from 2024. Tenna amount kello 25 koti. Ata revise kello 35 koti. 22-23 to 11 koti modle. Disposal of garbage in 22-23 8 koti modle. 23-24 11.5 crores modle. 44% increase. This year budget is increased to 15 crores. That is 30% increase. Speaker sir, म्हाका एक प्रश्न आहा. Population तितलेंच उरलां. 30-40% increase कित्याक जाता garbage collection cost? How do you justify this? Tourism तस्सो आहा. जाल्यार why the cost is going up? Or is the rate of commission going up? Speaker sir, if I don't speak this, the bank मारली ती compromise जालो म्हणटले. म्हणून उलोवचें पडटा हें सगळें. And this is what the people speak. Speaker sir, आतां एंटायर गार्बेज वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या अंडर येवंकूच जाय. ताजें हांव कित्याक सांगता, ना जर जायना जाल्यार हें वाडत वतलें आनी रिजल्ट आमकां मेळचो ना. बोट दाखयतले विलेज पंचायतीक. स्पिकर सर, 24-25 इंटरनॅशनल ट्रॅव्हल मार्ट्साक इन्व्हेस्टमेंट बजेटरी आउटले 125% वाडली. फ्रॉम 12.7 crores to 27 crores. म्हळ्यार कितें? म्हळ्यार we are selling Goa abroad, and Goa here is garbage, no connectivity, mess, man-made disaster. Speaker sir, गोंयचे टुरिजमाक 3 पिलर आशिल्ले. कितें 3 पिलर? एक म्हणटा ते बिचीस, एक म्हणटा ते आमचे युनीक कल्चर आनी हेरिटेज, आनी तिसरें म्हणटा ते लिजेंडरी हॉस्पिटॅलिटी. गोंयकार म्हणटा तो टॉप व्हेरी हॉस्पिटेबल पर्सन. आज स्पिकर सर आमच्या टुरिजमान कितें दिसता? एक म्हणटा इंडिफरन्स. केर डॅम,
दुसरें म्हणटे इनकॉम्पिटन्स, ऑफिसर सारकें ना, आनी तिसरें म्हणटे किकबॅक्स. स्पिकर सर, आतां तूं सादें पळय कार्नवालाचेर यो. कार्नवाल आमी सावथ गोवान करताले एक जाग्यार, जो जागो सर्टिफाय केल्लो तुजे कलेक्टरान. तुमी मायग्रेट जाले, हांगाच्यान थंय गेले, ताका बरें दिसपाक जाय म्हणून देवा कडेन उलयता ताजे खातीर म्हूण तुमी तो कार्नवाल हाडलो आनी मदीं घालो, सगळें मॅस करून उडय म्हळ्यार कार्नवालाक लोकांनी गाळी मारचो म्हणून. तुवें मंत्री जालो, तुवें कार्नवाल पर्वरी व्हेलो. स्पिकर सर, पर्वरी वतकर एवरी इयर गेल्या वर्सा तुका दिले 22.95, ह्या वर्सा दिले तुका 27.35 पर्वरीच्या कार्नवालाक. पूण ओवरऑल कार्नवालाक 5 वर्सां जालीं 47.35 आहा. ना, these are figures which are yours. Speaker sir, infrastructure and organizing of carnival in Pणजे, Madgaon, Vasco, Kutchode and Ponda stopped after 2020. And Porvori has become the capital. So that is why I call you Chief Minister of Tourism. I am not just calling him Chief Minister of Tourism just like that. It's good. But unfortunately, Speaker sir, कितें जाता? Like दिलीप परुलेकर आशिल्लो तेन्ना आमी हेरिटेज फेस्टिवल कर म्हणलें, ताणें सालिगांव व्हेलें. सालिगांव हेरिटेज आहा ना न्ही, करपाचें आशिल्लें, हेरिटेज आशिल्ली. हांव मंत्री जालो पर्रेकराचे गव्हर्मेंटान, इम्पॉर्टंट हेरिटेज फेस्टिवल फातोर्डा आयलें. हे सायडीन पावलो, फातोर्डा आउट ऑफ द प्लॅन, मॅपांतल्याच भायर. कशें जावंक शकता स्पिकर सर हें? हाव कॅन इट बी? यू क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर, गव्हर्मेंट स्पेंड्स मनी टू क्रिएट दोज बीग रोड्स so that the floats can pass through them. My position, whether I am here or there, will decide whether the carnival is there or not there. What is this? This is a mess, Speaker sir. This is a banana republic. It's not the brand that you wear. It is the republic that it has become. Banana republic म्हणून बरो brand आहा. Honorable Deputy Speaker knows about it. Anyway, Speaker sir, आता GTDC कामां खूब करता. GTDCचें मेन काम कितें? की टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. स्पिकर सर, मंत्र्याक हांव विचारूंक सोदतां, शॉर्ट फॉर्म ऑफ GTDC इज इलेक्शन कमिशन काय म्हणून? मंत्र्याक समजलां आसतलें काय तुमी इलेक्शन मॅनेज केलें तशें? कित्याक स्पिकर सर, GTDCन म्हळ्यार गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान स्ट्रॉंग रूम, काउंटिंग स्टेशन, पेंडॉल, barricading 99.75 lakhs, barricading in counter hall 62 lakhs, provision of election infrastructure set up in North and South Goa 39.31 lakhs and 29 lakhs, and 2.90 crores for hiring, transportation, installation, including commissioning of all electoral accessories and installation of air cooler at various polling booths, and Sean events 2.90 crores. Why is GTDC doing this? There is a budgetary provision for the election commission. There is something called the chief electoral officer. It's a budget head. Why is GTDC spending money of the election commission? Or are you rigging the elections by doing this? I don't understand this, Speaker sir. Speaker sir, ani ek tani kele 360 degrees video virtual reality launch strategy for digital experience. 1.56 crores modle. Speaker sir, this is linking Goa tourism website 360.com. 360 degrees picture asa and videos aha, ground and aerial view of 136 locations in Goa. But 1.5 कोटी रुपया video काडपाक? Speaker sir, चडान चड वर्कआउट केलें तर 50 लाखांच्या वयर वचूंक शकना हें. म्हळ्यार खावन पिवन मजा करून 50 लाख. हें कितें? म्हळ्यार कोटी म्हळ्यार कांय न्ही दिसता. कोण AMO Communications Private Limited has been paid 3 times. By whom? By the people of the state. Not by the government alone. Money is of the people of the state, Speaker sir. So I don't know whether there is a common sense or a comic sense for the ministry. A comic sense म्हणून कित्याक सांगता पळय. Speaker sir, they advertise. And आमचो जीत आरोलकार म्हणटालो की भायर वचून एडवर्टायज घालूंक जाय म्हणून बिलबोर्ड. टायम स्क्वेअर म्हणटा तो मेन जागो आहा न्यूयॉर्काक. थंय 22 जून 2023 4 दिसांक एक व्हडलो बिलबोर्ड घालो. आनी ते बिलबोर्डाक कितले पयशे म्हणले? कितले पयशे म्हणले रे बाबा? 1.97 crore, म्हळ्यार 1 crore 97 lakhs. आनी तुजें नोटींग आहा
नोटींग कितें म्हणटा की ते टायमार बाब नरेंद्र मोदी न्यूयॉर्काक आसतालो म्हण तेन्ना आमी एडवर्टायज करुया म्हणून. अरे आनी गोंय एडवर्टायज करूं ना आनी हाजें तोंड आनी मुखेलमंत्र्याचें तोंड एडवर्टायज केलां थंय. ताका दिसता अरे हमारे लोग इधर भी है, देखो अपना देश, देखो कसलो देश. Because sir, that is the time when the summer vacations begin in America. So you are going to see that and come to India direct. And what happens in India at that time, Goa at that time? It rains. It is raining cat and dogs. So जे दिसाक जे टायमार तुम्ही एडवर्टायज करतात अब्रॉड, ते टायमार तुम्ही गोंयाक आपयता. गोंयाक काय ना, गोंया सगळें बुडलां. गोंय आतां बुडिल्लें आहा. हें बुडिल्लें गोंय पळोवपाक 2 कोटी रुपया टायम्स स्क्वेअराचेर मोडले. अशें जाय तुका? स्पीकर सर, सिजन खंयचो हो सिजन, हो तांचो सिजन तुमी पळयला. तुमी सिजन पळयता दुसरो, तुमचो सिजन चालूच आहा मिटराचो. स्पीकर सर, एक दीस चीफ मिनिस्टरान 2023 एक वेलनेस सेंटर अंजुणे घालता म्हणून डिक्लेअर केलें. 2024 हांवें क्वेश्चन घालो टुरिजम डिपार्टमेंटाक की वेलनेस डेस्टिनेशन सेंटर आनी इको कॉटेजीस अंजुणे 70 म्हणटा थंय येता काय म्हणून. तुवें रिप्लाय कितें केलें? सीएमान सांगलें 41.69 crores आपल्यान मोडल्या म्हणून. टुरिजम मिनिस्टराची रिप्लाय कितें म्हणटा? नो सँक्शन फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ टुरिजम म्हणून. दॅट इज वाय आय कॉल यू द चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजम. कित्याक चीफ मिनिस्टर गेलो तेल लायत तो कितेंय सांगू, हो म्हणटा नो सँक्शन फ्रॉम टुरिजम. सो इट इज वॉट Dr. Pramod Sawant proposes, Rohan Khauta disposes. This is the story, long story short. Speaker sir, it is understandable that with the competence available in the ministry, no fresh and competitive ideas can be thought of. Basically, मंत्री खूबदां अशें करता की युनियन गव्हर्मेंटाच्यो आयडिया ह्यो आमच्यो म्हणून सांगता. होम स्टेज, कारावन्स, cryptography, blockchain, AI chatbot. Actually, that's a central project called NICCI Digital Assistant. But Speaker sir, तुम्ही हे सगळें अशें दाखयतात की हें गोंय सामकें हायेस्ट प्लेस इन द मोस्ट प्रिफर्ड डेस्टिनेशन्स इन एशिया आमी करतात म्हणून. ह्यो सेंट्रल स्किमूच सांगून. मंत्री आतां नवें मंत्र लायला मंत्र्यान स्पिरिच्युअल टुरिजमाचो. स्पीकर सर, आता 21st सेंच्युरीन मंत्र्याक खबर आसूंक जाय की टुरिजम इज एन ओवरऑल एक्सपिरियन्स. इन सायलो इट कॅनॉट ऑपरेट. स्पीकर सर, what is the experience today? Potholes, stray dogs, rash driving, police giving talam everywhere, at every corner. This is the experience. Speaker sir, touts, pimps, peddlers, police harassment. This is the utter failure of the cabinet's collective responsibility, Speaker sir. I am not blaming the Mantri alone, because many things are not related to him. But he is also the Chief Minister of Tourism. So he needs to interact with the Chief Minister of PWD. He needs to interact with the Chief Minister of Law and Order. And somehow see that tourists get a good experience. Not this, Speaker sir. Collectively, there appears to be no vision for Goa tourism. Caravan project म्हणटा fail जाला. कित्याक? कित्याक basic facilities of water and power supply, garbage disposal, toilets among other things are not being done. Speaker sir, caravans जर हाडलीं जाल्यार ते डबल पार्किंग करचे पडटलें रस्त्याचेर आनी टुरिस्टांनी हॉटेलांत वचून रावचें पडटलें. सो वगीच कितें हाडून पळोवं नाकात. फेलियर हॅज बिकम युअर ऑफिशियल पॉलिसी अंडर दीस गव्हर्मेंट. स्पीकर सर, म्हजी सगळ्यात व्हडली पर्सनल वरी is that tourism is changing Goa for the worse. And local Goinkars are being marginalized, excluded, alienated from their traditional vocations. Speaker sir, what is the point of tourism in Goa if the Goinkars don't benefit? सगळें केलें आमी आनी सगळे भायलेच जर टुरिजम चलोवंक लागले जाल्यार फायदो कितें टुरिजमाचो? स्थानीक मनशाक जर मेळना जाल्यार आनीक लोकल गोंयकाराक जर टुरिजम नॉन प्रॉफिटेबल जाता जाल्यार कितें फायदो? स्पीकर सर, एक फॅमिली येता
पूण हांगा आमकां गोवन कल्चर हेरिटेज क्युझीन कोण दिता? कोण पंजाबी दिता, गुजराती दिता, आनी तो गोंयकार म्हणून सांगता आमी. ही स्थिती जाल्ली आहा नॉर्थ गोंयची. स्पिकर सर, आनी गोंयचो कितें करता? ही इज बींग लेफ्ट आउट. सो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तें जायना रुरल रेजिडंटांक, आनी हाय टुरिजम पोटेन्शियल हिंटरलँडान आहा म्हणटा तो अजून तांचे तकलेन वचना. स्पिकर सर, हांवें एक क्वेश्चन घाल्लो. तालुका वायज लिस्ट ऑफ ऑल विलाज, फार्म हाऊसेस, बंगलोज, स्टुडियो अपार्टमेंट्स, 1 BHK, 2 BHK, 4 BHK, registered with tourism department, along with registration prescribed fees paid by the owner to the tourism department. म्हाका तुमी आन्सर दिवंक ना. स्पिकर सर, हांव तुका चॅलेंज करता आनी मंत्र्याक चॅलेंज करता. कितले ओनर हातूंतले गोंयकार काय म्हणून, आनी कितले भायले? आनी भायले जर चड ना जाल्यार हांव सगळें उलयलें तें हांव तेजी सारकी जाहीर माफी मागता. जे रेजिस्टर्ड जाले तातूंत. स्पिकर सर, गव्हर्मेंट 176 इल्लिगल हॉटेल्स म्हणून LAQ सांगता, पूण 70च पॅनलायज केलें. म्हळ्यार वॉट? यू आर प्रोमोटींग इल्लिगॅलिटी. स्पिकर सर, खूब केसीस आहा की सक्सेसफूल इम्प्लिमेंटेशन ऑफ टुरिजम प्रोजेक्ट्स कॅन बी डन in bigger states. Why it can't be done in a small state like ours is we don't understand. But even to the same uninteresting ideas. See, Rohan Khawte has to come with new ideas. That is expected of you. You have got Swadesh Darshan, you have got double engine. ताजे बरोबर वच मरे दिल्ली, हाड हजारांनी कोटी. आणि ट्रेड शो कोण नाका, इन्फ्रास्ट्रक्चर टॉप कर. We'll all support you. Next time I'll stand here not to move cut motions but to support the demands. Not join you, but I'll support the demands if you do this, Speaker sir. So, Speaker sir, to cater to an upscale tourist demography, quality of infrastructure म्हणते जाय, services म्हणते upscale असपाक जाय, लाईफ गार्डाचे टावर्स बिवर्स बरे असपाक जाय. गोंय म्हणते एक डिझायरेबल लोकेशन जावपाक जाय मॉरिशसा भशेन. इट कॅनॉट बी अ लोकेशन फॉर डिप्रेव्ड अँड पर्वर्टेड पीपल. फक्त सीन सिटी जावन फावना. स्पिकर सर, तेच तो क्रूज सिल्वा सांगतालो आतां. स्पिकर सर, वर्ल्ड क्लास फॅसिलिटी करपाक सरकारा कडेन कॉम्पिटन्स ना. टाउट म्हणटा ते आज गायड्स म्हणून हें करतात. यू हॅव एम्प्लॉयड टाउट्स एज गायड्स. स्पिकर सर, एक मेमोरंडम गेलो टुरिजम मिनिस्टराक टुरिजम स्टेक होल्डरा कडच्यान 3/6/2024. जंय ते कितें म्हणटात, एक तुका मेमोरंडम गेलो, ते मेमोरंडमाचे वाचून सांगता. क्लोज कोऑपरेशन अँड कोऑर्डिनेशन विथ इंडिया टुरिजम with regard to their PR events for buyers so that Goa can participate in the same. तो तुझे मनान गेला रे. 3/6/2024 टुरिजम स्टेक होल्डरांचो तुका गेल्लो तो. ते कितें म्हणटात ते की डबल इंजिनाचे बेनिफीट घे. स्पिकर सर, they are critical of road shows. They are saying our stalls are unimaginative. They are boring. They are aesthetically down market, designed to attract low income tourists. So we are talking of high income, high quality tourism. काय ना, तुमचे स्टॉलूच अशे आहा की लो इन्कमूच अट्रॅक्ट जातलो. स्पिकर सर, आमी मायज टुरिजमांनी फाटल्यान पडल्या बिकॉज ऑफ अनजस्टिफायबली हाय फीज. युनिटी मॉल म्हणटा कितलो म्हाका खबर ना, बट इट इज अनरियलायज्ड. स्पिकर सर, एक मरीन बीच स्पोर्ट्स म्हणटा डिक्लेअर केल्लो. आय थिंक इट इज अ डिस्टंट ड्रीम. शिवाजी म्युझियम, आता शिवाजी म्युझियम partly funded by the union government is allocated 54 crores. Allocated म्हणून सांगना, पण कितें यू आर ट्रायिंग फॉर इट? ओके. सो वॉट इट इज गोइंग टू बी? स्पिकर सर, म्हाका दिसता सगळें जें कितें करता हॅज टू बी इन ट्यून विथ अवर एथोस. म्युझियम पयलीं करून इन्फ्रास्ट्रक्चर मागीर करप ना. सगळें बरोबर करा आनी डोंट सेल युअर प्लेस टील यू आर रेडी. स्पिकर सर, ओवरऑल जर आमी सारांश काडलो एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर म्हणून, जाल्यार टुरिजम म्हणतो 360 डिग्री फेलियर गोंयचे हिस्ट्रीन आतां आहा तितलो केन्नाच नाशिल्लो. रोड शोज आनी फेर्स म्हणटा जे पयशे वेस्टफूल. दीस इज द इन्वेस्टमेंट ऑफ द पीपल. स्पिकर सर, हांवें पयलींच म्हणलें की रोहन खंवटो एक श्रूड बिझनेसमॅन म्हणून तो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट पळयतलो. म्हाका एक सांग स्पिकर सर, जंय प्रॉफीट जायना, जंय सस्टेनेबिलिटी जायना, कोण इन्वेस्ट करता?
आनी भायलो आनी कोण येवन तुजे कंपनीन इन्वेस्ट करतलो when you are not showing any details, when you are saying I don't have the data. So why should somebody come and invest here? Speaker sir, tourism department cannot become a conduit for public money to be transferred to some corrupt officials. Speaker sir, tourism minister promote करूंक सोदता स्टेटाचे tourism. Speaker sir, हे tourist traffic म्हणते वाडूंक जाय, but not at the expense of Goa. सो म्हाका एक सांगूंक जाय स्पीकर सर की हें जें करतना तुमी खंयच्या खंय जे वतात तातूंत आमकां भंय दिसता की वन डे इट मे बिकम अ डेस्टिनेशन फॉर रेफ्युजी टुरिजम. स्पीकर सर, आतां स्मॉल स्केल येदे स्मॉल एंड मिडियम हॉटेल्सान तुका म्हाका दिसता मेमोरेंडम दिला एंड दे आर ट्रायंग टू ड्रॉ युअर अटेंशन टू थिंग्स लायक एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन. ते म्हणटात इको फ्रेंडली एकोमोडेशन कर, ग्रीन ट्रान्सपोर्टेशन प्रमोट कर, कॉम्प्रिहेन्सीव वेस्ट मॅनेजमेंट प्रोग्राम कर, गॅडाक बरोबर घेवन लिमिटेड डिजिटल अँड स्मार्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर. स्पीकर ते म्हणटात की हाय स्पीड इंटरनेट हें सगळ्याकूच आसूंक जाय, नाजाल्यार तुजें तें डिजिटल नोमॅड बिमेड कांय जावचें ना. पावसान येतलें इंटरनेट डावन आसतलें. एक्सेस एंड एनवायरमेंट इश्यूज. स्पीकर सर, बीच प्रॉमेनाड म्हणजे आहा जी सगळे युरोपियन कॅपिटलाक आहा. तूं खंय वच, आलेश कायश गेल्लो खंय पयर, कितें आहा? देर इज अ बीच प्रॉमेनाड न्हू. वाय नॉट इन गोवा? वाय आर वी नॉट थिंकींग अबाउट इट? स्पीकर सर, स्मॉल बिझनेसाचेर फायनान्शियल स्ट्रेन जो येता ताजे म्हाका दिसता सबसिडीज आनी टॅक्स बेनिफीट लोकलांक दिवंक जाय. सस्टेनेबिलिटी चॅलेंज जी आहा स्पीकर सर, गेस्ट हावजांक तूं सोलर एनर्जी घेवपाक जाय, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक जाय, पूण हे सगळे इनिशिएटिव्स शूड बी इन्सेंटिवायज्ड. स्पीकर सर, रेग्युलेटरी आनी एडमिनिस्ट्रेटीव बर्डन्स, टॅक्स स्ट्रक्चर सिम्प्लिफाय करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, प्री कोविड टायम्स द टुरिजम फी फॉर डी कॅटेगरी गेस्ट हाऊस वॉज 600 रुपीज. ड्युरिंग कोविड इट वॉज इन्क्रीज टू 4000 रुपीज, विच इज अ 566% हायक. हे कशें चिंतूंक शकता? कोण कोणाची सुपीक तकली ती कळना. स्पीकर सर, सेफ्टी आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर इश्यूज, पेडेस्ट्रियन सेफ्टी म्हणटी नाच गोंयां. पावर सप्लाय स्टेबल आसपाची गरज आहा. क्लिनलीनेस स्टँडर्ड म्हणटे जायच. दिस इज बेसिकली अबाउट द ओवरऑल टुरिस्ट एक्सपिरियन्स. स्पीकर सर, एक इशू आहा की होम स्टे पॉलिसी म्हणटी. होम स्टे पॉलिसी म्हणल्यार कितें? होम स्टे पॉलिसी म्हणटी गोंयकारांचेर फोकस आहा की जो मनीस जे घरान रावता ते मनशान ही होम स्टे करूंक जाता. एक व्हेरी फेमस एक चेन आहा, रेले एंड शातो म्हणून, फ्रेंच चेन. ती इट्स द बिगस्ट, लायक यू नो दिस small hotels like तुझे postcard, biscard are nothing compared to Relais Chateau. But they don't give it to you if you don't stay in the house. You have to be staying in the background, somewhere close. Then only they allot this to you. ते भशेन ही होमस्टे पॉलिसी आमची आसूंक जाय आशिल्ली. पूण हांगा कितें घालां? पॉलिसी सेज owner promoter along with his or her family should be physically residing in the same establishment. Speaker sir, problem हांगा येता वर्ड प्रोमोटराचो. एक मिनिट. प्रोमोटराचो वर्ड हें घुसपता. कित्याक घुसपता? प्रोमोटर म्हळ्यार कोण? वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ अ प्रोमोटर? होल्डर ऑफ पॉवर ऑफ अटर्नी ऑफ द ओनर. Nowhere does the policy say about the domicile or origin of the owner. तो गोंयकार आसपाक जायना रे. आज हें स्पीकर सर सगळें जें जालां, ही पॉलिसी कित्याक केल्या? टू एनहान्स द लायव्हलीहूड ऑपॉर्च्युनिटीज, upskill and create self-employment opportunities for rural residents and communities with high tourism potential in the hinterland of the state. Speaker sir, in short, to enhance the financial support to a गोंयकार. पूण आतां जे भशेन ही पॉलिसी इम्प्लिमेंट जाता, Delhiites are running hotels in Goa in the guise of homestays. हे क्लियर कट जाल्लें आहा. स्पीकर सर, एक प्रोजेक्ट येता जुवारीन. प्रोजेक्ट डायरेक्टली एडवर्टायज करता कितें म्हणून की तुमी हांगा घेयात आनी वी विल रेजिस्टर इट विथ द टुरिजम डिपार्टमेंट म्हणून. अरे, सो टुरिजम हॅज बिकम रियल इस्टेट. टुरिजम कॅनॉट बी रियल इस्टेट. बोस रे मायकल, तुम्ही आसतले हातून. हां, टुरिजम कॅनॉट बी अ पॅरलल रियल इस्टेट प्रमोशन एजन्सी. स्पीकर सर, हियर इट इज बिकमिंग अ पॅरलल रियल इस्टेट प्रमोशन एजन्सी. I want to know how units in gated communities come under the classification of homestays. कशें जावंक शकता हें स्पीकर सर? Does the owner or the promoter stay in the same villa or does he stay in the same flat? No, but how does he classify as
होम स्टे. स्पीकर सर, एक जर कोण आयले, let's say unconnected people, and stay in 6 homestays in one locality, which is being run by one promoter. It will be actually inventory of 36 rooms. So it's like a small hotel which is not paying GST. But दाखयता कितलो तो 6 युनिट म्हणून 6 युनिटान 6 रूम आहा 6 रुमांचे 36 रूम जाता. So it's a small boutique hotel not paying GST, taking electricity at domestic prices, light water at domestic prices, and making money and getting paid there, where in Uttar Pradesh or Gujarat or Delhi. Yes, Speaker sir, जाता आणि असले हट्ट करत तो गेलो. I want to know what action is going to take on these things. Speaker sir, B&B म्हळ्यार bed and breakfast is part of homestay policy. Agents are allowed to run this. हे कशें जावंक शकता म्हाका कळना स्पीकर सर. How does the department ensure that the agent stays in the premises? I want to know this. आता ह्या उत्तर दिवपाक कोण ना हें म्हाका दिसता मागीर विचारचें पडटलें आडावन. पूण एक मात हांव सांगता स्पीकर सर, this will affect the demography of Goa and it will also affect the Goa's image as a tourism destination and the future of Goan tourism stakeholders. Speaker sir, एक empowered committee म्हणून आहा under the Goa Tourism Board. Under the 2-year-old GTB, 4 empowered committee म्हणून constitute जाल्यो. कित्या खातीर? तांकां सांगलें बरें दिसपाक की तांकां कॉन्फिडन्सान घेता, स्टेक होल्डरांक घेता आनी पॉलिसी करता म्हणून. But Speaker sir, this was a cosmetic exercise just to make the stakeholders feel that they have been consulted. Now the empowered committees have met only twice, but all the decisions are being taken by the board without the empowered committee being consulted anywhere. Speaker sir, I'm just coming to my constituency. Finally, after speaking with the whole of Goa, at least let me speak a little bit about my constituency. Heritage Festival म्हणते सांगलें आमी. Heritage Festival आमी केल्लें, वो त्या सायडीन गेलो. आतां तें करता तें आमचें मातशें पळोवया आनी कितलें उत्तर दिता तें पळोवया. हेरिटेज फेस्टिवल म्हणटा तूं कन्सिडर करतलो, कित्याक आमचे आलेश सिकर इज द ओनली मिनिस्टर फ्रॉम सालसेत. ही इज अवेर ऑफ द एक्झिस्टन्स ऑफ इंडो पोर्चुगीज आर्किटेक्चर ऑफ द ओल्डस्ट कायंड इन द विसिनिटी ऑफ द होली स्पिरीट चर्च. स्पीकर सर, हांवें थंय एक प्रपोज केल्लो द ओल्ड मार्केट टिंटो प्रोजेक्ट म्हणून. म्हणजे वॉट इट मेंट, इट वॉज बेसिकली समथींग लायक अ कल्चर वॉक. ती जे हें आसा तें आमी अशें चलतले आनी रावंड हें व्हडलें न्ही तें 5-5.5 कोटी आसतले. ते कर मातशें. ब्युटिफिकेशन ऑफ द मॉन्थ हिल. मॉन्थ हिल म्हळ्यार तो मोती दोंगर न्ही, हो सारको इगर्ज बिगर्ज आनी बरें निवळ स्लम न्ही. स्पीकर सर, एक मारुती देवळाचें हें केलां, तुमी म्हाका दिसता इन्स्पेक्शनूय केलां गोगळान, तें मातशें करात. ओल्ड मार्केट सर्कल म्हणून हांवें केल्लें म्हज्या पयशांनी, वी फॉर फातर्डा. थंय आतां आमी एक पार्किंग हें करतात. So beautify the entrance to the thing, not because it's my constituency. I'll give you the history. एक कामर म्युनिसिपल द सालसेत म्हणून आहा, बिल्डींग पडपाची आहा. 1819 एक बंड जाल्लो. आमी म्हणटात पळय इंडियाज फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स म्हणटे. खंयचें? दॅट वॉज इन 1857. 33 वर्सां नंतर पुर्तुगेजांनी भितरले आनी भायले इलेक्शन जालें. लोकल आहा ते इलेक्शन जिखले. लोकल जिखले, पोर्चुगीजांनी एक्सेप्ट केलें ना, लोकांचेर फायरींग केलें, 23 लोक मेले. सो द पयलो बंड जो केलो, जो आमी म्हणटात वॉर इंडियाज फर्स्ट वॉर ऑफ अपरायझींग म्हणून, कितें म्हणटात रे आमी ताका, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स म्हणून, तें जालें 1857. 33 वर्सां नंतर गोंयानूय तें जाल्लें. ती ताका हिस्ट्री आहा. स्पीकर सर, ही हिस्ट्री आनी हो जागो डिवेलप करून ताका एक हेरिटेज आसाच. ताजे खातीर हांव मागता की यू जस्ट टेक दॅट थिंग. आमी फुटपाथ केल्लो आहा, हें केलें, जस्ट ब्युटिफाय ऑन द सायड्स. स्पीकर सर, ओपिनियन पोल स्क्वेअर, ओपिनियन पोलाचेर आमी काल खूब उलयलें. तो ओपिनियन पोल स्क्वेअर केल्लो कार्नवाला खातीर. आतां ताका जर मंत्री बी केलो तुमी हाजे पयलीं, दुसऱ्या कार्नवाला पयलीं, जाल्यार तो शिफ्ट कर. मडगांव व्हरून लोक बॉब मारतात, थंय हॉस्पिटलान वतना खवसतात म्हणून, एम्ब्युलन्सी झिरकतात फ्लोटान म्हणून तो भायर व्हेल्लो. कलेक्टर, ट्रॅफिक पुलीस आनी कोण आसा तांणी सगळ्यांनी हें केल्लें, म्युनिसिपालिटीचें रेजोल्युशन केल्लें. मागीर ताणें हायजॅक केलें म्युनिसिपालिटी आनी तें हें म्हणून व्हेलें, कितें तें प्रोसेशन हॅज बीन डायवर्टेड एज इफ सम सॉर्ट ऑफ अ विक्ट्री वेन यू आर गोईंग रेट्रोग्रेड. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीचेर 2 मिनटांच उलयता हांव. स्पीकर सर, 2023 बजेट एश्युरन्सीसान एक आशिल्लें की स्पेशल इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी फॉर मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर.
1000 कोटी एलोकेट जाल्ले, कांय जावंक ना. हर घर फायबर कांय जावंक ना. मुख्यमंत्री ग्राम सशक्तीकरण योजना नोटिफाईड ऑन पेपर, नॉट स्टार्टेड. स्पीकर सर, मुख्यमंत्र्यान म्हणिल्लें की ऑल गव्हर्मेंट ऑफिसीस विल बिकम पेपरलेस विथ ई-ऑफिस सॉफ्टवेअर. Till date, not a single office has become paperless, including the office of the Speaker and this Legislative Assembly. Speaker sir, Goa Broadband Network म्हणटा जी फायल तो IT मिनिस्टर आसतना आयिल्ली आनी ती सायन मारूं ना कित्याक it was wrong. He felt it was wrong in 2019 when we were checked out. Now he feels it is right. And Speaker sir, ताजे नंतर सरकारान 158 crores म्हणल्या. तातूंत 99 crores UTL म्हण ताका दिल्या, 43 crores कॉमनेट सोल्युशन्स म्हण ताका दिल्या. कॉन्ट्रॅक्ट एक्सपायर जाल्लो जुलय 2019 जेन्ना आमकां खोंट मारिल्ली तांणी. तेन्नाच्यान आतां मेरेन एवरी इयर हे रिन्यू करीत आहा. गव्हर्मेंट 22 कोटी ताका दीत आहा. गेल्या आठवड्याक तांणी आनी 5 वर्सां दिवपाचें केलें. स्पीकर सर, हें सगळें जेन्ना जाता तेन्ना एक ऑप्टिकल फायबर केबल अंडर PPP मॉडल, हर घर फायबर म्हणून 725 crores आनी डिक्लेअर कितें करतात तुमी when that thing is kept open? And secondly, government should have initiated BharatNet 1. BharatNet 1 म्हणटे सेम, हें करपाची गरजूच ना. हातूंत कितें तर तुमचें सेटिंग आहा, 50-50 आसतलें, तें कितें तें म्हाका कळना. स्पीकर सर, डिजिटल नोमॅड म्हणटा तें बरी, इट्स अ व्हेरी गुड आयडिया. But if there is no internet, where is the nomad? What is he going to do? He's going to go and sit and drink in the room. काय काम आनी करूंक मेळचें ताका कित्याक his internet won't be working. Speaker sir, you are spending 1.12 crores to provide internet hotspots at 20 locations. PM Wani म्हणून एक स्कीम आहा जंय 100 GB is offered at 99 rupees a month. तें कित्याक तुमी इम्प्लिमेंट करनात? स्पीकर सर, ऑनलायन एग्जाम फॉर गव्हर्मेंट इंटरव्यूज 2 एजन्सीज आहा कंप्युटर बेस्ड एग्जामिनेशन सिस्टमाक, एड इक्विटी कॅरियर टेक्नॉलॉजीज म्हणून जी 315 रुपया पर पेपर आणि वी शाईन टेक म्हणून विच इज चार्जिंग 195 पर कॅन्डिडेट. स्पीकर सर, एक फायर डिपार्टमेंट व पुलीस डिपार्टमेंटान दर 10,000 लोक एपियर जाले जाल्यार एक 19 ते 30 लाख मेरेन सरकाराक मोडचे पडटले ऑनलायनाक. सो म्हाका दिसता दे बिलीव दॅट ऑनलायना परस रिटर्न इज बेटर, इट बिकम चिपर म्हणून. स्पीकर सर, डिजिटल पेमेंट म्हणटा कांयच जावंक ना, तो फेल जाल्लो. टायम जालेलो विजय. आनी लास्ट म्हणटे तुवें इलेक्ट्रॉनीक क्लस्टर, जे ह्या आमदार सगळे तुवें इलेक्ट्रॉनीक क्लस्टर म्हणटा 2000 ते 3000 एम्प्लॉइजांक जॉब मेळटले 3 ते 5 वर्सांत म्हणून सांगलां आमकां. स्पीकर सर, 3 वर्सांनी फक्त 9 प्लॉट अलॉट जाल्ले आहा. हातूंत पयशे सारके ओतीत आहा. Construction of garbage building at Greenfield Electronics Manufacturing Cluster, 5.63 crores. Development of parking bay, 16.93 crores. Construction of warehouse, 8.96 crores. पयशे मोडीत आहा, थंय कांय ना. अलॉटमेंट जाले 9 प्लॉटांचे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हें ऑडिट जावपाची गरज आहा, बिकॉज दिस इज अ कंप्लीट वेस्टेज ऑफ public funds, and I do hope that the minister answers all these queries that we have raised. Thank you, Speaker sir. Nilesh Cabral. To support the demands put on today's voting, Speaker sir. Printing and stationery, tourism, information technology. Speaker sir, information technology, जे आज हर घर फायबर, जे कॉन्सेप्ट बेगीन चालू करपाचो जो कॉन्सेप्ट ऑनरेबल CMन, ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला, तो म्हाका दिसता हिंटरलँडान चालू केल्या बरो दिसता. हेजेर लक्ष घालपाचें, कित्याक हिंटरलँडान प्रायवेट प्लेयर कोण येना. कित्याक देर इज कनेक्टिविटी जी आसता ही चड पयस आसता, घरांत चड पयस आसता आनी तेजे खातीर येना. सो आमच्या सायडीन जे सांगे बाग, कुचऱ्या बाग, केपें बाग हांगाच्यान हर घर पावंडर चालू करचो वेन एवर यू स्टार्टींग, बिकॉज इन द सिटी ऑलरेडी देर इज इंटरनेट एवेलेबल. स्पीकर सर, आज हांव पळयता की गव्हर्मेंटाची ऑफिसांनी आतां जेन्ना रोहन बाब तेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसतना नंतर सगल्यो गोश्टी आतां ऑनलायन जाल्या, पूण नेटाचे कनेक्टिविटी तांकां खूब त्रास जाता. आनी हो नेट कनेक्टिविटी म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर ITचो एक इशू आसा की यू शूड गिव नेट. नाजाल्यार कितें जाता स्पीकर सर, जो पर्पज सॉल्व करपाक आशिल्लो की तुजे रेजिडन्स सर्टिफिकेट ऑनलायन, बाकीचे सर्टिफिकेट ऑनलायन, सगळे ऑनलायन करपाचो हवेस जो घेतलेलो, हो जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार एक कनेक्टिविटी सारकी आसपाक जाय. नाल्यार एवरी टायम देर अ प्रॉब्लम विथ कनेक्टिविटी आनी लोकांक जे सुविधा मेळपाक जाय ती सुविधा वचना. आज पेमेंट्स एवरीथींग इज डन ऑनलायन through GBN network or whatever the network what is there. पण हेजेर ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्षांत घालपा. अजूनही कुचड्यार हांव परतून म्हाका दिसता 4-5 लेटरां बरयल्या आसतलीं
ऑनरेबल मिनिस्टराक आनी मिनिस्टर म्हाका सांगता रोखडोच करता म्हूण अजुनूय कुडचड्यार 3 ऑफिसां म्हाका असं दिसता एक खंय तरी ओवरहेड करून दिलां पूण बाकीची ऑफिसां अजुनूय कनेक्ट जावना सो गव्हर्मेंट ऑफिसर्स कनेक्ट जावना आनी फाटीं तेन्ना उरलेली तोच IT मिनिस्टर आसतना केल्ले पूण मागीर तो नाशिल्लो पूण आतां मातशें करून घेवचें हांव एवरी टायम तेकाय लोकांनी जेन्ना येयला आमचे दरबाराक जनता दरबाराक तेका सांगलेलें आसा सो मातशें तें घेवन बेगिना करचें अशें विनंती करता आज टोटल आमी जेन्ना उलयता जेन्ना प्रिंटींग आनी स्टेशनरी म्हाका दिसता खूब बरें काम करपाक लागल्या आउटसोर्सींग हें प्रिंटींग आनी स्टेशनरीचें जें आसा बंद जाला ऑलमोस्ट आनी स्वता कॅलेंडर प्रिंट करता स्वता हें करता इज अ गुड सायन पूण आय फील दॅट यू ऑल टू हॅव द प्रिंटींग आनी स्टेशनरीचे बाकीचे भाग आसा जे लॉ छापता बुक्स छापता अपडेटेड बुक्स शूड बी मेड अवेलेबल एट अ कॉस्ट वीच इज आय थिंक वेर पीपल कॅन बाय ऑनलायन all services are there, but ultimately you require a hard copy, which I think you had a vision of making it available in all places. त्या फुडें खंय वचोंकूच ना म्हाका तेजेरूय तुवें लक्ष घालूंक पडटलें ट्युरिजमाचे स्पिकर सर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता आज खूब जाण उलयले हांव इतलेंच मागता की देर इज अ लॉट ऑफ चेंज इन ट्युरिजम इन गोवा. I remember in 2005-06 Goa used to shut all 5-star hotels for 4 months from June, July, August, September. And there were no tourists coming in these months. Somehow that thing has changed today and we are almost a 365-year destination. But that time there used to be charter flights coming. Now those charter flights have also stopped. So I think we have to look into the angle what is the reasons the charter flights have stopped. We have to try to get charter tourism back. We used to proudly say that we used to get 700, 800 charters coming to Goa in the past. Today hardly anybody. So what is the reasons why it is? What is this? We will have to find. People have spoken, I will not repeat, they have said other charter agencies are ready to come, some are shut down. But I think today with Daboli becoming a little free, you will be able to give better services, talking to the Union Minister, to give some sort of relaxation for charter tourism and bringing charter tourism again. Speaker sir, intentions of Honorable Minister to bring local festivals to the Glower are plenty. चिकल कालो केलो मागीर तुजो आमचे सांजेव केलो मागीर सी फूड केले सगळी गोष्टी ह्यो केल्यो पूण म्हाका दिसता एक करता तेन्ना यू टू प्लॅन इन वेल इन एडवान्स यू टू टेल द होल वर्ल्ड हांवें पयर आमचे सी फूड फेस्टिवल करता तेन्ना मागीर कॅन्सील जालें हांव नगो आतां पेमेंट जातलो जावचो तें म्हाका खबर ना पूण वॉट आय एम सेइंग इज वी हॅव टू प्लॅन इन वेल इन एडवान्स पॉप्युलरायज दीस फेस्टिवल्स टू एंटायर कंट्री एंटायर वर्ल्ड सो पीपल नो लायक अ डेस्टिनेशन आतां यू गॉट 2000 आमचे आतां सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन हायलायट दीस टेक इट टू द वर्ल्ड ब्रिंग दीस टायप ऑफ पीपल स्पिरिच्युअल ट्युरिजम तुम्ही म्हणटा की गोंयान पीपल कम ओन्ली फॉर फन आनी बाकीच्यो गोश्ट्यो पूण आय थिंक स्पिरिच्युअल ट्युरिजम ऑल्सो हॅज गॉट अ लॉट ऑफ थिंग आमचे हें आसा एटलीस्ट यू शूड टेक दीस फॉरवर्ड स्पिकर सर आज आमी रोड शो जेन्ना करता म्हाका लक्षान आसा की रोड शो हांव वाचतालो आन्सर खूब जाणांक घातलेले की ट्युरिजमाच्या कावंटरान फक्त ट्युरिजमाचे एजंट बसता आय थिंक यू शूड टेक other people like the hoteliers, travel agents, specialize them, give them the openings there, give this prevalence which you make to them at free of cost so that they come at their cost and they also promote. This used to happen way back in the past. I don't know, lately everything has stopped by and what is the reasons I don't know, sir. But I think we should plan 1 year in advance. You cannot plan in 1 day or 15 days before and tell those fellows to come because they are not government agencies. They are private agencies. They have to take permission. They have to do all those things and come back. So 1 year in advance, if you plan all your festivals all over the world, at the Indian tourism, सगळ्याक वचपाक नाका. Goa is become a destination. A lot of Indian tourists come. You can decide on which to go. But I think everything has to be decided 1 year in advance and tell the industry people in Goa that please participate, take them on board so they can plan themselves also, Speaker sir. Speaker sir, sunburnaचे सद्या उलयता. Last time I have seen every year they speak and last time sunburn जाता. Whether to help, have it or not have it, is a decision government has to take. It's a festival. Yes, it has got bads, goods, whatever is there, but goods are there. Bad should be removed and it should be promoted well in advance. Last minute मागीर we become government becomes मगरी High Courtan काढल्या 2 दिसांनी काल सांगला की 2 दिसान permission दिले governmentan. So like these things should not happen. If it's going to happen, it's going to happen. If it's not going to happen, it's not going to happen. But let the positive attitude of not. I'm not saying that I am for sunburn. I have got no regards. But whichever festivals should be well in advance so that people all over the world are knowing that
this festival is there. I know your Tomatien festival which happens with tomatoes. It is well done festival, well curated festival, and all over the world people go there in Spain to see this. I think this type of things you should take it forward. तुझे जे चिकल कालो तुवें केलो, म्हाका लोक गोंयचे लोक आशिल्ले थोडे, पण how many tourists were there? What is that strength? So I'm not saying that it will not come, but to me the promote केले, I'm sure, I remember that you will have to take this into a different direction. आज आम्ही पळयता की मोपा सगळे वयता आनी आय विल रिक्वेस्ट यू की मोपा जेन्ना खंयचे तरी बॅड वेदर जाता फ्लायटी बेंगलोर डायवर्ट जाता. I think you'll have to take up with Honorable CM that we have 2 airports, they can be diverted this side, not to Bangalore or other state. It becomes a bad name. Having 2 airports, what's the use? It may be a military airport, but it is only in case of emergencies. So I think you will have to see in that direction, Speaker Sir. Speaker Sir, a lifeguard, I remember way back when there were no lifeguards, खूप deaths जाताले. They have come to a standstill. At least 2 deaths जाले for various reasons. But Maka sir, they are doing a good job. But as Vijay said, that those were constructed then. आता तुवें चेंज करपाक जाय ते आमचे टावर असं म्हणटा पळय लायफगार्ड टावर्स आनी बाकीचे ब्रिंग इन न्यू आयडियाज आनी टुडे मटेरियल इज अवेलेबल तेच लोखणाचे घातले स्पीकर सर आज मटेरियल इज अवेलेबल दॅट टायम मटेरियल्स आर नॉट अवेलेबल आय थिंक वी हॅव टू चेंज दॅट लूक ऑफ द लायफगार्ड गिव इट अ नायस लूक मेक इट प्रेझेंटेबल हे मातशें लक्ष घालपाक जाय आनी बीच क्लिनींग हांव केन्ना केन्ना वयतालो तुजो राजेश म्हूण आसा आनी कोण आसा तांकां डायरेक्ट फोन करता बिचीचेर कचरो म्हणजे एक सिक्रोनायजेशन ऑफ क्लिनींग आय डोंट नो नाव ऑनरेबल CM इज सेइंग दॅट एंटायर विल बी टेकन अप बाय वेस्ट मॅनेजमेंट इट्स अ गुड सायन कित्याक अल्टिमेटली एक पंचायतीन 4 एजन्सी आहा एक टुरिजमाची एजन्सी आहा एक मागीर वेस्ट मॅनेजमेंटाची रोड सायड म्हूण आसा मागीर पंचायत म्हूण कलेक्ट करता मागीर स्कुलान म्हूण कलेक्ट करता सो आय थिंक इट शूड बी सिक्रोनायज अल्टिमेटली पब्लीक मनी आनी आय एम शुअर दॅट ऑनरेबल CM एंड ऑल विथ इंटेन्शन्स ऑफ taking cleaning is going to happen. Speaker sir, there's a big talk. Digambar Babu ulayla, bakiche ulayla about the new tourism bill which is going to come. We were there for the presentation, but unfortunately they changed after assembly. I don't know whether you will bring the bill or not bring the bill. But as rightly said, apprehensions of the people about this I have also expressed to you. I think we will have to take everybody into confidence and take it. But the idea behind the bill is good. I read the whole because I took a copy. But there are some things here and there I think we will have to look into it before introducing. And that is why we will have to talk to each other, especially the industry, and see how the things can go, Speaker sir. Speaker sir, चड उलयन आसतना आनी 2 मिनटां उलयता आत्ताच चालू केला तूं आत्ता येयला स्पीकर सर आज आमी जेन्ना हे गोवा मायल्साचेर उलयता गोवा मायल्स I find that tourism hotels have a queue system. There are queue systems in other places, but there are in the system itself these people who are in near the hotels for dominantly second generation you can say or third generation, if they come on the Goa Miles, they will be the first to go out from them. They will not come from outside. I think holistically we have to sit and convince them that they should come on board because they will come on board because the app is such that those people who are there, now they are complaining that somebody else comes and takes from them. I think somewhere we are not giving them the confidence. Tell them to come for 1 or 2 months and see what difference it makes to their booking. And then they can go ahead because ultimately an app, initially Ola, Uber, everywhere in the world, if you go, everywhere in our country also Ola, Uber is there. The reason Ola, Uber was not brought here way back was I think because they should charge 30%, 20% from the taxi owners. Here the consumer pays 100 rupees to the taxi owner, nothing is taken from him. I think we have to focus on that and somewhere the government has to step down and do this once and for all. Every time Goa Miles, खंय तरी बंद करता आनी कितें करता gives a bad name to them. I am not saying that they should not. They should be brought together and found a solution. And everywhere, I am not saying Goa Miles. You bring an app, even Goa Miles you bring on a government app. There is no problem. But whatever is there, there should be apps business system. Today the younger generation want a taxi on the move. They cannot hold on to a taxi for 4 hours and 5 hours, pay 5,000 and 4,000. Taxi should be available as and when we go, wherever we go. This is how we should go. You can't get that system unless in Goa Miles. So, Speaker sir, yes, फुडें वयता तेन्ना हितूच सांगता की आज ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान आमचे कुडचड्यार कार्निवल कितलींच वर्सां चलतालो पर्वरी चालू केलो हांव तेजें कांय म्हणना करूं पर्वरी करूं खंय करता करूं कुडचड्या फुडल्या वर्सा कार्निवल जावपाक जाय इज माय रिस्पेक्टफूल थॉट्स बिकॉज लास्ट 2 वर्सां 3 वर्सां कोवीड जाता तरी 1 वर्स जालें मागीर बंद पडलें सो द कार्निवल वॉज बींग सेलिब्रेटेड एज अ स्टेट फेस्टिवल देर कित्याक बंद करपाक जाय तूं चालू करता न्यू चालू कर आमकां मोर्जी वयलो मोर्जी व्हरपाचें म्हाका कांय प्रॉब्लम ना तूं मोर्जी व्हर मागीर आनी खंय व्हर पूण एटलीस्ट द सेंटर्स वीच वर देर वीच वर ऑपरेटिंग हॅज टू कंटिन्यू सो वाय आर यू स्टॉपिंग दॅट स्पीकर सर
स्पीकर सर म्हाका दिसता ह्यो गोश्टी तुवें लक्ष दवरून फुडें व्हरपाक जाय आनी दीस इज वेर आय एम गोइंग टू इन्सिस्ट, आय एम गोइंग टू टेक अ एश्युरन्स फ्रॉम यू दॅट इट विल हॅपन नेक्स्ट इयर, बिकॉज आय डीड नॉट स्टार्ट इट वॉज मच बिफोर मी and it was going on for so many years. So what is the reason for stopping? I don't know, Speaker sir. Speaker sir, huh? No, it stopped because COVID. I told you, no, after COVID 2 years and it did not start, but it was operating for many years. So please start it again. Speaker sir, last वयता तेन्ना इतलें सांगता की आज आमी जेन्ना उलयता की फॅमिली ट्रिप्स, फॅमिली ट्युरिजम, बरें ट्युरिजम येवपाक जाय. आमकां असो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आमी आसा, लोकांक गोंयान येतरी बाबा हांगा 4-5 दीस फॅमिली उरपाक जाय. बाकीच्यो गोश्टी म्हणल्यार खंय तरी ट्युरिजम डेस्टिनेशन जेन्ना जाता ताका फॅमिलीक एंटरटेनमेंट आसपाक जाय. आतां जे हे गोश्टी म्हाका दिसता ना फोकस करता. आय थिंक इन्फ्रास्ट्रक्चर गोंयान जर आमी वाडयलो, maybe PPP mode or whether the government spends, खंय तरी करूंक पडटलें. Today if you go to see, you come to Goa, 2 टेम्पला गेले, 2 देवळां गेले, 2 दीस गेले, फॅमिली टुरिजमाक कांयच ना. सो म्हाका दिसता यू हॅव टू टेक ऑन बोर्ड पीपल, टेक एवरीबडी हू इज ऑल्सो प्रमोटींग. यू हॅव सगळे आमचे जे जागे आसा जे फॅमिली टायप टुरिजम करता तांकां एक खातीर हाडून ते प्रमोट देम ऑल्सो स्पीकर सो दे ऑल्सो गेट बेटर इन दॅट. सो चड टायम घेनासतना इतलेंच मागता की आज टुरिजमाचे सर्किटा भितर कुडचड्यारूय केपें जे हिंटरलँड म्हणटा आमी, जे ते बाग जो आसा, हो बागा भितर खुबशे गोश्टी, सेलावली डॅम आसा, आमचे बुडबुडत तेलां आसा, अशे दुधसागर वॉटरफॉल आसा, खुबश्यो गोश्टी ते सायडीन आसा. हांकां हिंटरलँड सर्किटा भितर हो पयलो कॉन्सेप्ट आशिल्लो, पूण फुडें व्हरूंक ना. आमी फक्त बीच ट्युरिजम केलें म्हूण जावचें ना, हिंटरलँड ट्युरिजमूय प्रमोट करपाक जाय. आज खुबशे बारीक हॉटेलां आमचे हिंटरलँड येवपाक लागलेले आसा. खूब बरी 30 रुमाची 20 रुमाची हॉटेलां येवपाक लागल्या, नॉट ऑन 5 स्टार बेसीस बट बुतीक हॉटेल्स. आनी आय थिंक दीस इज द नेक्स्ट थिंग वी हॅव टू प्रमोट, बिकॉज टुडे आमी जर फॅमिली ट्युरिजम हे प्रमोट करना जाल्यार फुडें वयचें ना. स्पीकर सर, हांव इतलेंच सांगयता, कित्याक दुसरें मागीर आनी एक उलोवपाचें, म्हाका इतलो टायम घेवपाचो ना. हांव एश्युरन्स इतलें सोदता की हॉनरेबल मिनिस्टरान इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमचे दिल्ले आसा, म्हाका दिसता 10 वर्सां जाल्यार 8 वर्सां पोतू नोट घालता आनी मागीर मिनिस्टर म्हणटा की पयशे तशे ना म्हणटा, पेमेंट फाटीं तुवें केलें तेन्ना ते आजुनूय पेमेंट करूना म्हणटा. ह्यो गोश्टी ना सांगता. ते उरलेले 2-3 प्रोजेक्ट उरल्या पळय ते मातशे बेगीन घेवचे अशें रिक्वेस्ट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, I rise to speak on the demands for the day. So Speaker sir, चड टायम घेनासतना 2-3 विशय आहा ते मांडूंक सोदता. Most importantly, I would like to bring to the attention of the Honorable Minister for Tourism, like I have been for the last 2 sessions over the last 2 years. Like most colleagues have expressed that everybody has a lot of faith in the Honorable Minister for Tourism, that he is a well-traveled person and a very shrewd businessman, and we definitely feel that he is going to do justice for the Department of Tourism for the state of Goa. But Speaker sir, I would like to mention that for the last 5 years that I have been an MLA in the state of Goa, representing Mapsa constituency, I have been stressing on the Mapsa residency, which is in a very bad condition. And I would like an answer from the Honorable Minister with regards to Mapsa residency as to what is the plan and how we can move forward with Mapsa residency. It has been handed over to GTDC in 1997. In 2001, it was taken up. The previous tourism ministers had assured me a completely new project through GTDC, and I hope that Honorable Minister can give me a suitable answer. Speaker sir, I had also mentioned during the last session regarding Mapsa market being a very important tourist destination. So I request the Honorable Minister for whatever support he can give, if he can make a proper plan for making the Mapsa market a more tourist-centric destination or a location, so that we can market it along with the rest of the projects that the tourism department showcases. Speaker sir, with regards to planning of Speaker sir, with regards to the beach cleaning, what was mentioned by some other members, being a regular visitor to the beaches of Goa, be it north or be it south, I think technology has come a long way, and we can use today's methods to ensure that the beaches are clean. There seems to be a lot of garbage that washes up during the monsoon time. I have seen at multiple locations where the local panchayats have taken up beach cleaning by engaging labor.
but there is also modern technology that we can use that can cover a larger distance in a short amount of time, and the same machine can be used throughout the day over various locations. Speaker sir, I would like to also mention about hinterland tourism and what the department plans to ensure that we tap the potential of hinterland tourism. Speaker sir, with regards to the IT department, the high optic fiber cables that have become an eyesore, I would like to mention that the electricity department has been spending crores of rupees to take everything underground, whether it is Mapsa, Saligaon, Seolim constituency, Kalangut constituency, all the constituencies in Bardes. We can see that the cables have gone, but we can see that the wires have gone, but now the poles, the light poles are completely congested with fiber optic cables. So I would request the Honorable Minister to give the House an assurance based on what the future plans for this underground cabling is. Thank you, Speaker sir. Opposition Leader. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands of tourism, printing and stationery and information and technology. 7:44 झाले. Speaker sir, half an hour. No, 45 minutes. Speaker sir, अर्धी और बोल है ना. Speaker sir, I want to begin by relating a short incident shared by one of my Goan NRI friends who had come from the US, and he was in Margao, and this was told to me last week. Speaker, जेन्ना तो येलो तो मडगांव एक हॉटेलार रावतालो, भायर सरलो आनी टॅक्सी बसलो. टॅक्सी जेन्ना बसलो ताका मडगांवच्यान शांदोर वचपाक जाय आशिल्लें. सो टॅक्सी बसलो, टॅक्सी ड्रायव्हराक म्हणूंक लागलें, चल रे म्हाका शांदोर पावय. सो ताका तो टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो, वो चांदोर कहाँ है, हमें पता नहीं है. सो तो मुगेलो फ्रेंड भायर सरलो, मातशें मुखार गेलो आनी एक टॅक्सी मेळ्ळी. ते टॅक्सी जेन्ना तो भितर सरलो, तोच प्रश्न सांगलो की म्हाका मातशें चांदोर पावय मडगांवच्यान. त्या वेळार तो स्पीकर सर टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो, पतराम गूगल मॅप धालो, चांदोर कहाँ है, हमें पता नहीं. भायर सरलो आनी मातशें कदंबा मुखार मातशें रावलो, तिसरी आनी एक टॅक्सी मेळ्ळी. आतां जेन्ना ती तिसरी टॅक्सी गेली स्पीकर सर, त्या वेळार तोच प्रश्न केलो की आपणा मातशें शांदोर पावय म्हणून. त्या वेळार ते तिसरे टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणपाक लागलो की कितना किलोमीटर होगा, कलांगूट के पास होगा. स्पीकर सर, हें इन्सिडंट हांव कित्याक सांगपाक सोदतां, कित्याक स्पीकर सर, what we can conclude from this is that Goa's tourism is owned, administered and run by tourists. When I say tourists, I mean non-locals. Speaker sir, whether it is shack, whether it is hotels, restaurants, taxis, kesli suvidha on the beach, it would be all non-locals. Speaker sir, I'm putting special emphasis on the fact that the tourism department and the government has to put into motion measures with regards for information, education and training for locals to be beneficiaries. This is a major step that needs to be done. Speaker sir, tourism and hospitality industry, this is our backbone. Ani itli orsa zali mining bond zalmetroch. Tourism is the only industry today that is surviving. And for the tourism master plan, you have spent almost 7 crores 70 lakhs. Why such a waste? Speaker sir, eventacher chief minister येलो, event हो एक event management सरकार आणि event जायते जाता. सांजो जावं music festival, जावं food festival हे सगळे जाता. पूण स्पीकर सर, सांजाव सार करपा जाय सार जाग्यार. जो ज्या जाग्यार केला थिंगा बाय आसुना कांय ना. But you have to look at it. Because basically the point is that the way they are conducted, all these events, hardly they touch the beneficiaries. Because ud marpak, by ud marpa jay. My, because dusre je stakeholders are there, they are hardly part of this. They are hardly part of this. Because GTDC, and I'll tell you, because GTDC and tourism department, you all don't have expertise to assess tender documents and check the scope of work.
this is something that I was harping upon last time as well, in the last budget sessions. Because tourism department has जरी तर figure चोयल्या, there is a huge domestic footfall. आणि सगळे हिंगा म्हाका दिसता family tourismaचे उलयले. But if we need to benefit from family tourism, why family tourism is going on a decline, these figures are completely unstable. I believe with the casinos, drug menace, Goa turning into a coal hub, Goa not being safe, with the menace of solid waste management, I believe that the tourism industry has received a trashing. And this is something I believe that is not your fault by yourself, but it is in the whole ecosystem. Speaker sir, Zoritor Ami record can charter flight failure. Charter flight ache detail I spoke last time. It is all down on the decline. If you look at the cruise vessels, the way from 1819 to now, it is all on the drop. Speaker sir, Amgele tourism is special kidak. It is because of our beaches. And our beaches, basically, we need to save them. We need to save them from what? From concretization that this government wants to do. Speaker sir, we need to preserve our wildlife. And amge forest. Forest from what? From the wild fires. We need to preserve our hills that are being destroyed day in, day out. We need to protect our waterfalls and we need to harness it well. Speaker sir, domestic tourists now, international tourists. Why do they prefer Goa? Kidak amche goinkarpon, amchi unique identity asa, and this lifestyle of us is completely different from others. But huina hui, Speaker sir, we are known as communal harmony rakpak goinkar. Huina hui ejer maka dista je what attracts tourists. Amgele our temples, our churches, our heritage, our culture, our cuisine. But huina hui, Speaker sir, a soglyak threat zalolo. And this threat is something, Speaker sir, that will destroy the future of our tourism. Speaker sir, कितले पैसे कोट्यांनी इव्हेंट कोर, कितले इन्फ्रास्ट्रक्चराचे दाल. जोरी तर गोंय आमी आमगेले गॅरंटी करपाक जाय for our future generation, then we need to look at what God has given us and we need to protect it rather than destroying it. And I believe that this is the collective effort of not only the tourism ministry, but it is a collective effort of all the ministers present here. Speaker sir, tourism ministry in Kizata, their focus has reduced on tourism. Ani dengelo main focus jo ha, or focus is on land and property. Speaker sir, eyes of the tourism department on acquisition and leasing out of prime properties and location. I do not know what happened to the jetty policy, but this basically the tourism industry, job minister seemed to be, or the department was nudging into the captain of ports or the river navigation ministry. And this would have resulted also in the privatization of our riverfronts. I believe that the ministry should be renamed as Ministry of Leasing Tourist Locations and Riverfronts instead of the Ministry of Tourism. Speaker sir, hinterlandaचे जायते उलयले. आता आमगेले 10 टुरिस्ट इन्फॉर्मेशन सेंटर आहे आणि गेलते बजेट सेशनाकूय हांवें हो मुद्दो मांडलोलो. वॉट अबाउट द हिंटरलँड्स? सारखे हिंटरलँड प्रमोट करपाक म्हूण आमचे मुखेलमंत्रीन सारके बजेट स्पीचीन अनाउन्समेंट केला. हिंग हिंटरलँड म्हणटा कसली कनेक्टिविटी ना, टॉयलेट ना, कसली कन्विनियन्स ना, कसली सुविधा ना. आना स्पीकर सर, आय बिलीव that the tourism department has also focus aspect. It should be maximum gains to Goans at minimum cost. But what is happening currently is vice versa. If you look, Speaker sir, the way heavily that the cost that we are paying in terms of casino gambling, drug menace, prostitution, these tentacles are spreading all over the park. Speaker sir, Goa is known as a location of sinful and corrupted fun. This is the name that is worldwide. Goa has been known now. Speaker sir, the working trends. Speaker sir, the working trends in the tourism department. Speaker sir, the working trend in the tourism department. Tourism properties je hai, ye sogle outsider dite.
टुरिजमाचे जे गेम ऑपरेटर आहाय कसिनो ऑपरेटर हे सगळे बायले स्पीकर सर बीच क्लिनिंग कॉन्ट्रॅक्ट हे सगळे बायल्यांक बीच सेक्युरिटी कॉन्ट्रॅक्ट हे सगळे बायल्यांक नो सेक्युरिटी एंड स्टेबिलिटी अबाउट द शेक ओनर्स ऑल्सो आनी लोकल टॅक्सीचे आनी ट्रेडिशनल टॅक्सी हे आमगे गोंयकार भाव सम हाव आर इजेक्टेड आउट ऑफ द सिस्टम स्पीकर सर जे प्रोविजन केला ऑफ 25520 lakhs of the tourism department and in the budget speech the honorable chief minister has spoken about a master service agreement for monitoring information related to digital advertising, promote unexploited locations, commercial advertisements. You have also entered into partnership as per the budget speech with 3 more agencies. Nature trails, architecture trails, village walks, bird watching, camping. You have entered into an MOU with agencies to give publicity at national and international level. And that's because, sir, itle sarke plan kon baren dista. But why is our basic question? Why is there footfalls in our tourism? Who are these agencies? What is their expertise in this particular field? Kityak ye sagle agency gela is because what is the amount spent? Kitle paise kharch kele? And were these works not possible to do within the department? And Goa is known to be a touristic state for so many years. The department doesn't have people. I think the Honorable Minister needs to answer. It's because GTDC in 83 crores provision kela. And 83 crores you say is made for the upgrading and developing tourism infrastructure. When you are developing tourism infrastructure, what are the plans? Let him tell us the plans. After that, because I will speak on it. Ada, yes, sunburn pod jata. Yes, zaite uluile ant kon eklo mini sunburn anulo ito. Halpor ani eklo micro sunburn anulo ito. Yes, sunburn pod has because sir, Dakshin Goincha lokan object kela. You cannot play with the sentiments, but I feel that sunburn should be stopped in the state of Goa in north and south. It has to be banned. And that's because there is an old saying, ki a burnt child dreads the fire. And I believe this is what Goa and Goans have faced the burns. Goa is faced the burns with drugs, accidents, deaths, cultural pollution. This is the new norm, cultural pollution. Because young podki zada free for all. Anik no limit to vulgarity. This is how Goa is projected today with sunburn. Because sunburn is a drug festival. Sunburn, because ja paddatin, I repeat, is a drug festival to fortify this particular image. Attempts were made. I calling attention gatle, pun calling attention don pusa gelna. Why म्हाका खबर ना चीफ मिनिस्टरान तांकां कित्याक बाबडो मोडटा ते बेबदे मरे बाबडो मोडप तांकां सनबर्न वाल्यांक स्पीकर सर हय रे बाबडो तेण मोला ते बेबदे बाबडो आनी खंयचे स्पीकर सर हें जरी तर चोयल्यार स्पीकर सर देर इज नो ट्रान्सपेरन्सी इट सीम्स एज इफ सनबर्न I don't know why so much secrecy सारखे as if this is part of some security threat or some part of some defense secret system. 2-3 दीस सारखे इतले हायप कोताय 3 दीस आसतो मागीर तांकां लायसन्स मेळटा. As I agree to what Cabral Bab has said, we will object it and I believe that the government needs to come clear. Because sir, small observations that I would put before the Honorable Minister, IMD चे जेन्ना हे focus येता की continuously जे red alert, orange alert, yellow alert too yeta. Now, most of the times these alerts have turned out to be false alarm. Yellow alert padha is normal rain. I believe that creates a little apprehension within a lot of tourists when they see this type of alerts. I believe that the Honorable Minister should have a talk with these IMD guys. I mean, you project yellow alert, red and orange is okay, but yellow is normal. Or yellow t-shirt gana. Because sir, the garbage related issues. Ata prashna, everyone will agree that Goa has lost to key countries and we all know it. Why we have lost to key countries? Because the charters je etale, ye bon zala main mutte oititing soglo garbage disti pata. Anik tourism department jo ha to municipality je gata. Municipality jo ha to
panchayatache gata, they are passing the buck. And this, Speaker sir, has to stop, especially on the beaches. This government talks about Goa beyond beaches. And what is this because of Goa beyond beaches? There is no connectivity to tourists. Anik, ye maka dista is the primary focus. Absolutely no connectivity. On what base are you saying that Goa beyond beaches? I think the Honorable Minister should explain. Sogle जाग्यार पयर आनी एक व्हिडिओ जालो हे टावट आनी कोण मसाज दिता ते थिंगाच बिचीचेर उक्तेच आनी थिंगा कावर बिवर नाका सगळे कांदोली हुंय बिचीचेर एक व्हिडिओ सर्क्युलेट जालो दिस टाउट्स आर सेलिंग एवरीथिंग आनी एनीथिंग एक्सटेंड कोता स्पीकर सर हे आमगेले टुरिस्टाक हॅरस कोता and I feel that no action has been taken despite this because this is completely a bad experience. Ada je fees our hoteliers or our Goan hoteliers, they are facing the heat because Goa Coastal Zonal Management Authority, Panchayat, pollution, tourism, FDA, excise, all have increased their fees. And because this leads to basically higher overheads and leading to business increasing their prices. There are several alternatives to Goa within our country. If you look at this, because other destinations they are providing much better rates than Goa. This is something that he needs to look into. Yuri. Speaker, sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. 2 hours. Speaker, sir. The motion is that the duration of the sitting of the extended by 2 hours. Those in favor of the motion may say aye. Aye. And those against may say no. I say it, the motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker, sir, JM Music Royalty License, some of my colleagues have spoken about it. Basically, JR national bodies, they are claiming the share of the fees. And an average bill or of a non-ticketed event is almost 1.5 lakh rupiya spend korpak potta. And although there is relief to marriages, but I believe that these events, they are suffering. You need to look into that. Speaker, sir, Gazette publication which you published, Series 1, number 37, dated 14 December, basically 0.4.5 of your bed and breakfast in a gated community. And if you look at that requirement from NOC, from Board of Director is required, and chairman, a mandatory asta for registration in a gated community. Most of these flats, je padaya, ye sogle baile munis, and ye baile munis because sir, second and third homes. Munche angele second home and third home eme badya dile. Hundreds of flats are registered with the above NOC. Anik jenna register jata without the NOC nastona because sir enka 3 te 5 वर्षाचे registrationachi certificate jale. I demand that this because sir has to be audited. This is je baile eta speaker sir inga, and in the name of this policies because basically there is so much of loss to the state exchequer. Same Gazette also mentions that tourism certificate jenna tumi geta त्या वेळार तुम्ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय, PWDक सांगपाक जाय, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सांगपाक जाय, फायर डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय. करंटली हिंगा म्हाका दिसता नोडल एजन्सी येना, हे मॉनिटरींग जायना. यू आर लिनिंग टू अ ह्यूज लिकेज. हांव सदांच म्हणटा कितले हो लिकेजाचो सरकार, हिंगाय लिकेज आहा. बिकॉज आय बिलीव why there is a leakage, because all these are run on a domestic connection. I think you need to possibly sit down with the power minister. आणि जे आमगेले आज टॅरिफ बारीक मनशाचे गोरीब जनतेचे जे 3.5% हाईक केला. I believe the requirement is about 85 crores. You will get crores of rupees through this if you sit down and make sure that you share these documents. Because we appreciate the homestay. जे कन्सेप्ट पडे हा ते होमस्टे बडे हा. पूण स्पीकर सर अग्रिमेंटान जो सरकार करपाक सोदता की आमची गोंयची संस्कृती, गोंयची परंपरा हें उरपाक जाय म्हणून
पूण हूंय ना हूंय इन दी होल पॉलिसी ऑफ yours, the intention which the policy is framed, there is one, the word owner, promoter, power of attorney and agent. This questions the whole intentions because of on which your policy is formed. You need to rethink over it. It's because जे आमी सुरवातेकूच सांगलोलें की जेन्ना आमदार पयले जाले की हो दाबोलीचो एअरपोर्ट गोस्ट एअरपोर्ट जातलो म्हणून आनी ते मुखार आनी थोडेशे म्हयन्यान जावपा आहा. I want to ask a very simple question to the Honorable Minister. Tomorrow you hypothetically take for a fact that it is declared as a ghost airport. Will it have any effect on the people of South Goa? Are you confident that the Mopa airport, that tourism would percolate through the entire state? Or can you give us, are you prepared for it or you are not prepared for it? You all are trying to save Daboli as another issue. That is, that you all cannot save it under any circumstances because feasibility is something that is important. Makadista Amche Cabral Bab was speaking about the diversion. I want to correct him because I am from the aviation industry. I believe that the Qatar Airways flight that was supposed to land in Mopa and divert Zala because the flight plan padasta, the captain at that time selected the alternate airport as Bangalore. That has no connection with it being diverted. Technically, Fly 91 has lands in Mopa, has Belgaum airport as an alternate. So, but basically the way ये flight जे divert जाता है, सगळे international airlines जाता है, it's very simple. because तुक जरी तो रिंगसो काणकोण वचपाक जाय आनी तुका सुविधा आहा दवर तूं ती गाड म्हणटा तुगे ती फ्यूज जाली उज पेटलो मा आयकलो आनी तुका हेलिकॉप्टर दिलो तूं हेलिकॉप्टर बेगी पावतो न्हू कित्याक तुका पॉयंट ए टू पॉयंट बी बेगी पावपा जायो इट्स अ व्हेरी सिंपल थिंग what is your focus in case the tourism department of all the South Goa hotels South Goa चे कितें जातलें I think keep for just a hypothetical situation just answer me whether you are aware of the damage to the ecosystem. Have you planned for that? Because Mukhel Mantri Jenna spoke about Dudhsagar trails. आणि ते तो म्हणपाक लागलो की एक popular tourist hotspot करपाक जाय म्हणून. You have failed towards the safety and security of locals. Basically, because जे tourists थिंगा visit कोताय, their security is at risk. Many people were about to drown. जे पाळली हिंगा सत्तरी हिंगा waterfall जे आहा, the people were rescued by the fire and emergency service and police. Tourists are not aware. It's because this happened despite the forest minister banned entry to all waterfalls in Goa during the rains. And that's because main मुद्द्याचे येता. हांव सदांच म्हणटा हो event management सरकार म्हणून. Now you have spent multiple crores on promoting activities and events. In reality, Speaker sir, these events have turned out to be junkets. I believe that was the word that the Honorable MLA, through his studied approaches, was saying when he was in the opposition benches. He called this junkets, which has junked the tourism sector. 30 crore rupees, Speaker sir, almost 30 crore rupees on international exhibitions and road shows from 2019 to 2023. The record of your influx of tourists that came has dropped 1,69,000 in 2022 as against 9,37,000 in 2019. इतले road trip कोण पासून. आता Speaker sir, जो मंत्रीचो OSD आहा, वो OSD 100 पुसा भायर गेला. 100 पुसा भायर गेला, 6 foreign trips, I think almost to expense of almost 1 crore. And OSD is not a permanent office, not a permanent government officer. And Speaker sir, what did he do? And what did the department get in bargain of sending the OSD on this foreign trip? Speaker sir, ये सगळे पढाई सांगला मुकोडे ये सगळे हिंगा answer hai LAQ hai. So whenever required, I will place it on the table of the House. Speaker sir, it is shocking. And जे officer थिंगा depute केले, I प्रश्न केलो की तेंगे बाबा report कितें on events, exhibitions, road shows, जे abroad होयताय, tour study मो होयताय, tour reports मो होयताय.
This basically speakers are a compliance report, हुई भुरग्यागे report card दिता ते भाषी दिता. Keslich म्हाका दिसता हेजे information na. Absolutely nothing. None of the reports have any details of the business generated during events, exhibitions and road shows. Speaker sir, I can place the table on the table of the house this AJ report high. I request the Honorable Tourism Minister, you must give me a categorical assurance that you will table the proper reports. Whatever reports I have don't look like proper reports. Of all the promotional activities held abroad with data of all business to business interactions, inquiries done and business generated. Report ache o daha flighti paolo, taxi bosolo, hotlan gelo or report to speaker sir. A report on tourism vattole. Speaker sir, speaking on the beach safety aspect is something which I spoke the other day. Anik, I still stand by my stand that 226 crores of rupees was spent where 56 drowning cases occurred from 2020 to 24. And there is absolutely cashless mechanism now to make sure that the services of the beach safety contractor or to monitor it properly. Ada mantri namka answer dille 7 a.m. to 7 p.m. 111 night je tuke patrolling staff hai. What do they do? What is their role? What is happening with the tourist supervisors, with the tourist wardens? Maka hoba na te sheka boson bariksheng etai kamu. Speaker sir, 2 days back, just 2 days back, there was another incident where a senior citizen couple in Kandolim, they, speaker sir, basically they also drowned. Anta, if your lifeguards and tourist wardens were on duty, how were the couple allowed to go first of all in the beach when it is so rough? How were they allowed? What are the lifeguards doing? Speaker sir, my tall and direct charge is that Drishti life saving of rescuing lives and especially reuniting children mo anek answer ha with the parents is false. How kidak sangtas because kidak I have a reply from the Home Department. Ye burgyak salwar ko tay mo parents are. Which states the Home Department reply states that they have no records of rescue operations nor reunion of lost children. Now, speakers, I want to tell the Honorable Minister should clarify. How can a lifeguard just keep quiet when a person is drowning and report doesn't go to the police? How do the tourist security force are not aware of such operations? How does the lifeguard himself, is he trained so well that he comes to a conclusion that the said drowning was not foul play, was not attempt to suicide, was not attempt to murder? How does the lifeguard decide this, Speaker sir? Speaker sir, who has given the authority to the lifeguard to decide that the parents are genuine or no, and of the lost child, and to whom do and take Janna unite kodai? How did you know that they are their parents? Because sir, ye maka dista hui na hui. This is a flaw within the system. I think the Honorable Minister, I had congratulated him at the start, Ami Janna Amdar Zale, because I personally had a lot of expectations from him. Because the way he studied approaches and whatever, I had expectations from him. But somehow, because I feel that things are going from bad to worse. CCTV camera je bhusoila, and kon mudale 3 orsa hoite mute. Konan yem bhusoila, te bhusoila. Speaker sir, this CCTV footage, we will go on the beach. Show me how many CCTV footages you can show. Speaker sir, you show me the footages captured. You place it on the table of the house by Drishti. They are basically not working. Whatever are there are absolutely not in the swim zone. Yeah, reality. Because despite all your shortcomings, despite that the department renewed the contract and June 2024, the Janna ani tanga extension dila. Honorable Minister has assured me that 3 mahinani ye new fresh tenders atla muna. But Speaker sir, I want to know and I want a categorical answer from the Minister on the assurance to place on the table of the House the detailed report of your rescue operations that they have done, reuniting missing children claims made by Drishti, and also on the missing of lifeguards during drowning deaths. I would also like you to tell me of the, je amche Kabral Baban sangla, ye पहिली सिस्टमा गायला this reply चोयल्यास because of the equipment, tower na, गाड सारक नाय, jet ski na, सगळे कांयच ना. And their own tourism department is saying, Speaker sir. Today, I believe with them, जायते आमगे गोंयकार भाव हाय.
who are recruited by Drishti and the support staff. I have reports that even they are not paid salary in time. This is something that you need to look at. Basically, we should set up a separate cell possibly and absorb all the lifeguards under the government. Because आणि एक मोठो problem and this is an issue which was highlighted, is with the tourism minister. I would like you to produce the certificates of training of these lifeguards. Because your reply says in several places, says, training una, how do we know that the lifeguard can swim? How do we know it? It's because the scope of work and just stipulate kela as per the contract, you place them on the table of the house. It's because beach cleaning ache jenna oloitna, this government has spent 31.79 crores on the beach cleaning contracts and given it to Karnataka Commercial and Industrial Corporation Private Limited. The contract was from 2019 for 3 years. It's because what is the current status of this? Please let me know what is the current status. Or is it the same formula of the Drishti? And why, if it is the same, why did you not invite for fresh tenders after the completion of the contract? What is the methodology of the contractor for scientific handling of management and disposal of garbage? What is that within your job scope? How many segregation sites are there? How many composting units are there? Speaker sir, Zayat Koden Soil, a lot of places, I think you were also there in several events where garbage was collected on beach sites. A lot of our honorable judges of the High Court also were there. Now, if, say for example, piles of garbage are collected on beaches like Miramar, Magir Speaker sir, ye ani kesle beach cleaning zata. Very important. Last time, and I request the Honorable Minister to answer me on this one. Last time I asked him, he didn't. Now, you had alleged, when you were in this side, that the beach cleaning scam is of 14 crores. You had gone to the Lokayukta and you had complained. Now you are the helm of affairs. What is the status? Is it still the scam or has it changed? Or some people have sent passes. I think the Honorable Minister needs to kindly clarify on this. Speaker sir, Jenna, illegal homestays and bookings of online accommodation, the government and the department has failed. There is no mechanism to stop touts, messiahs, vehicles venturing on the beaches. Osod hai, oson utka oson, bond padai. Tenna mai to video viral jata. Because jet tourism master plans of tugela aslo and tourism policy. Now what you are proposing, I'll come on it later, is completely different. Because the tourism department has failed. Jay Bab Nilesh Babu uletalo. There should be a calendar of events throughout the year. या उमके औरसाक ये उमको इवेंट उमके दिसा काजार उमके दिसा तियात उमके दिसा चिकल यहाँ देंगे उमके दिसा सांजुआ उमके दिसा ये टूरिस्टा कोडपाक जाय मोदे टक को सानबन कोटा सानबन डेट बीट कोटा दूसरी ये इवेंटा डेट कांच कोणा because of wasteful expenditure of organizing events by the department by giving funds to private organizers. आणि एकलोच आमचे विजय बाबान सांगलो दिसता म्हाका शॉन मू कोण एकलो इव्हेंट्स कोण करता सगळे इव्हेंट थिंगा वयताय आनी हे कित्याक जाता स्पीकर सर एंड इन पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सीज ओन्ली माननीय मंत्रीन म्हाका सांगलें आनी हेरिटेज फेस्टिवलाचे विजय बाब उलयला हेरिटेज विलेज पड्या म्हणटी शांदोर जाली मंत्रीन म्हळें म्हाका बुरोयन धाड मू थिंगा एक फेस्टिवल करपाक जाय म्हणून मंत्री काम बुरोयन धाडे 6 म्हयने जाले कांय ना रिप्लाय तेजे हेरिटेज विलेज मू शांदोर स्टेट डिक्लेअर कोता आनी थिंग हेरिटेज फेस्टिवल जायना बिकॉज आय वॉन्ट द मिनिस्टर टू गिव मी अ कॅटेगोरिकल अश्युरन्स दॅट utilization certificates and compliance je reports to ge will be made compulsory for all those funds of grants and tourism department because je bilacher je propose kela teje zaite uloile but I was shocked to see that all of us as MLAs were invited to attend the presentation of the said bill when the process of inviting suggestions was not complete. It was not complete, it was still added. Second, Speaker sir,
the ideal time for such presentation should have been during the completion of the receipt of suggestions. After you receive the suggestion, that is the time when you had to call us. I want to stress, when I say dictatorial approach of this tourism department, which you said hey, you have invited only suggestions, not objections in that thing that you have sent. Speaker sir, आमचे tourism department जे आहा, हे survive जाता on land, nature, traditions, culture, आमची heritage. I believe that every Goinkar has a right to object to all the wrongdoings of the government, especially the Department of Tourism are all out to intrude into territories of other departments. हे हांव कित्याक म्हणटा स्पीकर सर, कित्याक हे जेटी पॉलिसी करता आसतना ते जाले, today they are intruding into home department भितर स्वता, finance department भितर स्वता, environment and climate change ministry भितर स्वता. Somehow he seems to be the de facto chief minister. Speaker sir, आज जे प्रोविजन केला सस्टेनेबल फी म्हणून 2%, आता हे अंडर जे टुरिजम एंटरप्राइज अंडर सेक्शन 73 हे जे क्लायंट आहे तेंकडे रिकवर करतले एज इट इज द टुरिजम इज गोइंग डावन. जे प्रपोज बिल हॅज गॉट सेक्शन 73 ऑफ क्लस्टर्स जे टुरिजम क्लस्टर केले तेज भायर स्पीकर सर जे ओरिजिनल बिल आशिल्लें टुरिजम बिलाचें 8 करोड मोडून जे केल्लें त्या वेळार दीस बेजिकली हॅड TTAG, GCCI जे शेक्साचे रिप्रेझेंटेटिव्ह तांकां घेवन हिंगा म्हाका दिसता हे सगळे क्रोनी क्लब मेंबर हितून ते बाबडे नायच. स्पीकर सर, I demand that the tourism minister should maintain complete transparency and take each and every stakeholder into confidence before bringing the said bill in the house. And that's because sir, penalty घातल्या बिलान 10 लाख रुपया. अरे आता थिंग एक दाखलो 2-star होटल वाल्याक आणि 5-star वाल्याक सेम 10 लाख रुपया. ये स्पीकर सर क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, हे म्हाका दिसता मंत्रीन आमकां सांगपाक जाय. स्पीकर सर, जे हिंटरलँड आणि मॉन्सून टुरिजम हेजे जेन्ना उलयतना आतां तुगेलो गांव हिंटरलँड प्रमोट करपाक जाय. निलेश बाबान सांगलां आमी हे हिंटरलँड शूड बी प्रमोटेड. नाव दीस गव्हर्मेंट आय से इज डायरेक्शन ना, द फोकस इज ओनली स्पेंडींग द मनी. हें कित्याक सांगता बिकॉज हांव कित्याक मुगेलें जे LAQ आहा ऑन द एक्सपेंडिचर इनकर्ड बाय द टुरिजम डिपार्टमेंट टू प्रमोट Goa as hinterland and monsoon tourism, and the destination was 10 crores 67 lakhs to a mole. Speaker sir, for the last 2 years, and as per reply, the department has not yet notified, selected any location when it comes to hinterland and monsoon tourism in Goa. Speaker sir, Speaker sir, all door that thing I'm 45 minutes Speaker sir, this shows nothing but the stupidity of the tourism department. You have not identified any location, you have not selected any location but hinterland 10 crores 67 lakhs modaite. Speaker sir, any tourism department should also work with the forest department and the IMD when and where and whether the tourists are safe to go in the waterfall I think too. Other Speaker sir, जे performance of outside artists जे गोंयांत perform कोताय, I believe that there is absolutely no control on the performance of these outside artists. आता I demand that the tourism minister to place on record, if you have the data of the performance of non-Goan artists in various 5-star and category hotels and revenue generated through such performances, there is no revenue, there is no record with you. Speaker sir, my charge is that the tourism officials are hand in gloves with these event management agencies and deliberately ignore such performances. And that's because, sir, jenna last tourismache ulaytna, I'm shocked of mafia raj in tourism. He haंव कित्याक सांगता because sir, and जे एक legal notice धाडली on July 2024 was issued by one MS Waterfront Experience Private Limited, having their office in Karanzalem. Now, Speaker sir, this was notice was issued to whom? To the editor-in-chief of Goa in Goa 24/7 for publishing the story about the ill treatment and insult to our freedom fighters.
at Fort Aguada Jail Museum on 18th June 2024 and demanding that the said story should be published by channel or remove it. ये म्हाका notice ये जी notice आती है ये speaker ने कित चलना. This shows basically that this government is basically favoriting all these people. आमचे जेन्ना फोर्ट आग्वादान जेन्ना आमगे स्वतंत्र सैनिक गेले तांकां बंद केलें म्हणून एक व्हिडिओ आनी आमगेले ते फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी आज तांकां नोटीस धाडटाय इफ दे कॅनॉट सेंड ही दादागिरी जे हे MS वॉटरफ्रंट लिमिटेड पळय हाय हेमकां म्हाका दिसता द टुरिझम मिनिस्टर शुड टेक देम एट टास्क. It is their mistake that they did not recognize our freedom fighters and they are sending this notice to the press in spite of it was a good thing that the press highlighted it, Speaker sir. Speaker sir. Point of order कित्याक जे तो सांगता to the information of my department and the director concerned, there is no notice sent to anybody. Okay, I will place it now. You please place it now. Yes, place yes, it now. yes, I will place Secondly, it now. Speaker sir, so this is the third time he's talking about freedom fighters. I will place it now. The notice has been. Mantri Bab, freedom fighters जेन्ना I गेल्ले will speaker place sir, it. speaker sir, freedom fighters जेन्ना थंय गेल्ले तांणी ID card बी कांय दाखोवनाशिल्ले. जेन्ना ID card दाखयले they were given a welcome. Some media, whoever he's talking about, first only made some news. And ताज्या मागीर freedom fighterनी स्वता video place केला, which also I will place on the table of the house if you Speaker want. sir, But notice धाडपाचें आसा before this day ends. Let him send. I will give it to as you per right the director, now. Speaker, nothing has been sent. I will give Please it to you. place it. I will give it to you. This MS waterfront notice पट्ट्यांक धाडल्या, legal notice पट्ट्यांक धाडल्या, ते हांव I will place it. Speaker sir, ताणे म्हणल्यार डिपार्टमेंटान धाडल्या म्हणून. Speaker sir, I said that आता if MS. somebody is sending it Just there, check. it is within them. It is not. That is what I'm trying to You're say. blaming, you're accusing the government, Speaker sir. See what I'm trying to tell the honorable minister. कंप्लीट करा पाच मिनट लास्ट 5 minutes, no, Speaker sir. 45 minutes minutes झाले. Speaker sir, speaking on the, last 5 minutes, information technology department. Information technology department, Speaker sir, हे जे gear up जाता about acquisition of properties, हिंगाय acquisition, leasing आणि transfer of properties जाला. ह्याच डिपार्टमेंटापासून. We hear of जे startup सांगतो मर तुका. We talk about startup policy and measures to encourage startups on one side. I believe that the ministry has failed to attract any single house of repute. When I say repute, I will come back to that. What we see is big announcements, big conventions, round table, from this platform. Speaker sir, I believe that this is another department where last year Chief Minister had proposed ki sogle office apon paperless kotamu. हे पेपरलेस करपाक म्हाका दिसता प्रयत्न जाले 2012 दिसता म्हाका टू मे 2015 अजून जाल ना. You have reduced the cost of stationery to and save trees in the long run. mo ek sangla. On the other side, this seems to be like a joke because trees are being illegally felled all across the state, and the forests have cleared to make way for mega projects. It's conflicting. Now, Speaker sir, let the honorable minister tell that one department has gone paperless. Basically, how many government departments, websites, they have become non-functional, or people are failing, they are facing this problem of accessing them. Website. Now, hacking is something that is happening in this system. Several government websites, SCERT, Goa Teacher Eligibility, GTET, Infotech Corporation, Goa's recruitment application, laptop scheme websites, by planting IPL bet, you know about it. They planted this, so this was hacked. I think you need a more robust security system. You were sanctioned, or the government was sanctioned 40 crores. You were sanctioned 40 crores in 2023 to digitalize old files. I think your archaeology minister also is there. How far has this reached? Last year, the department had informed me that you would introduce artificial intelligence based on chatbots. Now, what is this that you have done? Is this happened, or what have you done to help the people and their grievances? Speaker sir, a proposal of the Department of Information and Technology with regards to creating optical fiber cable to replace the outdated GBBN. Ada, you plan to launch GBBN 2.0. And jenna tumi launch kurpak kele by as the state-owned fiber by connecting 12 taluka, 191 panchayat,
25 government offices, 228 villages. Because of project Jala was through state, PPP and central module. What is the status of this project? Or whether this was only another election gimmick? Speaker sir, this government has paid 82 crores between 2019 to 2023 to one MS United Telecom Limited, the agency for GBBN. Now the contract has expired to MS United Telecom Limited. The contract had expired on 31st March 2023. You have extended for more 4 months. Speaker sir, what is the status of this? 2 years plus Now, 4 months. Speaker sir, I would like to congratulate the many Goan youth who have succeeded in the startup of the ecosystem due to their perseverance. Speaker sir, I was the first to congratulate you because I had a lot of expectations. Speaker sir, I would draw the attention of the mushrooming je telecom tower hai. No approvals, no permissions required from any authority. That is correct. But this seems to be the legacy of the double engine Sarkar. And this could be the dictate from the Sarkar of the oil engine has. Because sir, towers are erected in many locations. No respect to environment, human life, road and safety norms. Ek towers are rostya and there are no revenue to panchayat and locals also. With regards to his prime, with regards to his basic setup, I had got a few guys in the IT on your department, within the industry contacted me. Basic problems, no internet connectivity, they are facing power problems, lack of proper transportation. आता जे incentives जे companies are दिवपाक जाय for almost 5 years, this is to require to offset their initial cost or whatever it is. These SOPs and EODBs, in terms of numerous government permissions that is required, should be consistent for at least 5 years. Crores of rupees are allocated for you in your budget, but in every budget and every year, little is done on the ground. Work and human resource is the main problem in the department. Workforce or hands-on skill requirement today, non-availability of qualified human resource remains a major issue. And bridge courses that were suggested to you by GITP, Speaker sir, no concrete steps have been taken in this measure. Unavailability of spaces. Spaces space I would, Speaker sir, setting up of co-working spaces japad sanglele. Hui sanglele Mukhyamantri Bab. Ponne je white elephant bus stop bhi hai te Movin sangta white elephant bus stop Tinkor Park Mantri dusren ko tha. Speaker sir, the basically IT policy, isn't it lapsed? IT policy was lapsed in August 2023. Speaker sir, IT companies they are made to run from pillar to post for every registration and related issue. Forget you all helping them. They are themselves suffering. Speaker sir, startup policy 2021 is about to lapse in November 2024. Exposure to markets, IT you have done little efforts to give market access. Speaker sir, Rohan Bab Sarkya check they have very little access to local Goan companies in the global markets. And what have you done for collaboration with the startups? Several real-time cases in the IT department that could be developed by local startups in collaboration with the government. But what the government is doing is disheartening to see no action taken in this direction. Lack of ease of doing business. Kai ji application did hai Mukhyamantri Bab, ye receives jata hai, schemeo, they are till fulfillment takes a lot of time. So they are suffering. Medium-sized IT company, Speaker sir, it is the apathy of the government that you have failed to invite and incentivize any medium-scale IT company in Goa. Let the Honorable Minister tell me. These generate significant employment when you have a medium-sized IT company, and I believe that for the overall ecosystem of the state, this is something that is required. Speaker sir, I don't know, the Honorable Minister should clarify with me, and I want to put it on record that the tourism department itself is still not shifted on online mode of payments. Have you shifted on online mode of payments? That is something that you reply. Speaker sir, Makadista that you should not wait anymore.
and take steps to strengthen the existing network so that the sufferings of the citizens and students should not get reduced. Website last हेजेर उलयता जे website आणि security आहे हे website आणि security several websites because are ukti जाणे of the government itself, and this is because of the security cover of all these websites, especially जे secure sockets layer mo asta SSL. This because there are many government websites including that of the information and publicity. This results in a lot of websites not working. I think it costs about 2,000 or 3,000 rupees. But several departments of websites are not valid with this. Because I believe that you should look at this. Gramin Mitra Montuin Kalai, Tanka speaker sir, Tinga Sarki quality internet na, they are unable to submit their thing because people are basically suffering. Because आता last point आचे जो co-working spaces जो मंत्रीन सांगला आणि मुख्यमंत्रीन अनाउन्स केला सी सन सँड अँड सॉफ्टवेअर मो आता वेर एंटरप्रेन्युअर्स कॅन एन्जॉय म्हणजे त्यांना आत बिचीचे घालपाचे आता पयलीं सद्या स्पीकर सर मोरजी बीच अश्वे बीच आणि कोलवा बीच हो रिप्लाय म्हाका मेवला आता IT मिनिस्टर हॅज फ्लोटेड दी आयडिया ऑफ गिविंग दीस बीचीस स्पीकर सर पयलीं सुवातेर बीचेर सगळे ड्रग्स जाता मसाज जाताय ड्रग पेडलर आहे माफिया आहे डॉग सुण्याचे माफिया आहे आता हे भोंवताय थिंगा बिकॉज सर and now our beaches have suffered so much of damage and it is up to the government now they are coming with sea, sun, sand and software. I had asked specifically with pertaining to MS LNA Infra Projects MS LNA Infra Projects Private Limited. Speaker sir, MS LNA? You have appointed this for contract for design and construction of co-working spaces. Speaker sir, this has allied with Ashwe and Morji. You want me to give it? I'll give it to you. No, co-working, say co-working. Speaker sir, yeah, co-working only. I am told that the NOC you've got from Goa Coastal Zonal Management Authority. And the Speaker sir, this is a turtle nesting site in this beach. Speaker sir, this beach, Speaker sir, this beach is already notified as a turtle nesting beach. This beach is facing issues of vehicles driven on the beach, environmental issues, bursting of firecrackers, illegal shacks and various other issues. Pun Speaker sir, addition to this, Kolwai gela ek khabar ha jala obarna maka venzik. Expression of interest एक पुसा गायला ते लॅप्स जाला आणि लॅप्स जाला आत पोतून बीड गायल्या फॉर दिस co-working spaces. इतले बीचीचेर आहा आनी तांकां आनी कितें करपा आर्टायज बिकॉज बीचू सारकी सांबाळपा जायना आनी तांकां co-working space तेम सांगलोले IT डिपार्टमेंट आंक बाबा हुंय बस स्टॉपा बी तिंगाले हो खाण सोमतो बीचेर जाता. सो स्पीकर सर, incidentally this consultant that you have appointed, you look into it especially with Kolwa. Last age uloita Speaker sir, Kolwa expression of interest is floated twice with regards to co-working spaces. So basically that you have spent, I think, a lot of crores of rupees on these consultants. Whether this will go ahead, feasibility, you appoint consultant first, and then whether you'll get the licenses later is something that you need to look into. Speaker sir, last printing and stationery, I believe that this is age of e-governance and printing paperless administration. 1 minute, sir, 8:37 kabar ko. Speaker sir, the Department of Printing and Stationery has basically has to be reinvented korpak. Anik this department has served the government well. However, Speaker sir, they modernize korpak jay tumi ti. Second, je publication release jata hai time bound manner ak jawpak jay. Government gazette pade ha a official language Konkanin jawpak jay. According to your answers, you have translators that are appointed from English to Konkani. It has to be vice versa. If you can, this is the answer that you have given me. Why is it not possible for you to reverse and make sure that you translate J Konkani and English? Thank you, Speaker sir. Yes. Minister. Speaker sir, हांवें जे डिमांड मूव केल्या आनी ऑपोजिशनान जे कट मोशन मूव केल्यात ताजेर उलोवपाक उबो राविल्लो आसा. 3 डिपार्टमेंट स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरी, इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन आनी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम, हे 3 डिपार्टमेंटाचे उलयता आसतना पयले सुवातेर आय वूड लायक टू थँक आवर चीफ मिनिस्टर
for supporting the departments in what we have taken as a vision thought from 2022. I would like to thank collectively to all my supporting MLAs, including the opposition, who have shared their thoughts today in ensuring the गोंय फुडें वता आनी हे डिपार्टमेंट ऑफ IT नाल्यार डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम which play a pivotal role तांचे खुबशे कन्स्ट्रक्टीव थॉट्स जे आयल्यात ते आमी विचारधाराक घेतिल्ले आसा आनी द होल समस्त गोंयकार जे आमी लास्ट 2 वर्सां कलेक्टिवली सगळ्यां कडेन उलोवन खंय जाय पडटा मुख्यमंत्री उलयता खंय जाय पडटा हांव उलयता खंय जाय पडटा एनवायरमेंट मिनिस्टर उलयता खंय जाय पडटा फॉरेस्ट मिनिस्टर उलयता बट कलेक्टिवली वी आर ट्रायंग टू रिजॉल्व देर आर चॅलेंजीस but within these challenges because sir we are trying to ensure that whatever promises we have made to our people of Goa we want to take it ahead. ताज्या खातीर स्पीकर सर जेन्ना आतां सुरवात करता I would request all my members and friends from the opposition to allow me to speak. I will still take whatever they have to answer and whatever till they are not satisfied I will be here. But let me speak uninterrupted. Speaker sir, पयलें म्हणल्यार डिमांड आमी प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. Speaker sir, it's a small department with a very small budget. ह्या वर्सा 2024-25 जवळ जवळ 18 कोटीच्या बजेटाचेर हे प्रिंटींग एंड स्टेशनरी काम करता. स्पीकर सर, प्रिंटींग एंड स्टेशनरीचो पयलो म्हणल्यार एक विचार खूब जाणांचो आसा की सगळें आमी करता म्हणून. आमचें काम 2 आसा, टू प्रिंट एंड सेकंड इज टू सप्लाय स्टेशनरी. एक वेळ असो आशिल्लो स्पीकर सर, बीइंग वन ऑफ द ओल्डस्ट प्रेस इन एशिया आफ्टर लिबरेशन आमी जेन्ना म्हणटाले तेन्नाच्यान आज परत पयले स्पीकर सर जाल्यार वी नीड टू अंडरस्टँड वॉट एक्झॅक्टली अँड हाव वी वॉन्ट टू गो अहेड विथ प्रिंटींग एंड स्टेशनरीच्या हातूंतल्यान स्पीकर सर ओवर द टायम मशिनां जाय आशिल्लीं, मॉडर्नायजेशन जाय आशिल्लें विदीन द अवेलेबल स्पेस वी हॅव बीन एबल टू डू इट. वन सायड वी हॅव बीन कॅटरिंग टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ द डिपार्टमेंट्स हू आर इंडेंटींग विथ अस इन टर्म्स ऑफ स्टेशनरी एंड अदर आयटम्स. सेकंडली स्पीकर सर, आमचो स्कोप खूब लिमिटेड आसा इन द ओवरऑल थॉट ऑफ प्रिंटींग एंड स्टेशनरी. एक वेळा जे इम्प्रेसा नॅशनल म्हणून जे तयार जाल्ले तेन्नाच्यान आमी वी हॅव रिप्लेस्ड ओल्ड मशीन्स, ऑफसेट प्रिंटींग आयलें, कंप्युटर सिस्टम्स आयल्यो त्यो घेतल्यो. 12th 5-year प्लॅन आसतना परत आमी वी चेंज आवर इक्विपमेंट्स आनी ताज्या मागीर स्पीकर सर वी वेंट ओनली विथ अ फ्यू प्रायोरिटीज दॅट दीस डिपार्टमेंट कूड टेक. Weekly official gazette in all 3 series 1, 2, 3, extraordinary gazette, vacancy and tender bulletins, budget speech of Honorable Chief Minister, Honorable Governor of Goa, utility calendars, schedule forms, specific form registers, acts, rules framed and notified by the government, assembly matters, finance, appropriation, accounts and election related works. हातून हे सोडून स्पीकर सर आमी स्टेशनरी सप्लाय करूंक लागले. तातून आमचो रेवन्यू तो थोडो कितें येता ते थोडो इज बाय सेलिंग ऑफ ऑल दीस थिंग्स लायक गव्हर्मेंट आमचे पब्लिकेशन्स कितें येतात, गॅझेट येतात, एक्ट्स एंड रुल्स येतात, बुक्स आसता, प्रिंटेड स्टेशनरी आसता, हातूंतल्यान आमकां थोडो रेवन्यू येता. स्पीकर सर, आमी हो सरकार येतकर पयलें म्हणल्यार आमी ISO सर्टिफाय केली 2022. वन्स वी हॅड ISO 9001:2015 सर्टिफिकेशन which is a international standard that demonstrate the ability to deliver standardized and high quality services to the public. तेन्ना एक आमी दिलें की एफिशियन्सी आमी वाडोवपाचो प्रयत्न आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ द करंट नीड्स वी हॅव स्टार्टेड. स्पीकर सर, इन दीस पर्टिक्युलर पार्ट इन द लास्ट फ्यू इयर्स 2 years एक गजाल येताली परत परत ती ई गॅझेटाची. ई गॅझेटाचो विचार जेन्ना येतालो तेन्ना कित्याक जायनाका म्हणून वी आर हॅपी टू से स्पीकर सर की ई गॅझेट इज ऑलरेडी बीन लॉन्च्ड. ई गॅझेट लॉन्च जाल्ल्या खातीर सगळ्या डिपार्टमेंटाचे पयले आमी प्रूफ रिडींग कर, कंपोज कर सगळें करचें पडटालें तें बंद जालें. आतां ईच डिपार्टमेंट सेंड्स इट टू द पोर्टल. आफ्टर प्रूफ रिडींग इज डन इट इज डिरेक्टली गेटिंग इन टू कंपोज्ड आनी थंयच्यान आमची ई गॅझेट बुलेटिन्स भायर येवंक लागिल्ली आसा. हें करता आसतना स्पीकर सर सबस्क्रिप्शन्स, वन इज डिपार्टमेंटल पुटींग इट एंड सेकंड इज सबस्क्रिप्शन्स. पीपल हू हॅव टेकन ऑनलायन सबस्क्रिप्शन्स तांकां ऑनलायन सबस्क्रिप्शनाचे आदाराचेर तांकां थंय सपोर्ट मेळटा. वे ऑनलायन दे कॅन गेट देयर गॅझेट्स एंड अदर थिंग्स. स्पीकर सर, मेन म्हणल्यार आमकां मॉडर्नायजेशन फुडें करतले जाल्यार सद्याचो जागो पावना. सद्याचो जागो जो पणजे आसा इन द हार्ट ऑफ द सिटी that is not capable of taking more load nor putting things ahead, and we need to definitely look at further modernization but getting into a different space.
which has been a part of the Chief Minister's budget assurance and announcements. And ताज्या खातीर Speaker sir, आमी IDC कडे उलोवन, whether it is a sick unit or whether they have a plot, we have been trying to take this. येता त्या दिसांनी तांचे कडेन आमकां जागो मेळ्ळो जाल्यार already we are planning in where जी पोर्चुगीज वेळाची सुद्दां मशिनां बंद पडिल्ली आशिल्लीं ताका सुद्दां एक ल्हानसो थंय म्युजियम तयार केलो युनिकली जाल्यार इट कॅन बी अ टुरिस्टीक एट्रॅक्शन कित्याक खंय गेले जाल्यार पोर्चुगीज म्हणजे प्री लिबरेशन जे आशिल्ले ती इक्विपमेंट्स अजून आसात आनी ती शोकेस करूंक मेळटली. सायमल्टेनियसली स्पीकर सर आमी मॉडर्नायझेशन ऑफ द होल थिंग इंडेंटींग सिस्टम ऑनलायन कर बाकीचे कर ऑलरेडी गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेडाक दिवन वी हॅव स्टार्टेड दॅट प्रोसेस ऑफ modernizing the present data, whether it is the stores or any other indenting which allows you to take better benefits. Speaker sir, आमी स्टॉकाचे उलयता. म्हायती मेळिल्ल्या प्रमाणे जितले एक्ट्स, rules, books in North and South office are adequately available other than the ones which have been on the internet which is free of cost, you can go and download it. पण तुका समज बुक्सूच जाय जाल्यार एप्रोप्रिएटली दे आर अवेलेबल इन नॉर्थ एंड साउथ ऑफिसीस तरी तुमकां खंयचे बुक्स दिश्टी पडटा ते तुमकां मेळूना आमच्या नजरेक हाडले जाल्यार वी वील बी हॅपी टू सर्व इट. स्पीकर सर, प्रायसा बद्दल थोड्या आमदारांनी घेतले विशय. 2014 प्रायस आशिल्लो आनी 2024 जो प्रायस आसा मार्जिनली फ्यू बुक्स म्हणजे समज हांवें गोवा लँड डेव्हलपमेंट एंड बिल्डिंग्स कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन्स 2010 हो समज 2014 200 रुपया आशिल्लो 2024 350 रुपया आसा. स्पीकर सर, द एस्कलेशन वॉट वी आर टॉकिंग अबाउट 150 रुपीज एंड 100 रुपीज म्हाका दिसता विथ द वे थिंग्स आर गोईंग एंड द प्रायसीस आर गोईंग एंड द स्टेशनरी कॉस्ट हॅज गॉन अप, this is justified. Then printing and stationery is not making money on this particular type of things as revenue. They are just ensuring that the service is provided. थोडे बुक्स स्पीकर सर त्याच प्रायसाक दवरिल्ले आसा. पब्लीक हेल्थ एक्ट 85 रुल्स 87 130 रुपया आशिल्लो 130 रुपयाच दवरला. आनी हेच करता आसतना स्पीकर सर ज्यो आमकां अपडेशन आयले फ्रॉम वेरियस डिपार्टमेंट्स, देर वॉज वन कट मोशन टेलिंग मी दॅट अपडेशन जावना. प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी डिपार्टमेंट डज नॉट अपडेट बुक्स. प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी has been talking to departments and ज्या डिपार्टमेंटांनी अपडेट करून दिल्ले आसा ते आमी पब्लीश करपाक घेवन वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड गिविंग द बुक्स एंड प्लेसिंग देम इन द रिस्पेक्टीव ऑफिसीस. एक प्रयत्न आसा की एवरी डिस्ट्रिक्ट आमचे सिवील कोर्ट्स आसता, बाकीचे आसता, हायकोर्ट आसता, वी हॅव बीन ट्रायंग टू फायंड अ वे आउट where we can see, also talking to the law and judiciary minister earlier predecessor ताजे कडेन उलयल्ले आमी की आमकां जागो दी वे वी विल प्लेस इट देर इट सेल्फ, की त्या लॉयरांक जावं बाकीच्या कोणाक जाय फॅसिलिटीज थंयच मेळटली म्हणून, आनी ती मेळ्ळी जाल्यार एखादी आनिकूय वी वील स्टील रीच टू देअर डोर स्टेप. स्पीकर सर, कोंकणी ट्रान्सलेशन करपाक खूब जाणांची मागणी आशिल्ली आनी ताज्या खातीर आमी विथ ऑफिशियल लँग्वेज हॅज ऑलरेडी एम्पॅनल्ड अ कपल ऑफ कोंकणी ट्रान्सलेटर्स. We have asked respective departments already to ensure that they start giving their things to the official language, which will translate and give it to us. Minute we get a translation, we'll start printing in Konkani. We are ready, Speaker sir. We have requested departments and whatever we had promised last, we have already transited. ताज्या खातीर Speaker sir, जे cut motions घेतिल्ले, हे सोडून आनी कितें इश्यू आसा प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी जाल्यार सांगचे, otherwise I'll move to the next department. आसा कितें? ना प्रिंटिंग से धाकटे आशिल्ले. Speaker sir, now I will talk about the department which we think can make a change or can make a difference to the state of Goa. Information technology, electronic and communication. Speaker sir, traditionally आम्ही एक पर्यटन क्षेत्र and people look at us as only a tourist destination. And that definitely is there because that contributes maximum to the GDP. आज स्पीकर सर एंटरप्रिनरशिप जे पयले लोकांची भुरग्यांची आमच्या गोंयकार भुरग्यांची तांचे मायंडसेट पळयलें आनी वी डू नॉट वॉन्ट टू अलाव देम टू बी गोईंग आउट ऑफ गोवा एंड बी डुईंग समथींग हियर. देन वी नीड टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव समथींग फॉर देम. आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर आमी जो एनवायरमेंट आसा जेन्ना लोकांक आपोवंक शकता जाल्यार टॅक कंपनीज आपोवन why can't we drive this? This whole thought started coming in 2017. And ताज्या मागीर Speaker sir, when we look at contribution to the GDP, we realize that the MSME sector, manufacturing जावं बाकीचे, they contribute to almost 30% of the GDP. If it is a contributor to the GDP, why not be a part of it? And ताज्या खातीर being Goa
when we talk about it, and we want to be, as Goa, a part of the whole growth revolution, I think emerging technology and creative spaces have a lot to do. स्पीकर सर, आजपर्यंत कितें केलां हें सांगता आसतना खूब जाणांची कट मोशनाचें उत्तरूय मेळटलें. आनी ताच्या खातीर स्पीकर सर, लेट मी स्टार्ट अबाउट ई गव्हर्नन्स. ई गव्हर्नन्साचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, 2017 we became a part of the e-district mission mode project of the government of India. आणि तेन्ना स्पीकर सर आमी e-district module launch केलो. E-districtaचे सगळ्यो सर्विसीस टू गेट देम ऑन बोर्ड. We started talking to various departments. I had started with my own department that time. And I'm happy to say that आयच्या तारखेन total 241 end-to-end services of 41 departments G2C म्हणजे government to citizen 241 end-to-end services आम्ही दितात. आयच्या तारखेक 7.8 lakh users, which I am talking about, have done about 28 lakh transactions on this particular e-district module. And also services which have been provided to citizen service centers. Speaker sir, आमी पेमेंट गेटवेचे उलयताले. दी सेम मॉड्यूल ऑफ सिटीजन जांकां सर्विसीस जाय तांकां आमी इंटिग्रेट फिचर्सूय केले. ई सायन करून घेतली, पेमेंट गेटवे केलो, ई चलान केले, आधार केले, डिजी लॉकर केले, SMS केले, अश्यो जितल्यो तांकां सुविधा जाय त्यो करून घेतल्यो. आमी नो योर स्कीम म्हणूनय सर्वीस केली, जातूंतल्यान 200 स्कीम जवळ 21 डिपार्टमेंटाचे आर अवेलेबल, फॉर वीच सिटीजन्स कॅन नो हाव and what to do, basically creating awareness of the eligibility of the scheme. Speaker sir, citizen service centers were something which was required because it had to be the interface between the public and the government. And in our last 10 years, Speaker sir, we put almost about 8 citizen services in place. ताज्या मागीर Speaker sir, आमी CSC ची SPV सेंटराची जेन्ना पळयतात तांच्या कडेन कोलॅबोरेट करून आयच्या तारखेन वी आर हॅविंग रफली 556 CSCs or you can call it VLEs which are offering G2C and G2B services which are including the state and the center services. आमी एक सर्वोत्तम सेवा योजना CSC खातीर काडली आनी हो विलेज लेवल एंटरप्रिनर जो आसा स्पीकर सर ताका वेदर यू कॉल हिम ग्रामीण मित्र और अ विलेज लेवल एंटरप्रिनर, today he is there ready in these particular villages to provide services at the doorstep, which is very unique in the country. And he is providing all these services to Garakallan phone mar 14471. That Gramin Mitra from that area, who is also a VLE, comes, fills your form and does every service at your place. You are paying him 50 rupees and government is paying him 200 rupees. तो वचपाचे करपाचे सगळें करून खर्च ताका 250 रुपया मेळटा. वेन वी स्टार्टेड द ग्रामीण मित्र स्कीम स्पीकर सर, 250 rupees we had kept it that the government, the citizen will pay that 200 rupees and 50 rupees government will pay. We realized that we needed to tweak, and that tweaking करून number of services वाडपाक लागल्यो and we started realizing that it's become a better revenue model for a lot of village level entrepreneurs. स्पीकर सर जे बरी काम करता इन दी सेम अंडर दिस स्कीम तांकां जवळ जवळ 5,000 रुपया वी आर गिविंग जस्ट एज अ इन्सेंटीव एडिशन टू द इनकम ही गेट्स इन केस ही इज डुईंग अ 200+ क्वार्टरली एवरेज ट्रान्झॅक्शन. आणि ही मुख्यमंत्र्यांनी जेन्ना क्लियर करून दिली स्पीकर सर, अ ग्रामीण मित्र स्कीम टुडे वी आर टचिंग द लास्ट पर्सन, अंत्योदय प्रमाणे मनशाक पावपा जाय तो हेतू आमी हातूंतल्यान अचीव केलो. आमी स्पीकर सर डिजी लॉकर सुरवात केली. खूब जाण म्हणटात की ऑनलायन डॉक्युमेंट्स करपाक त्रास जाता, बाकीचें आसा. वी हॅव अ डिजी लॉकर सुविधा अवेलेबल एंड इन दीस इट्स अ वन टायम अपडेट ऑफ ऑल योर डॉक्युमेंट्स. यू गेट योर डिजी लॉकर, यू पुट योर कोड एंड यू कीप इट इन. यू डोंट एवरी टायम नीड टू अपलोड दीस पर्टिक्युलर लॉकर. आमी तुजें अपडेट कर लॉकराक, पूण सदांच डॉक्युमेंट्स काडपाची गरज ना. All you need to do is just access the DigiLocker and pull your documents. So ताज्या खातीर ह्यो सुविधा ह्यो स्पीकर सर एखादी समज अवेरनेस करपाक जाय, we will still move one step ahead and do it again. But we need to ensure that our citizens, आमच्या गोंयकारांक हाचो मॅक्झिमम बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणून केल्ली आसा. स्पीकर सर ई ऑफिसाचे खूब जाण उलयले आनी डिजिटायजेशनाचे. आज सांगपाक खूब उमेद जाता स्पीकर सर, लास्ट 2 वर्सान खूब काम करचें पडलां. इन द
case of e-office just cannot start. Before e-office, we have to digitization of documents because government is continuous. We need to ensure that the files which pertain or are important to the government are digitized first. And ताज्या खातीर Speaker Sir, 30.25 crores from a 50-year interest-free loan provided by the central government through special assistance to states for capital investment 22-23 आम्ही घेतलो. जवळजवळ 13 ते 15 departments are already onboarded and digitization is happening simultaneously. There might be a municipal council, or there might be the tourism department, there might be archives, there might be gazetteer, there might be so many departments. If you want, I will place it in the table of the house. And yes, समज जाला simultaneously, Speaker Sir, we have already started onboarding around 17 departments which we can work on for e-office. आता वो module करतकर e-office is something new, needs training, needs to be understood. So we need to go cautiously so that we do not make mistakes. So in these 13 to 15 departments, maybe we will start with 1 or 2 departments, see what are the things happening, and then start making a head start to all the areas after talking to Honorable Chief Minister. Speaker Sir, capacity building and आम्ही काम केला. आणि आम्ही जेन्ना when we talk about websites, I understand what our Honorable Leader of Opposition has been saying. It has been a matter of concern in the past where websites were not being updated, websites are not there, and ताज्या खातीर people are having problems. At all departments, Speaker Sir, are having their own portal, own website, own agency, everything in this particular independently it was being done. So although IT is the department, any खंय समज hacking जालें जाल्यार IT department कितें काम करून नाकाला आनी कोणें करून ना was the question. Today we have appointed Goa Electronics Limited as a state designated agency working in tune with the IT department. We have talked to roughly about 221, if I'm not wrong, total department, corporation, Sagrang, whose websites, other things need to be onboarded. We have had roughly about 94 which have come in. Against the 94, we have 56 आम्ही already काम चालू केला and 24 work order दिल्या. आता the best part about this, Speaker Sir, as a SDA, we are nurturing startups. This thing is not given to भायले कोण तरी भायले म्हणटालो म्हणून. ही वेबसायट डिझायन कर, अपडेट कर आणि ती मेंटेन कर 3 वर्सांक, हें काम आमी स्टार्टअपांक दिता. So the startups which we are certifying are available in this domain. They are roughly about 17 of them are empaneled with Goa Electronics Limited, and they take this particular scope of work so that the Goinkarpan we are talking are available with the resource and talent who are giving us these websites. Within this particular financial year coming, we are wanting to ensure that we complete this whole exercise of website updation and ensure that they are maintained properly. Speaker Sir, AI chatbot was a tool so that citizens could get instant information. And AI chatbot आम्ही सुरवातूय केल्ली आसा. There were issues because the type of quote which came in was too high for someone to even think about. So we said we will discontinue it and think freshly because AI chatbot samajh jai, it's an interface between citizens and the people. Any information that it comes automatically gets answered with AI. And ताजे खातीर tourism, public grievances and Goa Online were the first 3 with the chance of expanding to 5 more sectors. Speaker Sir, Industry 4.0 आम्ही promote करीत आसात आणि Industry 4.0 च्या under whatever comes 3D, AI, ML, AR, VR, we are promoting in the way we need to with the industry. Anything and everything we have done in information technology, electronics and communication is with a very collaborative process with the academia, with the industry. We have been sitting collectively. आणि हे करून Speaker Sir, आम्ही जेन्ना एक विचार केलो 3D printingaचेर, because 3D printing is everywhere, but we wouldn't get an insight in Goa. We managed to procure a 3D printing machine where an O&M partner is being appointed to ensure that we are progressively working towards it. की सगळ्याकडे 3D printing जाय, तुका जाय, म्हाका जाय, industry जाय. We will be able to create and also train the children, whether they're in schools or college, to ensure that they can make it a career or make it a hobby. For 3D printing is going to be the future and already become the future. Infrastructure, Speaker Sir, electronic manufacturing cluster has been a talk which a lot of our friends have taken up. And we are ensuring that by October 2024, we will ensure that whatever allied works are there, we have targeted to complete it. जे डायरेक्ट स्कोपान आसा ते कंप्लीट करपाचे कमिटमेंट दिता. बट जे कलेक्टिवली आमकां काम करचें पडटा, इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशन,
water supply, ताजे बाकीचे जे आसा, connecting raw water, everything what we have already started. Plus the biggest challenge in terms of calling industries is the link road. तो link roadचे आमी already जाग्याचे already parcel घेतिल्ले आसात. With the revenue department, once revenue department completes the acquisition process, I think that PWD will do the road, which will be directly from the highway, not taking the trailer trucks through the whole small villages. कित्याक जीत आरोलकर आमचो आमदार जो आसा, he was also all the time harping की गांवांतल्यान आमकां व्हडले ट्रक वचपाक गरज ना आनी साहजीक आसा. मागीर आनी कितें जावंक शकता. So as we start doing this, because we had already spoken about 2,000 to 3,000 jobs. आज आम्ही जवळ 8 plots, we have already signed agreements, 10 are being scrutinized for various type of activities, including an industry which is having already a work order about 450 crores for anti-drone equipments manufacturing. So we are talking about a cluster which will be a new vertical and new things for which आमच्या लोकल्सांक थंय खूब job opportunities मेळटल्यो. We may have to skill, reskill, upskill. But the talent which we have will be able to handle it in Goa and start moving on it. Speaker sir, PricewaterhouseCoopers was appointed as a consultant for this particular getting these investors. And how Swata Speaker sir, we have had meetings in Delhi with CII, their chambers. We have gone to Karnataka and had a meeting with the Karnataka chamber in the past. So we are trying to consolidate and see how best we can pull certain companies. May not be the major anchor ones, then what we can do. आणि ह्या एरियेन जे ताणें युरी बाबान काय विजयान सांगलें हांगा स्पेंड केला थंय केला वेअर हावसिंग जो आसा स्पीकर सर इज अ MIZ area where we are asking plug and play. What he is talking only is the initial cost. We still need to spend in that area because we are giving them a consolidated जाका मनशाक कॅपिटल घालपाक जायना. एक शेड बांदपाक जाय जाल्यार कॅपिटल कर बाकीचे पयशे आसता खर्च. He is not able to, but he's got a talent. We are saying we will create this part where we will give 500 square meters of space. Let him come, plug and play, do his thing, start earning and start paying lease. This type of things are required because that is the only way we can create a win-win situation for our Goikars. One map Goa Speaker sir, GIS. ही जवळ आमी लास्ट टायमाच्यान सुरवात घेतिल्ली कित्याक बेसिकली आयडिया वॉज टू स्टँडर्डायज द जिओस्पॅटिकल डेटा युसेज across the government department so that channelization becomes better and citizens also are able to get better answers. Speaker sir, connectivity has been something which has been spoken in detail by many of my friends in this particular assembly. Speaker sir, आमी सुरवात केल्ली 2009. In 2009 we started with the SWAN project which came in with GBBN 1.0. And tatun we started with a overall thought where we connected to the Gram Panchayats only. So when this BOO basis came, it was not transfer. 2009च्यान 2019 पर्यंत जितले आमी तेन्ना साइन केल्ले आशिल्ले, the agreement was for 10 years. And it was the line, the whole cable and the equipments were not transferable. The thing which was signed in 2009. So 10 वर्सां जेन्ना 2019 जालें स्पीकर सर, there was no plan of further having an alternate. And ताज्या खातीरूच आज, because it is not the cable, it is the equipments which is a cost. We started looking and contemplating other channels which how we can do it. First we look at GBBN 2.0. And ताज्या पयलीं कितें जालें, although we connected to the first locations which were roughly to the Gram Panchayats, there were the further areas of GBBN, extended GBBN 1, extended GBBN 2. You call it as Gap 1 and you call it as Gap 2. Gap 1 and Speaker sir, we connected roughly about 802 locations. The main first GBBN 1.0 helped us connect 414 locations, which included Village Panchayats 191 and 225 government offices. GBBN extended Gap 1 connected us to 802 locations which were within 500 meters from these POP locations, whether it is a municipality or a panchayat, from there within 500 meters, sir, that we connected. After that, Speaker sir, we had GBBN 2, extended GBBN 2, Gap 2, which allowed us to connect to 712 locations. मातशें समजून घेयात की तूं कोण स्कॅम म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा तुमकां just giving you the information backwards so there is a clarity.
Speaker sir, this was given, 712 locations were given which were beyond 500 meters from this POP location. And yet, Speaker sir, we had to do a AMC to manage these particular locations, which roughly were given to this whole 1,492 locations. So as we start looking at this, as we spend 22.5 crores on GBB and 22.5 or 22.8, the renewal jenna aile, the UTL fellows were asking for escalation. There's a lot of downtime in the equipment they have put. So our understanding after a meeting with the Chief Minister was, they fatally 2 varsa and fully 2 varsa. Practically 2 varsa and cable ka जावचो ना. But intent is to see that within 2 years we are able to connect. And त्याच गजाली खातीर, we spoke to UTL, had a discussion. Secretary Information Technology, Director Information Technology had a discussion. Chief Secretary had a discussion. And the last thing was that we will not give you any escalation. We will give you a 2 years, 2 plus 2, फाटले 2 वर्सां आणि फुडली 2 वर्सां 27 पर्यंत. पूण ह्या 2 plus 2 तुम्ही equipment जे चेंज करतले त्या equipmentak आमी तुका ₹1 extra दिवचे ना. We will not pay you more. We will have to do within this particular scope, and the AMC is being handled by the other people who are on this. As we do this, Speaker sir, the idea was what should be the solution for these particular areas. एक आमच्याकडे तकलेन आशिल्ले की why not invest? So we thought of investing in this particular area, which was a part of GBBN 2.0. Jawar 484 crores was the capex, and 248 crores was the opex, leading to roughly about 724 crores. Tatunami, we found a model that we will not invest much. We will find a PPP player who will come and invest and monetize this, so that when we are talking about Har Ghar fiber, it is not only coming to the village panchayat and these particular offices, but connecting to the last person. म्हणजे ज्या घराक इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन आसा, ताका ही इंटरनेट कनेक्शनूय मेळुनी ही तरतूद करून we had started this. Meantime, we got 50 crores as capital assistance from the center. And at the same time, the center came with a scheme saying that BharatNet 3.0, where they have taken BSNL on board, BSNL will do everything. If BSNL is supposed to be doing everything, that time Sarkar Parat ata nova ayelo, titya transitionan, we were clubbed with the block of Karnataka, Goa and Pondicherry. And in this block, they are supposed to come, lay the fiber, give us what we want. And we are not investing anything. So 784 crores will get saved straight away, or 748 from the treasury, if they are putting the thing. Now there is a discussion because they are talking about 1,300 kilometers and Har Ghar fiber करपाचा 3,100 minimum kilometer आमकां गरज आसा. So till we don't find a solution to this, we need to ensure that connectivity remains right. We went one step ahead, Speaker sir, and said Wi-Fi, Azadi Ka Amrut Mahotsav म्हणून, we gave 75 years of independence म्हणून आम्ही hotspots, Wi-Fi चे every area 30 Mbps, 1:1 दितले म्हणून. And all MLAs, I think, leaving 3 or 4, म्हाका दिसता LOP न्हू दिवना म्हाका अजून पर्यंत, पूण बाकीचे म्हाका दिसता 37 people have already given, and we have already started configuring, दिले जाल्यार करतले. So they will start ensuring that a lot of MLAs have already started getting connections, and we will ensure that in the next 6 months, every connection of Wi-Fi to the spots which I have been told to give connectivity, कित्याक आज सगळ्याकूच जाय connectivity. So public areas we will give is already something which we have started. Speaker sir, आमी आज पैसे वाचून फुडें जेन्ना वतात तेन्ना हो GBBNचो जो तांणी घाल्लो point, I hope I've cleared their part. Speaker sir, then we came into the idea of promoting Goa. IT policy and startup policies have been well tuned. If our leader of opposition saying ki lapse जाल्या कितें जाल्या, IT कंपनीन ताका कोणें समज सांगलां कित्याक म्हजे कडेन एकूय पेंडींग IT incentives ना against the policy. खंयच्या कंपनीन समज ताका सांगिल्लें आसा, yes, we are in the mode of renewing that because it is with finance, will clear it. But in the meantime, August 23, it has lapsed. It has lapsed in No, I understand what you're saying, but there is nothing pending from the other side. So as we are doing our part, Speaker sir, I would collectively request our friends from the opposition that startup has driven a lot of people. We are having roughly about 400 plus total startups आमच्या DPIIT कडे registered आशिल्ले,
plus 200 plus startups in Goa, out of which 30% are women. And his startup policy has taken ahead, it is taking shape. We are ensuring that startups we are continuously doing small time events or programs for the people. We call it First Friday Meets. We are thinking about making Goa a designer place, designer village, where designers from various parts of the country are stationed, and our talent building in Goa also takes place. Mahinatlan ekda they met on the first Friday, and today they are in the mode of making a design policy to ensure that we are able to take this community ahead. We have a founders club with Goa Chamber of Commerce. They meet together because the vibrancy in the startups need to be connected. We have startup and corporate bridge, which these meetings are held so that the meetings between the startup is an innovator, he doesn't know business, maybe. So we need to connect. That is why the corporates and the startups meet to sell their ideas. We have master classes happening where a session by an expert is held, which basically mentors the startups. Startup Yatra speaker, sir, आम्ही जवळजवळ 14 केलो in different colleges, where we met about 700 odd students, telling them what the startup is, how we can promote it, and what they can benefit out of it. Monsoon Connect Kele, where when we are talking about digital nomads, this is a place which we are very highly focused upon. We are happy to understand the type of people that are in Goa, Goans and non-Goans, who are stationed in Goa, working in Goa, and the type of collective ideas they have been coming is absolutely unimaginable. I am sure in days to come, we have a company called as QDitch. QDitch kon jana? QDitch are the same people, when you see a IPL or you see the World Cup, when you see those figures coming on the screen, when you see those ground which is being shown digitally on the screen, when you see that small moving machine which is like a, what do you call that? Sakalan bota te drone kashe asta pa jamni wailan. All these things are their things. They are having their part in Bombay. They have opened up in Goa and they have opened up in Mercedes in an old home, old house. Speaker, sir, we have a place, a company like Vistion, which has transited from 15 people in the start to more than 200 people today, Goinkar, having respectable salaries in the IT part, because they realize that there is a big part where Goa can play. And the best part of this Vistion company is, although it comes in that Fortune 500 or no, I'll have to recheck, but the CEO is a Goinkar, Sachin Lavande. The third company is Turtle Mint. Dr. Amar Prabhudev, the cardiologist, asa tajo bhav Anand. He heads Turtle Mint due to be a unicorn. And I think when we start doing all these things, we also have done meetings with the HRs of different companies so that we are able to talk about what the concerns of the HR are. Ki the khubda ashe ata electronic manufacturing company aili, they are not able to take Goan as recruits. And that is why we started having an interaction with them, and we are trying to ensure that there is a zero brain drain. At the same time, the policies have ensured that 95% plus Burgyang as company directly geta, which they take part in, of the policies, they take benefits, but ensuring that they take as interns or whatever, but they are able to start. Digital Nomads Paita Asana, Speaker Sir, is the fraternity that has started growing internationally and nationally. And we are ensuring that this particular fraternity grows rightly in Goa. Tanka has the creative space, they want nature at its best, and they want to be, they are thinkers. Tanka Goya Circle naturally mainly gazar khich meung shakna. Roughly about 300 plus digital nomads are stationed here as of today, just from India. The challenge is internationally. Today you have 46 countries, the last being Spain or Thailand, Spain, Magasta, which came in this space. And Taja Khatir digital nomads infrastructure ditle. What can be a better place to showcase Goa than we give them this infrastructure on the beach when we are talking about what you said, sun, sand, sea and software. We are giving them facilities on the beach with high connectivity. The things will start in this coming season. It's a specialized job, that is why a consultant has to be onboarded. I cannot take bamboo and start doing some things which are not in the scope of our thoughts. So we have taken a consultant on board. We are doing the things rightly. Ashway, Morji is what we are doing. Kolwa, we have put an expression of interest because we are trying to find partners. Without our investment, if somebody can come and take it.
ते समज इन्व्हेस्टर्स मेळना, we will have to invest. But we are trying to take a call whether we can save money for the government and ensure that the infrastructure is created. Speaker sir, Junta Housean एक old printing and stationeryची एक गुदांव आशिल्लो. तो आमी vacate केलो and we are making it one of the best co-working spaces which I will invite you for the inauguration also. When the Chief Minister inaugurates and it's ready, it will be typical when you go abroad and you see these typical things happening around. Hatke म्हणटा पळय आमी, the hatke type of a co-working space will be right in the capital city. Speaker sir, policy support आणि कितें आमी जे आतां तुमी उलयल्या, nothing has been done by the government directly and everything is in consultation with stakeholders, academia and sitting together. Industryचे problems समजून we have tuned the policy and as it when it came, we are not sitting here to say की आमी सांगतात तेच सारकें म्हणून. We are ready to take in feedback and change. Speaker sir, when we started these particular policies and the overall things, I have already spoken to you and I have already talked about how IT promotion we are doing. Goa Telecom Infrastructure Policy came in place somewhere in 2020 where we launched the Goa Telecom Policy. When we talk about connectivity and towers. आणि तातूंतल्यान स्पीकर सर एक वॅल्यूड इम्पॉर्टंट पॉयंट खूब आमदारांनी रेज केलो इज वायरी ज्यो लांबतात वयर. गोवा टेलिकॉम पॉलिसी टुडे वी लास्ट ट्वाइस वी हॅव सेंड देम नोटिसीस टू कम रेजिस्टर पुट युअर डेटा रायट टेक युअर परमिशन वी विल सी इफ इट इज टू बी डन प्रॉपरली ऑर नो. तुम्ही म्हणटा कट करा, कट केलें जाल्यार इंटरनेट डिस्टर्ब जाता, लोकांक डिस्टर्बन्स जाता, भुरग्यांक डिस्टर्बन्स जाता. पण आज जे डिस्कशन जाला which affects, Speaker sir, as today I would like to tell you that I have already asked my director to send them a notice. If they do not comply by 30th September or before, we will ensure that from 1st of October we start cutting the lines. We will start cutting the lines because they are not complying, nor coming back, nor talking and seeing that whole thing. Right of way, whether aerial or whether it is underground, you have to just register yourself. We know whether it is the right thing. Ille thode cable अशेंच hanging asa, connectivity ना काय ना. So म्हाका दिसता स्पीकर सर, ह्यो गजाल्यो ज्यो ROW ज्यो आसा, सिंगल सिस्टम आमी जी क्लियरन्साची केल्ली, we need them to benefit. SC ST कम्युनिटीजांक खूब जाणांनी सांगले स्किम्स आशिल्ली बंद केल्या कित्याक त्यो स्किमी जो कोण दितालो some institutions were not reaching to the people. The data of some of the children which has been listed in this particular one as beneficiaries, they have never been part of the training programs. So the first we did is to stop what is there. Secondly, curriculum needs to be updated and very importantly, आमचे प्राइम मिनिस्टर म्हणतात की महिला शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आणि गरीब कल्याण. रुरल कनेक्टिव्हिटी वाडटा आसतना रुरल डिजिटलायझेशन बरें जावप महिलांक खातीर स्पेशली हू नोज एवरी एस्पेक्ट ऑफ इट, तो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताजे खातीर वी आर एन्श्युरिंग अ स्कीम फॉर देम ऑल्सो कम्स वे वी आर गोइंग टू डिजिटली एम्पावर द विमेन इन रुरल एरिया स्पेशली. लॅपटॉप्स तुमी जे सांगल्या आर गिवन फॉर SC ST जे कोण मेरिटियस स्टुडंट्स आसा येता त्या वर्साक मे बी इफ द जनरल बजेट आमकां सद्या फंड्स अवेलेबल ना, वी वील टॉक टू चीफ मिनिस्टर एंड द रिक्वेस्ट टेकन बाय फ्यू मे बी जनरल कॅटेगरी EWS सेक्शन OBC सेम मेरिटियस प्रोसेस दवरलो ते एड करूंक मेळटाले करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. स्पीकर सर, आमी हायब्रीड क्लस्टर उलयतात, स्टार्टअप विलेज उलयतात, डिझायन विलेज उलयता जाल्यार वी आर ऑल्सो एन्श्युरिंग दॅट अ स्टेट डेटा सेंटर ऑल्सो टेक्स शेप. देर वॉज अ टायम वेन स्टेट डेटा सेंटर वॉज देर इन गोवा रफली इन 2022 पर्यंत तांचें काम आशिल्लें आनी तांची ऑन एक्सटेन्शन्स दे वे देर टील 2022. वी हॅव ऑलरेडी पेड देम रफली अबाउट per year 3 crore 35 lakhs, roughly 30 crores was paid to them and extended period दिल्ली 41 crores. As Speaker sir, we need to monetize this. And एक वाटेन as we have migrated to NIC on Meghraj, on the cloud, we need to ensure that a state data center is one state data center. It's high power consumption, less employment, but at the same time state data center can be highly monetizing. ते करपा खातीर तुवें आमी land identify केल्या. Mazar consultants have been the consultants who have been appointed and they are also responsible to get the funds for the center, from the center where we are able to create this state data center, which will give us the part which all of you all have been asking for. Speaker sir, talent creation achara mi already उलयल्ले आसा, women empowerment, महिला digital सशक्तीकरण करपाचे जे आसा ते आमी भाशा उलयल्ले आसा.
If anybody has any questions on the IT sector, then they may ask me in Speaker, terms sir. of the cut motions. But one thing, Speaker sir, information technology, electronics and communication has spent a lot of time and energy. कित्याक जवळ 2000 odd भुरगीं every year pass जाता degree, diploma, IT आमचे ITIंतल्यान, and we need to ensure that through the policies they are beneficiaries and also the industries benefit and गोंयकार आमची भुरगीं गोंयांत रावंक शकतात. Because of few things that the minister didn't highlight. One, about the hacking that I spoke about. Hacking. Second, about the towers that I spoke about, that they are all over the Speaker, park. sir. I'll just tell you one time only, then you can answer. Third, the co-working spaces that were identified in bus stops, but it is moved to a turtle nesting beach in Morjim. Fourth, जे medium size IT. घे मरे एक करून सांगता मरे तुका मागीर परत माय हे जाता टायम लागतलो. Medium size IT एकूच उजावले तूं उलयत मागीर हो दोल काटा. It's only एकूच उसा सांग. Speaker sir, medium size IT companies is our target and we are talking to them. We are trying to get them. We need to ensure that we have the right companies coming down. We have already started and I've shared some few companies which have already come down. Speaker sir, coming to towers, we have both ways. We have a state district committee and we have a state level district committee and we have a district committee which is there. जे objection येता residential areas म्हणून, they get referred to the state level. क्रुजान एक घाल्लें, आंतोनान एक घाल्लें, आनी कोण तरी घाल्लें. ते स्टेट डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटीचेर आयल्यान उबे रावल्या. वी हॅव नॉट गिवन दॅम एनी परमिशन. बट एट द सेम टायम रुरल कनेक्टिविटी वाडयतले जाल्यार 4G सॅच्युरेशन BSNL दिल्लें आसा फ्रॉम द सेंटर. Roughly 70 sites we have given them. Out of 70, 66 sites they have taken. Again 66 sites, 7 sites, 6 in Sattari and 1 in Morpilla. 7 they have already almost finished their work which they'll get connected. 21 sites of these being private land, they were having problems. Urillo sites, सगळ्यो ज्यो government asat, which we have already given them the land, we have already started the process. They have promised us within the next 3 months, they will try and achieve these targets in terms of rural connectivity. Third is your? No. About with the towers itself, there are some places are where human habitation environment, right in the middle of the road, they are put in the wrong places. Because वेर्णाचो issue आशिल्लो. वेर्णाचो issue जेन्ना आमकां नजरेक हाडला, we have removed the tower. Okay. So about you tell us where the issues I are. will tell you is what about the real-time cases and human resource? There's a shortage, and they had suggested some bridge courses. You've not done that. Which one? Human resources in Goa. There's a shortage for specialities in this, and there were several bridge courses that were suggested. Are you doing those courses? You can suggest, we will do it. We are open to all these things. मंत्र्यान बरें वेरी गुड स्टोरी टेलिंग बट खंयचो IT मेजर आतां गोंयांत येतलो आनी कितले लोक जे ITंतल्यान भायर सरतात हू पास आउट हाऊ मच ऑफ दॅट पर्सेंटेज कॅन यू एब्झॉर्व इन हाऊ मेनी इयर्स? स्पीकर सर, सद्याच्या हातून एज आय सेड रफली 95% I can say is getting recruitment directly from the campus interviews or people which are going there. आज गोयचो talent. No, 1 minute, let me I'm complete. talking about in Goa. In Goa. No, issue कसो आहा पळय. In the past, people have not had the right IT policy. And that is why IT majors have not come to Goa. We have missed the bus to Pune, Hyderabad, Bangalore. Now, what are you doing to reverse this situation, or have you given up on IT majors coming? Second, how are you incentivizing them coming here? Because most of them come as IT allied and then end up building villas and selling them off and becoming hotels by saying that they are homestays. तशें नाका. सारको कोण येतलो? कित्याक in the past we have seen during the SEZ time, it was all IT allied services and everybody had come for the piece of real estate. Nothing about IT. So exactly कोण येता? And are you aware that there are policies like in the Telangana government where real estate, where you are given FAR as incentive, where government pays that builder money to employ locals? Are you having that type of a scheme? Speaker sir, आमच्यो दोन्ही policies ज्यो आसा are well defined. When Honorable Member Vijay Sardesai is asking a particular question, we are very clear. We have seen what has happened to Bangalore. We don't want to be another Bangalore. Everybody here is concerned about a culture and ethos, so are we. We want to have a very balanced thing, so we are touching the niche area where high paid, digital nomads are high paid.
हाय पेड इंडिव्हिज्युअल्स म्हणजे एव्हरेज सॅलरी त्याची 1 कोटी रुपया असली जाल्यार 35% इज पुट्स बॅक इन द इकॉनॉमी. Now, when we have talked about homestay, everything, we are curating things in a manner that these people stay in those villages. We want, that is why Wi-Fi घालता, बाकीचे आम्ही पॉलिसी प्रमाणे घालता. हांव म्हणटा लोकल जो शिकता इंजिनियरींग IT कंप्लीट करता डिग्री घेता ताका एब्झॉर्व करपाक गोंयान कोण आहा? कित्याक हियर वी सी एन एक्झोडस, पीपल आर लिव्हिंग अँड गोईंग अब्रॉड, गोईंग आउट. तांकां तूं कसो दवरतलो तें सांग मरे. The last 3 years, last 2 years, I can say that we have been trying to absorb maximum people. एक कितें जाता स्पीकर सर, जो मनीस तो एज्युकेशन सिस्टमांतल्यान भायर सरता, whether he is ready for that industry or no is always a question in every place, whether it's pharma, IT, wherever. Apprentice scheme allows us first to put him in a company which is the IT domain, electric communication, whatever. That 1 year completion, normally what we have seen in the end of 1 year this year is absorption by the same companies which have taken them. We have certain electronic manufacturing companies. We have certain companies in where What is the percentage? What is the percentage of the overall pass outs? percentage, आम्ही 2000 समज धरले, roughly I think 1700 सुमार is something which are getting recruited. Absorbed. Absorbed. This is a complete. You can you can share the data. Since you are saying that you are looking for that niche market and you are not trying to make it Bangalore, I am saying there is no problem. Make it Bangalore. What is wrong with Bangalore? Bangalore is very good, man. Yes, sir. And in any case, your town planning minister is making it Bangalore. Jenna He's IT companies converting everything, man. What is there? What is left? Jenna IT companies येतल्यो येद्यो व्हडल्यो सायझीच्यो with 1000 employment, No रे. 2000 employment. ते तर येवन लोकांक जॉब मेळो. आमच्या मतदारसंघात हाड. 1000-2000 हांव म्हणटा तुका ती जमनी बिमनी एक्वायर करता ते घाल. पास आउट जातात 2000. Sons of the soil also, if they come back, इद्यो व्हडल्यो कंपनीज आसच्यो ना, we can recruit at that particular level. अरे पण कोण एकलो येना. एकलो येना गेले 15 वर्ष झाली एकलो येना. कुस्कूट जायना IT हातून. आम्ही पळयलां चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत आशिल्लो तेन्नाच्यान तूं सांग म्हाका खंयचो IT मनीस येता. कोण एकलो येना. स्पीकर सर, काणयो बऱ्यो आयकतात आमी. कांयच एकलो मनीस कोण येना. स्पीकर सर, आत्ता हांवें सांगल्यो खंयच्यो कंपनीज ह्यो आयल्या तर तुवें सांगलो त्यो येद्योश्यो त्यो. येद्योश्यो म्हणजे? विडीच पिडीचे आहा पळय कितले लोकांक खंयच्यो? विडीच बी तूं सांगता पळय तो कितले लोकांक जॉब लायतलो. क्युडीज म्हणजे they started. दोन वाटेन पळय स्पीकर सर, दोन वाटेन पळय. एक म्हणल्यार ज्या भुरग्याक येता सॅलरी कितें मेळटा, भुरगो भायर कित्याक वता, भायर वता कित्याक हांगा रिस्पेक्टेबल सॅलरी मेळटा. I am not criticizing the small initiatives you all have taken, but a major issue for Goa is unemployment. We are second highest unemployed state in the country. What are you doing to solve that issue when it comes to pass out of good educated students who are electronic Sir, on and the floor of the telecommunication? house, I am again saying की 2000 समज पास आउट जाता, जवळ 1700 भुरग्यांक जॉब मेळटा एव्हरी इयर. ना रे, गोंयांत आणि समज ना गोंयांत मेळटा. गोंया खंय रे, कोण लायतलो गोंयांत? स्पीकर सर, हांव ह्याच इन्फॉर्मेशन घेवन मे बी आय विल पुल इट फ्रॉम वेरियस इंडस्ट्रीज. You place it on the table of the house. How the next session 1,700 comes, people are getting? I will ensure that we have enough data to give this information also. Elton Costa. Speakers, I just need clarification from the Honorable Minister that IT scheme for ST, SC, तुम्ही सांगला, just give a clarification for how long your new proposal which you are supposed to take, कितलो टाइम वयतलो? बिकॉज 3 महिने कोड आयला, सो 30th जून पर्यंत आमी ती स्कीम बंद दवरल्या. आतां पळयलें जाल्यार विल नीड एटलीस्ट 3 months to get all financial approvals and float the new scheme with new empanelment and ensure that transparency is maintained by the institutions. Plus, हेच जे आमी नवे नॉलेज सेंटर्स घेतले, त्या नॉलेज सेंटरांक विमेन एम्पावरमेंटाक ती सशक्तीकरण स्किमूय दितले वे दे कॅन गो टू द पंचायत लेवल. एवरीबडी वोंट कम फॉर दॅट ऑफिस ऑर खंय शॉपार. So give us some time to curate the scheme. Before 30th September, we will ensure that the scheme is out. 1st of October applicable करून भेटले. Second thing is that I had asked for 2 towers. तुम्ही म्हाका सांगितले I will give you this in Barse, in Kola. You have a welcome stay with progressive MLAs like Elton. नाल्यार आमकां हांगा नाका म्हणून एक सायडीक आवाज येता. हांगा जाय म्हणटकर मोरपिल्ला हांव तो विजिटाक गेल्ले, स्कुलाच्या कुशीक आशिल्लो, ताका उतर दिल्लें BSNL सॅच्युरेशन करना फुडें पयली सायट मोरपिल्ला कर आनी काड म्हणून सांगलें काय ना दिली. So we are also clear and focused to the promises and assurances we are giving our honorable colleagues. Speaker sir, GBBN जे तुवें रिन्यू केलें म्हणटा तुवें तुजे काणयेन 2 वर्सां दिसता, पूण एक्चुअल 5 वर्सां आहा तें. 4 तुजी कॅबिनेट 5 म्हणटा. 23-24, 24-25,
आणि फुडली 2 वर्सां 25-26. Why you had doubt to do this when you were minister in the previous government? Why you did it now? No, my comment in that time also was very clear. You see the comment which I had You passed. said let's go take it to the cabinet. No, And he started not take to reviewing the it on cabinet his me. own. You see my noting, तुझ्याकडे noting असतले मरे. हय आसा रे. We had said in the available circumstances, पैसे आम्ही capital घालच्यापेक्षा हय. we look at continuance with him making changes in the whole equipment. त्यांना घालले आसा. हे सगळें बरें आहा पूण आतां तुमी ताका पयशे कितले दिले? 158 crore. Don't Total. go by 158 crores. Don't go by 158 crores because you have तुमी given ताका वर्साक 22 कोटी रुपया दिता. वर्साक 22 कोटी. 22 कोटी रुपया दिता. तो कितें दिता तुमकां इन रिटर्न? जें ताणें दिवंक जाय आसलें तेन्ना तेंच दिता. तो नवें कितें करता 22 कोटी खातीर? पूण ताका आमी नवे दिना न्ही काय पैसे. अरे तशें म्हणना 22 कोटी रुपया तुमी ताका कित्याक दितात? Because sir, कितें करता तो? 10 Gbps of bandwidth. कसं तुका भारत नेटान तें मेळटा न्ही? भारत नेटान तुका तें मेळपाचें. सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे पयशे. ऐक तरी स्पीकर सर भरतनेट 3.0 आता आयला कॅबिनेट नोटिंग 1.0 तुका मेळपाचें. ताका इतलें रिन्यू करपाक गरजूच नाशिल्ली. स्पीकर सर भरतनेट 1.0 म्हणटा ते काय नाशिल्लें. भरतनेट एबे आहा मरे ताणें. दाखय मरे. ओ बरयला मरे हातून एबे. तुज्याच हातून आहा मरे. सांग मरे. डिमांडान. एबे पळय मरे. सांग मरे. तो म्हणटा भारतनेट 1 म्हळ्यार कितें? सांग. Status of sanction of funds. ना, Bharatnet Department one of कितें ते Information Technology, Electronics and Communication has Bharatnet- submitted DPR to Department of Telecommunication, Ministry of Communication seeking funds under BharatNet Phase 2 project. Sorry, 2. However, the state has not received any funding under BharatNet. तुमचे कसले double engine? कसले Because, flop show मरे तुमचे double engine. You are applying and you are not getting reply only from there. Because, तुमचं careच करना ते. आणि तुम्ही ह्या सायडीने एक्सटेंड करीत आहात आणि ताका 22 कोटी दिता. स्पीकर सर तो परत थंय घुसपता. डबल इंजिन कसले फेल जाल तुमचे इंजिन. ना भरतनेट 2.0 आम्ही प्रपोजल धाडिल्लो 484 crores. They didn't have a scheme, so they gave us 50 crore of rupees to do this particular work. 484 crores जेन्ना आमी मागता तूं 50 कोटी जेन्ना मेळ्ळे वी चेंज दॅट मॉडेल ते तुका आत्तां पयलीं सांगलें दॅट वी सेड that we will ask a partner to come and monetize and also give money to the IT department continuously, which will be a revenue making part. आता ही एक्सरसाइज करता आसतना जेन्ना सरकार परत इलेक्शनाक वतालो सेंटर तेन्ना तांणी कॅबिनेट घेतलें की कोणूच स्टेट मोडचें ना. वी विल टेक ओवर द स्टेट लेड फायबर नेटवर्क्स. इन केस ऑफ गोवा दे कांट टेक इट बिकॉज इट्स अ बू बेसिस. So automatically these people who are UTL, who are managing GBBN, which takes care of all the municipalities, panchayats, 191 plus 225 offices of the government where equipments are fitted and the cables are pulled and the network is given, which is intranet and internet. Intranet म्हणजे बायलो मनीस भितर वचून पळोवंक शकना, तांचे भितरूच सिस्टम सरकारी. आणि इंटरनेट म्हणजे यू कॅन यूज द सिस्टम लायक अ नॉर्मल इंटरनेट. ही फॅसिलिटी दिता आसतना अरे हे नार्वेकर तो चीफ मिनिस्टर असतानाची खबर ही. अरे सांगता मरे तो दया काढिल्लो पळय मरे ताका. पूण आमच्याकडे स्पीकर सर आज ऑल्टरनेटिव्ह ना विच वी हॅव टू एग्री. अँड टील वी हॅव समबडी हू वे वी आर नॉट स्पेंडिंग अँड समबडी इज डुईंग एवरीथिंग फॉर अस, वाय नॉट डू इट. ताज्या खातीर आनी तुजे कितें प्रश्न हाजेर आसा जाल्यार सांग, वी वील रिप्लाय टू इट. पूण वॉट टॉपिक स्पीकर सर इज व्हेरी इंट्रानेट म्हणते चलता. इंट्रानेट म्हणते चलता. सध्या हे GBBN इंटरनेटच चलता न्ही. ना रे चलता तुझ्या ऑफिसान चलता. चेक कर. इंट्रानेट रे इंट्रानेट इज कनेक्टेड टू डिपार्टमेंट्स. अरे ते चलता काय म्हणटा हांव. हय ऑल डिपार्टमेंट्स. तूं मागीर गोवा ऑनलायन जे मारता बाकीचे वता तांचे इंटर डिपार्टमेंट्स ऑल इंट्रानेट. Let's move forward. स्पीकर सर जालें IT उरला कितें. स्पीकर सर टुरिजमाचेर येता. सगळ्यांनी टुरिजमान एक एक्सेप्ट केलें की टुरिजम इज द कॉर्नर स्टोन ऑफ आवर गोवाज इकॉनॉमी, which is definitely playing a very indispensable role in the social and financial landscape. आता जेन्ना आमी एक्सेप्ट करता स्पीकर सर आनी खुबशे आमदार उलयतात जाल्यार तांकां कळपाक जाय टुरिजम इज नॉट ओन्ली अ डिपार्टमेंट बट अ इकॉनॉमी एंड अ इंडस्ट्री which contributes
earlier which was mining, Bab Yurin Mallashe, which was earlier contributing to the factor of mining जी contribute to GDP, आज tourism जवळजवळ 16.43% contribute करता to the GDP and roughly takes care of about direct and indirect 35% of the employment. Speaker sir, आम्ही जेन्ना फिगर पळयता खूब जाणांनी फिगराचेर लक्ष घालें. फिगराची पेज पळयतकर स्पीकर सर हांवूय मातसो हें उरलो की when we are talking about the numbers, why are the numbers talking differently from the people who are in this same August house? Speaker sir, फिगराची पेज मेळटली तेन्ना परत उलयता. But important is Goa as a destination does not need a introduction. But at the same time, Speaker sir, we have to understand की कोविड जावन जेन्ना गेलो 2019, there were a lot of learnings that were left for us to start thinking about. Every country is still in revival mode. Forget Goa as a state. The country's tourism figures to समज पळोवन घेतले Speaker sir have still not come to that level what it was pre-COVID figures. But if the country has achieved about 80% of pre-COVID figures, we have achieved about 70% of those pre-COVID figures. This year, if I calculate only my international people, last year समज 1,62,000 आशिल्ले, 1,62,000, जाल्यार this year it is 4,52,000 as on date. I'm talking about a calendar year. And domestic tourist Speaker sir have crossed 80 lakhs. ताज्या खातीर जेन्ना आमी फिगरांचेर उलयता आनी ट्युरिस्ट अरायवलांचेर उलयता, वी हॅव टू नो दॅट द चेंज ऑफ थॉट इज हॅपनिंग. हांवें पयर प्रायम मिनिस्टराचें नॅरेटिव्ह केलें म्हणून खूब जाणांनी कमेंट्स मारले. ही इज टुडे ट्रायंग टू यूज द इंडियन डायस्पोरा टू बी एम्बेसेडर्स ऑफ ट्युरिजम. वॉट इज रॉंग इन दॅट? चलो इंडिया म्हणटाना एक कितें कॅम्पेन काडली आनी हेवटेन विदीन इंडिया भोंवप लोकांनी म्हणून देखो अपना देश काडली. तातूंतले नव्यो आयडियाज जेन्ना येता स्पीकर सर, वी हॅव टू स्टार्ट थिंकिंग अबाउट हाऊ वी कॅन चेंज. अ एवरेज स्टे फॉर अ डोमेस्टिक टुरिस्ट इज 4 days. And an average stay for an international tourist which has been coming in the past has been 9 days. Traditionally, we have been dependent on UK and Russia to be very traditional markets which were giving us numbers. But during the issue of COVID, bilateral issues जेन्ना जाले UK कडे आणि जेन्ना रशियाचे फिगर्स देंवले वरा खातीर, तेन्ना ठप्प करून इंटरनॅशनल नंबर्स देंवले. स्पीकर सर, आमी 2024 फिगर सांगता आसतना आज पर्यंत इफ यू टेक द पर्सेंटेज कॅल्क्युलेशन, देन वी हॅव ऑलरेडी क्रॉस्ड 50% ऑफ द फिगर्स which we are comparing with 2019 in terms of foreigners in coming to Goa. स्पीकर सर, खूब जाणांनी म्हणलें की पर्सेंटेज येता आसतना तुजे कडेन डेटा ना. हांव मान्य करता. 2 वर्सां इमिग्रेशनान डेटा दिवना. We don't have the data like the past which we had. But now the center, with the help of the center, there is already an agency on board which the center has taken by the name of one companyचे नाव, जाका who is responsible to give you all statistical data of people arrivals and people जे वतात. हातून स्पीकर सर आमी एक समजून घेवंक जाय की जेन्ना टुरिस्ट आमकां जाय तेन्ना वी आर ऑल्सो फेसिंग स्ट्रॉंग कॉम्पिटिशन. इट इज नो लॉंगर द सेम दॅट द कॉम्पिटिशन इज नॉट देर इन गोवा इज अ प्रिफर्ड डेस्टिनेशन. वी कॅन डू वॉट वी वॉन्ट. वी हॅव चॅलेंजीस लोकली अँड वी हॅव चॅलेंजीस वेन वी फेस अदर स्टेट्स. स्पीकर सर, साद्यो डेस्टिनेशन्स व्हिएटनाम, थायलँड, बाली ना जाल्यार तूं हांगाचे इंडियेचे दर छत्तीसगड, ओडिशा, झारखंड, तेलंगना ह्यो स्टेट जेन्ना टुरिजम सॅक्टरान वळख सुद्दां नाशिल्ल्यो, एकटो आज येवंक लागला टुरिजम सॅक्टरान. स्पीकर सर, वी स्टार्टेड, जशें आमचे बाब विजयान म्हणलें, टू गिव अ डिफरंट थॉट बिकॉज वी हॅव बीन नोन फॉर द बीचीस. We have always been known for the coastline, we have been known for the party life, we have been known for things which is very limited, wherein the scope of understanding Goa is much more. Our history, our tradition, our culture, our food, everything is there, never explored, and mainly festivities, which we other than Shigmo and Carnival, we never spoke about anything. So जेन्ना आमी पळयतात स्पीकर सर, लास्ट इयर G20 जाली गोंया, आणि G20 जेन्ना जाली, रफली 67 कंट्रीज टुरिजम मिनिस्टर्स गोंया आयले.
Because of the double engine Sarkar and our ex-union minister tourism, Kishanji Reddy, तांच्या खातीर I was a part of those 3-day affair where we gave us chance to meet the UN, WTO, General Secretary General, बाकी सगळ्यांक मेळ्ळे. तो impact कळपाक लागलो की we started talking about a different language of sustainable development goals and green investments in the future. So as we are concerned about Goa, the whole country today is concerned about climate change and other factors, and for which internationally people have started working on this. ताज्या खातीर Speaker Sir, we came with the thought of regenerative tourism. A unique thought, the only first in the country to launch this thought of regenerative tourism. And regenerative tourism जेन्ना करता, तेन्ना we thought of Goa beyond beaches. जेन्ना Goa beyond beaches म्हणटा, then we thought about ecotourism, the hinterlands, the wellness, the adventure, the cuisine, the festivities, the traditions, and many more to explore, which has been a part of this, because regenerative tourism works on 3 pillars: environment, economy, and the society. Speaker Sir, as we need to be 1 step or 2 steps ahead of the rest. And if we have our whole beautiful beaches and rich cultural heritage, which has always been our cornerstones, now we need to start innovating, and we need to maintain our position as a premier destination in other verticals. ताज्या खातीर sustainability पळप, regenerative tourismaचेर भर घालप will not only attract that section of tourism when we talk about quality over quantity, but attract them to explore Goa in a different form. And तेच करता आसतना Speaker Sir, आमी समज हें करतले जाल्यार सगळ्या मेंबरांचे आपले apprehensions are well taken. We have just started. The vision thought has just moved. And it is not across the table that we sit and say, आज उलयल्या फाल्यां कितें जालें? एक comment पळयल्लो हांवें, quality over quantity. We are talking about a thought how to do it. Collectively it has to happen. We are talking about taxi rates, fair enough. But we are concerned about hotel rates also. We are concerned about airfare rates also. We are concerned about many more things which is making Goa a default costly destination before somebody comes here to spend money. So जो मनीस दिल्लीच्यान डॉमेस्टिकली येता ताका गोंय म्हारग पडटा काय ना. आनी समज म्हारग पडटा आमी कितें करूंक शकता हाजेरूय विचारधारा घेतिल्ली आसा. Last week of December, जेन्ना आमी 15 दिसांक the tourism went low, many stakeholders blamed the government. August, September म्हयन्यान चवथीच्या most of the people are finalizing December plans. And today if I am getting my passport stamped and a price which is much lower than coming into Goa during those 15 days, might be because of costly hotel stay, might be because of the costly airfare, we have to understand that other dynamics which we are talking today are much things to be as a concern for us if we need good tourism to come in place. Speaker Sir, आज आमी choice of traveler ताका सांगचो पडटा. We cannot force. आणि आमी बीच डेस्टिनेशन म्हणून बाकीचे हिंदलँड म्हणटा जाल्यार वी नीड टू प्रोमोट इट. हातूनच स्पीकर सर आमी ग्लोबली एज अ टुरिजम डेस्टिनेशन वी कॅन बी देर. स्पीकर सर, आमी अरायवल ऑफ ग्रोथ आय हॅव ऑलरेडी शेअर्ड विथ यू. आणि हातून आमचे लोकल गोंयकारांक नाल्यार जे धंदे गोंयाक करता पेपर वर्क इतलें आशिल्लें, आमी जेन्ना हो सरकार फॉर्म जालो the stakeholders started coming and saying it's impossible to get a tourism NOC. We had a secretary then by the name of Ravi Dhawan and Nikhil. We sat together to find a way out. And we actually reduced every component of paperwork, saying that आमचो काम कितें आसा, tourism activity NOC दिवपाची. Ease of doing business came in place. Dr. Pramod Sawant, Chief Minister, said, let's do it fast. And we ensured that whatever verticals, water sports, shacks, hotels, other activities, all get into that mode of EODB, where he applies, gets his permission, and he is able to start. That doesn't say that he doesn't go to Goa State Pollution Control Board, he doesn't go to respective Panchayat or municipality. He has to go. And he has to take those due permissions. But we are not waiting की ते सगळे करून म्हजे कडेन यो आनी हांव तुका NOC दितलो. तुजी टुरिजमाक NOC जा आमी दिता एक्टिविटीक, if it is proper as per our laid conditions. तुजी बाकीची परमिशनां घे. EODB proved to be a boon to all the industry at large. आणि खूप जाणांनी एप्रिसिएशनूय दिले की वी हॅड रफली इश्यूज ऑफ रजिस्ट्रेशन 3600 काय रफली 4000 म्हाका दिसता रजिस्ट्रेशन हॉटेल्स आशिल्ले. आनी तेन्ना आळ येतालो की इलिगॅलिटीज ऑन द रायज. आमी नोटिसी काडल्यो, इल्ल्यांक फायन घाली, इल्ल्यांक रजिस्ट्रेशनाक घाले. विदीन 2 years, स्पीकर सर,
we have gone from 4,277 जे विजयान म्हणिल्ले ते फिगर सारखे आसा as of 31st July last time to today 8,139 registered hotels. These are different categories of A, B, C, D, but the percentage increase येवन revenue leakage बंद जाली, legality तांकां आयली आनी सगळे गोंयकार आपापले धंदे करता आसतना कोण त्रासूय तांकां करपाक पावना. स्पीकर सर, आज मार्केट सॉलिड कॉम्पिटिटीव जाल्लें आसा, आमकां सगळ्यांक कळपा जाय आमी हांगा कितलेय झगडू. हांव सदांच म्हणटा की कलेक्टिवली काम करचें पडटलें, स्पेशली पर्यटन खात्यान. And I'm ready to take, I've met almost every stakeholder in every nook and corner of Goa. And I'm still meeting and learning. And whatever learnings come, we are ready to improvise. As tourist Thailand वता, ताका थंय वेगळ्योच strategies मेळटा. Digital nomads also get promoted there. Speaker sir, बाली गेलो जाल्यार फक्त बीच ना, तांची हिस्ट्री आसा, कल्चर आसा. Vietnam has opened up. आणि ते सोड, आमच्या स्वताच्या देशान जेन्ना देखो अपना देश म्हणटा, when we meet at the conclave and look at presentations of different states coming together, I was surprised to look at Chhattisgarh. Chhattisgarh was always known for mineral wealth. Suddenly they have started now talking about the rich tribal culture, they are talking about ancient temples to boost tourism, including their waterfalls. Jharkhand, हांव नांवां कित्याक घेता? कित्याक ही कानार बसतकर कळटलें की खंयचे खंयचे state which were not known for tourism are coming in this space. In years to come, you will realize what I'm talking today, if we don't put our things right. Traditionally, Jharkhand is only in mining. But आज Jharkhand, Speaker sir, ताजी natural beauty, national parks, waterfalls, heritage sites, they are promoting to attract tourists. Odisha, Jagannath Puri म्हणटाले आमी, आज they are also looking into the pristine beaches, heritage temples and vibrant festivals. Speaker sir, Telangana आमी ITत म्हणटा. आज Telangana from IT, they are showing historical site, palaces, ecotourism they are promoting. आता दोन भाग येता गोंयच्या, एक सायडीक कर्नाटका आणि एक सायडीक महाराष्ट्र. कर्नाटकान स्पीकर सर, कर्नाटका, नॉर्थ कर्नाटका, उत्तर कन्नडा म्हणटा आमी ताका, नॉर्थ कर्नाटका टुरिजम सर्कीट काडला. आनी ह्या सर्किटान हिस्टॉरिकल आनी कल्चरल सायट्स, सस्टेनेबल टुरिजम प्रॅक्टिसीस करपाक प्रमोशन करप आनी इको फ्रेंडली एकोमोडेशन करप हे कर्नाटकान सुरू केलें. महाराष्ट्रान कितें केलें? सावथ महाराष्ट्रा, which includes सिंधुदुर्ग, डेव्हलपमेंट ऑफ सिंधुदुर्ग चालू केलें, मालवण फूल एरिया. And they have started promoting for international tourism destination. थंय 5-star properties काम चालू जाल्लें आसा, वॉटर स्पोर्ट्स प्रमोट जावंक लागले आसा, कल्चरल टुरिजम प्रमोट जावंक लागलें आसा. सो वी हॅव टू गेट आउट ऑफ दॅट स्पेस की आमी करता तेच सारकें. आनी इफ वी डू नॉट डू करेक्शन, वी आर इन फॉर अ लॉट ऑफ म्युझिक which will be in days to come. However we argue in this house, collectively on tourism, we will have to be together. We are ready to learn from you, but let us work constructively, not because of doing things which we feel are need to be shown as ruling and opposition. Speaker sir, आज नेबरिंग स्टेटान पळयतकर कॉम्पिटेटीव ऑल्टरनेट्स मेळटा. आमकां गोंयां पळयतकर हाय रेट्स आसात. आमी जेन्ना हे कॉम्पिटेटीव पळयता तेन्ना आमी इनोवेशन हाडचेच पडटलें. आनी इनोवेशन जेन्ना नवें हाडटा मार्केट शेअर आमची दवरपाक, तेन्ना एकदां भुरगीं मनशाक खासता, कित्याक हाडलां, हातून कितें आसा, तूं थंय कित्याक वता, ह्यो प्रश्न येतात. स्पीकर सर, आमी आज सस्टेनेबल टुरिजमान समज आमी उलयतात, रिजनरेटीव टुरिजम, we are talking about Goa beyond beaches, we are talking about exposition, we are talking about emphasizing on the unique festivals and the tradition and culture that we have, including culinary tourism, then we need to ensure that we are able to attract tourists by promoting Goa in that form, unlike earlier. And that's करपाक, Speaker sir, Goa master plan जो tourismaचो आशिल्लो had identified 7 areas. KPMG, I believe, are no longer on board, but eco and nature based, Goan waters, spiritual, adventure, MICE tourism, leisure and entertainment, and wellness. This was there when we spoke about Goa beyond beaches, and the last 2 years we have evolved this into regenerative tourism. Speaker sir, regenerative tourism acher fude vata astana, after launching this, total focus आमी आज environmental restoration and conservation acher दिल्लो आसा. जे टुरिस्ट येतात तांकां कितें आमी करपा जाय that they do not degrade our available resources, ताजेर भर दवरिल्लो आसा. Cultural preservation and enhancement करता आसतना we have started promoting festivities. Local communities promote करता आसतना, empower करता आसतना, जितले आमी functional events करता, we want to ensure that they get the maximum opportunities through this model. And हाज्या खातीर capacity building करता आसतना, Speaker sir, we need to also ensure that we tackle the illegalities that are in place. Speaker sir, we have the Tourist Places Protection and Maintenance Act.
आमी लास्ट पुलीस आमकां जे मेळ्ळे, वी गॉट अबाउट 100 IRB police which we placed in various parts of the beaches. We had departmental level taluka supervisors and we had tourist wardens. We are manning the beaches. आणि आमी लास्ट 2 वर्सां illegal toutingaचे drive, I am at least personally focused on ensuring that touts are driven out of this place. वॉटर स्पोर्ट्स ऑपरेटरांकडे उलयताना एकूच सांगता हांव, तुमी ते इलिगल टावटाक घेवच्या पेक्षा ऑनलायन येयात. लास्ट टायम सगळ्यांनी बोवाळ केलो जेल नाका, जाल इज अ टावट. बरें आसा म्हणलें गोवा इलेक्ट्रॉनिक्स नाका, तुमचे ओन एग्रिगेटर करत तुमी येयात. आमी खंय भायर गेले, मॅन्युअली देर इज नथिंग कॉल्ड एज टेकिंग अ वॉटर स्पोर्ट और एनीथिंग बाय पेइंग अ फी अँड गोईंग देर. इट इज एवरीथिंग इज ऑनलायन. फ्रॉम द हॉटेल युअर बिझनेस इन्क्रीजीस, फ्रॉम एवरीवेअर युअर बिझनेस इन्क्रीजीस. तूं कित्याक करूंक सोदना? तुका सांगता तुजो धंदो तूंच चलय, तुजोच एग्रिगेटर घाल. जॉन तो आसा कोलवाचो काय खंयचो, ताणें ऑलरेडी घाली सिस्टम दे स्टार्टेड. सर्टन पीपल हॅव स्टार्टेड हू बिलीव इन ट्रान्सपरन्सी टू द पीपल. सोशल मिडियाचे इन्फ्लुएन्स कोणे तरी सांगले, कोण तरी काडटा आनी घालता. सम पीपल आर पेड इन्फ्लुएन्सर्स हू आर कमिंग हियर टू स्पॉयल द नेम ऑफ गोवा. दाजी म्हणटा खारीवाडा गेल्लो, खारीवाडा थंय जागो आमी समज बीच केलो, दाजी बाबान आनी त्या म्युन्सिपालिटीन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची पडटली टू प्रमोट टुरिजम. थंय फिशींग कम्युनिटी इतली आसा स्पिकर सर, ट्रेडिशनल फिशींग चालू आसा, तांचे कॅनो येता, धाकटो बीच. सो आय टोल्ड हिम वील डू अ ड्रायव्ह अँड क्लीन अप. इंटेंट इज प्रॉपर. तो म्हणटा करया, आमी करया म्हणटा, पूण बीच जाल्यार टुरिजमाक प्रमोट करया. मागीर फिशींग कम्युनिटी येतली आनी म्हणटली की आमकां नाका. सो लेट्स हॅव अ मिटींग विथ द स्टेक होल्डर्स. इफ एवरीबडी इज ऑन बोर्ड, लेट्स डू इट. आमकां कित्याक रावतले फाटल्यान? पूण द थॉट हॅज टू बी प्रोग्रेसीव फॉर अस स्पिकर सर, जातूंतल्यान आमी फुडें वता आसतना क्लियरली विचार करूंक शकतात. अँड एज आय टॉक ऑन टॅकलिंग दीस पर्टिक्युलर स्पिकर सर, लास्ट इयर शेकाचो बरोच बोवाळ जालो. एकटो मनीस जो बसता आनी प्रेस कॉन्फरन्साक घेवपाक की स्टेक होल्डर्स कोण प्रेसिडेंट म्हणून, त्या मनशाकूच सबलेटिंगा खातीर 10 लाखाची फायन आशिल्ली. आमचेर राळ आशिल्लो की गोंयचो ट्रेडिशनल बिझनेस वता भायर, वॉटर स्पोर्ट्स भायर वता, शेकवाले भायर वता. हांव म्हणलें आय वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एन्श्युरिंग नॉट अ सिंगल बिझनेस गोज आउट. आय स्पोक टू CM ऑल्सो अँड वी टोल्ड दॅम तुम्ही रिस्पॉन्सिबल जायात की फायन वाडयात, 10 लाख करा म्हणून, 20 लाख करा म्हणलें. बरें डन. आमी फायन केली. फायन करतकर तांणी आतां पर्यंत कोणाक भायर दिवना, रिपोर्ट आमकां मेळिल्ल्या प्रमाणे. आनी फायन कोणाक लागची ना, जो कोण करतलो ताका लागतली. आनी तेच ते नॉन गोवन्साक दिवपाची भाशा उलयतात, हेच भितर पडटले. आमकां भायर धंदो दिवपाचो ना, खंयचोच भायर दिवपाचो ना. वी आर ऑन रिकॉर्ड हियर इन द फ्लोर ऑफ द हावस. आनी ताज्या खातीर स्पिकर सर, जितल्यो गजाल्यो येतात, we need to ensure where I will just give a small light on the bill. पहिले म्हणल्यार हे bill I would like to place on the table of the house. विजयान पळय टॉपिक काडटना म्हणिल्लें की तुमी घेता तेन्ना कॅबिनेट ना कांय ना अशें घेवंक शकतात काय म्हणून. 2014 स्पिकर सर प्री लेजिस्लेटिव्ह कन्सल्टन्सी पॉलिसी म्हणून इंट्रोड्यूस जाली सेंटराक. आनी ट्रान्सपरन्सी दवरपाक आनी सेंटरा कडेन उलोवपा खातीर, आमी लोकां कडेन उलोवपा खातीर, स्टेक होल्डरां कडेन उलोवपा खातीर दीस होल प्री लेजिस्लेटिव्ह एप्रोच वॉज टेकन. कॅबिनेट कर, लॉ वेटींग कर, कॅबिनेट कर, मागीर गॅजेटान घाल, लोकांचे व्ह्यूज घे, देन इट लुक्स लायक अ ड्रॅकोनियन. So we said, after talking 1.5 years to various parts of the industry, having 33 meetings, having every cone to stakeholders and ताजे कडेन meeting घेतिल्ली आसा, ताजे inputs घेतिल्ले आसा, आनी हो ड्राफ्ट केल्लो आसा. आतां हो ड्राफ्ट करतकर आमी कॅबिनेटाक वचूना, कित्याक वी टूक अ pre-legislative approach, and how the pre-legislative approach can be done, I will place it on the table of the house and maybe pass a copy to Vijay also, so they realize that we have another channel where we can use these particular consultations so that the legislation which is being done tomorrow doesn't have a problem. Speaker sir, हे घेवन आमी फुडें घाली. Unfortunately, the comments. एक मिनिट. मागली केन्ना तुवें ऑब्जेक्शनां मागली when the session was called. आतां तुका जर रिएक्ट जालो तूं चोर म्हणून फाल्यां, तूं असलो breach of privilege. तूं म्हणटा I cannot be called चोर because the house is in session. So you have timed it also wrongly. It becomes technically wrong because you can't ask for public suggestion, objection. When house is called for the session, Sunil Mitra, sang re. There is a BSN. As I agree to Bob Vijay's part on the timing, the intent had nothing got to do. The intent definitely was की सगळे सुरळीत आसा, आमी 33 मिटिंग्यो घेवन घेतल्या आनी लोकांचे तरी विचार घेवपा जाय. That is the whole approach we had taken. And on the floor of the house today also I am saying, मुख्यमंत्र्याकडे उलोवन आमी खंयच अर्जन्सीन ना.
स्टेक होल्डर्सान जे तुमचे कडेन लेटरां दिल्या TTAची जावं कोणूय जावं दे ऑल वॉन्ट द पॉलिसी दे वॉन्ट सर्टन चेंजीस बट एज आय टॉक अबाउट दीस चेंजीस स्पीकर सर अ फ्यू थिंग्स where misguiding of people has happened, which I would like to just create a narrative. बिल येवकूच ना जाल्यार बिलाचेर कितें आर्ग्युमेंट करपाचो पूण थोडे विशय जे डिस्कस जाले जे आमच्या गोंयकार भावांक भयणींक कळपाक जाय ते विशय उलयता. एक जालो इव्हेंटाचेर वेगळ्या वेगळ्या पार्टींनी लोकांनी मिटींग घेतली की आमी फाल्यां बर्थडे पार्टी केली लादीन केलें 10-25 जाणांची बर्थडे जाली कितें जाली जाल्यार आमकां परमिशन घेवचें पडटलें म्हणून. ज्या लोकांनी हें बील वाचलां तांणी पयलींच पानाचेर सेकंड पेजीचेर सब क्लॉज जीचेर वचचो ताजेर इव्हेंट म्हणटा तें क्लियर मेन्शन केल्लें आसा इज क्लियरली डिफायन्ड एज बीइंग एप्लिकेबल टू टुरिस्ट फॉर अ ड्युरेशन बिटवीन 2 hours and 6 months. जे कोण फेस्टिवल करतले इव्हेंट करतले कॉन्सर्ट करतले त्या टुरिस्टांकूच एप्लिकेबल गोंयकारांक न्हय हो एक पॉयंट. स्पीकर सर दुसरो पॉयंट जालो ऑन 2%. 2%ाचो इंटेंट कितें आशिल्लो which I found in the bill also what the members shared had content of what they talked about. It was the upper limit of the 2% to be charged in clusters only. खंय न्ही कोण तरी म्हणलें बसल्यागेर गेलो आनी खंय तात्यागेर गेलो 2% पडटले म्हणून तशें न्हय तें. फाल्यां समज आमी कलंगूट इज अ टुरिजम डेस्टिनेशन इफ टुमॉरो एनीथींग हॅज टू बी डन वी विल टॉक टू द कन्सर्न MLA द पंचायत and then decide whether that has to be a tourism cluster. If that is a tourism cluster, in that cluster, we will again decide the percentage of fee that has to be charged. 0.1% to 2% आम्ही बसून डिसायड करतले. ती फी जी चार्ज जातली ती त्या टुरिजम फंडान येतली आणि तो जो टुरिजम फंड जातलो तयार समज कलंगूट क्लस्टर जालो जाल्यार जालो म्हणना हांव नाल्यार फाल्यां परत पत्रकार म्हणटा एग्जांपल दिल्ली आसा एग्जांपल दिल्ली आसा बिल जर येवचेत ना जाल्यार why are we discussing ना because this is a apprehension created in everybody's mind. apprehension is at Let the me time just of the complete bill. it. Select committee आहा नर जागा. Let me just complete it. ताज्या खातीर स्पीकर सर हे जे समज फंड जे येतले आशिल्ले ते त्याच मतदारसंघाच्या इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सपोर्टाक परत स्पेंड जातले आशिल्ले. दीस वॉज द इंटेंट. टुरिजम सेक्युरिटी फोर्स आमी वागना पूण फाल्यां वेन्झी म्हणटा कोलवा सेर्नाबादी आपल्या कडेन पुलीस ना. वी आर कॉलिंग द DG and saying giving us police but we don't get police. What we have said पुलीस जे आमकां मेळटा डिप्लॉयमेंट जे आसा तें डायरेक्टरा कडेन आसूं न्ही. स्पीकर सर निलेश माथेर राव तूं वच मरे तूं कोण दवरना ना. स्पीकर सर मातसो आमदाराक सांग मातसो ओगी राव म्हणून. स्पीकर सर ताज्या खातीर बिलाचेर न चिंता करता let us create any apprehension that has been there in the minds of the people and fear and anxiety that unless we discuss with the MLAs, खास करून coastal MLAs and other MLAs concerned, opposition आणि बाकीचे stakeholders, the bill will be not coming in this particular assembly. As and when it gets ready, we will ensure that जाता इतले बेगीन हे bill completely करप आणि industry खातीर support करप. Speaker sir, safety and security खातीर live guardingaचेर खूब उलोवप जालें. पर क्वेश्चनाचेर आशिल्लो I will not go back. But I will only say that the numbers of saving in the last number of years, if we calculate vis-a-vis drowning, जाल्यार म्हाका दिसता इज फार मोर. हांवें 2008च्यान 2024 म्हणजे 16 वर्सां ते आसा पयलींच्या अपॉयंटमेंटाच्यान जाल्यार 1,237 इज द केसीस वीच दे हॅव सेव्ड vis-a-vis 266 drowning, which includes even bodies coming into the shore. Drishti has been doing their job rightly or wrong. We have to find and ensure that right now we are in a process of finding a new person in place. Tender process चालू केल्लो आसा and tender process आजूच आमकां एक्सपेंडिचर फायनान्स मेळ्ळा. 3 म्हयन्या भितर वी वॉन्ट टू कंप्लीट दीस प्रोसेस. सो येता त्या वर्सा जी नवी टॅक्नोलॉजी एडॉप्ट करपाक जाय बाकीचे करपाक जाय टावराचे तुवें सांगलां आर न्यू थॉट्स and good thoughts. We are working on this and we will ensure that this is being done. Same applies, Speaker sir, to comprehensive beach surveillance. CCTV camera सगळ्यांक जाय. सध्याचे टावराचे कॅमेराज विदिन द स्कोप इज 50 मीटर आणि 100 कांय दिश्टी पडचे ना. हांव तुका सांगता ताज्या खातीर चेंजीस करतले. इक्विपमेंट्स दे आर ऑलमोस्ट रिचिंग डेड लायफ. We need to ensure that new person whoever is coming comes and starts fresh with new thought, technology and equipments. हे करतले जाल्यार येता त्या दिसांनी समज जालें जाल्यार 3 म्हयन्या भितर आमचो प्रयत्न आसतलो कोण तो आसा ताका फायनल करून घेवपाक. Similarly, because there's one with that thing. I'll just finish. You paid 256 crores to them. Will you cut that? They've not worked as per your scope of work. स्पीकर सर ताका कसलो प्रश्न आसा आनीक आसतलो ताका विचारून लेट मी कंप्लीट माय फ्लो. स्पीकर सर CCTV आमी सेंटरा कडेन सेपरेट प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा.
we are asking for certain funds. If we are able to get that high definition cameras with a control room for real time monitoring, we will be able to place. Speaker sir, tourism police forceaचेर already उलयलो, tourism wardenaचेर उलयलो. 1364 is a helpline. Lot of people have said touristak problem, ani kide problem. 1364 and Vijayan Sangla tase is a point taken. We will increase the awareness and publicity of this 1364. But as the discussion was happening, I realized, Ami Khaitari, we need to create more awareness and more promotion of this number. Ki 1364 is there to call up and tell, maka ho problem asa, maka ho problem zala, maka aaj ratche dinner khay karung meetle, maka ani khay waspak jai, goya kide asa, Hindaland khay asa. 1364 allows you everything. And ताज्या खातीर स्पीकर सर जे कॉल्स आयल्या लास्ट 2023 फेब्रुवारी तो जुलय 2024 हांव बेटर इन्फॉर्मेशन मागिल्लें टोटल कॉल्स which were come in were 2829, 175 were complaints and 2654 were various other informations. Beach vigil app आमी already घातिल्लें आसा. So beach dirty आसा, बाकीचे आसा, you just click a photograph even to the public. The access is open to the public in the last quarter. तुम्ही फोटो काढात त्या ॲपार घालात बीच विजील ॲपार त्याच्या कडल्यान 2 वरां भितर दॅट बीच क्लिनिंग एजन्सी हॅज टू क्लीन अप ऑर दे गेट फायंड. टुरिस्ट वॉर्डन ताजेर आसता, डायरेक्टर ऑफ टुरिजम आसता, पुलीस आसता, शेकवाले आसता, स्टेक होल्डर्स. स्पीकर सर, बीच क्लिनिंग हॅज बीन अ टॉक विच केम इन. बीच क्लिनिंग एजन्सी वॉज ऑनबोर्डेड ऑन 1st of October 2019 आणि जवळ जवळ ताका 3 वर्सांचो कॉन्ट्रॅक्ट आशिल्लो रिन्युएबल फॉर अनदर 2 years. आम्ही ऑलरेडी बीच क्लिनिंगाचे नवे टेंडर प्रोसेस कंप्लीट केला and we will try to onboard this particular new agency within the next, before the season starts. Speaker sir, आता मेन येता मार्केटिंगाचेर. गोवा टुरिझम बोर्ड कंपोनंट just one, the beach cleaning हाचे तुवें म्हणलो 14 crore स्कॅम आहा म्हणून लोकायुक्ता तुवें कंप्लेन दिली. थँक यू. डू यू स्टँड बाय वॉट यू स्पीकर सेड? सर, ऑपोजिशनान जेन्ना आशिल्लो जे विशय घेतल्या ते विशय पूर्ण तकलेन आसा हे कदेलार बसता आसतना 12 वर्सां जाली. वेदर इन द ऑपोजिशन इन द रुलींग, what we had taken up with the Lok Ayukta, I stand by it even today. And I had taken this particular case when we knew there were flaws in the particular system. Beach cleaning जे ही एजन्सी आता आयिल्ली 2019 ताज्या टेंडर कंडिशना प्रमाणे 5% was the increase. विजयान म्हणले पळय 15%, 27%. 5% was the nominal increase which has been given to them year to year. As of now, within the same scope, they had 37 beachy stretches which we are going to increase in that particular numbers. So you beach cleaning karta astana speaker sir. Just one. Honorable so you members, agree that Honorable member, the house is extended by 15 minutes. So you agree that there was a scam done by this last BJP government of Because, 14 crores? When I'm talking about a case in Lokayukta, which is a sub judice matter, why can I comment? Why should I comment it here? I'm just asking. You But said Speaker, sir, when I'm you taking- acknowledged No, no, by your I'm word talking about म्हणजे my two things. scam झाला. Honorable member, sir. let him complete. हांव 2 विशय उलयतां. जेन्ना आज फ्लोर ऑफ द हावस आसा ताका फक्त एकूच सांगूंक सोदता की थंय बशिल्ल्यान हें उलयतालो हांगा येवन कितें करता जाल्यार आय एम क्वायट रिस्पॉन्सिबल टू हँडल थिंग्स वेन आय एम सिटींग हियर ऑल्सो. आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर, आज आमी जेन्ना मार्केटींग इव्हेंट्स खूब जाणांनी आपले विचार मांडले, रिजनरेटिव्ह टुरिझम बाकीचे आमी सगळे तुजे कडेन विशय मांडले. आणि आज 2000 कोटी मिनिमम GST रेव्हेन्यू जो येता तेन्ना आमी जेन्ना आमकां प्रमोट करता, विजयान स्पेनाची टॉपीक काडली. उरलो की 4दां स्पेन गेलो केन्ना काय म्हणून हांव पळोवपाक गेलो. 4दां म्हणटकर आय रियलायज स्पीकर सर की 2019 2020 2 जाल्ले फितूर पयलींच्या सरकारान 21-22 आमी कोविडा खातीर करूं ना. 22 हो सरकार येतकर स्पीकर सर आमी पार्टिसिपेट जावं ना. 23 आमी फितूर केला, विच इज वन ऑफ द 10 प्रॉमिनंट वर्ल्ड वायड इव्हेंट शोज. आणि ह्या फाटी 2024 स्पीकर सर जानेवारीन जेन्ना आमी ऑस्ट्रिया आणि लिस्बन केला, विच आर इन द लिस्ट ऑफ इमर्जिंग मार्केट्स, बार्सेलोना केल्ले आसा. सो आय वेंट बॅक टू चॅक वेर दीस टुरिस्ट गो. आणि रोड शो केला तेन्ना कितें I realized that the road show, what he has pointed out, is correct. We have fallen short on the Barcelona part, which we needed to put our things right, and I have asked for accountability also on that particular part of Barcelona. But when we are talking about going for events and emerging markets, speaker sir, आमकां आज खबर आसपाक जाय फ्लो खंयच्यान येता तो. फ्लो समज आमकां कळना आनी समज आमी वचनात जाल्यार आमी हाव डू वी डू आवर मार्केटिंग ऑफ पुटींग आवर थिंग्स टुगेदर. आनी ताज्या खातीर वर्ल्ड ट्रॅव्हल मार्ट लंडन आसूं, ITB Berlin आसूं, where even B2B business happens and people participate. Wherever South, आज आमी South Asian markets, आमी UAE, USA,
जपान, साऊथ कोरिया सगळे जे मार्केट्स आमी आज उलयता आर प्रॉमिनंट आउटबाउंड मार्केट्स. त्या एरियेन लोक ट्रॅव्हल भायर करता आनी हे जेन्ना करता आमी ऑलरेडी विजा ऑन अरायवल आनी ई विजा आमचे बाब एल्टनान म्हणलें रशियाची खंयची तरी येवंक सोदता ई विजा फॉर रशिया टुडे ऑल्सो इज अवेलेबल इन इंडिया. ही मस्ट बी टॉकिंग अबाउट विजा ऑन अरायवल. विजा ऑन अरायवल एज ऑफ टुडे इज अवेलेबल ओनली फॉर 3 countries, जपान, साऊथ कोरिया आनी खंयची तरी. रशियेक ना. बट वी हॅव टेकन दीस टॉपिक्स विथ द सेंटर. माविन बाब जावं मुख्यमंत्री जावं सिव्हिल एविएशनाचे इश्यूज जावं विजाचे वी हॅव बीन कंटिन्युअसली टॉकिंग टू द सेंटर ट्रायंग टू फायंड वेज अँड मिन्स टू एन्श्युअर दॅट दीस चॅलेंजीस आर मेट. आतां आमी इव्हेंटाक वतात तूं म्हणटा. जंकेट म्हणपी आमीच आशिल्ले स्पिकर सर. सो हांव जंकेट करपाक काय दिवचो ना. पूण जेन्ना इव्हेंटाक गेलो लास्ट 2 वर्सान म्हाका दिसता आय मस्ट हॅव ट्रॅवल जस्ट थ्रायस. But I ensured that my OSD goes only for one thing, that whatever set parameters we do, those parameters are ensured that we do it. आम्ही वता आणि मास्टर कार्डाकडे मिटींग घेतात. आम्ही VFSक ऑन बोर्ड घेऊन वी हॅव एंटर्ड विथ मिटिंग्स अँड MOUs विच हॅव ट्रान्सलेटेड इन द लास्ट 2 years. आणि ह्यो समज हाजेर प्रश्न एवरी टायम येवंक लागलो स्पिकर सर जाल्यार ट्रेड शो इव्हेंट आय वूड इन्वायट समबडी अँड ताणें म्हणलें अशें प्री ऑडिट कितें. येस, we'll have to add more parameters to what we have done till now to ensure more transparency is there and the event where it is participated by the stakeholders also finds content. Yes, accepted. आनी कितें करपाचें करया. पूण हाजेर अशें जायना आज लदाख जावं कर्नाटका जावं MP जावं UP जावं जे केन्ना खंय वचत नाशिल्ले स्टार्टेड पार्टिसिपेटींग इन बिगर ट्रेड शोज. आमी थंय म्हणटा कोणें तुका समज सांगला तो सारको ना म्हणून कोणें तो स्टॉल जाल्यार मातसो येवन पळोवचो. Last time, Incredible Indiaच्या कुशीक आमचो स्टॉल आशिल्लो and we were proud to see that the stall which we stood in was much better than the rest of the stalls around us. When we are talking about Incredible India and proud of our country because and tourism as a destination, we have to promote it. Domestically, yes, देखो अपना देश म्हणा. How do people know? कोणे तरी म्हणलें की थंय गेल्लो आपूण ताणें म्हणलें फॅमिली येवचें ना म्हणून कित्याक आवय बापूय आपली जाणटी तुमी क्यों जाता गोवा का म्हणून. हें परसेप्शन चेंज करपाची गरज आसा. आमची इंडस्ट्रीची ट्रेड जेन्ना 80% ऑक्युपन्सी आसा पार्टिसिपेट जावंक सोदना आनी जेन्ना वॉल्यूम देंवता तेन्ना एवरीबडी कम्स आउट. And all these things what I'm discussing in terms of participating, Speaker Sir, is only in the empowered committee meetings which happens of marketing PR, where stakeholders of the industry are there with us, representing TTAG or other parts, 4 members from their side, 4 members from our side. And after the decisions are taken and the year calendar is being done internationally and domestically. Same thing applies, Speaker Sir, for festivities. Local festivities, I'm in tune with them. आमकां एप्रिलान समज सगळो कॅलेंडर फायनलायज जावन भायर सरलो वर्साचें प्लॅनिंग बरें जाता सोशल मिडिया सारकी जाता सगळें जाता. लॉट ऑफ थिंग इश्यूज आर देर इंटरनल इश्यूज अँड वी नीड टू सॉर्ट इट आउट. मातसो टायम जाय बट इंटेंट इज व्हेरी क्लियर. कित्याक ना इलेक्शनाक आमी पयशे मोडूना. GTDCन मोडल्या दाखयता आन्सरान. GTDCन जे पयशे मोडल्या आर मनी वेर इलेक्शन कमिशन हॅज गिवन GTD their business and it is going from election commission to GTC. Goa government is not spending. Showing that you have spent. You please follow suit to check showing that you have spent. तुका जाय जाल्यार tomorrow. Speaker sir, एकूच I will ask my people, Speaker sir. तो कंप्लीट करतो. सुरुवात केल्या सोपयतलो तूं मातसो सोपयता. स्पिकर सर ताका जाय जाल्यार फाल्यां इलेक्शन कमिशनान आमकां GTDC कितें ऑर्डर दिल्या बाकीचे ते डिटेल्स ताका हांव दिता. वी आर व्हेरी क्लियर वी हॅव नॉट स्पेंड फॉर इलेक्शन्स नायदर. आमची थंय SPVन वेर वी आर डुईंग इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क्स फॉर वॉट यू हॅव आस्क्ड फॉर तातूंत एक डिविजन आसा ट्रान्सपोर्टाचें. And this is recognized donkeys years back, which are empaneled गाडयो ज्यो आसा गोंयकारांच्यो are being taken by that particular part. Election Commission कित्याक बाकीचे सुद्दां कोण येतात they take services of them and pay them directly. That is income of GTDC and services provided by GTDC. गोंय सरकारान इलेक्शन कमिशनाक on behalf of them पयशे मोडिल्ले ना. Speaker sir, मंत्रीन जे पर्पल फेस्ट you spend money on पर्पल फेस्ट. स्पीकर सर पर्पल फेस्टाक आमी पयशे मोडूना. पर्पल फेस्टाक सोशल वेलफेअर आनी टुरिझम तुगे रिप्लाय हा हांव दित तुका. यू हॅव एक मिनिट एक टुरिझम डिपार्टमेंट कंप्लीट करपा द्या. जालें तुमचें कंप्लीट जालें. ना एक मिनिट कंप्लीट जालें तुमचें. ना क्लियर कट मोशन कंप्लीट करा. स्पीकर सर लोकल फेस्टिवल्स प्रमोट करता आसतना ताणें पर्पल फेस्ट काडलें थोडक्यात सोपयता. पयले वर्स करपाचे पर्पल फेस्टाक तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट जाय तो आमी दिलो. Second year they have managed on their own. We have not spent a pie as far as Purple Fest is concerned, other than helping them promote what it is. Speaker sir, you have spent information and first year of Purple Fest. No, you have spent first year only on supporting infrastructure. And after that, एकूच मंत्र्यान जेन्ना सुरवात केली एकूच मिनिट तुझे सोंपलें आतां तें ताणें म्हणलें की गोवा डज नॉट नीड इंट्रोडक्शन.
हें ताजें पयलें स्टार्टींग सेंटेन्स ताजेंच उतर आं आतां हे भाशणाचें. गोंयाक इंट्रोडक्शन गरज ना. हांव एक सादो पॉयंटेड क्वेश्चन ताका विचारता. गेल्या 3 वर्सांनी तुवें हे ट्रेड शो रोड शो फेस्तां बिस्तां करूंक कितले पयशे मोडले? कित्याक म्हजे कडेन फिगर आहा. सांगात. स्पीकर सर, हांव तुका परत तेच सांगता. टुरिजम डिपार्टमेंट इज अ इकॉनॉमी. इट इज नॉट समथींग की हांव पसऱ्यार बसलां आनी ही गोश्ट इतल्या भितरली आनी म्हाका इतले पयशे आयले. जेन्ना म्हजें GST कलेक्शन जेन्ना वाडटा तेन्ना कळटा की गोंयच्या इंडस्ट्रींतल्यान आमकां सगळें टुरिजम GST वाडना. इट इज आउट द फुटफॉल्स ऑफ द टुरिस्ट दॅट हॅव बीन कमिंग इन. जेन्ना आमी इव्हेंटाक पार्टिसिपेट जाता तेन्ना पयर म्हणलें अशें तूं थंय गेलो लंडन कितले आले लंडनच्यान. लंडन जेन्ना आमचो स्टॉल येता स्पीकर सर पूर्ण वर्ल्ड आसता थंय कम्स ऑन युअर स्टॉल. पयशे कितले मोडले रे? एक स्पीकर सर कंप्लीट करपाक दियात. फिगर 100 कोटीचेर जाता. 99.63 एक crores. मान्य आमदार तुम्ही मंत्र्याक कंप्लीट करपाक दियात. म्हाका कंप्लीट करपाक दी. मागीर विचार तुजे ओडेसोर उलयलो आनी मातशें राम उदो बी कितले विचारला रे. ओडेसोर म्हळ्या बरें. सोप्यात जालें रिप्लाय जाली स्पीकर सर. यू हॅज लेफ्ट. 5 मिनटान सगळे इन ब्रीफ. आम्ही BSc खेळिल्ले सातांक टुरिजम मेन तांकां कोस्टल MLAs हॅड गुड पॉयंट. मेन असते तुम्ही मानान तुम्ही. बिकॉज लोकल फेस्टिवल 12 म्हयन्यांक 12 वेगळे फेस्टिवल्स आमचो करपाचो ह्या वर्सा प्रयत्न आसा टू एन्श्युअर दॅट एवरी मंथ हुएवर टुरिस्ट कम्स गेट समथींग टू सी. स्पीकर सर MOUs आमी जवळ हे आमी भोवले केले पळय 9 MOUs टोटली आमी सायन मारिल्ले आसा विच आर नॉन कमर्शियल. नो कमर्शियल अटॅचमेंट. स्पीकर सर वयल्यान मेक माय ट्रिपा बरोबर तांच्या कडल्यान आमी 2.5 कोटीचे तांच्या प्लॅटफॉर्मार एडवर्टायज करपाक फुकट करून घेतिल्लें आसा. वी आर नॉट पेईंग देम. बट आमी जे तांकां प्लॅटफॉर्म आतां हिंडरलँड टुरिजम होम स्टे कितें प्रमोट करपाक लायतले तांकां आमी 2.5 कोटी पर्यंत तांकां आमी 1 रुपया दिनान फुडें कांय करचें ना तांचे कडेन. पूण दे आर गिवींग अस दीस सपोर्ट. Airbnbचेर प्रश्न आयलो आनी म्हाका दिसता दोतोर कालुशान स्कॅम म्हणला. आय वॉज रियली सरप्रायज्ड. स्पीकर सर Airbnb नॉन कमर्शियल जेन्ना केल्या आनी होमस्टे केला होमस्टेची तुजे जे गॅझेट बाकीचे सगळे ताणें म्हाका जे पेपर दिले वी आर व्हेरी क्लियर. स्पीकर सर होमस्टे आमी कोस्टल बेल्टार प्रमोट करना. होमस्टे आमी रुरल टुरिजम प्रमोट करपाक करता जे सत्तरी धारबांदोरा सांगे बिचोली पोंडा केपें आनी काणकोण 1 2 3 4 5 6 7 हे 7 तालुक्यांनूच करता. तुमची तालुका अशे जे इकॉनॉमिकली बॅकवर्ड एरियाज आसा ज्या एरियेन महिला थंय रावता होमस्टे प्रमोट करता तिका 2 पयशे मेळचे. कित्याक शेवटी होमस्टे प्रमोट करता महिला तिका पयशे मेळचे. जो मनीस थंय रावता ताका थंय सायडीक लोकल कम्युनिटीज हँडीक्राफ्ट बाकीच्या हाका तांकां सेल करून तांकां कितें पयशे मेळटा हे विचार करून गांवांनी केल्ली होमस्टेक आमी इन्सेंटिवायज केल्या. आनी ते इन्सेंटिवायज करतकच स्पीकर सर जेन्ना मनीस थंय वचून रुमान रावता कोणाच्या तो रूम तरी स्टँडर्ड आसपा जाय की बाबा अशी गादी असो चादर अशी उशे एक मिनीट असो टॉयलेट हे टॉवेल्स हे दवरचे पडटा. हें करपाक Airbnb नॉन कमर्शियली आमकां करता. कॅपेसिटी बिल्डींग सॉफ्ट स्कील ट्रेनिंग Airbnb करता. आनी ताज्या खातीर स्पीकर सर वेन वी आर प्रोमोटींग होमस्टेज वेन दोतोर सेड इट इज अ स्कॅम आय एम सरप्रायज ऑन वॉट बेज ही सेड इज अ स्कॅम. एंड इफ इट इज अ स्कॅम लेट हिम शो इट एंड प्लेस ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. कित्याक आमी दोनूच तरेचे केल्ले आसा. होमस्टे आनी दुसरो ऑप्शन आसा ब्रेड एंड ब्रेकफास्ट. अगेन इन दीस एरिया आतां जो प्रोमोटर थंय रावता आनी ताका विकपाक कळना आनी कांयच करपाक कळना. तुजो काणकोणचो स्पीकर सर तो होमस्टे करूंक सोदता ताका कळटलें गिरायक कशें येतलें तें. ताका खंय तरी प्लॅटफॉर्मार घालचो पडलो न्ही आमी Airbnb ताका शिकयता सगळें करता आनी ते ऑनलायन प्लॅटफॉर्मार ताजी दाखयता की काणकोणा तुमचे कोटीगांव जी बेस्ट विलेज मेळ्ळी थंय तुमकां होमस्टे आसा. त्या वाठाराच्या त्या मनशाक स्वता कितें जोडपाक मेळटा कम्युनिटीक जोडपाक मेळटा ह्या विचारान केल्लें आनी दे कॉल इट अ स्कॅम. Speaker sir, homestay policy, caravan policy has been done with a very clear thought of getting new thoughts. And taja khatir, let us keep a proper, positive, constructive thought to get these things. उत्तराखंडाकडे आमी समज केलें जाल्यार उत्तर काशी दक्षिण काशी कनेक्ट केली. द अरेबियन सी टू द माउंटन्स. कनेक्टिविटी इंडिगो कडेन केल्ली. काही कारणां खातीर इंडिगो हॅड टू डिसकंटिन्यू बिकॉज ऑफ their own internal issues. We are expecting them to start commence them very fast. मोपा आणि वास्को आयिल्ल्यान आमकां खुबसो बेनिफीट जाल्लो आसा. एंड ऑन दीस फ्लोर ऑफ द हाउस अगेन वी आर सेइंग दाबोली will be there and Mopa will be there. 4.1 million is today also coming from Daboli. 4.1 million is also coming from Mopa. 8.2 million येता. आतां एक चॅलेंज आसा जो फ्लायट हांगाच्यान थंय वता नवे येना. येस टेकन बट कलेक्टिवली अलॉंग विथ माविन एंड
along with CM, we'll have to sort this particular issue out. Aggregators, because sir, टॅक्सीचे उलयता आसतना आमी वो गोवा मायल नाका, वो नाका, तो नाका. आमी IT तर्फे ऑप्शनूय दवरलें, Goa Miles is giving a reduced rate. It is a thought of a tourist to decide. Fair enough. We have given you Goa taxi. Government has invested, said you तूं वापर. आतां कोण तरी म्हणटा हॉटेलाच्या भायर, हॉटेल आनी तो भायर आसा ताका गोवा टॅक्सीचेर येवनी तांचे भितर चलोवनी, जो इन्कम येता त्याच गोवा टॅक्सीचो आसतलो, त्याच टॅक्सी गोंयकार भावाचो आसतलो जो काम करूंक सोदता. जो काम करूंक सोदना ताच्या उलोवंक सोदना. म्हाका एकट्यान आनी सांगलें आमी जेन्ना केल्लें आपूण 4 वरां काम करतलो मागीर काम करचो ना, आमळे ॲप बंद कर. आनी कितें सांगू ताका? सो हे मायंड सेटान आमी ट्युरिजम वाडयतले म्हणटा वाडूंक शकना. आमकां खंय ना जाल्यार खंय 2 जाण टॅक्सी भावां खातीर धातले हातून और एकट्या खातीर सगळे टॅक्सी भावांचे नांव वाट लागता. ते कश्टकरी समाजाचे लोक काम करतात ते, पूण खरें काम करतात ते आज गोवा मायल्साचो मनीस जोडटा बरें. तें आसतलें माविना कडेन दाखोवपाक. मे बी ड्युरींग ट्रान्सपोर्ट डिमांड्स ही वील टॉक. आय एम नॉट टॉकिंग ऑन दीस अबाउट द ट्रान्सपोर्ट पार्ट ऑफ इट. एग्रिगेटर तुम्ही स्वतः एग्रिगेटर करात, कितेंय करा, पण एग्रिगेटर यात. दिस इज द वे वर्ल्ड इज मुव्हिंग. टेक्नॉलॉजी कॅनॉट बी अवॉइडेड. अँड हियर ऑल्सो स्पीकर सर, आय एम ऑन द सेम पार्ट. स्पीकर सर, मेक माय ट्रीप, टेम्पल कनेक्ट, नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा, अगोडा, फ्लाय 91 जो आमचो गोंयचोच प्रोमोटर मनोज चाको आसा ताणें जी फ्लायट चालू केल्या, मास्टर कार्ड, आयर्नमॅन हांचे कडेन आमी MOUs केले. होमस्टे बाबतींत आमी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा, कॅरेबॅन बाबतींत सांगिल्लें आसा. आनी आय एम हॅपी टू अनावन्स that the शेक पॉलिसी which was there last year, रिन्युअल प्रोसेस ऑलरेडी चालू जालो. ऑनलायन वचून जी लास्ट इयरची NOC आसा तांणी वचून एप्लाय केलें जाल्यार तांकां परमिशन आसतलें. जे तुम्ही म्युनिसिपॅलिटी आणि बाकीचे केला, अलॉंग विथ आवर कलिग्स वी विल हॅव अ कलेक्टिव्ह थॉट अलॉंग विथ चीफ मिनिस्टर अँड एन्श्युअर that before 30th September we will try and complete. Michael म्हणटालो 1st October तरी आमकां करपाक दी. हांव म्हणलें आय एम डन. So before 30th September we will collectively work to ensure that the shacks are operational as on 1st October before the season starts. Because sir, जे कमिटमेंट वो सरकार आज दिता ताजेर आमी कामूय करतले. स्पीकर सर, फंड्स आनी बाकीचे डेस्टिनेशन मोड, बाकीचे आमकां जे पयशे आयल्या, पर्वरीचो सेक्टर जेन्ना आमी म्हणटा वी ट्रान्जिटेड टू स्वदेश दर्शन 2.0, एक रुरल सर्कीट जो जरी पर्वरी म्हणटा, इट्स नॉट पर्वरी इन्क्लुडींग पंपुर्बा, इन्क्लुडींग मयेन गोईंग अप टू अरवणे आणि योटेन कोलवा बीच डेस्टिनेशन वेर वी हॅव टेकन टू एन्श्युअर फिशींग विलेज कम्युनिटीक सांबाळ हें करता आनी जे थॉट दिल्ले ते करपाक आमी हें प्रोविजन केल्लें आसा. डेस्टिनेशन इन चॅलेंज मोड म्हणून कॉम्पिटिशन आशिल्लें. 10 मिनटां सभागृहाचे कामकाज 10 मिनटांनी वाडयता. डेस्टिनेशन इन चॅलेंज मोड आशिल्लें तें डेस्टिनेशन इन चॅलेंज मोड मयें सिलेक्ट जालां. 10 कोटीचें प्रोविजन मेळिल्लें आसा मयेच्या आमदाराक कळपाक. स्पीकर सर, प्रशांत स्किमीच्या अंडर ओल्ड गोवा एक्सपोजिशना खातीर 16.67 crores सँक्शन करून घेतिल्ले आसा. सँक्शन लेटर इज अवेटेड, बट वी आर कॉन्टेम्पलेटिंग की लेटर येवच्या पयलीं आमचे प्रायम मिनिस्टरान ऑलरेडी बिफोर इलेक्शन इनॉग्रेट केल्ले. मे बी वील ट्राय एंड आफ्टर टॉकिंग टू CM स्टार्ट द वर्क वीच कॅन सपोर्ट द एक्सपोजिशन, जे राजेश वाळटे साहेबान सांगिल्लें. युनिटी मॉल जवळ जवळ जो आसा इज टॉकिंग अबाउट डिफरंट स्टेट्स कमिंग टू वन एरिया. युनिटी मॉल सगळ्या कंट्रीनी जंय खंय सँक्शन मेळ्ळ्या थंय ODOP म्हणजे फाल्यां आमकां फेणी दाखोवपाक जाय, काजू दाखोवपाक जाय, ते दाखयता आसतना टॅक्नॉलॉजी दाखयता आसतना सगळ्यांचे हँडीक्राफ्ट बाकीचे आयटम दाखोवपाकूय ट्युरिस्टाक एक्सप्लोर करपाक सुविधा मेळटली. स्पीकर सर, आनी खूब इश्यूज आसा विच आर देर इज अ पार्ट ऑफ द कट मोशन एंड अदर थिंग्स. इफ समबडी हॅज अ समथिंग विच इज व्हेरी क्लियर कॅन बी आस्क्ड. वेडिंग पॉलिसी, एग्रो इको टुरिझम पॉलिसी, हेरिटेज पॉलिसी, एडव्हेंचर पॉलिसी, सानबनाचे उलयले ना, सानबन सन म्हणजे बंद करूया काय सन बन म्हणजे इन सिरियस थॉट. स्पीकर सर, एवरी इयर वी टॉक अबाउट सनबर्न. प्रिन्सिपली आय एम ऑल्सो वोंट से की हांव प्रिन्सिपली हांव वचत ना सनबर्नाक, केन्ना वचूं ना. Sunburn has been happening every year with a collective government decision, whoever the government has been, if we are not hypocrites. ह्या वर्सा सनबर्नान खंय तरी सावथाक मागला, कितें मागला, तांणी एक पेपर काडून तांणी एप्लिकेशन केला आनी ताजेर तांणी घालें क्यूटॉल आमकां परमिशन दिवचें म्हणून. आमी तांकां सरळ एक्सप्लेनेशन मागलां, तुमचे पेपर रिलेटेड दियात, कांय डॉक्युमेंट्स ना, दीस कॅनॉट बी एक्सेप्टेड म्हणून तांकां रिप्लाय परत करून दिली. आतां आफ्टर दॅट इट इज नॉट आवर रोल अनलेस दे सबमीट. सो वेदर इट इज साउथ or north or sunburn can happen or no, I can talk or the government can talk when he at least applies with proper documentation.
ताणे फार मारला आणि आमचे लोक फ्री ॲडव्हर्टायझिंग सनबर्नाचे करता की ताका फ्री ॲडव्हर्टायझिंग मेळटा पण ना तू आमी करपाची गरज ना. एफआयआर रजिस्टर कर मरे तेजे फार्माल जाल्या स्पीकर सर बीस फार्माल जाल्या विदाउट युअर परमिशन एफआयआर रजिस्टर कर तेजे वी हॅव ऑलरेडी पुट अ सर हे सनबर्न स्पीकर सर लेट द मिनिस्टर से फार्माल म्हणलो तो अरे उलयल तू नाक माशीन सांदी सर सोपेला मरे इन्फ्रास्ट्रक्चरान जे जीटीडीसी करता एज एसपीबी तातून ह्या वर्साक येता आसतना आमी छत्रपती शिवाजी महाराजाचो फोर्ट जो एक्झिस्टींग आसा जे बाब सुदीन ढवळीकारान तेन्ना घेतिल्लो ताणें मागीर PWD म्हणून हँड ओवर केल्लो तो आमी जो आमचो डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझमाचो जागो आसा ताकाच आमी एनहान्स करून जे आमी ताका जे खरेंच जाय आशिल्लें तशें करपाचो आमचो प्रयत्न आसा वेर इन डिजिटल म्युझियम जावं सपोर्टींग हातून लॉर्ड परशुराम जे आमचे बाप हाणें मागला लँड अवेलेबिलिटीक रावल्या बो एंड एरो बींग आयकॉनिक स्ट्रक्चर आयलो इट विल बी वन ऑफ अ कायंड इन द होल वर्ल्ड म्हणटा असो तसो येतलो स्पीकर सर डिफरंटली एबल्ड बीच एक्सेस मागल्या तातून आमी ऑलरेडी कांदोळे पालोलें आमी पायलट बेजाचेर पयलीं घेतले देन वी वील कम टू कोलवा इन अदर एरियाज हिंडलँड ट्युरिझमाक कनेक्टिविटी खातीर स्पीकर सर टॅक्सी एग्रिगेटर्सूय आसा गाडयो आसा स्कुटरी आसा रेंट कारूय आसा रेंट बायक्यो आसा स्पीकर सर मंत्री व्हेरी स्पेसिफिक स्पीकर सर मंत्री बाब तुवें दिल मरे आन्सरान काबार जातले नाल्यार बोर्ड जातलो स्पीकर सर ताजो रिक्वेस्ट धरून आशिल्लो आन्सर दिता रे तो किओस जे ताका जाय ते 1 ते 1.5 म्हयन्या भितर किओस्क आमी सीसीबी Because sir, I will be very specific. Mantri Bab, we are just waiting for the public to come. Speaker sir, Mantri answer dina ek na anek और extend कर ना जाल्या. सर सनबर्न जो आसा सनबर्न हांव कितें आनी आर्ग्युमेंट करतलो म्हज्या कडेन काय पेपर ना तू मोठे फार्मात आहे मग रजिस्टर कर एफआयआर तू मोठे फार्मात आहे मग बीस तिंगच्यान टिकेटिंग ते न्हू ते टिकेटिंग ते तुक नासतना युजिंग युअर डिपार्टमेंट फार्मात जाल्यार एफआयआर रजिस्टर कर तेंचे यू पुश टू रजिस्टर एन एफआयआर स्पीकर सर दुसरो जे स्पीकर सर हे आम्ही सांगपाक सोदता हे सनबर्न मोठाय ते पीपल हॅव ऑब्जेक्टेड स्पीकर सर अगेन मिसलीडिंग द हाऊस आय एम नॉट मिसलीडिंग सनबर्न स्पीकर सर ताणे एप्लिकेशन केला हांवें सांगलें काय येवना वी हॅव आस्क फॉर एक्सप्लेनेशन फ्रॉम देम ऑन वॉट बेसिस यू आर सेलिंग टिकेट जे आमी इंटरनेटार पळयलां आनी हाव ऑन वॉट बेसिस यू आर नॉट सप्लाय डॉक्युमेंट परमिशन कशें दिवंक शकता हे एक्सप्लेनेशन जेन्ना मागलां आणि कितें करूं you register FIR how can anyone use your name how can they sell tickets without your speaker sir आज सनबर्नाचे जे एक इन्स्पेक्शन जाला स्पीकर सर this is not in interest स्पीकर सर जो मंत्री सांगता आन्सर दिना तो मोठ फार्मात मु फार ते सनबर्न मध्ये मोठो हे कोमिना जायना तो काय जायना ते बिस्ती हे स्पीकर सर हे पड जाता स्पीकर सर कोमुदात म्हणजे कितें कोमुदात स्पीकर सर हाय तू कोमिनान म्हणला अरे सांग म्हळ्यार कितें जो तो सांगता हे हेंचेर एफआयआर रजिस्टर कर विदाउट युअर परमिशन विदाउट एनीथिंग व्हाय नॉट रजिस्टरिंग एफआयआर रजिस्टर एन एफआयआर स्पीकर सर रजिस्टर एन एफआयआर परमिशन नसतो कितको करू जाता इव्हेंट how can you do an event without how are they selling that speaker sir how are they selling tickets online this is a fraud speaker sir ticket how are they selling tickets online how are they selling register कर मारे fraud speaker sir जे मंत्री डायवर्ट को ना परमिशन ना जाल्यार register कर FIR say that he will register FIR झालं तुमचे Honorable Speaker, I want to just make this point. একটা single 31st July आम सांगला Carlos Ferreira पर यार हे सनबर्नाचे पण उत्तर दी मंत्रीन दिला आन्सर अजून स्पीकर सर अगेन हांवें ताका सांगलें ताका आतां इंग्लिशीन सांगू कोंकणी कळना जाल्यार इंग्लिशीन सांगता वी हॅव एक्नॉलेज द रिसिप्ट ऑफ द लेटर which has been inwarded in our Department of Tourism which talks about an application coming from some particular agency or the person. If you want, I will share it tomorrow on the floor of the House, which says asking for permission in Qtol for sunburn without any valid documents. Without any valid documents. So ask without getting permission, how did they sell the tickets? Yes, sir. Without getting permission, how did they sell the tickets? Speaker sir, permission how are they selling the tickets? कमिशन नसतो तिकीट सेल कोते ते सांग मरे स्पीकर सर डिमांड घेवपाचे स्पीकर सर डिमांड घेवपाचे विदाउट परमिशन नसतना हाउ आर दे सेलिंग द टिकेट्स
स्पीकर सर स्पीकर सर आन्सर दी मरे आमकां तूं आन्सर दी दिनात आयिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 20, 78 आन्सर दिल नाही आन्सर दिल नाही FIR रजिस्टर कोड FIR रजिस्टर कोड ना म्हणजे स्पीकर सर रजिस्टर FIR रजिस्टर कोड मंत्र्याचे म्हणणे मान्य झाले स्पीकर सर FIR रजिस्टर कोड तुम्हाला उलोवपाक स्पीकर सर FIR रजिस्टर कोड अरे तू स्पीकर सर तुका काणकोण वचपाक जाय म्हाका खबर आहा स्पीकर सर लेट मी स्पीक इट इज इन माय कॉन्सर्न Honorable Speaker, just 1 minute. मान्य One आसा last. जाणे म्हणजे स्पीकर मान्य आसा जाणे हय म्हणजे मंत्र्याचे म्हणणे लेट मी स्पीक मंजूर जाल्यो Honorable Speaker, आता सभागृह अरे डिव्हिजन सभागृह 23 जुलै 2024 सकाळी 11:30 स्थगित होता. We'll go together. We will go. हे कितें? स्पीकर सर